ह्या फसवणूक प्रकरणात अटक केले उपरांत माणिकराव राणे हाका दिवचलच्या न्यायालया सामकार हजर केलो तेन्ना ताका 5 दिसांच्या पुलीस कस्टडीचो रिमांड दिल्ल्याचें कळटा। वेगवेगळ्या सरकारी खात्यात नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन माणिकराव राणे हाणें आपल्या सयत भावंगे गांवची पुजा एंडे, अभिषेक धुरी, सत्यवान गांवकर आनी दिनेश गांवकर हांकां मेळून तब्बल 21.5 लाख रुपयांचो चुनो लायला अशी कागाळ म्हावंगे गांवचे रावपी शीतल सावळ हे बायलेन दिवचल पुलिशेंत केल्या। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत। हॉटेल धनी विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लमाणी आणि दयाशंकर साहू या दोग आरोप्यांक जल्मपेटीची ख्यास्त सुनायल्या। म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयान हो निवाडो दिलो। उमेश लमानी आणि दयाशंकर साहून 7 ऑगस्ट 2018 वर्सा विश्वजीत सिंगाचो खून केल्लो। खून जावच्या आदी विश्वजितान ह्या दोगांचेर चोरयेची केस घातिल्ली। खुनाचे घडणुकी पयलीं विश्वजीत सिंग आनी ह्या दोगांय मदीं कसल्या तरी विशयावेल्यान कोफुसांव सुरू आशिल्ले। विश्वजितान दाखल केल्ले चोरयेचे कागाळी वेल्यानूच पुलिशेन ह्या दोगांकूय अटक केली। सीसीटीव्ही फुटेजी वेल्यान हे दोगूय जाण आरोपी आशिल्ल्याचे सिद्ध जाले। सुमार 6 वर्सां ही केस चल्ली। न्यायाधीश शर्मिला पाटीलान ह्या दोगांकूय जल्मठेपेची ख्यास्त सुनायतना दरेकी 50,000 दंड भरपाक सांगलो। आयज केसीचे हियरिंग असले आनी ताका कन्विक्शन पडला। हे इन्सिडंट हॅड ऑकर्ड इन 2018। छोटा पाजी म्हणटा पळय ताका 2 जाणांनी मर्डर केल्लो। सो तेंचेर अगेन्स्ट केस घातलोले। इन्वेस्टिगेशन इन दॅट केस वॉज लेड बाय अ डायनेमिक जिवा दळवी and his investigation team which consisted of Sitaram Malik, Mahesh Naik etc. ते सगळे जाल्या उपरांत तेंच्यांनी चार्जशीट फायल केल्ले कोर्टान। चार्जशीट वॉज अंडर सेक्शन 302 फॉर मर्डर, रेड विथ 34 बिकॉज 2 एक्यूज्ड वर देयर। आनी मागीर आमी आनी एक सेक्शन एड केल्लोले अंडर आर्म्स एक्ट, कारण तेंच्यांनी एक सुरी आनी एक तलवार यूज केल्ले एसॉल्टान। सो ते मागीर केस चलयले आमी। प्रॉसिक्युशन आमचे सायडीनसून श्रीमती अनुराधा तलावलीकर, श्रीमती जेनिफर सांतामारिया आनी हांव रॉय डिसूजा आमी तिगांनी हे प्रॉसिक्युशन चलयले आनी 42 विटनसीस एग्जामीन केले। 42 विटनसीसा मदें आय विटनसीस आहले 2 जाण, मागीर सर्कमस्टेंशियल एविडन्सूय आहले, तितून पंचनामा खूब आसले, विटनसीस आहले तांकां, आनी ऑल्सो दे वर डिजिटल एविडन्स इन द फॉर्म ऑफ CCTV फुटेज विच वॉज यूज। फायनली हे सगळे केस चलयले आमी। अरावंड 6 years चलली केस ती, आनी फायनली आमचे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज वन म्हापसा श्रीमती शर्मिला पाटील हांणी तांकां गिल्टी म्हणून हेल्ड केले आनी तांकां सजा दिली। नाव द पनिशमेंट दॅट दे हॅव बीन गिवन इज टू अंडरगो लायफ इम्प्रिजनमेंट and in default to pay a fine of 50,000, life imprisonment and to pay a fine of 50,000, and in case they don't pay the fine of 50,000, and in default another 1 month imprisonment. So also they have been charged, they have been convicted under the Arms Act to undergo 3 years imprisonment and to pay a fine of 25,000 rupees. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। रुमडामार दवल्ले पंचायतीचो पंचवांगडी विनायक वळवयकाराचेर कांय तरणाट्यांनी जीव घेणो हल्लो केलो। नाका दोणाक मार बसून वळवयकार सध्या जखमी आसा, ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात। ह्या सगळ्या प्रकरणाचो तपास मडगांव पुलीस करतात। शुक्रारा राती रुमणावळ दवल्लीचो पंचवांगडी विनायक वळवयकाराच्या मालकीच्या फास्ट फूड स्टॉलाचेर कांय तरणाट्यांनी अचानक हल्लो केलो। वळवयकाराक म्हायती मेळटाच तो आपल्या स्टॉलाचेर आयलो आनी ह्या सगळ्या तरणाट्यांनी ताचेर जीव घेणो हल्लो करपाचो यत्न केलो। ह्या हल्ल्यात ताका बरोच मार लागलो। हल्ल्या उपरांत तरणाट्यांनी घडणूक थळावेल्यान पळ काडलो। जखमी वळवयकाराचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात। ह्या सगळ्या प्रकरणाची मडगांव पुलिशेंत कागाळ नोंद केले उपरांत तांणी रितसर तपासाक सुरवात केल्या। म्हाजे फास्ट फुडाचेर म्हाका मनशान म्हाजे फोन केलो आनी म्हाका विचारपाक लागले कितें जालें। म्हाका म्हणपाक लागलें फोन केलो भायर म्हणपालो कोई म्हणपालो इधर आकर म्हणपालो तोड फोड कर रहे। हांवें म्हणलें कोण ते, कोई टायट होकर म्हणपालो तोड फोड कर रहे म्हणपालो। हांव येयलो बोड्डो आशिल्लो, हांव फास्ट येयलो, तांकां विचारलें कितें जालें काय विचारलें। विचारलें म्हणा बरें तूं कोण रे म्हणपालो, म्हाका कोण रे म्हणपालो, तूं व्हडलो सरपंच गोंयचो काय म्हणपालो, तूं व्हडलो काय म्हणपालो, आनी येवन झगडपाक लागले।
येवन मारता झगडटा म्हणटकच म्हाजेर तकलेर कितें तरी शेवटून म्हाका खबर ना कितें तरी मारलें करता करता म्हणल्यार एक 2 जाणां येयले 2 जाणां म्हणल्यार 8-10 जाणां येयले आंगार तकलेर बाटली मारली नाकार मूड घातली दोळ्यार मूड मारली कांयच कळना जालें हांवेनूय हात उखल्लो पण कशाचा एकटो मनीस 10 जाणां कडेन झगडपाक ना न्ही तांकां तेंचे कडेन कापसतात ना एकटो वन बाय वन यो म्हणटा कापसतात ना येता 10 जाणां येता कारण कांयच ना झगडी जावपाची कांयच ना कांयच पर्सनल ना हांवें केन्ना तांकां एक गाळी मारून नको केन्ना गाळी हय थोडा वयले आसा थोडे वळखता सगळे मिक्स आशिल्ले हांव वळखना कोण आशिल्ले ते हांव सारको आयडेंटिफाय करपाक शकता पण मिक्स आशिल्ले भुरग्यांनी पळयलां आमच्या कोण आसा ते खबर आसा नांवां बीन थोड्यांची खबर आसा पण भुरगे सगळे मिक्स आशिल्ले आतां म्हाका खबर ना हो आतां राग खंयचो काडला तो फाटलो एटॅक जाल्लो तो हेजो राग काडला काय कितें म्हाका कांयच खबर ना सो सगळे भुरगे मिक्स आशिल्ले करता करता सगळी गँग येयली तेंची म्हाका खबर ना कसली गँग खंयच्यान हाडले गँग कोण केन्ना येता प्लॅन जेन्ना करता पळय तेन्ना जेन्ना प्लॅन करता पळय तेन्नाच गँग येता न्ही तो झगडपी आसता तो 2 जाणां येतलो 3 जाणां येतलो 8-10 जाणां वांगडा मारपाक येता म्हटल्यार हो प्री प्लॅन न्ही कळटा हेजेरूच मीमा पाटील सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. शेनवारा सांकळे सावन बोरी मेरेन काडिल्ल्या बिरसा मुंडाच्या जनजातीय गौरव यात्रेक व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. ह्या यात्रेक हजारांनी तरणाटे वांटेकार जाल्ले. पळयात. गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांचो उत्कृश्ट संपादक पुरस्कार दिवन भोवमान केलो. राष्ट्रीय पत्रकार दिसा निमतान इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस ब्रागांज सभाघरांत जाल्ले कार्यावळींत मंत्री मॉविन कुदिनोचे हस्तुकी हो पुरस्कार स्विकारलो. समता आनी बंधुतेची जिवंत प्रतिके ह्या तांच्या लेखा खातीर तांकां हो पुरस्कार फावो जालो. तशेंच दैनीक गोमंतकाचे ज्येश्ठ पत्रकार सुशांत कुंकळकर आनी यशवंत पाटील हांचो लेगीत पत्रकार दिसा निमतान भोवमान जालो. जाल्यार ज्येश्ठ पत्रकार रवी प्रभुगांवकर हांचो जेणे गौरव पुरस्कार दिवन भोवमान केलो. नाही करपाक सोदता आमचे चड करून जे रेप्युटेड जर्नलिस्ट आहात ते म्हणजे मेजॉरिटी ऑफ देम आर रेप्युटेड जर्नलिस्ट. तुम्ही बरें काम केला म्हूण इट ऑल्सो हेल्प्स टू कीप एव्हरी ऍडमिनिस्ट्रेशन पक्षाचो सरकार आसून दी इट इज युअर जॉब टू रिपोर्ट अँड कीप अस ऑन द टोज. दॅट इज हाव डेमोक्रेसी फंक्शन्स आनी तेका म्हणटा खऱ्यांनी लोकशाही. हांव तरी केन्नाच मनान दवरना कोण म्हाजे विरोध उलयले वा कोण म्हाजे कितें केलें म्हूण. बट समटायम्स वी बिकम विक्टिम्स. म्हाका मुद्दम हांगा सांगपा जाय एक पॉलिटिशियन आसून दी एक मंत्री आसून दी एक MLA आसून दी एक काउन्सिलर आसून दी एक रेप्युटेशन बिल्ड एक बोगस न्यूज येता सडनली जे पसरता आनी तेजे आदारान प्रिंट मिडिया केन्ना बळी पडटा. गोंयांत चडशे जावना असले जायते व्हिडिओ येयला. आय एम पर्सनली द विक्टीम. पूण तरी आसतना प्रिंट मिडिया डीड नॉट पिक अप. इवन द चॅनल्स डीड नॉट पिक अप. पूण आज सोशल मिडियान असली बदनामी करता. 66A कितें ते सेक्शन आसले ते काडटकच म्हणजे सुप्रीम कोर्टान काढले फ्रीडम ऑफ स्पीच आनी फ्रीडम टू प्रोफेस वॉट एव्हर यू वॉन्ट. एक फ्रीडम मेळ्ळे म्हणून भायर रस्त्यार गाडी येताना आमी असो न्हिदले जाल्यार कितें जातलें. पूण हे हिंगा बरयता तांकां कोण असले न्यूज पब्लिश करता तांकां कांय लागू जायना. लोकांचे रेप्युटेशन सारखे बदनाम करता आनी चडशे पळया जे दुसऱ्यांचे उलयता ते तांकां रेप्युटेशनूच आसना. दे हॅव नथींग टू लूज. गोंयभर कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. भाजप सरकार पयशे घेवन नोकरी दितात तेन्ना शिकिल्ल्या तरणाट्यांचें भवितव्य धोक्यांत आसा तेन्ना ह्या प्रकरणाची उच्चस्तरीय समिती वरवीं चवकशी करची अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन केल्या. ज्या तरेन हो गव्हर्मेंट 12 वर्सां कसरत करता लोकांक कसरत करपाक लायता आनी ज्या तरेन तेंचे करप्शन वाडलां. पयलीं आमी म्हणटाले करप्शनाच्या नांवान हे BJP पावरार येयल्या कळ्ळें आनी पावरार येवन इतलें करप्शन केल्या की रोडाच्या पोतान जे आमी खाता त्या वस्तूचेर जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान
ह्या सगळ्या हेचेर हे केलां करप्शन चालू आसा. आनी आयज जेन्ना हो सरकार आमी म्हणटा की हो सरकारान हो सरकार येयला कट्टी घेवन येयल्लो भीक मागत लोकां कडेन तुमकां जॉब दिता म्हणून सांगलेलें कळ्ळें. 50,000 10,000 आनी कितें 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 जॉब फेर घेतले करप्शन सगळें केलें. आनी जेन्ना जॉबा हे जावना तेन्ना ह्या सरकारान कट्टी घेवन लोकां कडेन हात जोडून जॉबाचें आश्वासन दिवन वोट मागले. आनी त्याच्या उपरांत निवडून येयले, वोट मेळ्ळे, सगळें मेळ्ळे. आनी आयज आमी पळयता की हे आमचे बॅगां घेवन कळ्ळें बॅगां घेवन पयलीं कितें आमी पळयताले पर्सी बिर्सींचे नोटीचे बारीक बारीक करप्शन जातालें. आयज बॅगां घेवन आनी ती बी सुटकेस बॅग व्हडली करोडाच्या करोड नोट मागपाक स्टार्ट केलें. कळ्ळें. हाचो विचार कितें. आता एक धक्कादायक बातमी. उत्तर प्रदेशाच्या झाशीत शुक्रारा राती लागिल्ल्या उज्यान नव्यान जल्माक आयिल्ल्या 10 भुरग्यांक लासून मरण आयले. झाशीच्या महाराणी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलांत हो प्रकार घडलो. ल्हान भुरग्यांच्या आयसीयून शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. कोलवा मैदानाच्या सरभोंवतणी घातिल्ले फेन्सिंग फाटल्या पावसा सावन कोसळपाच्या मार्गार आसा. 3 म्हयने जाले मैदानाचें फेन्सिंग मोडलां. हे फेन्सिंग कोसून कोणाक जिवीतहानी जावची न्हय म्हूण हे फेन्सिंगूय काडचें, तशेंच मैदानाची सारकी देखरेख करची म्हूण खेळा प्राधिकरणाक आनी जिल्लोधिकाऱ्याक पत्र बरयल्ल्याचें थळावी सरपंच सुजी फर्नांडीस हांणी सांगलें. Actually, the ground आमच्या अंडर ना तो एसची सो ती आता फॅन्स 5 दिसांनी सारके रस्ट येवन पळो आहा देखून ऑलरेडी लेटर केलोली हांवें एसएचीकूय लेटर केल्या. आय हॅव मेड लेटर ते गाडी आहाय तांकांय लेटर केलोली मूव जाय म्हणून विथीन 3 days. कलेक्टरांकूय हांवें लेटर केलोली टू लूक इन टू दीस मॅटर. आयज पर्यंत तेजें कांय येना. पयर फाटीं एक लेटर येयला आमकां नेली नाव 2.5 months पास जातले म्हणून बिकॉज इट्स अ डिझास्टर पॉयंटची ती मॅश बी पोळ जाल्यार इंजरीज बी जावपाक शकता म्हणून हांवें रोखडी कलेक्टरान लेटर केली. आता रिसंट एक लेटर येयल्या कलेक्टरान डेप्युटी कलेक्टराक केलें टू लूक इन टू द मॅटर मोर बट स्टील देन देर इज नो रिस्पॉन्स ऑन इट. ऑलरेडी लेटर बी आमी सगळी केली तेजी आनी तांकां पासून मूव करपाक सांगलें. आनी ते गाड्या पासून परमिशन हांगा ते इट्स अ मुवेबल कार्ड नॉट टू फिक्स. आतां तेजेर इन्स्पेक्शन फाटीं इन्स्पेक्शन पासून घेवन तांकां मूव कराय म्हणून सगळें हें केलो आमी तांकां सांगून दिलो म्हणून बट दे आर नॉट मुवींग ऑल्सो. आनी मागीर पुलिसां पासून केल्ली लेटर हांवें पुलिसांकूय केल्ली रिगार्डींग दीस पण अजून पासून तशें हाय ते फिक्स आल नाही ती थिंगाचें एसएची पासून केलें. आतां कितें तरी ती मोन बी पोळ जाल्यार कितें जावपाक शकता. हे जोडले हें आहा ती आतां मॅश कितें उंच हायटीचेर आहा. एसएजीन काय दिलं ना तुमकां अजून कांय येयलें ना आमकां लेटर केलो तेजेर. आनी ग्राउंडा मेंटेनन्स बी एसएजी करता तेच कोत्ता. इट्स नॉट अंडर पंचायती अंडर ना पूण काय करना ते कांय येना. एटलिस्ट हितू तरी मातशें चोवपा जाय आसलोलें कित्याक तुमी पसून आतां चोयलां आसतलें की सारकें मोण पडपा आहा म्हळ्यार तेरासो कांय येना. तेचेर एक्शनूय म्हणून ना. कलेक्टरा पासून केलोली हांवें पावसा दिसांनी आतां कितले म्हयने जाले कांय एक्शनूय ना तेचेर. फातर्प्या पंचायत वाठारांतल्या वंटी गांवच्या 114च्या उतार्यान बदल करून कोणे तरी ह्यो जमनी विकपाक काडल्यात. ह्यो जमनी तांच्या नांवार आसात अशें सांगून लेगीत तांकां काळखान दवरून हे जमनीच्या सर्वे नंबरान केल्लो बदल तांकां कसोच मान्य ना. जमनीच्या 114च्या उतार्यान बदल करतना बारधारकांक विश्वासांत घेवपाक जाय आशिल्ले वा आमकां कायदेशीर नोटीसी काडपाक जाय आशिल्ल्यो पूण तशें कितेंच करिनासतना कोणे तरी भायल्या भायर हे जमनीच्या 114च्या उतार्यान आपली नांवां घालून मेकळे जाले. ताका लागून आतां कायदेशीर मार्गान आमी फुडें वतले अशें लोकांचें म्हणणें. आज आमगे वंट्या गांवांतले सगळे सर्वे नंबर तेलय विलेजीस मोरपिला विलेजीस फातर्पा विलेजीस हे सगळे एकठांय करून निवास खापरू फळदेसाय आनी राजेंद्र खापरू फळदेसाय हाणें
हे कंबायन करून तेणी इन्व्हेंटरी केला. इन्व्हेंटरी बोगस अशें हांव म्हणटा. कित्याक तेणी खंयच्याय गव्हर्मेंट हेजे हितूंतल्यान जावं मामलेदार जावं डेप्युटी कलेक्टर कोर्टांतल्यान आमकां नोटीस धाडना आसतना ही इन्व्हेंटरी केली कशी तें तरी आमकां कळपा जाय आसलें. एकूय नोटीस नासतना जाता जावं तलाटी जावं हेमी सगळ्यांक धाडपा जाय आसलें. त्या टायमार आमकां कळटा आसलें की आमची प्रॉपर्टी कितें जालें जाल्यार आमी कोर्टां वयता आसले डायरेक्ट. आमकां कोर्टाकय वचोंक मेळना. म्हणटकीर आमी सगळे लोक गांवां एक जावन हेजी आमी सगळे आतां पेपर वर्क सामकें चालू आसा काडून आमी बी आमच्या एडवोकेटा फुड्यान व्हरोन दिल्ले आसाय पेपर. सर्वे नंबर 1 and 14 इस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन हे तर आमगे पयलीं जाणटेल्यां पोर्तुगीज टायमाचेर सावन हे केल्ले पेपर लँड टॅक्स आमी फारीक करताय आमच्या प्रॉपर्टीचे. सादारण एक 10-15 लोकांच्या प्रॉपर्टीचे सर्वे नंबर त्या इन्व्हेंटरी भितर आसाय आनी प्रत्येक मनीस आपापल्याले कायदेशीर लढो दिवपा लागून आपापल्या लॉयरा फुड्याक वचप तेंगे चालू आसा. सध्या एट प्रेझेंट कितें स्टेटस आसा आतां गांवांत कितें आसा हालचाल? ना प्रत्येक लोक आपापल्याले आतां प्रत्येकाक भंय आसा आपल्याली जमीन ह्या इन्व्हेंटरी प्रमाणे कोण तरी भायलो मनीस हडप करीत काय, कोण तरी दिल्लीवाले बी येवन ही परचेस करीत काय. हे प्रत्येकाक कित्याक प्रत्येकाक आमगेले एक ओवरबायच्यो जमनी ह्यो थोड्योश्यो. कित्याक आमगे जे गांवांतले लोक आहाय गरीब लोक आनी तेंचे कडेन ह्यो पयलीं सान आज ज्या पणज्याल्यो जमन्यो त्यो आपल्याल्यो जमन्यो कोण तरी हिंगा येवन हडप करीत काय म्हणून प्रत्येकाक भंय आसा. म्हाका दिसता म्हाका सुद्दां सादारण आतां 4 दीस जाले म्हाका न्हीद पडना. कित्याक आमगे इतलें हें केलां उत्पन्न केलां तें कोण तरी भायलो मनीस येवन खायत गाय व्हरत गाय अशें म्हणून आनी आमी आमगेले आदोगादाक मेळोन कायदेशीर आमी हेजेर लढो दितले. आमची जमनी ह्यो पयलीं पुर्वजांच्यो अशें केन्ना त्या गांवांत घडलें नासलें म्हणटे गांवांत. आनी ह्या दोगूय जाण भावांनी राजेंद्र आनी वनवास म्हणटा आमकां आनी तांकां लिंकच ना. आमची प्रॉपर्टी आहा ती अलग आसा जाल्यार ह्या सगळे हेतून तेन्ना आमी इन्क्लूड करून आमकां आतां सांगून दोख पडला जमनी कितें जातलें काय जाल्यार आमकां कायदोय म्हाका कांय खबर ना कायदो आमकां केन्ना न्याय मेळटा म्हणून. त्या खातीर आमी आतां फुडें वयतले आमी ती आतां सोय करपातले आमी करतले तयारी. आनी आमकां आतां टायम मेळना म्हणून आमी आतां फाल्यां कामां लागतले सोमाराच्यान. आमकां प्रत्येकाक आपआपली हें जबाबदारी घेवन करची पडटली. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
फातर्प्या पंचायत वाठारांतल्या वांटे गांवच्या जमनीन कोणे तरी फेरफार केला खंय. ह्या फेरफाराक थळव्या लोकांनी हरकत घेतल्या. लोकांच्या कोतान फाटल्या कितल्याशाच वर्सांसावन ह्यो जमनी तांच्या नांवार आसात. अशें आसून लेगीत तांकां काळखान दवरून हे जमनीच्या सर्वे नंबरान केल्लो बदल तांकां कसोच मान्य ना. जमनीच्या 114च्या उतार्यान बदल करतना भागधारकांक विश्वासान घेवपाक जाय आशिल्लें वा आमकां कायदेशीर नोटीसी काडपाक जाय आशिल्ल्यो. पूण तशें कितेंच करिनासतना कोणे तरी भायल्या भायर ह्या जमनींच्या 114च्या उतार्यान आपली नांवां घालून मेकळे जाले. ताका लागून आतां कायदेशीर मार्गान आमी फुडें वतले अशें लोकांचें म्हणणें. मनोहर पर्रीकार युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार 2024चो निकतोच निकाल आयला. कॅन्सर उपचारांत अत्याधुनीक संशोधन करपी भारतीय विज्ञान संस्था बंगळुरूच्या जैव अभियांत्रिकी विभागांतल्या डॉ. मोहित कुमार जॉली हांकां हो मनोहर पर्रीकार युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार मेळ्ळा. ह्या प्रतिश्ठीत पुरस्काराची ही दुसरी आवृत्ती आशिल्ली. देशभरांतल्या मुखेल संशोधन संस्था कडल्यान अर्ज आयले. ताका लागून पुरस्काराची वाडट्या प्रमाणात लोकप्रियता दिसून येता. तातूंतल्या 12 अर्जदारांक वैयक्तीक मुलाखती खातीर वेंचून काडले आनी उपरांत निवडले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. शेनवारा सांखळे सावन बोरी मेरेन काडिल्ल्या बिरसा मुंडा जनजातीय गौरव यात्रेक व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. ह्या यात्रेक हजारांनी तरणाटे वांटेकार जाल्ले. शेनवारा म्हापशा वाठारांतल्या कल्पना हॉटेलाक शॉर्ट सर्कीट जावन उज्यान पेट घेतलो. उपरांत थळाव्यांनी उजो पालोवपी दळाक पळीत केले. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुमार 10,000चे लुकसाण जाले. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावंक ना अशी माहिती उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. राष्ट्रीय पत्रकार दिसा निमतान गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नाईक हांकां समता आणि बंधुतेची जिवंत प्रतिके ह्या तांच्या लेखा खातीर तांकां उत्कृश्ट संपादक पुरस्कार फावो जाला. तशेंच दैनिक गोमंतकाचे ज्येष्ठ पत्रकार सुशांत कुंकळकर आणि यशवंत पाटील हांचो लेगीत पत्रकार दिसा निमतान भोवमान जालो. पणजेच्या मेदेझीस ब्रागांझा हॉलांत मंत्री मॉविन गुदिनो हांच्या हस्तुकी हो पुरस्कार वांटप सुवाळो जालो.
रुमडामोळ दवर्ली पंचायतीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकाराचेर कांय तरणाट्यांनी जीव घेणो हल्लो केलो. नाका तोंडाक मार बसून वळवयकार सध्या जखमी आसा. ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ह्या सगळ्या प्रकरणाचो तपास मडगांव पुलीस करतात. चंदेगड शेल्डे हांगा बिबट्याचो वावर दिसून आयला. शुक्रारा सांजे ह्या बिबट्यान एका पाळीव माजराचेर खंय हल्लो केलो. हाका लागून तळाव्या मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां. रान खात्यान लक्ष घालून सांपळ रचून बिबट्याक धरचो म्हूण तळाव्यांची मागणी. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात दिवचल पुलिशेन एका तरणाट्याक अटक केल्या. नोकरेच्या हायस दाखोवन दिवचल तालुक्यांतल्या 5 जाणांक मेळून 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान माणिकराव राणे हाका दिवचल पुलिशेन शुक्रारा अटक केल्या. अटक केल्ल्या माणिकराव राणेक न्यायालयान 5 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. वन मावळिंगे पंचायतीची आदली सरपंच शीतल सावळ हांणी माणिकराव राणे हांचे आड दिवचल पुलिशेन फसवणुकीची कागाळ केल्या. हे कागाळीची दखल घेवन पुलिशेन माणिकराव राणे हांचे आड फसवणुकीचो गुन्यांव नोंद करून शुक्रारा तांकां अटक केली. अटक केल्लो माणिकराव राणे हो तरणाटो सत्तरी तालुक्यांतल्या रावण वाठारांतलो आसा. दिवचलचे पुलीस उपअधीक्षक जिब्बा दळवी हांच्या मार्गदर्शना खाला पुलीस ह्या फसवणूक प्रकरणाची फुडली तपास करतात. आपल्या चल्याक तशेंच हेर 4 जाणांक वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन माणिकराव राणे हांणी 21.5 लाख रुपयांची तोपी घातल्या अशी कागाळ शीतल सावळ हांणी दिवचल पुलिशेन केल्या. वांते सत्तरी तळ्यांतल्या श्री महागणपती देवळान त्रिपुरारी पुनवेचो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. भक्तांनी 4000 परस चड पणट्यो लावन देवाची आराधना केली. पळयात त्रिपुरारी उत्सवाची ही खिणचित्रां. हजारांनी भाविकांच्या हाजेरीन विठ्ठलापूर राज्य पावण्या वयलो त्रिपुरारी पौर्णिमा महोत्सव शुक्रारा राती व्हडा दबाज्यान मनयलो. ह्या महोत्सवाचे खाशेले आकर्षण आशिल्ले बोटींग सर्तीचो हजारांनी भाविकांनी घोस्त काडलो. पळयात.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. येता ते 21 नोव्हेंबर 2024 ते 5 जानेवारी 2025 मजगती पोरण्या गोंयांत जावपी सा फ्रांसीस झेवियर पवित्र कूट दर्शन सुवाळ्या निमतान येरादारी आनी पार्किंग वेवस्थेत बदल केल्यात. पणजेच्यान पोरण्या गोंयांत वचपी प्रवाशांक रायबंदरच्यान मार्गान खासा बसी आसतल्यो. ह्यो खाशेल्यो बसी रायबंदरच्यान पोरण्या गोंयांतल्या डेम्पो इंजिनियरां कडेन पावतकच पार्किंग करपा खातीर बाकिया प्रॉपर्टीन भितर सरपाक दावे वटेन वळटल्यो. दुचाकी आनी चारचाकी वाहनांय पोरण्या गोंयांतल्या डेम्पो इंजिनियरिंगांत पावतकच दावे वटेन वळून पार्किंग करपा खातीर प्रक्रिया प्रॉपर्टीन भितर सरतली. दिव्यांगांक व्हरपी वाहनांक पोरण्या गोंय इगर्जेच्या जंक्शना मेरेन येवन जीटीडीसी पार्किंगांत आनी पोरण्या गोंय पंचायती लागीं सुलभ शौचालयाच्या सामकार आशिल्ल्या उक्त्या सुवातेर आपली वाहनां उबी करपाक मेळटली. तेच प्रमाण बाकिया प्रॉपर्टी जीटीडीसी पार्किंगांत आनी पोरण्या गोंय पंचायती लागीं सुलभ शौचालयाच्या मुखार उक्त्या सुवातेर पार्किंग केल्ल्या वाहनांनी परत पणजे वतना रायबंदर मार्गाचोच वापर करचो. दक्षिण गोंयच्या वाहन खातीर पिलार ते पोरणे गोंय रस्तो वन वे आसतलो. पोरणे गोंयांतल्यान नेवरा मार्गान वचपाक मेळचें ना. सगळ्या वाहनांनी मेळशे हांगा NH 748 वरवीं भायर सरचे वा हलक्या वाहनांनी सांतान इंगर्जे कडेन वचपी नव्या रस्त्या वरवीं भायर सुरू येता. दक्षिण गोंयच्यान येवपी चारचाकी वाहनांक एला फॉर्म गेटी मेरेन येवंक मेळटले. ते एला फार्माच्या गेटी भितर एला फार्म फील्ड पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा कार्यालयाच्या उक्त्या सुवातेर पार्क करतले. दुचाकी गाडयो नेवरा जंक्शना पयलीं आशिल्ल्या खाजगी सुवातीन तशेंच बॉम जिजस बेसिलिकाच्या फाटल्यान पार्क करपाक मेळटली. दक्षिण गोंयांतल्यान येवपी बशी नेवरा मार्गान एला फार्माचे मेन गेटी कडल्यान दावे वटेन वचून कुंकळकार स्कूल मैदाना कडल्यान बस स्टँडार येतली आनी फुडें वचपा खातीर NH 748 वयल्यान भायर सरतली. पणजेच्यान फोंडें वचपी येरादारी कदंब बायपास रस्त्यान वळयतले. कदंबा बायपास मार्गान पोरणे गोंय मेरेन वचपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनांची येरादारी व्यंकटेश पेट्रोल पंपा कडेन पावतकच सांता मोनिका कॉन्व्हेंटाचे दावे वटेन वळटली आनी 6 ऑगस्टीन टॉवर जंक्शनाचेर पावतकच परत दावे वटेन वळून हॅबिटेट जंक्शनाचेर पावतकच परत दावे वटेन वळून डेपो इंजिनियरां कडेन पावतकच पार्किंगे खातीर बाकिया प्रॉपर्टीन भितर सरपाक दावे वटेन वळचे. सगळी जड आनी माध्यम वाहनां कदंबा बायपास NH 748 वरवीं वळयतले. कदंबा बायपासाक सांतान इंगर्जेक जोडपी नवो रस्तो कदंब बायपास ते सांतान इंगर्जे मेरेन वन वे आसतलो. तेच प्रमाण दोनूय वटांनी म्हळ्यार सांतान इंगर्जे कडल्यान आनी कदंब बायपासांतल्यान मध्यम आनी जड वाहनां खातीर प्रवेश आसचो ना. सुवाळ्याचे उक्तावण समारोह शेनवार आयतार आनी फेस्ताच्या दिसा पोरण्या गोंयांतल्यान जड आनी मध्यम माल येरादारी करपी वाहनां मेळशी जंक्शन सावन NH 66 वयल्यान NH 748 चेर बाणस्तारी जंक्शनाचेर वळोवन आमोणे पुला वयल्यान वचतली.
फोंडे सावन येवपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनां पिंटो गॅरेजी कडल्यान दावे वटेन वचून गॅरेजी फाटल्यान पार्क करपाक मेळटली. परत फोंड्या वचपा खातीर दुचाकी आनी चारचाकी वाहनांनी तोच मार्ग वापरचो. फोंडे सावन पणजे वचपी येरादारी पोरणे गोंयच्या दर्गा जंक्शना लागीं पावतकच रेल्वे फ्लायओव्हरा वयल्यान कदम बायपास NH 748 मार्गान वतली. फोंडे ते पणजे मार्गा वयल्या बशीन पोरणे गोंय चर्च कॉम्प्लेक्स मार्गान फुडें वचपाक मेळचें ना. त्या बदला कदम बायपास NH 748 मार्गान फुडें वचपा खातीर दर्गा जंक्शनाचेर वळयतले. फोंडे वटेन येवपी चड वाहनां करसवाडो हांगा NH 66 मेळपा खातीर आमोण्या पुला मार्गान बाणस्तारी जंक्शना कडेन वळयतले. आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घरा वरवीं चर्च जंक्शन ते पोरणे गोंय पुलीस स्टेशन दरम्यानचो रस्तो वन वे जातलो. आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घरा कडल्यान पोरणे गोंय पुलीस स्टेशना कडेन वचपा खातीर चर्च जंक्शना सावन खंयच्याच वाहनांक उजव्या वटेन वळण घेवपाक मेळचें ना. दिवाडो सावन पेडणे गोंया वचपी वाहनां वायरोसाच्यान कमानींतल्यान फुडें वतली आनी 6 कॅजिटन चर्चीच्या आवारांत पार्क करपाक मेळटली. दिवाडी सावन येवपी वाहनां वायसरॉयच्या आर्च आनी आर्च ऑफ कॉन्सेप्शना वरवीं फोंडे आनी पणजे वतली. दिवाडेक वचपाक सोदपी फोंडे वटेंतली वाहनां नेवरा जंक्शन हांगा उजव्या वटेन वळटली आनी पोरणे गोंय मुखेल जंक्शन मार्गान दिवाडी फेरी कडेन वतली. गोमडाळीच्यान येवपी वाहनां रमेश नायक हांच्या घरा कडल्यान दिवाडी चेटी कडेन वतली. पणजेच्यान रायबंदर मार्गान दिवाडेक वचपा खातीर येवपी वाहनां पोरणे गोंय चर्च जंक्शन हांगा दावे वटेन वळून 6 कॅथरीन चॅपेला कडेन वतली आनी त्या उपरांत दिवाडी चेटीर वचपा खातीर नव्या बाय लेनीन दाव्यान वळयतले. गोंडाळी रस्त्याक मेळपी आर्च ऑफ कन्सेप्शन लेन नो एंट्री आसतली. पोरणे गोंय चर्च जंक्शन ते दिवाडी फेरी मार्गान 6 कॅथरीन चॅपेला कडेन वचपी रस्तो वन वे करतले. जड आनी मध्यम वाहनांक दिवाडी फेरी क्रॉस करपाक मेळची ना. बस स्टँडा सकयल दिल्ल्या प्रमाण आसात. रायबंदर रस्त्यान येवपी पणजे ते पोरणे गोंय बसची प्रक्रिया प्रॉपर्टीन आनी कदम रस्त्या वयल्यान पणजी पोरणे गोंय बशी आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घराच्या फाटल्यान नव्या 4 लेन रस्त्या कुशीक आनी दक्षिण गोंय पोरणे गोंय बशी कुंकळकार शाळा मैदानाचेर फोंड्या पोरणे गोंय बशी हबड फार्मा लागीं भक्त पर्यटकांच्यो बशी आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घराच्या फाटल्यान कदम बायपास रस्त्या कडेनच्या पार्किंग जागेन पार्क करच्यो. वाहनां खातीर पार्किंगाच्यो जागो सकयल दिल्ल्या प्रमाण आसतल्यो. पणजे सावन रायबंदर मार्गान येवपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनां बाकिया प्रॉपर्टी हांगा पार्क करतले. पणजे सावन नव्या कदंबा बायपास मार्गान येवपी वाहनां 6 ऑगस्टीन टॉवर जंक्शना लागीं दावे वटेन घेवन बाकिया प्रॉपर्टी हांगा पार्किंग करपा खातीर फुडें वचपाक कामत गॅस स्टेशना लागीं वळयतले. दक्षिण गोंयांतल्यान येवपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनां एला फार्म हांगा पशुसंवर्धन परिसर आनी नेवरा जंक्शना लागीं महामार्गाच्या दोनूय वटेन उक्त्या सुवातेर पार्क करतले. नेवरा जंक्शना पयलीं आशिल्ल्या खाजगी मालमत्तेंत लेगीत दुचाक्यो पार्क केल्यार जाता. फोंड्या वटेन येवपी दुचाकी वा चारचाकी वाहनां पिंटो गॅरेजी लागीं उक्त्या मैदानांत पार्क करतले. आदल्या आमदारांच्या घरा मुखार रावपी कुलासो आनी सिक्वेरा हांच्या मालकीच्या 2 उक्त्या प्लॉट्सांचेर लेगीत दुचाक्यो पार्क केल्यार जाता. दिवाडी फेरयेन येवपी दुचाकी वा चारचाकी वाहनां 6 कॅजिटीन चर्चीच्या आवारांत पार्क करतले. पाद्रींनी आपली वाहनां बेसिलिका ऑफ बॉम जेजसाच्या फाटीं आशिल्ल्या कंपाऊंडांत पार्क करच्यो. पोरणे गोंय चर्च जंक्शन ते गांधी सर्कल दरम्यानचो रस्तो पुलीस रुग्णवाहिका आनी उजो पालुपी दळ हांच्या आपतकालीन वाहनां सोडल्यार हेर सगळ्या तरेच्या वाहनां खातीर बंद आसतलो. पोरणे गोंय चर्च जंक्शना सावन 6 कॅथरीन चॅपेल आर्क ऑफ कॉन्सेप्शन पेट्रोल पंप पोरणे गोंय पुलीस स्टेशन मार्गान आदल्या आमदाराच्या घरा मेरेन रिंग रावंड रोड ते पोरणे गोंय चर्च जंक्शन ते पोरणे गोंय चर्च जंक्शन ते दिवाडी वटेन एकेरी मार्ग आसतलो आनी ग्रामपंचायत पोरणे गोंय जंक्शन ते आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घराच्या दिकेन नो एंट्री आसतली.
कोलवा मैदानाच्या सरभोंवतणी घातिल्ले फेन्सिंग फाटल्या पावसान कोसळपाच्या मार्गार आसा. 3 म्हयने जाले मैदानाचो फेन्सिंग मोडला. हे फेन्सिंग कोसळून कोणाक जिवीतहानी जावची न्हय म्हूण हे फेन्सिंग काडचे, तशेंच मैदानाची सारकी देखरेख करची म्हूण खेळा प्राधिकरणाक आनी जिल्लो अधिकाऱ्याक पत्र बरयिल्ल्याचे थळावी सरपंच सुजी फर्नांडीस हांणी सांगले. गोंयभर कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. भाजपा सरकार पयशे घेवन नोकरी दितात तेन्ना शिकिल्ल्या तरणाट्यांचें भवित्य धोक्यांत आसा. तेन्ना ह्या प्रकरणाची उच्चस्तरीय चवकशी करची अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन केल्या. उत्तर प्रदेशाच्या झांसीत शुक्रारा राती लागिल्ल्या उज्यान नव्यान जल्माक आयिल्ल्या 10 भुरग्यांक लासून मरण आयले. झांसीच्या महाराणी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलांत हो प्रकार घडलो. 10 भुरग्यांच्या आयसीयूंत शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. गोंय सरकाराच्या रोजगार विनिमय खात्या कडेन नोंदणी केल्ल्या उमेदवारांनी कसल्याय कामाचो अणभव आसल्यार आनी ते बाबतींत संबंदीत मालकांनी अणभव दाखलो दिल्लो आसल्यार उमेदवारांनी असो दाखलो 10 डिसेंबर 2024 मेरेन आपल्या रोजगार कार्डाक जोडचो. उमेदवारांनी अणभव दाखलो रोजगार कार्डाक जोडल्यार अशा उमेदवारांची नांवां भौशीक आनी खाजगी क्षेत्रांतल्या पदां खातीर पुरस्कृत करपाक मजत जातली अशें कामगार आनी रोजगार विनिमय खात्यान कळीत केलां. कुडींत रक्ताचो उणाव असल्यार एनिमिया सारखे धोक्याचे दुयेंस जावंक शकतात. तकली दुखप, गुळी येवप, हातपाय थंड जावप अशी लक्षणां दिसल्यार ताचे कडेन दुर्लक्ष करचें न्हय. कुडींतल्या रक्ताच्या उणावाक लागून स्वास घेवपाकूय त्रास जाता. तशेंच कात अडोळी जावपाक लागता आनी काळजाक लागून जावपी समस्यांचो धोको वाडटा. कुडींतल्या रक्ताचो उणाव भरून काडपा खातीर सगळ्यांत पयलीं लोखंड भरपूर आशिल्लें अन्न खावप गरजेचें. लोखंड कुडींतलें हिमोग्लोबीन वाडोवपाक मजत करता, जाका लागून रक्ताचें प्रमाण नेटान वाडटा. दूध आनी चीज सारकिल्ले दुधाच्या पदार्थांतल्यान कुडीक कॅल्शियम आनी व्हिटॅमिन डी मेळटा, जी रगत पेशी निरोगी दवरपाक मजत करतात. हाचे वांगडा शक्य जाल्यार गोड आनी शेंगदाणे खावचे, कारण ते कुडींत उर्जा आनी रगत वाडोवपाक मजत करतात आनी फावो त्या प्रमाणांत उदक पिवप. हाका लागून कुडींत रक्ताचो प्रवाह सुदारता.
भारताचे पहिले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हांचे कडेन संबंधित साहित्य वाचपाचें आसल्यार वा संशोधन करपाचें आसल्यार ते डिजिटल स्वरुपांत मोबायलांचेर मेळटलें. ते विशींचें काम सध्या चालू आसा. तर नेहरू आर्कायव्ह फुडल्या वर्सा 14 नोव्हेंबराक पंडित नेहरूंचे जयंती दिसा प्रत्यक्षांत घेतले. जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल फंडान JNMF बुधवारा हाची घोशणा केली. ह्या उपक्रमांत द सिलेक्टेड वर्कर्स ऑफ जवाहरलाल नेहरूचे 100 खंड 1947 ते 1964 वर्सा मुख्यमंत्र्याक तांणी बरयल्ली पत्रां, लेटर्स फ्रॉम द फादर टू हीज डॉटर, ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, द युनिटी ऑफ इंडिया, द डिस्कवरी ऑफ इंडिया, अ बॅच ऑफ ओल्ड लेटर्स अशी पुस्तकां वाचपाक मेळटली. हे डिजिटल आर्कायव्ह अमेरिकेच्या विल्सन सेंटराचे धर्तरेचेर तयार केल्ल्या नेहरूंची 1917 ते 1964 वर्सांची भाशणां, तांच्या समकालीनी तांचेर केल्ले लेखन, संवसारीक अभिलेखनांतले वाचपाक मेळटले. नौदळाच्या जवानां खातीर 22 नोव्हेंबर 2024 दिसा सकाळी 9 ते दनपारां 1 वरां मजगतीं मुरगांव हेडलँड सडा हांगा गोळीबाराचो सराव जातलो. गोळीबार सरावाक लागून दर्यावटेनच्या 15 नॉटिकल मैल वाठारांत प्रवेश करप धोक्याचें आसा. तशेंच हवेन 7100 मीटर उंचाये मेरेन गोळीबार सराव जातलो. ते खातीर सगळ्यो बार्जी, प्रवासी लॉन्ची, क्रूज बोटी, उदका खेळ बोटी, पनेळ फेरी बोटी, नुस्तेमारी बोटी आनी हेर यांत्रिकी आनी बिनयांत्रिकी नाभिकांनी गोळीबाराच्या काळांत वयल्या धोक्याच्या दर्यांत वाठारांत प्रवेश करचो न्हय अशें नौदळ विभागान कळीत केलां. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार, गोमंतक टुडे बुलेटिनान येवकार हांव संजना अंजनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी घुस्पिल्ल्यांचो राजकीय फुडाऱ्यां कडेन ना संबंद, SIT स्थापन करपाची ना गरज, सांगता पुलीस महासंचालक आलोक कुमार. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात दिवचल पुलिशेन आनीक एकल्याक केलो अटक. श्रुती प्रभू गांवकाराक 6 दिसांची पुलीस बंदखण, जाल्यार दिपाश्री सावंत गांवसाक 14 दिसांचे न्यायालयीन बंदखणीची ख्यास्त. विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लमाणी आणि दयाशंकर साहू जल्मपेटीची ख्यास्त. म्हापशेच्या जिल्हो सत्र न्यायालयाचो निवाडो 7 ऑगस्ट 2018 वर्सा दोगांयनी विश्वजिताचो केल्लो खून. रुमडामोळ दवल्लेचो पंचवांगडी विनायक वळवयकाराचेर जीवघेणो हल्लो. हल्ल्यांत वळवयकार जखमी, हॉस्पिटलांत उपचार सुरू. मडगांव पुलीस करतात तपास. बिरसा मुंडाच्या जनजातीय गौरव यात्रेक मेळ्ळो व्हड प्रतिसाद. सांखळे सावन बोरी मेरेन काडिल्ल्या यात्रेंत हजारांनी तरणाटे जाल्ले वांटेकार. गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांचो उत्कृश्ट संपादक पुरस्कार दिवन केलो भोवमान. राष्ट्रीय पत्रकार दिसा निमतान केले पत्रकारिता पुरस्कारांचे वांटप. आतां खबरो विस्तारांत. फाटलो सुमार म्हयनोभर गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेंच गाजता. सरकारी नोकर दवरून जायत्या जाणांक ह्या प्रकरणांनी अटकूय जाल्या. विरोधकांनी जाल्यार भाजपाचेर खापर फोडटाना ह्या प्रकरणाचो संबंद भाजपा पदाधिकाऱ्यां कडेन जोडिल्लो. पूण पुलिशेच्या कोतान ह्या प्रकरणाचो राजकीय फुडाऱ्यां कडेन कसलोच संबंद ना. ह्या प्रकरणांनी अटक जाल्ले नोकरेचे हायस दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय. पळयात पुराय बातमी. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी दिसान दीस नवे नवे चेहरे उक्ताडार येत आसा. ह्या प्रकरणांनी आतां मेरेन कितल्याशाच जाणांक अटक जाल्या. हातूंत सरकारी कर्मचारी धरून पुलीस आनी हेरांचोय आस्पाव आसा. ह्या प्रकरणाचेर आतां मेरेन जाल्ल्या तपासाच्या आदाराचेर पुलिशेन पत्रकार परिशद घेतली. ह्या तपासात आतां मेरेन पुलिशेक राजकीय संबंद दिसून येवंक नाशिल्ल्याचे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगता. ताच्या कोतान अटक जाल्ले सगळेच खंय नोकरेची हायसा दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय. आतां मेरेन दक्षिण गोंयांत 12 केशी नोंद जाल्यात. हातूंत 20 जाणांक अटक केल्या. तशेंच उत्तर गोंयांत 17 केशी नोंद जाल्या. हातूंत 13 जाणांक अटक केल्या. ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पुलीस कॉन्स्टेबलाचोय आस्पाव आसा. ताका सेवेंतल्यान निलंबितूय केला. इन्वेस्टिगेशन कंप्लीटली फेयर और ओपन तरीके से की जा रही है. इसके अंदर में कोई भी किसी लेवल का इंटरफेरेंस पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में नहीं है. इसलिए जैसे जैसे कंप्लेनेंट्स आ रहे हैं, जिस भी पुलिस स्टेशन में आ रहे हैं, उनके केसेस इमीडिएटली रजिस्टर हो गए हैं. जिन लोगों के नाम इन्वेस्टिगेशन में रिवील हो रहे हैं उनके वो अरेस्ट किया जा रहा है. और बाकी इन्वेस्टिगेशन के जो पार्ट होते हैं, स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना या प्रॉपर्टी सीज करना या इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं या बाकी चीज़ें, वो सब हम लोग तमाम इन्वेस्टिगेशन की जो के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उसको ध्यान में रखते वो कंप्लीट करें. तो कहीं से किसी किस्म के इंटरफेरेंस, किसी तरह का कोई अनफेयरनेस इन्वेस्टिगेशन के अंदर में नहीं है. ये मैं आपको श्योर करना चाह रहा हूँ. और इन्वेस्टिगेशन कम्प्लीटली ओपन है और जहाँ जहाँ पे भी जो फैक्ट्स रिवील हो रहे हैं उसके हिसाब से उसको आगे बढ़ाया जाता है. दूसरा जो एक सवाल आप लोग अभी पहले भी किसी ने किया था कि क्या कोई SIT अभी बनाने की बात हो रही है या ऐसा कुछ है, तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी आपने देखा कि नॉर्थ गोवा में 17 केसेज रजिस्टर हुए हैं, साउथ गोवा में 12 केसेज रजिस्टर हुए हैं, अलग अलग पुलिस स्टेशन में हुए हैं. और उन तमाम पुलिस स्टेशन में प्रोफेशनली इस इन्वेस्टिगेशन को कैरी किया जा रहा है. लेकिन सुपरवाइजरी लेवल, DIG लेवल पे और उनके ऊपर इवन IG और हम लोग इस इन्वेस्टिगेशन को क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं ताकि उसमें एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो एक्सपेक्टेड है वो मेंटेन रहे और प्रोफेशनल तरीके से इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट किया जा सके. अभी फिलहाल SIT स्थापित करने का इमीडिएटली कोई डिसिजन नहीं हुआ. इतले मजगती व्हायरल जाल्ल्या आमदार गणेश गांवकाराच्या ऑडिओ विशीं चौकशी सुरू आसा अशें दक्षिण गोंयची पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी सांगलें. In the South Goa district, we have registered 12 cases of duping the victims.
In these cases, there are 21 accused persons. We have arrested 20 accused persons. Out of these 20 accused persons, there are 2 government servants and one lady. She is at large and we are tracking her. We have seized from them 12 incriminating material, as well as we have seized 2 minibuses, 12 four-wheelers, 4 two-wheelers. Their bank accounts of incriminating persons also have been found and they have been also freezed. In these cases, the investigations are carried on day-to-day basis. We'll see that each case is taken to the logical end to bring down each and every person involved in these cases. We are inquiring into the matter. We have also asked for information from the applicant who has given us the application with his complaint. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकार. कॅच फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात दिवचल पुलिशेन माणिकराव राणे हाका अटक केल्या. नोकरेच्या हायस ताकून दिवचल तालुक्यांतल्या 5 जाणांक मेळून 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याचो आरोप. अटक केल्ल्या उपरांत माणिकराव राणेक न्यायालयान 5 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. जाल्यार श्रुती प्रभुगांवकाराक फोंड्या न्यायालयान 6 दिसांची पुलीस कस्टडी आनी दिपाश्री सावंत गांवस हिका 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखण सुनायल्या. वन म्हाळुंगे पंचायतीची आदली सरपंच शीतल सावळ हांणी माणिकराव राणे हाचे आड दिवचल पुलिशेंत फसवणुकीची कागाळ केल्या. हे कागाळीची दखल घेवन पुलिशेन माणिकराव राणे हाचे आड फसवणुकीचो गुन्यांव नोंद करून ताका अटक केली. अटक केल्लो माणिकराव राणे हो तरणाटो सत्तरी तालुक्यांतल्या रावणकेरी वाठारांतलो आसा. दिवचलचे पुलीस उप अधीक्षक जीवबा दळवी हांच्या मार्गदर्शना खाला पुलीस ह्या फसवणूक प्रकरणाचो फुडलो तपास करतात. आपल्या चल्याक तशेंच हेर 4 जाणांक वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन माणिकराव राणे हाणें 21.5 लाख रुपयाची तोपी घातल्या अशी कागाळ शीतल सावळ हिणे दिवचल पुलिशेक केल्या. मजगती कॅच फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात फोंडा पुलिसांनी अटक केल्ल्या दिपाश्री सावंत गांवस हिका 14 दिसाची न्यायालयीन कोठडी आणि श्रुती प्रभुगांवकाराक 6 दिसाची पुलीस बंदखण दिला. जेन्ना हांव सरपंच आसलें तेन्ना माणिकराव राणे हो येयल्लो म्हाजे कडेन हांगा पंचायतीन. केन्ना तो खंयच्या वर्सा? 2021 एक कसले तरी इन्फॉर्मेशन काडपाक येयल्लो, ताका कामाचे विचारपाक येयल्लो तो, म्हणजे आपल्या घर नंबराचे इन्फॉर्मेशन जाय ह्या खातीर येयल्लो तो. त्या प्रमाणे हांवें कितें प्रोसेस आसा ताका सांगलो आनी मागीर तो उलयता म्हणपाक लागलो, हांवें म्हणपाक लागलो एक जॉब बीन कोणाक जाय जाल्यार सांगा, आपूण गव्हर्मेंट जॉब वळखीनी आपल्याला लायता म्हणपाक लागलो. तो कोणाच्या वळखीन लायतलो कितें ते तेणें म्हाका कांय करूं ना, पण आपूण कोणाची कामाक बीन केल्या पयलीं आनी आतां बीन कोणाचें तरी आसा जाल्यार तूं सांग तुजें. म्हणजे हांवें मागीर ताका कितें केलें, आसूं जाता जाल्यार जावं न्ही म्हणून म्हाज्याच भुरग्याचें म्हणजे पयलीं दिवया म्हणून हांवें म्हाज्या भुरग्याचें जाल्यार म्हाज्या भुरग्यान आसा रे शिकलेलो म्हाजो भुरगो, तेन्ना तूं जाता जाल्यार कर अशें म्हणून हांवें ताका पयलीं म्हाज्या भुरग्याचे पयशे घातले. आनी मागीर एक 2-3 जाणां अशें म्हाका आमचीच हें आसा म्हाजी बरी मागी तांकां हांवें मागीर तेंच्यांनी तेंचें विचारलें म्हाका जॉब बीन आसा काय म्हणून. हांवें तांकां तो मनीस दिलो आनी मागीर तेंच्यांनी ताका एक 5 जाणांचे आमचे टोटली ताका 21 लाख पर्यंत सर पावला. 21.5 न्हू? हय 21.5 लाख अशें पावल्या ताका. आनी मागीर ताणें कितें सांगलेलें म्हाका, जर भाभी जॉब दिवंक ना न्हू जाल्यार तुजे पयशे परत मेळटले हें ताणें म्हाका तेन्नाच सांगलेलें. म्हणून एक म्हाका कितें एक आशा कशी दिसली बाबा चल जातलें अशें म्हणून आमी फुडें सरलीं. पण तेणी पयशे दिवंक ना आनी पयशे दिवना 2 वर्सां जालीं आतां पयशे दिवना. तो आमचे दिसाक बीन 3-4 वेळा फोनाचे कॉन्टेक्टान सगळ्यांच्या फोनाचेर उलयतालो आनी आयज दिता फाल्यां दिता अशें करपाक लागलो तो. कॅच फॉर जॉब प्रकरणात आता एक नवीन भानगड मुखार येवपाक लागल्या आणि ह्या स्कॅम प्रकरणात अटक जावप्यांचो आंकडो लेगीत वाडपाक लागला. नोकरेच्या हायेस दाखोवन दिवचल तालुक्यांतल्या म्हाळुंगे वाठारांतल्या 5 जाणांक मेळून तब्बल 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान दिवचल पुलिशेन शुक्रारा एका तरणाट्याक अटक केल्या अशी माहिती पुलीस खात्याच्या खासा सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. दिवचल पुलिशेन शुक्रारा अटक केल्ल्या तरणाट्याचें नांव माणिकराव राणे अशें आसा आनी तो सत्तरी तालुक्यांतल्या रावणकेरी वाठारांत रावपी आशिल्ल्याचें कळटा.
ह्या फसवणूक प्रकरणात अटक केले उपरांत माणिकराव राणे हाका दिवचलच्या न्यायालया सामकार हजर केलो तेन्ना ताका 5 दिसांच्या पुलीस कस्टडीचो रिमांड दिल्ल्याचें कळटा. वेगवेगळ्या सरकारी खात्यात नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन माणिकराव राणे हाणें आपल्या सयत भावंगे गांवची पुजा एंडे, अभिषेक धुरी, सत्यवान गांवकर आनी दिनेश गांवकर हांकां मेळून तब्बल 21.5 लाख रुपयांचो चुनो लायला अशी कागाळ म्हावंगे गांवचे रावपी शितल सावळ हे बायलेन दिवचल पुलिशेंत केल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. हॉटेल धनी विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लमाणी आणि दयाशंकर साहू या दोग आरोप्यांक जल्मपेटीची ख्यास्त सुनायल्या. म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयान हो निवाडो दिलो. उमेश लमानी आणि दयाशंकर साहून 7 ऑगस्ट 2018 वर्सा विश्वजीत सिंगाचो खून केल्लो. खून जावच्या आदी विश्वजितान ह्या दोगांयचेर चोरयेची केस घातिल्ली. खुनाचे घडणुकी पयलीं विश्वजीत सिंग आनी ह्या दोगांय मदीं कसल्या तरी विशयावेल्यान कोफुसांव सुरू आशिल्ले. विश्वजितान दाखल केल्ले चोरयेचे कागाळी वेल्यानूच पुलिशेन ह्या दोगांकूय अटक केली. CCTV फुटेजी वेल्यान हे दोगूय जाण आरोपी आशिल्ल्याचे सिद्ध जाले. सुमार 6 वर्सां ही केस चल्ली. न्यायाधीश शर्मिला पाटीलान ह्या दोगांकूय जल्मठेपेची ख्यास्त सुनायतना दरेकी 50,000 दंड भरपाक सांगलो. आयज केसीचे हियरिंग असले आनी ताका कन्विक्शन पडला. हे इन्सिडंट हॅड ऑकर्ड इन 2018. छोटा पाजी म्हणटा पळय ताका 2 जाणांनी मर्डर केल्लो. सो तेंचेर अगेन्स्ट केस घातलोले. इन्वेस्टिगेशन इन दॅट केस वॉज लेड बाय अ डायनॅमिक जिवा दळवी and his investigation team which consisted of Sitaram Malik, Mahesh Naik etc. ते सगळे जाल्या उपरांत तेंच्यांनी चार्जशीट फायल केल्ले कोर्टान. चार्जशीट वॉज अंडर सेक्शन 302 फॉर मर्डर, रेडीट 34 बिकॉज 2 एक्युज्ड वर देर. आनी मागीर आमी आनी एक सेक्शन एड केल्लोले अंडर आर्म्स एक्ट, कारण तेंच्यांनी एक सुरी आनी एक तलवार यूज केल्ले एसॉल्टान. सो ती मागीर केस चलयले आमी. प्रॉसिक्युशन आमचे सायडीनसून श्रीमती अनुराधा तलावलीकर, श्रीमती जेनिफर सांतामारिया आनी हांव रॉय डिसुजा आमी तिगांनी हे प्रॉसिक्युशन चलयले आनी 42 विटनसीस एग्जामीन केले. 42 विटनसीसा मदें आय विटनसीस आहले 2 जाण, मागीर सर्कमस्टेन्शियल एविडन्सूय आहले. तितून पंचनामा खूब आसले, विटनसीस आहले तांकां. आनी ऑल्सो देवर डिजिटल एविडन्स इन द फॉर्म ऑफ CCTV फुटेज वीच वॉज यूज. फायनली हे सगळे केस चलयले आमी. अरावंड 6 years चलली केस ती. आनी फायनली आमचे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज 1 म्हापसा श्रीमती शर्मिला पाटील हांणी तांकां गिल्टी म्हणून हेल्ड केले आनी तांकां सजा दिली. नाव द पनिशमेंट दॅट दे हॅव बीन गिवन इज टू अंडरगो लायफ इम्प्रिजनमेंट and in default to pay a fine of 50,000, life imprisonment and to pay a fine of 50,000, and in case they don't pay the fine of 50,000, and in default another 1 month imprisonment. So also they have been charged, they have been convicted under the Arms Act to undergo 3 years imprisonment and to pay a fine of 25,000 rupees. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. रुमडामोळ दवर्ली पंचायतीचो पंचवांगडी विनायक वळवयकाराचेर कांय तरणाट्यांनी जीव घेणो हल्लो केलो. नाका दोणाक मार बसून वळवयकार सध्या जखमी आसा. ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ह्या सगळ्या प्रकरणाचो तपास मडगांव पुलीस करतात. शुक्रारा राती रुमणावळ दवर्लीचो पंचवांगडी विनायक वळवयकाराच्या मालकीच्या फास्ट फूड स्टॉलाचेर कांय तरणाट्यांनी अचानक हल्लो केलो. वळवयकाराक म्हायती मेळटाच तो आपल्या स्टॉलाचेर आयलो आनी ह्या सगळ्या तरणाट्यांनी ताचेर जीव घेणो हल्लो करपाचो यत्न केलो. ह्या हल्ल्यात ताका बरोच मार लागलो. हल्ल्या उपरांत तरणाट्यांनी घडणूक थळावेल्यान पळ काडलो. जखमी वळवयकाराचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ह्या सगळ्या प्रकरणाची मडगांव पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या उपरांत तांणी रितसर तपासाक सुरवात केल्या. म्हाका म्हाजे फास्ट फुडाचेर म्हाका मनशान म्हाजे फोन केलो आनी म्हाका विचारपाक लागले कितें जालें. म्हाका म्हणपाक लागले फोन केलो भाई म्हणपालो कोई म्हणपालो इधर आकर म्हणपालो तोड फोड कर रहे. हांवें म्हणलें कोण ते कोई टायट होकर म्हणपालो तोड फोड कर रहे म्हणपालो. हांव येयलो बोड्डा आशिल्लो. हांव फास्ट येयलो. तांकां विचारलें कितें जालें काय विचारलें म्हणटा बट तूं कोण रे म्हणपालो. म्हाका कोण रे म्हणपालो तूं व्हडलो सरपंच गोंयचो काय म्हणपालो तूं व्हडलो काय म्हणपालो. आनी येवन झगडपाक लागले.
येवन मारता झगडटा म्हणटकच म्हाजेर तकलेर कितें तरी सोडून मारलें, म्हाका खबर ना कितें तरी मारलें. करता करता म्हणटा एक 2 जाणां येयले, 2 जाणां म्हणल्यार 8-10 जाणां येयले आंगार. तकलेर बाटली मारली, नाकार मूड घातली, दोळ्यार मूड मारली, कांयच कळनासलें. हांवेनूय हात उखल्लो, पण कशाचा एकटो मनीस 10 जाणां कडेन झगडपाक येना न्ही. तांकां तेंचे कडेन कापसतात ना, एकटो 1 by 1 यो म्हणटा कापसतात ना, येता 10 जाणां येता. कारण कांयच ना झगडी जावपाची, कांयच ना, कांयच पर्सनल ना. हांवें केन्ना तांकां एक गाळी मारूंक नको, केन्ना वळखता थोडा वयले आसा, थोडे वळखता, सगळे मिक्स आशिल्ले. हांव वळखना कोण आशिल्ले ते, हांव सारको आयडेंटिफाय करपाक शकता, पण मिक्स आशिल्ले. भुरग्यांनी पळयलां आमच्या, कोण आसा ते खबर आसा, नांवां बीन थोड्यांची खबर आसा, पण भुरगे सगळे मिक्स आशिल्ले. आतां म्हाका खबर ना हो आतां राग खंयचो काडला, तो फाटलो एटॅक जाल्लो तो हेजो राग काडला काय कितें, म्हाका कांयच खबर ना. सो सगळे भुरगे मिक्स आशिल्ले. करता करता सगळी गँग येयली तेंची, म्हाका खबर ना कसली गँग खंयच्यान हाडले. गँग कोण केन्ना येता, प्लॅन जेन्ना करता पळय तेन्ना जेन्ना प्लॅन करता पळय तेन्नाच गँग येता न्ही. तो झगडपी आसता तो 2 जाणां येतलो, 3 जाणां येतलो, 8-10 जाणां वांगडा मारपाक येता म्हटल्यार हो प्री प्लॅन न्ही, कळटा हेजेरूच. मीमा पाटील सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. शेनवारा सांकळे सावन बोरी मेरेन काडिल्ल्या बिरसा मुंडाच्या जनजातीय गौरव यात्रेक व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. ह्या यात्रेक हजारांनी तरणाटे वांटेकार जाल्ले. पळयात. गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांचो उत्कृश्ट संपादक पुरस्कार दिवन भोवमान केलो. राष्ट्रीय पत्रकार दिसा निमतान इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांज सभाघरांत जाल्ले कार्यावळींत मंत्री मॉविन कुदिनोचे हस्तुकी हो पुरस्कार स्विकारलो. समता आनी बंधुतेची जिवंत प्रतिके ह्या तांच्या लेखा खातीर तांकां हो पुरस्कार फावो जालो. तशेंच दैनीक गोमंतकाचे ज्येश्ठ पत्रकार सुशांत कुंकळकर आनी यशवंत पाटील हांचो लेगीत पत्रकार दिसा निमतान भोवमान जालो. जाल्यार ज्येश्ठ पत्रकार रवी प्रभुगांवकर हांचो जिणे गौरव पुरस्कार दिवन भोवमान केलो. करपाक सोदता आमचे चड करून जे रेप्युटेड जर्नलिस्ट आहात ते म्हणजे मेजॉरिटी ऑफ देम आर रेप्युटेड जर्नलिस्ट. तुम्ही बरें काम केला म्हूण इट ऑल्सो हेल्प्स टू कीप एव्हरी ऍडमिनिस्ट्रेशन पक्षाचो सरकार आसून दी. इट इज युअर जॉब टू रिपोर्ट अँड कीप अस ऑन द टोज. दॅट इज हाव डेमोक्रेसी फंक्शन्स. आनी ताका म्हणटा खऱ्यांनी लोकशाही. हांव तरी केन्नाच मनान दवरना कोण म्हाजे विरोध उलयले वा कोण म्हाजे कितें केलें म्हूण. बट समटायम्स वी बिकम विक्टिम्स. म्हाका मुद्दम हांगा सांगपा जाय, एक पॉलिटिशियन आसून दी, एक मंत्री आसून दी, एक MLA आसून दी, एक काउन्सिलर आसून दी, एक रेप्युटेशन बिल्ड, एक बोगस न्यूज येता सडनली जे पसरता आनी तेजे आदारान प्रिंट मिडिया केन्ना बळी पडटा. गोंयांत चडशे जावना असले जायते व्हिडिओ येयला. आय एम पर्सनली द विक्टीम. पूण तरी आसतना प्रिंट मिडिया डीड नॉट पिक अप. इवन द चॅनल्स डीड नॉट पिक अप. पूण आज सोशल मिडियान असली बदनामी करता. 66A कितें ते सेक्शन आसले ते काडटकच म्हणजे सुप्रीम कोर्टान काढले फ्रीडम ऑफ स्पीच. फ्रीडम ऑफ स्पीच आनी फ्रीडम टू प्रोफेस वॉट एव्हर यू वॉन्ट. एक फ्रीडम मेळ्ळे म्हणून भायर रस्त्यार गाडी येताना आमी असो न्हिदले जाल्यार कितें जातलें. पूण हे हिंगा बरयता तांकां कोण असले न्यूज पब्लिश करता तांकां कांय लागू जायना. लोकांचे रेप्युटेशन सारखे बदनाम करता. आनी चडशे पळया जे दुसऱ्यांचे उलयता ते तांकां रेप्युटेशनूच आसना. दे हॅव नथींग टू लूज. गोंयभर कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. भाजप सरकार पयशे घेवन नोकरी दितात तेन्ना शिकिल्ल्या तरणाट्यांचें भवितव्य धोक्यांत आसा. तेन्ना ह्या प्रकरणाची उच्चस्तरीय समिती वरवीं चवकशी करची अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन केल्या. ज्या तरेन हो गव्हर्मेंट 12 वर्सां कसरत करता, लोकांक कसरत करपाक लायता आनी ज्या तरेन तेंचे करप्शन वाडलां. पयलीं आमी म्हणटाले करप्शनाच्या नांवान हे BJP पावरार येयल्या कळ्ळें. आनी पावरार येवन इतलें करप्शन केल्या की रोडाच्या पोतान जे आमी खाता त्या वस्तूचेर जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान
हे सगळ्या हेचेर हे केला करप्शन चालू आसा. आनी आयज जेन्ना हो सरकार आमी म्हणटा की हो सरकारान हो सरकार येयला कट्टी घेवन येयल्लो भीक मागत लोकां कडेन तुमकां जॉब दिता म्हणून सांगलेलें कळ्ळें. 50,000 10,000 आनी कितें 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 जॉब फेर घेतले करप्शन सगळें केलें. आनी जेन्ना जॉबा हे जावना तेन्ना ह्या सरकारान कट्टी घेवन लोकां कडेन हात जोडून जॉबाचें आश्वासन दिवन वोट मागले. आनी त्याच्या उपरांत निवडून येयले, वोट मेळ्ळे, सगळें मेळ्ळे. आनी आयज आमी पळयता की हे आमचे बॅगां घेवन कळ्ळें बॅगाचे बॅगां घेवन पयलीं कितें आमी पळयताले पर्सी बिर्सींचे नोटीचे बारीक बारीक करप्शन जातालें. आयज बॅगाचे बॅगां घेवन आनी ती बी सुटकेस बॅग व्हडली करोडाच्या करोड नोट मागपाक स्टार्ट केलें. कळ्ळें. हाचो विचार कितें. आता एक धक्कादायक बातमी. उत्तर प्रदेशाच्या झाशीत शुक्रारा राती लागिल्ल्या उज्यान नव्यान जल्माक आयिल्ल्या 10 भुरग्यांक लासून मरण आयले. झाशीच्या महाराणी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलांत हो प्रकार घडलो. ल्हान भुरग्यांच्या आयसीयून शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्यान उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. कोलवा मैदानाच्या सरभोंवतणी घातिल्ले फेन्सिंग फाटल्या पावसा सावन कोसळपाच्या मार्गार आसा. 3 म्हयने जाले मैदानाचें फेन्सिंग मोडलां. हे फेन्सिंग कोसून कोणाक जिवीतहानी जावची न्हय म्हूण हे फेन्सिंगूय काडचें तशेंच मैदानाची सारकी देखरेख करची म्हूण खेळा प्राधिकरणाक आनी जिल्लोधिकाऱ्याक पत्र बरयल्ल्याचें थळावी सरपंच सुजी फर्नांडीस हांणी सांगलें. एक्चुअली तो ग्राउंड आमच्या अंडर ना तो एससीची सो ती आता फॅन्स 5 दिसांनी सारके रस्ट येन पळो आहा देखून ऑलरेडी लेटर केलोली हांवें एससीचीकूय लेटर केल्या. आय हॅव मेड लेटर ते गाडी आहाय तांकांय लेटर केलोली मूव जाय म्हणून विथीन 3 days. कलेक्टरांकूय लेटर केलोली टू लूक इन टू दीस मॅटर. आयज पर्यंत तिचे कांय येना. पयर फाटीं एक लेटर येयला आमकां नेली नाव 2.5 months पास जातले बिकॉज इट्स अ डिझास्टर. कोणाची ती मॅश बी पड जाल्यार इंजरीज बी जावपाक शकताय म्हणून हांवें रोखडी कलेक्टरान लेटर केली. आता रिसंट एक लेटर येयल्या कलेक्टरान डेप्युटी कलेक्टराक केलें टू लूक इन टू द मॅटर मोर बट स्टील देन देर इज नो रिस्पॉन्स ऑन इट. ऑलरेडी लेटर बी आमी सगळी केली तेजी आनी तांकां पासून मूव करपाक सांगलें आनी ते गाड्या पासून परमिशन हाडला ते इट्स अ मुवेबल कार्ड नॉट टू फिक्स. आतां तेजेर इन्स्पेक्शन फाटीं इन्स्पेक्शन पासून घेवन तांकां मूव कराय म्हणून सगळें हें केलो आमी तांकां सांगून दिलो बट दे आर नॉट मुवींग ऑल्सो. आनी मागीर पुलिसां पासून केल्ली लेटर हांवें पुलिसांकूय केल्ली रिगार्डींग दीस पण अजून पासून तशें हाय ते फिक्स आल नाय ती थिंगाची एसएची पासून केलें. आतां कितें तरी ती मोन बी पळय जाल्यार ती कितें जावपाक शकता. हे जोली हें आहा ती आतां मॅश कितू उंच हायटीचेर आहा. एसएजीन काय दिलं ना तुमकां अजून कांय येयला ना आमकां लेटर केलो तेजेर. आनी ग्राउंडा मेंटेनन्स बी एसएजी करता तेच कोत्ता. इट्स नॉट अंडर पंचायती अंडर ना पूण काय करनाय ते कांय येना. एटलिस्ट हितू तरी मातशें चोवपाक जाय आसलोलें कित्याक तुमी पसून आतां चोयलां आसतलें की सारकें मोन पडपा आहा म्हळ्यार तेरासो कांय येना. तेजेर एक्शनूय म्हणून ना. कलेक्टरा पासून केलोली हांवें पावसा दिसांनी आतां कितले म्हयने जाले कांय एक्शनूय ना तुजेर. फातर्प्या पंचायत वाठारांतल्या वंटी गांवच्या 1/14 उतार्यान बदल करून कोणे तरी ह्यो जमनी विकपाक काडल्यात. ह्यो जमनी तांच्या नांवार आसात अशें सांगून लेगीत तांकां काळखांत दवरून हे जमनीच्या सर्वे नंबरान केल्लो बदल तांकां कसोच मान्य ना. जमनीच्या 1/14 उतार्यान बदल करतना बारधारकांक विश्वासांत घेवपाक जाय आशिल्ले वा आमकां कायदेशीर नोटीसी काडपाक जाय आशिल्ल्यो पूण तशें कितेंच करिनासतना कोणे तरी भायल्या भायर हे जमनीच्या 1/14 उतार्यान आपली नांवां घालून मेकळे जाले. ताका लागून आतां कायदेशीर मार्गान आमी फुडें वतले अशें लोकांचें म्हणणें. आज आमगे वंट्या गांवांतले सगळी सर्वे नंबर तेलय विलेजीस मोरपिला विलेजीस फातर्पा विलेजीस हे सगळे एकठांय करून निवास खापरू फळदेसाय आनी राजेंद्र खापरू फळदेसाय हाणें
एक कंबायन करून तेणी इन्व्हेंटरी केला. इन्व्हेंटरी बोगस अशें हांव म्हणटा. कित्याक तेणी खंयच्याय गव्हर्मेंट हेजे हितूंतल्यान जावं मामलेदार जावं डेप्युटी कलेक्टर कोर्टांतल्यान आमकां नोटीस धाडना आसतना ही इन्व्हेंटरी केली कशी तें तरी आमकां कळपा जाय आसलें. एकूय नोटीस नासतना जाता जावं तलाटी जावं हेमी सगळ्यांक धाडपा जाय आसलें. त्या टायमार आमकां कळटा आसलें की आमची प्रॉपर्टी कितें जालें जाल्यार आमी कोर्टाक वयता आसले डायरेक्ट. आमी कोर्टाकय वचों मेळना. म्हणटकीर आमी सगळे लोक गांवां एक जावन हेजी आमी सगळे आतां पेपर वर्क सामके चालू आसा काडून आमी बी आमच्या एडवोकेटा फुड्यान व्हरोन दिल्ले आसा पेपर. सर्वे नंबर 1 and 14 इस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन हे तर आमगे पयलीं जाणटेल्या पोर्तुगीज टायमाचेर सावन हे केल्ले पेपर लँड टॅक्स आमी फारीक करताय आमच्या प्रॉपर्टीचे. सादारण एक 10-15 लोकांच्या प्रॉपर्टीचे सर्वे नंबर त्या इन्व्हेंटरी भितर आसाय आनी प्रत्येक मनीस आपापल्याले कायदेशीर लढो दिवपा लागून आपापल्या लॉयरा फुड्याक वचप तेंगे चालू आसा. सध्या एट प्रेझेंट कितें स्टेटस आसा गांवांत कितें आसा हालचाल? ना, प्रत्येक लोक आपापल्याले आतां प्रत्येकाक भंय आसा आपल्याली जमीन ह्या इन्व्हेंटरी प्रमाणे कोण तरी भायलो मनीस हडप करीत काय, कोण तरी दिल्लीवाले बी येवन ही परचेस करीत काय, हे प्रत्येकाक कित्याक प्रत्येकाक आमगेले एक ओवरबायच्यो जमनी ह्यो थोड्योश्यो. कित्याक आमगे जे गांवांतले लोक आहाय गरीब लोक आनी तेंचे कडेन ह्यो पयलीं सान आज ज्या पणज्याल्यो जमन्यो त्यो आपल्याल्यो जमन्यो कोण तरी हिंगा येवन हडप करीत काय म्हणून प्रत्येकाक भंय आसा. म्हाका दिसता म्हाका सुद्दां सादारण आतां 4 दीस जाले म्हाका न्हीद पडना. कित्याक आमगे हें केलां उत्पन्न केलां तें कोण तरी भायलो मनीस येवन खायत गाय व्हरत गाय अशें म्हणून आनी आमी आमगेले आदोगादाक मेळोन कायदेशीर आमी हेजेर लढो दितले. आमची जमनी ह्यो पयलीं पुर्वजांच्यो अशें केन्ना त्या गांवांत घडलें नासलें म्हणटे गांवांत. आनी ह्या दोगूय जाण भावांनी राजेंद्र आनी वनवास म्हणटो आमकां तांकां लिंकच ना. आमची प्रॉपर्टी आज अलग आसा जाल्यार ह्या सगळे हेतून तेन्ना आमी इन्क्लूड करून आमकां आतां सांगून दोख पडला आतां जमनी कितें जातलें काय जाल्यार आमकां कायदोय म्हाका खबर ना कायदो आमकां केन्ना न्याय मेळटो म्हणून. त्या खातीर आमी आतां फुडें वयतले आमी आतां सोय करपातले आमी करतले तयारी आनी आमकां आतां टायम मेळना म्हणून आमी आतां फाल्यां कामां लागतले सोमाराच्यान. आमकां प्रत्येकाक आपआपली जबाबदारी घेवन करची पडटली. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
फातर्पे पंचायत वाठारांतल्या वांटे गांवच्या जमनीन कोणे तरी फेरफार केला खंय. ह्या फेरफाराक थळाव्या लोकांनी हरकत घेतल्या. लोकांच्या कोतान फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन ह्यो जमनी तांच्या नांवार आसात. अशें आसून लेगीत तांकां काळखान दवरून हे जमनीच्या सर्वे नंबरान केल्लो बदल तांकां कसोच मान्य ना. जमनीच्या 14च्या उतार्यान बदल करतना भागधारकांक विश्वासान घेवपाक जाय आशिल्लें वा आमकां कायदेशीर नोटीसी काडपाक जाय आशिल्ल्यो. पूण तशें कितेंच करिनासतना कोणे तरी भायल्या भायर ह्या जमनींच्या 14च्या उतार्यान आपली नांवां घालून मेकळे जाले. ताका लागून आतां कायदेशीर मार्गान आमी फुडें वतले अशें लोकांचें म्हणणें. मनोहर पर्रीकार युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार 2024चो निकतोच निकाल आयला. कॅन्सर उपचारांत अत्याधुनीक संशोधन करपी भारतीय विज्ञान संस्था बंगळुरूच्या जैव अभियांत्रिकी विभागांतल्या डॉक्टर मोहित कुमार जॉली हांकां हो मनोहर पर्रीकार युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार मेळ्ळा. ह्या प्रतिश्ठीत पुरस्काराची ही दुसरी आवृत्ती आशिल्ली. देशभरांतल्या मुखेल संशोधन संस्थां कडल्यान अर्ज आयले. ताका लागून पुरस्काराची वाडट्या प्रमाणात लोकप्रियता दिसून येता. तातूंतल्या 12 अर्जदारांक वैयक्तीक मुलाखती खातीर वेंचून काडले आनी उपरांत निवडले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिली. शेनवारा सांखळे सावन बोरी मेरेन काडिल्ल्या बिरसा मुंडा जनजातीय गौरव यात्रेक व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. ह्या यात्रेक हजारांनी तरणाटे वांटेकार जाल्ले. शेनवारा म्हापशा वाठारांतल्या कल्पना हॉटेलाक शॉर्ट सर्कीट जावन उज्यान पेट घेतलो. उपरांत थळाव्यांनी उजो पालोवपी दळाक पळीत केले. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुमार 10,000चे लुकसाण जाले. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावंक ना अशी माहिती उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. राष्ट्रीय पत्रकार दिसा निमतान गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नाईक हांकां समता आणि बंधुतेची जिवंत प्रतिके ह्या तांच्या लेखा खातीर तांकां उत्कृश्ट संपादक पुरस्कार फावो जाला. तशेंच दैनिक गोमंतकाचे ज्येष्ठ पत्रकार सुशांत कुंकळकर आनी यशवंत पाटील हांचो लेगीत पत्रकार दिसा निमतान भोवमान जालो. पणजेच्या मेदेझीस ब्रागांझा हॉलांत मंत्री मॉविन गुदिनो हांच्या हस्तुकी हो पुरस्कार वांटप सुवाळो जालो.
रुमडामोळ दवर्ली पंचायतीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकाराचेर कांय तरणाट्यांनी जीवघेणो हल्लो केलो. नाका तोंडाक मार बसून वळवयकार सध्या जखमी आसा. ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ह्या सगळ्या प्रकरणाचो तपास मडगांव पुलीस करतात. चंदेगड शेल्डी हांगा बिबट्याचो वावर दिसून आयला. शुक्रारा सांजे ह्या बिबट्यान एका पाळीव माजराचेर खंय हल्लो केलो. हाका लागून तळाव्या मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां. रान खात्यान लक्ष घालून सांपळो रचून बिबट्याक धरचो म्हूण तळाव्यांची मागणी. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात दिवचल पुलिशेन एका तरणाट्याक अटक केल्या. नोकरेच्या हायस दाखोवन दिवचल तालुक्यांतल्या 5 जाणांक मेळून 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान माणिकराव राणे हाका दिवचल पुलिशेन शुक्रारा अटक केल्या. अटक केल्ल्या माणिकराव राणेक न्यायालयान 5 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. वन मावळिंगे पंचायतीची आदली सरपंच सितल सावळ हांणी माणिकराव राणे हांचे आड दिवचल पुलिशेन फसवणुकीची कागाळ केल्या. हे कागाळीची दखल घेवन पुलिशेन माणिकराव राणे हांचे आड फसवणुकीचो गुन्यांव नोंद करून शुक्रारा तांकां अटक केली. अटक केल्लो माणिकराव राणे हो तरणाटो सत्तरी तालुक्यांतल्या रावण वाठारांतलो आसा. दिवचलचे पुलीस उपअधीक्षक जिबा दळवी हांच्या मार्गदर्शना खाला पुलीस ह्या फसवणूक प्रकरणाची फुडली तपास करतात. आपल्या चल्याक तशेंच हेर 4 जाणांक वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन माणिकराव राणे हांणी 21.5 लाख रुपयांची तोपी घातल्या अशी कागाळ शीतल सावळ हांणी दिवचल पुलिशेन केल्या. वांते सत्तरी तळ्यांतल्या श्री महागणपती देवळान त्रिपुरारी पुनवेचो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. भक्तांनी 4,000 परस चड पणट्यो लावन देवाची आराधना केली. पळयात त्रिपुरारी उत्सवाची ही खिणचित्रां. हजारांनी भाविकांच्या हाजेरीन विठ्ठलापूर राज्य पावण्या वयलो त्रिपुरारी पौर्णिमा महोत्सव शुक्रारा राती व्हडा दबाज्यान मनयलो. ह्या महोत्सवाचे खाशेले आकर्षण आशिल्ले बोटींग सर्तीचो हजारांनी भाविकांनी घोस्त काडलो. पळयात.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. येता ते 21 नोव्हेंबर 2024 ते 5 जानेवारी 2025 मजगती पोरणे गोंयांत जावपी सा फ्रांसीस झेवियर पवित्र कूट दर्शन सुवाळ्या निमतान येरादारी आनी पार्किंग वेवस्थेन बदल केल्यात. पणजेच्यान पोरणे गोंयांत वचपी प्रवाशांक रायबंदरच्यान मार्गान खासा बसी आसतल्यो. ह्यो खाशेल्यो बसी रायबंदरच्यान पोरणे गोंयांतल्या डेपो इंजिनियरां कडेन पावतकच पार्किंग करपा खातीर बाकिया प्रॉपर्टीन भितर सरपाक दावे वटेन वळटल्यो. दुचाकी आनी चारचाकी वाहनांय पोरणे गोंयांतल्या डेपो इंजिनियरिंगांत पावतकच दावे वटेन वळून पार्किंग करपा खातीर प्रक्रिया प्रॉपर्टीन भितर सरतली. दिव्यांगांक व्हरपी वाहनांक पोरणे गोंय इंगर्जेच्या जंक्शना मेरेन येवन GTDC पार्किंगांत आनी पोरणे गोंय पंचायती लागीं सुलभ शौचालयाच्या सामकार आशिल्ल्या उक्त्या सुवातेर आपली वाहनां उबी करपाक मेळटली. तेच प्रमाण बाकिया प्रॉपर्टी GTDC पार्किंगांत आनी पोरणे गोंय पंचायती लागीं सुलभ शौचालयाच्या मुखार उक्त्या सुवातेर पार्किंग केल्ल्या वाहनांनी परत पणजे वतना रायबंदर मार्गाचोच वापर करचो. दक्षिण गोंयच्या वाहन खातीर पिलार ते पोरणे गोंय रस्तो वन वे आसतलो. पोरणे गोंयांतल्यान नेवरा मार्गान वचपाक मेळचें ना. सगळ्या वाहनांनी मेळशे हांगा NH 748 वरवीं भायर सरचे वा हलक्या वाहनांनी सांतान इंगर्जे कडेन वचपी नव्या रस्त्या वरवीं भायर सुरू येता. दक्षिण गोंयच्यान येवपी चारचाकी वाहनांक एला फॉर्म गेटी मेरेन येवंक मेळटले. ते एला फार्माच्या गेटी भितर एला फार्म फील्ड पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा कार्यालयाच्या उक्त्या सुवातेर पार्क करतले. दुचाकी गाडयो नेवरा जंक्शना पयलीं आशिल्ल्या खाजगी सुवातीन तशेंच बॉम जेजस बेसिलिकाच्या फाटल्यान पार्क करपाक मेळटली. दक्षिण गोंयांतल्यान येवपी बशी नेवरा मार्गान एला फार्माचे मेन गेटी कडल्यान दावे वटेन वचून कुंकळकार स्कूल मैदाना कडल्यान बस स्टँडार येतली आनी फुडें वचपा खातीर NH 748 वयल्यान भायर सरतली. पणजेच्यान फोंडे वचपी येरादारी कदंब बायपास रस्त्यान वळयतले. कदंबा बायपास मार्गान पोरणे गोंय मेरेन वचपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनांची येरादारी व्यंकटेश पेट्रोल पंपा कडेन पावतकच सांता मोनिका कॉन्व्हेंटाचे दावे वटेन वळटली आनी 6 अगोस्तीन टावर जंक्शनाचेर पावतकच परत दावे वटेन वळून हॅबिटेट जंक्शनाचेर पावतकच परत दावे वटेन वळून डेपो इंजिनियरां कडेन पावतकच पार्किंगे खातीर बाकिया प्रॉपर्टीन भितर सरपाक दावे वटेन वळचे. सगळी जड आनी माध्यम वाहनां कदंबा बायपास NH 748 वरवीं वळयतले. कदंबा बायपासाक सांतान इंगर्जेक जोडपी नवो रस्तो कदंब बायपास ते सांतान इंगर्जे मेरेन वन वे आसतलो. तेच प्रमाण दोनूय वटांनी म्हळ्यार सांतान इंगर्जे कडल्यान आनी कदंब बायपासांतल्यान मध्यम आनी जड वाहनां खातीर प्रवेश आसचो ना. सुवाळ्याचे उक्तावण समारोह शेनवार, आयतार आनी फेस्ताच्या दिसा पोरणे गोंयांतल्यान जड आनी मध्यम माल येरादारी करपी वाहनां मेळशी जंक्शन सावन NH 66 वयल्यान NH 748 चेर बाणस्तारी जंक्शनाचेर वळोवन आमोणे पुला वयल्यान वतली.
फोंडे सावन येवपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनां पिंटो गॅरेजी कडल्यान दावे वटेन वचून गॅरेजी फाटल्यान पार्क करपाक मेळटली. परत फोंड्या वचपा खातीर दुचाकी आनी चारचाकी वाहनांनी तोच मार्ग वापरचो. फोंडे सावन पणजे वचपी येरादारी फोंडे गोंयच्या दर्गा जंक्शना लागीं पावतकच रेल्वे फ्लायओव्हरा वयल्यान कदम बायपास NH 748 मार्गान वतली. फोंडे ते पणजे मार्गा वयल्या बशीन फोंडे गोंय चर्च कॉम्प्लेक्स मार्गान फुडें वचपाक मेळचें ना. त्या बदला कदम बायपास NH 748 मार्गान फुडें वचपा खातीर दर्गा जंक्शनाचेर वळयतले. फोंडे वटेन येवपी चड वाहनां करसवाडो हांगा NH 66 मेळपा खातीर आमोण्या पुला मार्गान बाणस्तारी जंक्शना कडेन वळयतले. आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घरा वरवीं चर्च जंक्शन ते फोंडे गोंय पुलीस स्टेशन दरम्यानचो रस्तो वन वे जातलो. आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घरा कडल्यान फोंडे गोंय पुलीस स्टेशना कडेन वचपा खातीर चर्च जंक्शना सावन खंयच्याच वाहनांक उजव्या वटेन वळण घेवपाक मेळचें ना. दिवाडो सावन पेडणे गोंया वचपी वाहनां वायरोसाच्यान कमानींतल्यान फुडें वतली आनी 6 कॅजिटन चर्चीच्या आवारांत पार्क करपाक मेळटली. दिवाडी सावन येवपी वाहनां वायसरॉयच्या आर्च आनी आर्च ऑफ कॉन्सेप्शना वरवीं फोंडे आनी पणजे वतली. दिवाडेक वचपाक सोदपी फोंडे वटेंतली वाहनां नेवरा जंक्शन हांगा उजव्या वटेन वळटली आनी पोर्णे गोंय मुखेल जंक्शन मार्गान दिवाडी फेरी कडेन वतली. गोमडाळीच्यान येवपी वाहनां रमेश नायक हांच्या घरा कडल्यान दिवाडी चेटी कडेन वतली. पणजेच्यान रायबंदर मार्गान दिवाडेक वचपा खातीर येवपी वाहनां पोर्णे गोंय चर्च जंक्शन हांगा दावे वटेन वळून 6 कॅथरीन चॅपेला कडेन वतली आनी त्या उपरांत दिवाडी चेटीर वचपा खातीर नव्या बाय लेनीन दाव्यान वळयतले. गोंडाळी रस्त्याक मेळपी आर्च ऑफ कन्सेप्शन लेन नो एंट्री आसतली. पोर्णे गोंय चर्च जंक्शन ते दिवाडी फेरी मार्गान 6 कॅथरीन चॅपेला कडेन वचपी रस्तो वन वे करतले. जड आनी मध्यम वाहनांक दिवाडी फेरी क्रॉस करपाक मेळची ना. बस स्टँडा सकयल दिल्ल्या प्रमाण आसात. रायबंदर रस्त्यान येवपी पणजे ते पोर्णे गोंय बसची प्रक्रिया प्रॉपर्टीन आनी कदम रस्त्या वयल्यान पणजी पोर्णे गोंय बशी आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घराच्या फाटल्यान नव्या 4 लेन रस्त्या कुशीक आनी दक्षिण गोंय पोर्णे गोंय बशी कुंकळकार शाळा मैदानाचेर फोंडे पोर्णे गोंय बशी हबड फार्मा लागीं भक्त पर्यटकांच्यो बशी आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घराच्या फाटल्यान कदम बायपास रस्त्या कडेनच्या पार्किंग जागेन पार्क करच्यो. वाहनां खातीर पार्किंगाच्यो जागो सकयल दिल्ल्या प्रमाण आसतल्यो. पणजे सावन रायबंदर मार्गान येवपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनां बागिया प्रॉपर्टी हांगा पार्क करतले. पणजे सावन नव्या कदंबा बायपास मार्गान येवपी वाहनां 6 ऑगस्टीन टॉवर जंक्शना लागीं दावे वटेन घेवन बागिया प्रॉपर्टी हांगा पार्किंग करपा खातीर फुडें वचपाक कामत गॅस स्टेशना लागीं वळयतले. दक्षिण गोंयांतल्यान येवपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनां एला फार्म हांगा पशुसंवर्धन परिसर आनी नेवरा जंक्शना लागीं महामार्गाच्या दोनूय वटेन उक्त्या सुवातेर पार्क करतले. नेवरा जंक्शना पयलीं आशिल्ल्या खाजगी मालमत्तेंत लेगीत दुचाक्यो पार्क केल्यार जाता. फोंड्या वटेन येवपी दुचाकी वा चारचाकी वाहनां पिंटो गॅरेजी लागीं उक्त्या मैदानात पार्क करतले. आदल्या आमदारांच्या घरा मुखार रावपी कुलासो आनी सिक्वेरा हांच्या मालकीच्या 2 उक्त्या प्लॉट्सांचेर लेगीत दुचाक्यो पार्क केल्यार जाता. दिवाडी फेरयेन येवपी दुचाकी वा चारचाकी वाहनां 6 कॅजिटीन चर्चीच्या आवारांत पार्क करतले. पाद्रींनी आपली वाहनां बेसिलिका ऑफ बॉम जेजसाच्या फाटीं आशिल्ल्या कंपाऊंडांत पार्क करच्यो. पोर्णे गोंय चर्च जंक्शन ते गांधी सर्कल दरम्यानचो रस्तो पुलीस रुग्णवाहिका आनी उजो पालुपी दळ हांच्या आपतकालीन वाहनां सोडल्यार हेर सगळ्या तरेच्या वाहनां खातीर बंद आसतलो. पोर्णे गोंय चर्च जंक्शना सावन 6 कॅथरीन चॅपेल आर्क ऑफ कॉन्सेप्शन पेट्रोल पंप पोर्णे गोंय पुलीस स्टेशन मार्गान आदल्या आमदाराच्या घरा मेरेन रिंग रावंड रोड ते पोर्णे गोंय चर्च जंक्शन ते पोर्णे गोंय चर्च जंक्शन ते दिवाडी वटेन एकेरी मार्ग आसतलो आनी ग्रामपंचायत पोर्णे गोंय जंक्शन ते आदले आमदारा पांडुरंग मडकयकार हांच्या घराच्या दिकेन नो एंट्री आसतली.
कोलवा मैदानाच्या सरभोंवतणी घातिल्ले फेन्सिंग फाटल्या पावसान कोसळपाच्या मार्गार आसा. 3 म्हयने जाले मैदानाचो फेन्सिंग मोडला. हे फेन्सिंग कोसळून कोणाक जिवीतहानी जावची न्हय म्हूण हे फेन्सिंग काडचे तशेंच मैदानाची सारकी देखरेख करची म्हूण खेळा प्राधिकरणाक आनी जिल्लोधिकाऱ्याक पत्र बरयल्ल्याचे थळावी सरपंच सुजी फर्नांडीस हांणी सांगले. गोंयभर कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. भाजपा सरकार पयशे घेवन नोकरी दितात तेन्ना शिकिल्ल्या तरणाट्यांचें भवित्य धोक्यांत आसा. तेन्ना ह्या प्रकरणाची उच्चस्तरीय चवकशी करची अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन केल्या. उत्तर प्रदेशाच्या झांसीत शुक्रारा राती लागिल्ल्या उज्यान नव्यान जल्माक आयिल्ल्या 10 भुरग्यांक लासून मरण आयले. झांसीच्या महाराणी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलांत हो प्रकार घडलो. ल्हान भुरग्यांच्या आयसीयूंत शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. गोंय सरकाराच्या रोजगार विनिमय खात्या कडेन नोंदणी केल्ल्या उमेदवारांनी कसल्याय कामाचो अणभव आसल्यार आनी ते बाबतींत संबंदीत मालकांनी अणभव दाखलो दिल्लो आसल्यार उमेदवारांनी असो दाखलो 10 डिसेंबर 2024 मेरेन आपल्या रोजगार कार्डाक जोडचो. उमेदवारांनी अणभव दाखलो रोजगार कार्डाक जोडल्यार अशा उमेदवारांची नांवां भौशीक आनी खाजगी क्षेत्रांतल्या पदां खातीर पुरस्कृत करपाक मजत जातली अशें कामगार आनी रोजगार विनिमय खात्यान कळीत केलां. कुडींत रक्ताचो उणाव असल्यार एनिमिया सारखे धोक्याचे दुयेंस जावंक शकतात. तकली दुखप, गुंवळ येवप, हातपाय थंड जावप अशी लक्षणां दिसल्यार ताचे कडेन दुर्लक्ष करचें न्हय. कुडींतल्या रक्ताच्या उणावाक लागून स्वास घेवपाकूय त्रास जाता. तशेंच कात अडोळी जावपाक लागता आनी काळजाक लागून जावपी समस्यांचो धोको वाडटा. कुडींतल्या रक्ताचो उणाव भरून काडपा खातीर सगळ्यांत पयलीं लोखंड भरपूर आशिल्लें अन्न खावप गरजेचें. लोखंड कुडींतलें हिमोग्लोबीन वाडोवपाक मजत करता, जाका लागून रक्ताचें प्रमाण नेटान वाडटा. दूध आनी चीज सारकिल्ल्या दुधाच्या पदार्थांतल्यान कुडीक कॅल्शियम आनी व्हिटॅमिन डी मेळटा, जी रगत पेशी निरोगी दवरपाक मजत करतात. हाचे वांगडा शक्य जाल्यार गोड आनी शेंगदाणे खावचे, कारण ते कुडींत उर्जा आनी रगत वाडोवपाक मजत करतात आनी फावो त्या प्रमाणांत उदक पिवप. हाका लागून कुडींत रक्ताचो प्रवाह सुदारता.
भारताचे पहिले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हांचे कडेन संबंधित साहित्य वाचपाचें आसल्यार वा संशोधन करपाचें आसल्यार ते डिजिटल स्वरुपान मोबायलांचेर मेळटले. हे विशींचें काम सध्या चालू आसा. तर नेहरू आर्कायव्ह फुडल्या वर्सा 14 नोव्हेंबराक पंडित नेहरूंचे जयंती दिसा प्रत्यक्षांत घेतले. जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल फंडान JNMF बुधवारा हाची घोशणा केली. ह्या उपक्रमांत द सिलेक्टेड वर्कर्स ऑफ जवाहरलाल नेहरूचे 100 खंड 1947 ते 1964 वर्सा मुख्यमंत्र्याक तांणी बरयल्ली पत्रां, लेटर्स फ्रॉम द फादर टू हीज डॉटर, ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, द युनिटी ऑफ इंडिया, द डिस्कवरी ऑफ इंडिया, अ बॅच ऑफ ओल्ड लेटर्स अशी पुस्तकां वाचपाक मेळटली. हे डिजिटल आर्कायव्ह अमेरिकेच्या विल्सन सेंटराचे धर्तरेचेर तयार केल्ल्या नेहरूंची 1917 ते 1964 वर्सांची भाशणां, तांच्या समकालीनी तांचेर केल्ले लेखन संवसारीक अभिलेखनांतले वाचपाक मेळटले. नौदळाच्या जवानां खातीर 22 नोव्हेंबर 2024 दिसा सकाळी 9 ते दनपारां 1 वरां मजगतीं मुरगांव हेडलँड सडा हांगा गोळीबाराचो सराव जातलो. गोळीबार सरावाक लागून दर्यावटेनच्या 15 नॉटिकल मैल वाठारांत प्रवेश करप धोक्याचें आसा. तशेंच हवेन 7100 मीटर उंचाये मेरेन गोळीबार सराव जातलो. ते खातीर सगळ्यो बार्जी, प्रवासी लॉन्ची, क्रूज बोटी, उदका खेळ बोटी, पनेळ फेरी बोटी, नुस्तेमारी बोटी आनी हेर यांत्रिकी आनी बिनयांत्रिकी नाविकांनी गोळीबाराच्या काळांत वयल्या धोक्याच्या दर्यांत वाठारांत प्रवेश करचो न्हय अशें नौदळ विभागान कळीत केलां. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार, आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. ताळगांवां KTM दुचाकीचो पार्क केल्ल्या मोटारीक डबको, एकल्याक मरण जाल्यार फाटल्यान बशिल्लो जखमी. आठ दीस जाले विडी साखळीचे लोक उदका विणे अधिकारी खणून फॉल्ट सोदता, मात फॉल्ट मेळना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हूण वापरप, थळावे उदास. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी घुस्पिल्ल्यांचो राजकीय फुडाऱ्यांकडेन ना संबंद. SIT स्थापन करपाची ना गरज, सांगता पुलीस महासंचालक आलोक कुमार. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात दिवचल पुलिशेन आनीक एकल्याक केलो अटक. श्रुती प्रभुगांवकराक 6 दिसांची पुलीस बंदखण, जाल्यार दिपाश्री सावंत गावसाक 14 दिसांचे न्यायालयीन बंदखणीची ख्यास्त. विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लमाणी आनी दयाशंकर साहूक जल्मपेटीची ख्यास्त. म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयाचो निवाडो. 7 ऑगस्ट 2018 वर्सा दोगांयनी विश्वजिताचो केल्लो खून. रुमडामळ दवल्लीचो पंचवांगडी विनायक वळवयकाराचेर जीवघेणो हल्लो. हल्ल्यांत वळवयकार जखमी. हॉस्पिटलांत उपचार सुरू. मडगांव पुलीस करतात तपास. आतां खबरो विस्तारांत. फाटलो सुमार म्हयनोभर गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेंच गाजता. सरकारी नोकर धरून जायते जाणांक ह्या प्रकरणांनी अटकूय जाल्या. विरोधकांनी जाल्यार भाजपाचेर खापर फोडटाना ह्या प्रकरणाचो संबंद भाजपा पदाधिकाऱ्यांकडेन जोडिल्लो. पूण पुलिशेच्या कोतान ह्या प्रकरणांचो राजकीय फुडाऱ्यांकडेन कसलोच संबंद ना. ह्या प्रकरणांनी अटक जाल्ले नोकरेच्या हायस दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय. पळयात पुराय बातमी. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी दिसान दीस नवे नवे चेहरे उक्ताडार येत आसा. ह्या प्रकरणांनी आतां मेरेन कितल्याशाच जाणांक अटक जाल्या. हातूंत सरकारी कर्मचारी धरून पुलीस आनी हेरांचोय आस्पाव आसा. ह्या प्रकरणाचेर आतां मेरेन जाल्ल्या तपासाच्या आदाराचेर पुलिशेन पत्रकार परिशद घेतली. ह्या तपासात आतां मेरेन पुलिशेक राजकीय संबंद दिसून येवंक नाशिल्ल्याचे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगता. ताच्या कोतान अटक जाल्ले सगळेच खंय नोकरेची हायसा दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय. आतां मेरेन दक्षिण गोंयांत 12 केशी नोंद जाल्यात. हातूंत 20 जाणांक अटक केल्या. तशेंच उत्तर गोंयांत 17 केशी नोंद जाल्या. हातूंत 13 जाणांक अटक केल्या. ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पुलीस कॉन्स्टेबलाचोय आस्पाव आसा. ताका सेवेंतल्यान निलंबितूय केला. इन्वेस्टिगेशन कंप्लीटली फेयर और ओपन तरीके से की जा रही है. इसके अंदर में कोई भी किसी लेवल का इंटरफेरेंस पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में नहीं है. इसलिए जैसे जैसे कंप्लेनेंट्स आ रहे हैं, जिस भी पुलिस स्टेशन में आ रहे हैं, उनके केसेस इमीडिएटली रजिस्टर हो रहे हैं. जिन लोगों के नाम इन्वेस्टिगेशन में रिवील हो रहे हैं उनके वो अरेस्ट किया जा रहा है. और बाकी इन्वेस्टिगेशन के जो पार्ट होते हैं, स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना या प्रॉपर्टी सीज करना या इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं या बाकी चीज़ें, वो सब हम लोग तमाम इन्वेस्टिगेशन की जो के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उसको ध्यान में रखते वो कंप्लीट करते हैं. तो कहीं से किसी किस्म के इंटरफेरेंस, किसी तरह का कोई अनफेयरनेस इन्वेस्टिगेशन के अंदर में नहीं है. ये मैं आपको श्योर करना चाह रहा हूँ. और इन्वेस्टिगेशन कम्प्लीटली ओपन है और जहाँ जहाँ पे भी जो फैक्ट्स रिवील हो रहे हैं उसके हिसाब से उसको आगे बढ़ाया जाता है. दूसरा जो एक सवाल आप लोग अभी पहले भी किसी ने किया था कि क्या कोई SIT अभी बनाने की बात हो रही है या ऐसा कुछ है, तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी आपने देखा कि नॉर्थ गोवा में 17 केसेज रजिस्टर हुए हैं, साउथ गोवा में 12 केसेज रजिस्टर हुए हैं, अलग अलग पुलिस स्टेशन में हुए हैं. और उन तमाम पुलिस स्टेशन में प्रोफेशनली इस इन्वेस्टिगेशन को कैरी किया जा रहा है. लेकिन सुपरवाइजरी लेवल, DIG लेवल पे और उनके ऊपर इवन IG और हम लोग इस इन्वेस्टिगेशन को क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं ताकि उसमें एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो एक्सपेक्टेड है वो मेंटेन रहे और प्रोफेशनल तरीके से इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट किया जा सके. अभी फिलहाल SIT स्थापित करने का इमीडिएटली कोई डिसिजन नहीं हुआ. इतले मजगती व्हायरल जाल्ल्या आमदार गणेश गांवकराच्या ऑडिओ विशीं चौकशी सुरू आसा अशें दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी सांगलें. In the South Goa district, we have registered 12 cases of duping the victims.
In these cases, there are 21 accused persons. We have arrested 20 accused persons. Out of these 20 accused persons, there are 2 government servants and one lady. She is at large, and we are tracking her. We have seized from them 12 incriminating material, as well as we have seized 2 minibuses, 12 four-wheelers, 4 two-wheelers. Their bank accounts of incriminating persons also have been found, and they have been also freezed. In these cases, the investigations are carried on day-to-day basis. We'll see that each case is taken to the logical end to bring down each and every person involved in these cases. We are inquiring into the matter. We have also asked for information from the applicant who has given us the application. It is complete. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकार. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात दिवचल पुलिशेन माणिकराव राणे हाका अटक केल्या. नोकरेच्या हायस दाखोवन दिवचल तालुक्यांतल्या 5 जाणांक मेळून 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याचो आरोप आसा. अटक केल्या उपरांत माणिकराव राणेक न्यायालयान 5 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. जाल्यार श्रुती प्रभुगांवकाराक फोंडा न्यायालयान 6 दिसांची पुलीस कस्टडी आनी दिपाश्री सावंत गांवस हिका 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखण सुनायल्या. वन म्हाळुंगे पंचायतीची आदली सरपंच शीतल सावळ हांणी माणिकराव राणे हाचे आड दिवचल पुलिशेंत फसवणुकीची कागाळ केल्या. हे कागाळीची दखल घेवन पुलिशेन माणिकराव राणे हाचे आड फसवणुकीचो गुन्यांव नोंद करून ताका अटक केली. अटक केल्लो माणिकराव राणे हो तरणाटो सत्तरी तालुक्यांतल्या रावणकेरी वाठारांतलो आसा. दिवचलचे पुलीस उप अधीक्षक जीवबा दळवी हांच्या मार्गदर्शनाखाला पुलीस ह्या फसवणूक प्रकरणाचो फुडलो तपास करतात. आपल्या चल्याक तशेंच हेर 4 जाणांक वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन माणिकराव राणे हाणें 21.5 लाख रुपयाची तोपी घातल्या, अशी कागाळ शीतल सावळ हिने दिवचल पुलिशेक केल्या. मजगती कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात फोंडा पुलिसांनी अटक केल्ल्या दिपाश्री सावंत गांवस हिका 14 दिसाची न्यायालयीन कोठडी आणि श्रुती प्रभुगांवकाराक 6 दिसाची पुलीस बंदखण दिला. जेन्ना हांव सरपंच आसलें तेन्ना माणिकराव राणे हो येयल्लो म्हाजे कडेन हांगा पंचायतीन. केन्ना तो खंयच्या वर्सा? 2021 एक कसले तरी इन्फॉर्मेशन काडपाक येयल्लो, ताका कामाचे विचारपाक येयल्लो तो, म्हणजे आपल्या घर नंबराचे इन्फॉर्मेशन जाय त्या खातीर येयल्लो तो. त्या प्रमाणे हांवें कितें प्रोसेस आसा ताका सांगलो आनी मागीर तो उलयता म्हणपाक लागलो, भाभी म्हणपाक लागलो एक जॉब बीन कोणाक जाय जाल्यार सांगा, आपूण जॉब गव्हर्मेंट जॉब वळखीनी आपल्याक लायता म्हणपाक लागलो. तो कोणाचे वळखीन लायतलो कितें तें तेणें म्हाका कांय करूं ना, पण आपूण कोणाची कामाक बीन केल्या पयलीं आनी आतां बीन कोणाचे तरी आसा जाल्यार तूं सांग तुजें. म्हणजे हांवें मागीर ताका कितें केलें, आसूं जाता जाल्यार जावं न्ही म्हणून म्हाज्याच भुरग्याचें म्हणजे पयलीं दिवया म्हणून हांवें म्हाज्या भुरग्याचें जाल्यार म्हाज्या भुरग्यान आसा रे शिकलेलो म्हाजो भुरगो, तेन्ना तूं जाता जाल्यार कर अशें म्हणून हांवें ताका पयलीं म्हाज्या भुरग्याचे पयशे घातले. आनी मागीर एक 2-3 जाणां अशें म्हाका आमचीच हें आसा म्हाजी बरी मागी तांकां हांवें मागीर तेंच्यांनी तेंचें विचारलें म्हाका जॉब बीन आसा काय म्हणून. हांवें तांकां तो मनीस दिलो आनी मागीर तेंच्यांनी ताका एक 5 जाणांचे आमचे टोटली ताका 21 लाख पर्यंत सर पावला. 21.5 न्हू? हय 21.5 लाख अशें पावल्या ताका. आनी मागीर ताणें कितें सांगलेलें म्हाका, जर भाभी जॉब ना न्हू जाल्यार तुजे पयशे परत मेळटले, हें ताणें म्हाका तेन्नाच सांगलेलें. म्हणून एक म्हाका कितें एक आशा कशी दिसली बाबा चल जातलें अशें म्हणून आमी फुडें सरलीं. पण तेणी पयशे दिवंक ना आनी पयशे दिवना 2 वर्सां जालीं आतां तेणें पयशे दिवना. तो आमचे दिसाक दिन 3-4 वेळा फोनाचे कॉन्टेक्टान सगळ्यांच्या फोनाचेर उलयतालो आनी आयज दिता फाल्यां दिता अशें करपाक लागलो तो. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता एक नवीन भानगड मुखार येवपाक लागल्या आणि ह्या स्कॅम प्रकरणात अटक जावप्यांचो आंकडो लेगीत वाडपाक लागला. नोकरेच्या हायेस दाखोवन दिवचल तालुक्यांतल्या म्हाळुंगे वाठारांतल्या 5 जाणांक मेळून तब्बल 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान दिवचल पुलिशेन शुक्रारा एका तरणाट्याक अटक केल्या अशी माहिती पुलीस खात्याच्या खासा सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. दिवचल पुलिशेन शुक्रारा अटक केल्ल्या तरणाट्याचें नांव माणिकराव राणे अशें आसा आनी तो सत्तरी तालुक्यांतल्या रावणकेरी वाठारांत रावपी आशिल्ल्याचें कळटा.
ह्या फसवणूक प्रकरणात अटक केले उपरांत माणिकराव राणे हाका दिवचलच्या न्यायालया सामकार हजर केलो तेन्ना ताका 5 दिसांच्या पुलीस कस्टडीचो रिमांड दिल्ल्याचें कळटा. वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांत नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन माणिकराव राणे हाणें आपल्या सयत भावंगे गांवची पुजा एंडे, अभिषेक धुरी, सत्यवान गांवकर आनी दिनेश गांवकर हांकां मेळून तब्बल 21.5 लाख रुपयांचो चुनो लायला अशी कागाळ म्हावंगे गांवचे रावपी शितल सावळ हे बायलेन दिवचल पुलिशेंत केल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. 8 दीस जाले आमच्या नळांक उदक ना. टँकरांतलें उदक कितले दीस म्हूण वापरप? वेडी सगळ्याच्या लोकांक फाटले 8 दीस जाले उदकाचे समस्येक तोंड दिवचें पडटा. अधिकारी खणून फॉल्ट सोदता मात फॉल्ट मेळना. थळावे उदास. सांखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस उदकाची पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान लोकां मुखार व्हड समस्या निर्माण जाल्या. सध्या ह्या गांवांतल्यान घरांक टँकरांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी फॉल्ट सोदतात. जायत्या सुवातींनी खड्डे मारून पायपलायन तपासली मात फॉल्ट मेळना. फॉल्ट मेळना जाल्यार ही उदकाची समस्या कशी सुट्टली असो प्रश्न लोकांक पडला. आदलो नगराध्यक्ष राजेश सावळ तशेंच समाज वावुरपी मिलिंद नायक हांणी ह्या विशयाचेर उजवाड घाला आनी बेगिनात बेगीन उदका पुरवण सुटसुटीत करची अशी मागणी केल्या. काही विषय विर्डी विलेज जे साखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक बिलॉंग करता हांगाचो स्थानीक आमदार PWD मिनिस्टरूय आहा, गोंयचो मुख्यमंत्री आहा. इतलें आसून आमकां लास्ट 8 दीस जाले उदकाचे सिच्युएशन्स फेस करचे पडटा. विर्डी ह्या गांवान गेले 8 दीस उदक ना. टँकरीन उदक सप्लाय करता पण ते कितके पर्यंत लोकांक पावता हे एक प्रश्नचिन्ह आहा. दुसरो प्रश्नचिन्ह आहा की हें उदक कितले पर्यंत सेफ, तेजी सर्टिफिकेट कोण दितलो हो एक प्रश्न आसा. सांगपाचें म्हणजे जे लेबर्स PWDचे स्टाफ हांगा काम करता म्हाका दिसता विड्डे गांवांत लास्ट तेंच्यांनी 8 दिसांक 10 ते 12 जाग्यार फोडलेलें आसा पण तांकां सोल्युशन कांयच मेळना. वेगवेगळ्यो अफवाज हांगा उडयल्ल्यो वयता की खंय बाटल्यो शिरताल्या कोणेन आनी कितें केलां म्हणून. पण एक्च्युअल सिच्युएशन आयज जेन्ना आमी लायव्ह हांगा पळयलें तेन्ना आमच्या समोर पायप कट केले तेंच्यांनी चॅक करपाक जाल्यार आमकां दिसून येयलें की हेतून प्युअरली एअर बबल्स भायर सरल्या न की आनी कितेंच मेळूंक ना. प्लस आमी तेंच्या कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेतलेली लास्ट 8 दिसांक जितले कडेन तेंच्यांनी फोडलेल्या तांकां खंयच बाटली मेळिल्ली ना किंवा कितेंच मेळिल्लें ना ब्लॉकेज. म्हाका गव्हर्मेंटाक विचारपाचें आसा की आपालकायी जी वस्तू जीवनदायिनी म्हणून आसा, जी गरजेची वस्तू आहा तेका लागून सरकारा कडेन पयशे ना. हो सरकार फक्त इव्हेंटाचो आसा काय खरेंच लोकांचें सिच्युएशन फेस करपाक लागून हे उबे आसा? तशें जर आसा म्हणटा जाल्यार हे सिच्युएशन आयज अशें कित्याक? 8 दीस जाले हेजेर सोल्युशन ना आनी आज सुद्दां खंयचोच टेक्निकल पर्सन फ्रॉम द डिपार्टमेंट इज नॉट रेडी टू एक्सप्लेन. फाटल्या शेनवारच्यान विट्टे गांवाक उदक ना. हांवें एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून इंजिनियराक कॉल केलो ऑन संडे आनी ताका सांगलें की हांगासर उदक ना म्हणून. मंडे वचून हांवें ताका मेमोरंडम हो सबमीट केलो की विड्डे गांवाक आमचें उदक ना तेन्ना तुमी मातशें लक्ष दिवचें. तेजी कॉपी हांवें मुख्यमंत्र्याकूय ऑफिशियल एड्रेसार धाडलेली आसा. एक्सपेक्टेड आसलें की 1-2 दिसांनी प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून, पूण आयज तब्बल 8 दीस जाल्लेले आसा. अजून पर्यंत उदकाचो प्रॉब्लेम जो आहा पळय तो सॉल्व जाल्लो ना किंवा तेजें सॉल्युशन केन्ना आमकां मेळटलें हें बीन आमकां खबर ना. आमकां एश्युरन्स कांयच ना की उदकाचो आमकां विड्डे गांवाक परत आहा तशें उदक केन्ना रेज्यूम जातलें. सद्या आमकां वॉटर टँकरांतल्यान उदक सप्लाय केल्लें वयता पूण तें बीन गॅरंटी ना की बाबा तेजें कोणी सर्टिफाय केला, तेजें टेस्टींग केलां काय ना तें. सो होपफुली आमकां हें उदक रेज्यूम जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्री एज अ PWD मिनिस्टरूय आसा आनी ताका लागून आमी तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन जो उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा पळय तेणीन स्वता लक्ष घालून मातशें सॉल्व करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. हॉटेल धनी विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लमाणी आणि दयाशंकर साहू या 2 आरोप्यांक जल्मपेटीची ख्यास्त सुनायल्या. म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयान हो निवाडो दिलो. उमेश लमानी आणि दयाशंकर साहून 7 ऑगस्ट 2018 वर्सा विश्वजीत सिंगाचो खून केल्लो. खून जावच्या आदी विश्वजितान ह्या दोगांयचेर चोरयेची केस घातिल्ली. खुनाचे घडणुकी पयलीं विश्वजीत सिंग आनी ह्या दोगांय मदीं कसल्या तरी विशयावयल्यान कुफुसांव सुरू आशिल्ले. विश्वजितान दाखल केल्ले चोरयेचे कागाळी वेल्यानूच पुलिशेन ह्या दोगांयकूय अटक केली.
CCTV फुटेजी वेल्यान हे दोगूय जाण आरोपी आशिल्ल्याचे सिद्ध जाले. सुमार 6 वर्सां ही केस चल्ली. न्यायाधीश शर्मिला पाटीलान ह्या दोगांयकूय जल्मठेपेची ख्यास्त सुनायतना दरेकी 50,000 दंड भरपाक सांगलो. आयज केसीचे हियरिंग असले आनी ताका कन्विक्शन पडला. हे इन्सिडंट हॅड ऑकर्ड इन 2018. छोटा पाजी म्हणटा पळय ताका 2 जाणांनी मर्डर केल्लो. सो तेंचेर अगेन्स्ट केस घातलोले. इन्व्हेस्टिगेशन इन दॅट केस वॉज लेड बाय अ डायनॅमिक जिवा दळवी and his investigation team which consisted of Sitaram Malik, Mahesh Naik etc. ते सगळे जाल्या उपरांत तेंच्यांनी चार्जशीट फायल केल्ले कोर्टान. चार्जशीट वॉज अंडर सेक्शन 302 फॉर मर्डर, रेड विथ 34 बिकॉज 2 एक्युज्ड वर देर. आनी मागीर आमी आनी एक सेक्शन एड केल्लोले अंडर आर्म्स एक्ट, कारण तेंच्यांनी एक सुरी आनी एक तलवार यूज केल्ले एसॉल्टान. सो ते मागीर केस चलयले आमी. प्रॉसिक्युशन आमचे सायडीनसून श्रीमती अनुराधा तलावलीकर, श्रीमती जेनिफर सांतामारिया आनी हांव रॉय डिसुजा आमी तिगांनी हे प्रॉसिक्युशन चलयले आनी 42 विटनसीस एग्जामीन केले. 42 विटनसीसा मदें आय विटनसीस आहले 2 जाण, मागीर सर्कमस्टेन्शियल एविडन्सूय आहले. तितून पंचनामा खूब आसले, विटनसीस आहले तांकां. आनी ऑल्सो देवर डिजिटल एविडन्स इन द फॉर्म ऑफ CCTV फुटेज वीच वॉज यूज. फायनली हे सगळे केस चलयले आमी. अरावंड 6 years चलली केस ती. आनी फायनली आमचे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज 1 म्हापसा श्रीमती शर्मिला पाटील हांणी तांकां गिल्टी म्हणून हेल्ड केले आनी तांकां सजा दिली. नाव द पनिशमेंट दॅट दे हॅव बीन गिवन इज टू अंडरगो लायफ इम्प्रिजनमेंट and in default to pay a fine of 50,000, life imprisonment and to pay a fine of 50,000, and in case they don't pay the fine of 50,000, in default another 1 month imprisonment. So also they have been charged, they have been convicted under the Arms Act to undergo 3 years imprisonment and to pay a fine of 25,000 rupees. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. रुमडामाळ दवर्ली पंचायतीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकाराचेर कांय तरणाट्यांनी जीव घेणो हल्लो केलो. नाका तोंडाक मार बसून वळवयकार सध्या जखमी आसा. ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ह्या सगळ्या प्रकरणाचो तपास मडगांव पुलीस करतात. शुक्रारा राती रुमणावळ दवर्लीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकाराच्या मालकीच्या फास्ट फूड स्टॉलाचेर कांय तरणाट्यांनी अचानक हल्लो केलो. वळवयकाराक म्हायती मेळटाच तो आपल्या स्टॉलाचेर आयलो आनी ह्या सगळ्या तरणाट्यांनी ताचेर जीव घेणो हल्लो करपाचो यत्न केलो. ह्या हल्ल्यांत ताका बरोच मार लागलो. हल्ल्या उपरांत तरणाट्यांनी घडणूक थळावेल्यान पळ काडलो. जखमी वळवयकाराचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ह्या सगळ्या प्रकरणाची मडगांव पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या उपरांत तांणी रितसर तपासाक सुरवात केल्या. म्हाका म्हाजे फास्ट फुडाचेर म्हाका मनशान म्हाजे फोन केलो आनी म्हाका विचारपाक लागले कितें जालें. म्हाका म्हणपाक लागलें फोन केलो भाई म्हणपालो कोई म्हणपालो इधर आकर म्हणपालो तोड फोड कर रे. हांवें म्हणलें कोण ते कोई टायट होकर म्हणपालो तोड फोड कर रे म्हणपालो. हांव येयलो बोड्डो आशिल्लो, हांव फास्ट येयलो. तांकां विचारलें कितें जालें काय विचारलें म्हणा बरें तूं कोण रे म्हणपालो म्हाका. कोण रे काय म्हणपालो तूं व्हडलो सरपंच गोंयचो काय म्हणपालो, तूं व्हडलो काय म्हणपालो. आनी येवन झगडपाक लागले. येवन मारता झगडटा म्हणटकच म्हाजेर तकलेर कितें तरी सोडून मारलें. म्हाका खबर ना कितें तरी मारलें. करता करता म्हणटा एक 2 जाणां येयले. 2 जाणां म्हणल्यार 8-10 जाणां येयले हांगार. तकलेर बाटली मारली, नाकार मूड घातली, दोळ्यार मूड मारली. कांयच कळना जालें. हांवेनूय हात उखल्लो पण कशाचा एकटो मनीस 10 जाणां कडेन झगडपाक ना न्ही. तांकां तेंचे कडेन कापसप ना. एकटो 1 by 1 यो म्हणटा कापसप ना. येता 10 जाणां येता. कारण कांयच ना झगडी जावपाचें कांयच ना. कांयच पर्सनल ना. हांवें केन्ना तांकां एक गाय मारूंक नको. केन्ना गाय हय थोडा वयले आसा थोडे वळखता. सगळे मिक्स आशिल्ले. हांव वळखना कोण आशिल्ले ते. हांव सारको आयडेंटिफाय करपाक शकता पण मिक्स आशिल्ले. भुरग्यांनी पळयलां आमच्या कोण आसा ते खबर आसा. नांवां बीन थोड्यांची खबर आसा पण भुरगे सगळे मिक्स आशिल्ले. आतां म्हाका खबर ना हो आतां राग खंयचो काडला तो. फाटलो एटॅक जाल्लो तो हेजो राग काडला काय कितें म्हाका कांयच खबर ना. सो सगळे भुरगे मिक्स आशिल्ले. करता करता सगळी गँग येयली तेंची. म्हाका खबर ना कसले गँग खंयच्यान हाडले. गँग कोण केन्ना येता प्लॅन जेन्ना करता पळय तेन्ना जेन्ना प्लॅन करता पळय तेन्नाच गँग येता न्ही. एकटो झगडपी आसता तो 2 जाणां येतलो, 3 जाणां येतलो. 8-10 जाणां वांगडा मारपाक येता म्हटल्यार हो प्री प्लॅन न्ही. कळटा हेजेरूच. मीमा पाटीला सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.
ताळगांवां केटीएम दुचाकीन पार्क केल्ल्या मोटारीक ठपको दिलो. ह्या अपघातांत नेपाळचो क्लूम दलामी हाका मरण आयलें, जाल्यार ताचे फाटल्यान बशिल्लो बिशाल गर्दी हाचेर जीएमसीन उपचार सुरू आसा. अपघात जाल्ले दोगूय जाण नात्यान मामा भाचे आशिल्ले आनी ते ताळगांवच्यान सी क्लास बार एंड रेस्टॉरंटांत कामाक आशिल्ले. काल 16 नोव्हेंबराक ताळगांव हांगा सिंकेज हॉटेलाचे भायर एक फेटल एक्सिडेंट जालो आनी हो एक्सिडेंट आसा तो सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक केटीएम ड्यूक बायक अर्टिगाक व्हरून मारली आनीक हे बायकीचेर जे बायक चलोवपी आशिल्ले ते मामा आनी भाचे तेंचे नाते आशिल्ले आनीक दोगांय जे आसा ते एक हॉटेलान काम करताले. मागीर जो तेजो मामा आसा बायक चलोवपी आशिल्लो तो क्लूम धर्मली हो नेटिव्ह नेपाळचो 30 वर्सांचो आनीक तेच बरोबर जो पिलन रायडर आशिल्लो फाटल्यान बसपी आशिल्लो तो विशाल घारती हेजे वय 22 वर्सां हो बी नेपाळचो. जाल्यार जो क्लूम धर्मली जो तेजो मामा आसा तो ते एक्सिडेंटान थंयच मरण पावले. जाल्यार तो दुसरो विशाल घारती म्हणून आसा तो जीएमसीन तेजे उपचार चालू आसा. फुडलो जो तपास आसा तो पणजे पुलिसांचो चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. गोंयभर कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. भाजप सरकार पयशे घेवन नोकऱ्यो दिता तेन्ना शिकिल्ल्या तरणाट्यांचें भवितव्य धोक्यांत आसा. तेन्ना ह्या प्रकरणाची उच्चस्तरीय समिती वरवीं चवकशी करची अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन केल्या. ज्या तरेन हो गव्हर्मेंट 12 वर्सां कसरत करता, लोकांक कसरत करपाक लायता आनी ज्या तरेन तेंचे करप्शन वाडलां. पयलीं आमी म्हणटाले करप्शनाच्या नांवान हे बीजेपी पावरार येयल्या कळ्ळें आनी पावरार येवन इतलें करप्शन केल्या की रोडाच्या पोतान जे आमी खाता त्या वस्तूचेर जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हे सगळ्या हेचेर हे केलां करप्शन चालू आसा. आनी आयज जेन्ना हो सरकार आमी म्हणटा की हो सरकार येयला कट्टी घेवन येयल्लो भीक मागत लोकां कडेन तुमकां जॉब दिता म्हणून सांगलेलें कळ्ळें. 50,000 10,000 आनी कितें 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 जॉब फेर घेतले करप्शन सगळें केलें आनी जेन्ना जॉबा हे जावना तेन्ना ह्या सरकारान कट्टी घेवन लोकां कडेन हात जोडून जॉबाचें आश्वासन दिवन वोट मागले आनी त्याच्या उपरांत निवडून येयले, वोट मेळ्ळे, सगळें मेळ्ळे आनी आयज आमी पळयता की हे आमचे बॅगां घेवन कळ्ळें बॅगाचे बॅगां घेवन पयलीं कितें आमी पळयताले पर्सी बिर्सींचे नोटीचे बारीक बारीक करप्शन जातालें. आयज बॅगाचे बॅगां घेवन आनी ती बी सुटकेस बॅग व्हडली करोडाच्या करोड नोट मागपाक स्टार्ट केला. कळ्ळें हाचो विचार कितें. उत्तर प्रदेशाच्या झाशीन शुक्रारा राती लागिल्ल्या उज्यान नव्यान जल्माक आयिल्ल्या 10 भुरग्यांक लासून मरण आयलें. झाशीच्या महाराणी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलान हो प्रकार घडलो. ल्हान भुरग्यांच्या आयसीयून शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. कोलवा मैदानाच्या सरभोंवतणी घातिल्लें फेन्सिंग फाटल्या पावसा सावन कोसळपाच्या मार्गार आसा. 3 म्हयने जाले मैदानाची फेन्सिंग मोडला. हे फेन्सिंग कोसून कोणाक जिवीतहानी जावची न्हय म्हूण हे फेन्सिंग काडचे तशेंच मैदानाची सारकी देखरेख करची म्हूण खेळा प्राधिकरणाक आनी जिल्लोधिकाऱ्याक पत्र बरयल्ल्याचे थळावी सरपंच सुजी फर्नांडीस हांणी सांगलें. एक्चुअली तो ग्राउंड आमच्या अंडर ना तो एससी सो ती आता फेन्स 5 दिसांनी सारके रस्ट येन पळो हा देखून ऑलरेडी लेटर केलोली आमी एसएचीकूय लेटर केल्या. आय हॅव मेड लेटर ते गाडी लाय तेंकांय लेटर केलोली मूव जाय म्हणून विथीन 3 days. कलेक्टरांकूय लेटर केलोली
to look into this matter. आजपर्यंत तिचे काय येना पयर फाटी एक लेटर येयला आमकां nearly now 2.5 months पास जातले because it's a disaster कोणाची ती मॅश बी पोल्ड जाल्यार इंजरीज बी जावपाक शकता म्हणून हांवें रोखडी कलेक्टरान लेटर केली. आतां रिसंट एक लेटर येयल्या कलेक्टरान डेप्युटी कलेक्टराक केलें टू लूक इनटू द मॅटर मोर बट स्टील देन देर इज नो रिस्पॉन्स ऑन इट. ऑलरेडी लेटर बी आमी सगळी केली तेजी आनी तांकां पासून मूव करपाक सांगलें आनी ते गाड्या पासून परमिशन हांगा ते इट्स अ मुवेबल कार्ड नॉट टू फिक्स. आतां तेजेर इन्स्पेक्शन फाटीं इन्स्पेक्शन पासून घेवन तांकां मूव कराय म्हणून सगळें हें केलो आमी तांकां सांगून दिलो बट दे आर नॉट मुवींग ऑल्सो. आतां मागीर पुलिसां पासून केल्ली लेटर हांवें पुलिसांकूय केल्ली रिगार्डींग दीस पण अजून पासून तशें हांवें ते फिक्स आल नाय ती थिंगाची एसएचजी पासून केलें हांवें. आतां कितें तरी ती मोन बी पोळी जाल्यार कितें जावपाक शकता. हे जोली हें आहा ती आतां मॅश कितू उंच हायटीचेर आहा. एसएचजीन काय दिलं ना तुमकां? अजून काय येयला ना आमकां लेटर केलो तेजेर. आनी ग्राउंडा मेंटेनन्स बी एसएचजी करता? तेच कोत्ता. इट्स नॉट अंडर पंचायती अंडर ना. पूण काय करनाय ते? काय येना एटलिस्ट हितू तरी मातशें चोवपाक जाय आसलोलें कित्याक तुमी पसून आतां चोयलां आसतलें की सारकें मोन पडपा आहा म्हळ्यार तेरासो काय येना तेजेर एक्शन उगलो ना. कलेक्टरा पासून केलो न्ही हांवें पावसा दिसांनी आतां कितले म्हयने जाले कांय एक्शनूच ना तुजेर. शेनवारा म्हापशा वाठारांतल्या कल्पना हॉटेलाक शॉर्ट सर्कीट जावन उज्यान पेट घेतलो. उपरांत दळावेली उजो पालोवपी दळाक कळीत केले. उजो पालोवपी दळान कडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुमार 10,000चे लुकसाण जाले. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावंक ना अशी म्हायती उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान दिली. म्हापसा फायर स्टेशनार ते कॉल गेले आतां काफी येते कल्पना म्हणून हॉटेल हांगा ताका उदक पेटला म्हणटा ते किचनाक इमिजिएटली म्हापसा फायर स्टेशनाची ड्युटी करून आनी आमी इमिजिएटली हांगा ते टर्न ऑफ केले. हांगा ते टर्न ऑफ करून येते पयले काफी येते कल्पना आसा तेजे वयर ते किचन आहा तेजे वयर उदक पेटला म्हणून इमिजिएटली तेणी फायर फायटींग करून आनी हेल्प हे तेजे हेतूर आमी फायर एक्सटिंग्विश ते केले. ओनरा कडेन उलयता तेन्ना ओनरान आमकां अशें सांगलें तो आपले तो कुकींग तो करतालो ते कायली तेजे वयले ते कायलीच्यान उदक हांगा तो इलेक्ट्रिकल बोर्डाक पास जालो तेज्या खातीर ते शॉर्ट सर्कीट जालें म्हणून म्हापसा फायर स्टेशनाचेर ड्युटी करून इमिजिएटली आपले एफर्ट घालून फूल फायर एक्सटिंग्विश ते केले आनी सायडीची ती शॉपां आहा ती सायडीची प्रॉपर्टी आहा ती सेव केली. तो अजुनूय तेणी तो म्हणटा पळयता म्हणटा आपले कितें तुजी कायल इलेक्ट्रिकल बोर्ड आनी वयले थोडे उरपा आला तो पळोवन आपूण कितें आहा तें सांगता म्हणटा दिता म्हणटा एक्सटिंग पण बाकीची तेजी प्रॉपर्टी सेकंडरी रेस्टॉरंट आनी जे सायडीचे शॉप आसा ते आमी सेव केले. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय
सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. फातर्पे पंचायत वाठारांतल्या वांटी गांवच्या जमनीन कोणे तरी फेरफार केला खंय. ह्या फेरफाराक थळाव्या लोकांनी हरकत घेतल्या. लोकांच्या कोतान फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन ह्यो जमनी तांच्या नांवार आसात. अशें आसून लेगीत तांकां काळखान दवरून हे जमनीच्या सर्वे नंबरान केल्लो बदल तांकां कसोच मान्य ना. जमनीच्या 114च्या उतार्यान बदल करतना भागधारकांक विश्वासान घेवपाक जाय आशिल्लें वा आमकां कायदेशीर नोटीसी काडपाक जाय आशिल्ल्यो. पूण तशें कितेंच करिनासतना कोणे तरी भायल्या भायर ह्या जमनींच्या 114च्या उतार्यान आपली नांवां घालून मेकळे जाले. ताका लागून आतां कायदेशीर मार्गान आमी फुडें वतले अशें लोकांचें म्हणणें. मनोहर पर्रीकार युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार 2024चो निकतोच निकाल आयला. कॅन्सर उपचारांत अत्याधुनीक संशोधन करपी भारतीय विज्ञान संस्था बंगळुरूच्या जैव अभियांत्रिकी विभागांतल्या डॉक्टर मोहित कुमार जॉली हांकां हो मनोहर पर्रीकार युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार मेळ्ळा. ह्या प्रतिष्ठीत पुरस्काराची ही दुसरी आवृत्ती आशिल्ली. देशभरांतल्या मुखेल संशोधन संस्थां कडल्यान अर्ज आयले. ताका लागून पुरस्काराची वाडट्या प्रमाणात लोकप्रियता दिसून येता. तातूंतल्या 12 अर्जदारांक वैयक्तीक मुलाखती खातीर वेंचून काडले आनी उपरांत निवडले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिली. शेनवारा सांखळे सावन बोरी मेरेन काडिल्ल्या बिरसा मुंडा जनजातीय गौरव यात्रेक व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. ह्या यात्रेक हजारांनी तरणाटे वांटेकार जाल्ले. शेनवारा म्हापशा वाठारांतल्या कल्पना हॉटेलाक शॉर्ट सर्कीट जावन उज्यान पेट घेतलो. उपरांत थळाव्यांनी उजो पालोवपी दळाक पळीत केले. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुमार 10,000चे लुकसाण जाले. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावंक ना अशी माहिती उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. राष्ट्रीय पत्रकार दिसा निमतान गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नाईक हांकां समता आणि बंधुतेची जिवंत प्रतीके ह्या तांच्या लेखा खातीर तांकां उत्कृश्ट संपादक पुरस्कार फावो जाला. तशेंच दैनिक गोमंतकाचे ज्येष्ठ पत्रकार सुशांत कुंकळकर आणि यशवंत पाटील हांचो लेगीत पत्रकार दिसा निमतान भोवमान जालो. पणजेच्या मेदेझीस ब्रागांझा हॉलांत मंत्री मॉविन गुदिनो हांच्या हस्तुकी हो पुरस्कार वांटप सुवाळो जालो.
रुमडामोळ दवर्ली पंचायतीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकाराचेर कांय तरणाट्यांनी जीव घेणो हल्लो केलो. नाका तोंडाक मार बसून वळवयकार सध्या जखमी आसा. ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ह्या सगळ्या प्रकरणाचो तपास मडगांव पुलीस करतात. चंदेगड शेल्डी हांगा बिबट्याचो वावर दिसून आयला. शुक्रारा सांजे ह्या बिबट्यान एका पाळीव माजराचेर खंय हल्लो केलो. हाका लागून तळाव्या मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां. रान खात्यान लक्ष घालून सांपळो रचून बिबट्याक धरचो म्हूण तळाव्यांची मागणी. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात दिवचल पुलिशेन एका तरणाट्याक अटक केल्या. नोकरेच्या हायस ताकून दिवचल तालुक्यांतल्या 5 जाणांक मेळून 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान माणिकराव राणे हाका दिवचल पुलिशेन शुक्रारा अटक केल्या. अटक केल्ल्या माणिकराव राणेक न्यायालयान 5 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. वन मावळिंगे पंचायतीची आदली सरपंच शीतल सावळ हांणी माणिकराव राणे हांचे आड दिवचल पुलिशेन फसवणुकीची कागाळ केल्या. हे कागाळीची दखल घेवन पुलिशेन माणिकराव राणे हांचे आड फसवणुकीचो गुन्यांव नोंद करून शुक्रारा तांकां अटक केली. अटक केल्लो माणिकराव राणे हो तरणाटो सत्तरी तालुक्यांतल्या रावण वाठारांतलो आसा. दिवचलचे पुलीस उपअधीक्षक जिबा दळवी हांच्या मार्गदर्शना खाला पुलीस ह्या फसवणूक प्रकरणाची फुडली तपास करतात. आपल्या चल्याक तशेंच हेर 4 जाणांक वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नोकरी दिवपाचे हायस ताकोवन माणिकराव राणे हांणी 21.5 लाख रुपयांची तोपी घातल्या अशी कागाळ शीतल सावळ हांणी दिवचल पुलिशेन केल्या. वांते सत्तरी तळ्यांतल्या श्री महागणपती देवळांत त्रिपुरारी पुनवेचो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. भक्तांनी 4,000 परस चड पणट्यो लावन देवाची आराधना केली. पळयात त्रिपुरारी उत्सवाची ही खिणचित्रां. हजारांनी भाविकांच्या हाजेरीन विठ्ठलापूर राज्य पावण्या वयलो त्रिपुरारी पौर्णिमा महोत्सव शुक्रारा राती व्हडा दबाज्यान मनयलो. ह्या महोत्सवाचे खाशेले आकर्षण आशिल्ले बोटींग सर्तीचो हजारांनी भाविकांनी घोस्त काडलो. पळयात.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. येता ते 21 नोव्हेंबर 2024 ते 5 जानेवारी 2025 मजगती पोरणे गोंयांत जावपी सान फ्रांसीस झेवियर पवित्र कूट दर्शन सुवाळ्या निमतान येरादारी आनी पार्किंग वेवस्थेन बदल केल्यात. पणजेच्यान पोरणे गोंयांत वचपी प्रवाशांक रायबंदरच्यान मार्गान खासा बसी आसतल्यो. ह्यो खाशेल्यो बसी रायबंदरच्यान पोरणे गोंयांतल्या डेम्पो इंजिनियरां कडेन पावतकच पार्किंग करपा खातीर बाकिया प्रॉपर्टीन भितर सरपाक दावे वटेन वळटल्यो. दुचाकी आनी चारचाकी वाहनांय पोरणे गोंयांतल्या डेम्पो इंजिनियरिंगांत पावतकच दावे वटेन वळून पार्किंग करपा खातीर प्रक्रिया प्रॉपर्टीन भितर सरतली. दिव्यांगांक व्हरपी वाहनांक पोरणे गोंय इगर्जेच्या जंक्शना मेरेन येवन GTDC पार्किंगांत आनी पोरणे गोंय पंचायती लागीं सुलभ शौचालयाच्या सामकार आशिल्ल्या उक्त्या सुवातेर आपली वाहनां उबी करपाक मेळटली. तेच प्रमाण बाकिया प्रॉपर्टी GTDC पार्किंगांत आनी पोरणे गोंय पंचायती लागीं सुलभ शौचालयाच्या मुखार उक्त्या सुवातेर पार्किंग केल्ल्या वाहनांनी परत पणजे वतना रायबंदर मार्गाचोच वापर करचो. दक्षिण गोंयच्या वाहन खातीर पिलार ते पोरणे गोंय रस्तो वन वे आसतलो. पोरणे गोंयांतल्यान नेवरा मार्गान वचपाक मेळचें ना. सगळ्या वाहनांनी मेळशे हांगा NH 748 वरवीं भायर सरचे वा हलक्या वाहनांनी सांतान इंगर्जे कडेन वचपी नव्या रस्त्या वरवीं भायर सरूं येता. दक्षिण गोंयच्यान येवपी चारचाकी वाहनांक एला फॉर्म गेटी मेरेन येवंक मेळटले. ते एला फार्माच्या गेटी भितर एला फार्म फील्ड पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा कार्यालयाच्या उक्त्या सुवातेर पार्क करतले. दुचाकी गाडयो नेवरा जंक्शना पयलीं आशिल्ल्या खाजगी सुवातीन तशेंच बॉम जिजस बेसिलिकाच्या फाटल्यान पार्क करपाक मेळटली. दक्षिण गोंयांतल्यान येवपी बशी नेवरा मार्गान एला फार्माचे मेन गेटी कडल्यान दावे वटेन वचून कुंकळकार स्कूल मैदाना कडल्यान बस स्टँडार येतली आनी फुडें वचपा खातीर NH 748 वयल्यान भायर सरतली. पणजेच्यान फोंडें वचपी येरादारी कदंब बायपास रस्त्यान वळयतले. कदंबा बायपास मार्गान पोरणे गोंय मेरेन वचपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनांची येरादारी व्यंकटेश पेट्रोल पंपा कडेन पावतकच सांता मोनिका कॉन्व्हेंटाचे दावे वटेन वळटली आनी 6 ऑगस्टीन टॉवर जंक्शनाचेर पावतकच परत दावे वटेन वळून हॅबिटेट जंक्शनाचेर पावतकच परत दावे वटेन वळून डेपो इंजिनियरां कडेन पावतकच पार्किंगे खातीर बाकिया प्रॉपर्टीन भितर सरपाक दावे वटेन वळचे. सगळी जड आनी माध्यम वाहनां कदंबा बायपास NH 748 वरवीं वळयतले. कदंबा बायपासाक सांतान इंगर्जेक जोडपी नवो रस्तो कदंब बायपास ते सांतान इंगर्जे मेरेन वन वे आसतलो. तेच प्रमाण दोनूय वटांनी म्हळ्यार सांतान इंगर्जे कडल्यान आनी कदंब बायपासांतल्यान मध्यम आनी जड वाहनां खातीर प्रवेश आसचो ना. सुवाळ्याचे उक्तावण समारोह शेनवार आयतार आनी फेस्ताच्या दिसा पोरणे गोंयांतल्यान जड आनी मध्यम माल येरादारी करपी वाहनां मेर्शी जंक्शन सावन NH 66 वयल्यान NH 748 चेर बाणस्तारी जंक्शनाचेर वळोवन आमोणे पुला वयल्यान वतली.
फोंडे सावन येवपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनां पिंटो गॅरेजी कडल्यान दावे वटेन वचून गॅरेजी फाटल्यान पार्क करपाक मेळटली. परत फोंड्या वचपा खातीर दुचाकी आनी चारचाकी वाहनांनी तोच मार्ग वापरचो. फोंडे सावन पणजे वचपी येरादारी फोंडे गोंयच्या दर्गा जंक्शना लागीं पावतकच रेल्वे फ्लायओव्हरा वयल्यान कदम बायपास NH 748 मार्गान वतली. फोंडे ते पणजे मार्गा वयल्या बशीन फोंडे गोंय चर्च कॉम्प्लेक्स मार्गान फुडें वचपाक मेळचें ना. त्या बदला कदम बायपास NH 748 मार्गान फुडें वचपा खातीर दर्गा जंक्शनाचेर वळयतले. फोंडे वटेन येवपी चड वाहनां करसवाडो हांगा NH 66 मेळपा खातीर आमोण्या पुला मार्गान बाणस्तारी जंक्शना कडेन वळयतले. आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घरा वरवीं चर्च जंक्शन ते फोंडे गोंय पुलीस स्टेशन दरम्यानचो रस्तो वन वे जातलो. आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घरा कडल्यान फोंडे गोंय पुलीस स्टेशना कडेन वचपा खातीर चर्च जंक्शना सावन खंयच्याच वाहनांक उजव्या वटेन वळण घेवपाक मेळचें ना. दिवाडो सावन पेडणे गोंया वचपी वाहनां वायरोजाच्या कमानींतल्यान फुडें वतली आनी 6 कॅजिटन चर्चीच्या आवारांत पार्क करपाक मेळटली. दिवाडी सावन येवपी वाहनां वायसरॉयच्या आर्च आनी आर्च ऑफ कॉन्सेप्शना वरवीं फोंडे आनी पणजे वतली. दिवाडेक वचपाक सोदपी फोंडे वटेंतली वाहनां नेवरा जंक्शन हांगा उजव्या वटेन वळटली आनी फोंडे गोंय मुखेल जंक्शन मार्गान दिवाडी फेरी कडेन वतली. गोमडाळीच्यान येवपी वाहनां रमेश नायक हांच्या घरा कडल्यान दिवाडी चेटी कडेन वतली. पणजेच्यान रायबंदर मार्गान दिवाडेक वचपा खातीर येवपी वाहनां फोंडे गोंय चर्च जंक्शन हांगा दावे वटेन वळून 6 कॅथरीन चॅपेला कडेन वतली आनी त्या उपरांत दिवाडी चेटीर वचपा खातीर नव्या बाय लेनीन दाव्यान वळयतले. गोंडाळी रस्त्याक मेळपी आर्च ऑफ कन्सेप्शन लेन नो एंट्री आसतली. फोंडे गोंय चर्च जंक्शन ते दिवाडी फेरी मार्गान 6 कॅथरीन चॅपेला कडेन वचपी रस्तो वन वे करतले. जड आनी मध्यम वाहनांक दिवाडी फेरी क्रॉस करपाक मेळची ना. बस स्टँडा सकयल दिल्ल्या प्रमाण आसात. रायबंदर रस्त्यान येवपी पणजे ते फोंडे गोंय बसची प्रक्रिया प्रॉपर्टीन आनी कदम रस्त्या वयल्यान पणजी फोंडे गोंय बशी आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घराच्या फाटल्यान नव्या 4 लेन रस्त्या कुशीक आनी दक्षिण गोंय फोंडे गोंय बशी कुंकळकार शाळा मैदानाचेर फोंडे गोंय बशी हबड फार्मा लागीं भक्त पर्यटकांच्यो बशी आदले आमदार पांडुरंग मडकयकार हांच्या घराच्या फाटल्यान कदम बायपास रस्त्या कडेनच्या पार्किंग जागेन पार्क करच्यो. वाहनां खातीर पार्किंगाच्यो जागो सकयल दिल्ल्या प्रमाण आसतल्यो. पणजे सावन रायबंदर मार्गान येवपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनां बाकिया प्रॉपर्टी हांगा पार्क करतले. पणजे सावन नव्या कदंबा बायपास मार्गान येवपी वाहनां 6 ऑगस्टीन टॉवर जंक्शना लागीं दावे वटेन घेवन बाकिया प्रॉपर्टी हांगा पार्किंग करपा खातीर फुडें वचपाक कामत गॅस स्टेशना लागीं वळयतले. दक्षिण गोंयांतल्यान येवपी दुचाकी आनी चारचाकी वाहनां एला फार्म हांगा पशुसंवर्धन परिसर आनी नेवरा जंक्शना लागीं महामार्गाच्या दोनूय वटेन उक्त्या सुवातेर पार्क करतले. नेवरा जंक्शना पयलीं आशिल्ल्या खाजगी मालमत्तेंत लेगीत दुचाक्यो पार्क केल्यार जाता. फोंड्या वटेन येवपी दुचाकी वा चारचाकी वाहनां पिंटो गॅरेजी लागीं उक्त्या मैदानांत पार्क करतले. आदल्या आमदारांच्या घरा मुखार रावपी कुलासो आनी सिक्वेरा हांच्या मालकीच्या 2 उक्त्या प्लॉट्सांचेर लेगीत दुचाक्यो पार्क केल्यार जाता. दिवाडी फेरयेन येवपी दुचाकी वा चारचाकी वाहनां 6 कॅजिटीन चर्चीच्या आवारांत पार्क करतले. पाद्रींनी आपली वाहनां बेसिलिका ऑफ बॉम जेजसाच्या फाटीं आशिल्ल्या कंपाऊंडांत पार्क करच्यो. फोंडे गोंय चर्च जंक्शन ते गांधी सर्कल दरम्यानचो रस्तो पुलीस रुग्णवाहिका आनी उजो पालुपी दळ हांच्या आपतकालीन वाहनां सोडल्यार हेर सगळ्या तरेच्या वाहनां खातीर बंद आसतलो. फोंडे गोंय चर्च जंक्शना सावन 6 कॅथरीन चॅपेल आर्क ऑफ कॉन्सेप्शन पेट्रोल पंप फोंडे गोंय पुलीस स्टेशन मार्गान आदल्या आमदाराच्या घरा मेरेन रिंग रावंड रोड ते फोंडे गोंय चर्च जंक्शन ते फोंडे गोंय चर्च जंक्शन ते दिवाडी वटेन एकेरी मार्ग आसतलो आनी ग्रामपंचायत फोंडे गोंय जंक्शन ते आदले आमदारा पांडुरंग मडकयकार हांच्या घराच्या दिकेन नो एंट्री आसतली.
कोलवा मैदानाच्या सरभोंवतणी घातिल्ले फेन्सिंग फाटल्या पावसान कोसळपाच्या मार्गार आसा. 3 म्हयने जाले मैदानाचो फेन्सिंग मोडला. हे फेन्सिंग कोसळून कोणाक जिवीतहानी जावची न्हय म्हूण हे फेन्सिंग काडचे, तशेंच मैदानाची सारकी देखरेख करची म्हूण खेळा प्राधिकरणाक आनी जिल्लो अधिकाऱ्याक पत्र बरयल्ल्याचे थळावी सरपंच सुजी फर्नांडीस हांणी सांगले. गोंयभर कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. भाजपा सरकार पयशे घेवन नोकरी दितात तेन्ना शिकिल्ल्या तरणाट्यांचें भवित्य धोक्यांत आसा. तेन्ना ह्या प्रकरणाची उच्चस्तरीय चवकशी करची अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन केल्या. उत्तर प्रदेशाच्या झांसीत शुक्रारा राती लागिल्ल्या उज्यान नव्यान जल्माक आयिल्ल्या 10 भुरग्यांक लासून मरण आयले. झांसीच्या महाराणी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलांत हो प्रकार घडलो. ल्हान भुरग्यांच्या आयसीयूंत शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. गोंय सरकाराच्या रोजगार विनिमय खात्या कडेन नोंदणी केल्ल्या उमेदवारांनी कसल्याय कामाचो अणभव आसल्यार आनी ते बाबतींत संबंदीत मालकांनी अणभव दाखलो दिल्लो आसल्यार उमेदवारांनी असो दाखलो 10 डिसेंबर 2024 मेरेन आपल्या रोजगार कार्डाक जोडचो. उमेदवारांनी अणभव दाखलो रोजगार कार्डाक जोडल्यार अशा उमेदवारांची नांवां भौशीक आनी खाजगी क्षेत्रांतल्या पदां खातीर पुरस्कृत करपाक मजत जातली अशें कामगार आनी रोजगार विनिमय खात्यान कळीत केलां. कुडींत रक्ताचो उणाव आसल्यार एनिमिया सारखे धोक्याचे दुयेंस जावंक शकतात. तकली दुखप, गुंवळ येवप, हातपाय थंड जावप अशी लक्षणां दिसल्यार ताचे कडेन दुर्लक्ष करचें न्हय. कुडींतल्या रक्ताच्या उणावाक लागून स्वास घेवपाकूय त्रास जाता. तशेंच कात अडोळी जावपाक लागता आनी काळजाक लागून जावपी समस्यांचो धोको वाडटा. कुडींतल्या रक्ताचो उणाव भरून काडपा खातीर सगळ्यांत पयलीं लोखंड भरपूर आशिल्लें अन्न खावप गरजेचें. लोखंड कुडींतलें हिमोग्लोबीन वाडोवपाक मजत करता, जाका लागून रक्ताचें प्रमाण नेटान वाडटा. दूध आनी चीज सारकिल्ले दुधाच्या पदार्थांतल्यान कुडीक कॅल्शियम आनी व्हिटॅमिन डी मेळटा, जी रगत पेशी निरोगी दवरपाक मजत करतात. हाचे वांगडा शक्य जाल्यार गोड आनी शेंगदाणे खावचे, कारण ते कुडींत उर्जा आनी रगत वाडोवपाक मजत करतात आनी फावो त्या प्रमाणांत उदक पिवप. हाका लागून कुडींत रक्ताचो प्रवाह सुदारता.
भारताचे पहिले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हांचे कडेन संबंधित साहित्य वाचपाचें आसल्यार वा संशोधन करपाचें आसल्यार ते डिजिटल स्वरुपांत मोबायलांचेर मेळटलें. हे विशींचें काम सध्या चालू आसा. तर नेहरू आर्कायव्ह फुडल्या वर्सा 14 नोव्हेंबराक पंडित नेहरूंचे जयंती दिसा प्रत्यक्षांत घेतले. जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल फंडान JNMF बुधवारा हाची घोशणा केली. ह्या उपक्रमांत द सिलेक्टेड वर्कर्स ऑफ जवाहरलाल नेहरूचे 100 खंड 1947 ते 1964 वर्सा मुख्यमंत्र्याक तांणी बरयल्ली पत्रां, लेटर्स फ्रॉम द फादर टू हीज डॉटर, ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, द युनिटी ऑफ इंडिया, द डिस्कवरी ऑफ इंडिया, अ बॅच ऑफ ओल्ड लेटर्स अशी पुस्तकां वाचपाक मेळटली. हे डिजिटल आर्कायव्ह अमेरिकेच्या विल्सन सेंटराचे धर्तरेचेर तयार केल्ल्या नेहरूंची 1917 ते 1964 वर्सांची भाशणां, तांच्या समकालीनी तांचेर केल्ले लेखन संवसारीक अभिलेखनांतले वाचपाक मेळटले. नौदळाच्या जवानां खातीर 22 नोव्हेंबर 2024 दिसा सकाळी 9 ते दनपारां 1 वरां मजगतीं मुरगांव हेडलँड सडा हांगा गोळीबाराचो सराव जातलो. गोळीबार सरावाक लागून दर्यावटेनच्या 15 नॉटिकल मैल वाठारांत प्रवेश करप धोक्याचें आसा. तशेंच हवेन 7100 मीटर उंचाये मेरेन गोळीबार सराव जातलो. ते खातीर सगळ्यो बार्जी, प्रवासी लॉन्ची, क्रूज बोटी, उदका खेळ बोटी, पनेळ फेरी बोटी, नुस्तेमारी बोटी आनी हेर यांत्रिकी आनी बिनयांत्रिकी नाभिकांनी गोळीबाराच्या काळांत वयल्या धोक्याच्या दर्यान वाठारांत प्रवेश करचो न्हय अशें नौदळ विभागान कळीत केलां. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. सद्या गोंयांत एक यात्रा चालू आसा ती आणि आमच्या बरोबर दोतोर रमेश तवडकर आसात. सध्या आयच्या दिसा दुसरो दीस आसा यात्रेचो आणि ही यात्रा सांखळेच्यान बोरे असो ह्या यात्रेचो आयज प्रवास आशिल्लो. फाल्यांच्यान ती परत चालू जातली. एकूण 6 दीस ही यात्रा चलतली आणि ह्याच फाटभुंयेर आमच्या वांगडा तवडकर सर आमी तेंच्या वांगडा उलोवया. सर कशी चल्ल्या यात्रा? तुमी स्वता इनिशिएटीव घेवन आणि इंट्रस्ट घेवन ही यात्रा करतात आणि आयज आमी पळयत जाल्यार खूब क्रावड ह्या यात्रेन रॅलीच्या माध्यमांतल्यान सहभागी जाल्लो. एक सुखद अनुभव हांव घेता म्हज्या आयुश्यांत. जे सुखद अनुभव म्हणजे म्हज्या एकट्याचेच अशें न्ही. म्हणजे हांव जें काम करता तें सामुहीक तत्वाचें काम करता. म्हणजे सगळे मिळून काम करता आनी तातलो आजचो एक म्हज्या आयुश्याचो एक सुखद अनुभव. आणि सुखद अनुभव एक आनी ताजे फाटल्यान एक मिशन आनी टार्गेट आमी दवरलो आसा. आनी तो त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे हांव एक सामाजीक कार्यकर्तो. म्हाका दिसता गोंयच्या प्रत्येक मनशाचें भलें जावचें, सुखी जावचो, समृद्ध जावचो. आनी आज हांव ह्या सगळ्या हाचेर एक म्हत्वाच्या पोजिशनाचेर आसा. आनी म्हज्या हातांतल्यान ही सेवा जावची आनी म्हज्या बरोबरची लोक आसा सगळ्यांक घेवन ही सेवा जावची असो तरेचे विचार धरून भगवान बिरसा मुंडा जयंती हें एक निमित्त आसा. आनी निमित्त म्हणटा आसतना एक प्रखर देशभक्त, एक तरुणाचो आयकॉन. म्हणजे ताजें आयुश्य जर पळयलें जायत न्ही, 25 वर्सां आयुश्य तो जगलो. पण एखादो तरुण 25 वर्सांच्या वयोगटा मध्ये कितें करूं शकता हें अत्यंत उत्कृश्ट एग्जाम्पल. आनी तो सुद्दां ट्रायबल म्हणजे आदिवासी समाजांतल्यान आयिल्लो आसा. म्हणजे ज्या मनशान देशा खातीर एदें मोठें स्वातंत्र्य लडोवपा खातीर लड्याक ताणें भाग घेतलो. आनी आदिवासी भागा मध्ये जल, जमीन आनी जंगल हाचें रक्षण करपा खातीर आपलें पूर्ण जीवन समर्पीत केलें. त्यामुळे तोच मुद्दो धरून जाय न्ही की बिरसा मुंडाचे जे जिवनाची शैली आसा, तांणी तांची देशभक्ती आसा ही आजच्या तरुणां मदीं कशी येवंक शकता. आनी हो एक विचार धरून आत्तां आमच्या समोर जे प्रश्न आसा, आज आमकां स्वातंत्र्य लडोवपाचें ना, आमच्या समोर आज प्रश्न आसा. पण त्या प्रश्नांशी आमी बिरसा मुंडाच्या विचारांची कशी सांगड घालूं येता अशा प्रकारचो विचार करून आसा न्ही की आमी सगळें नियोजन करून की हांगा एक सामाजीक चळवळ जावची आनी समाजांतल्या दीन दरिद्री गरीब जो आसा न्ही अंत्योदय तत्वाचेर काम कशें उबें जावंक शकता अशा प्रकारचो संकल्प घेवन आसा न्ही सगळ्या तरुणांक एक जागोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान बरोबर आशिल्ल्या लोकांक ताकद दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या संबंद रॅलीचो उद्देश आसा. सर, गोंय विधानसभेन 40 आमदार आसात. 39 जाणांचो एक दिशा आनी तुमच्या सारक्या एका आमदाराची एक दिशा. सो 39 आमदारांचेर तुमी एकटे म्हणजे कितें तुमकां सांगपाची चड गरज ना. खंयच्या दिशेन सद्या गोंय चल्ला तें तुमकां बऱ्या पैकी खबर आसा. सो 39 आमदारांचेर एक आमदार हो विचार घेवन जैतिवंत जावपाक शकता अशें दिसता? कठीण कांय दिसना म्हाका. म्हणजे एखादो येदो मोठो अंधार जो आसा तो एखादी पणती आसा न्ही ती त्या अंधाराक प्रकाशमय करता. येदिशीत पणटी म्हणजे एक पणटी जर प्रकाशमय करता येदे म्हणजे अंधाराशी झगड मारता. एखादी किडो मुंग्यो हे सुद्दां जगता आसतना ते आपल्याक जगपा खातीर आपलें पोट भरपा खातीर जर कश्ट करता आसत जर जायत तांचे अस्तित्व कांयच ना. आनी आमी एज ए मनीस म्हणून संवेदनशील आनी हांव तर ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हणजे समाजांतल्यो जिवनाच्यो सगळ्या प्रकारच्यो फेजीस हांवें पळयला. मागीर दुख्ख दरिद्री गरिबी सगळें पळयलां. म्हणजे हांव अशें म्हणटा हांव भाग्यवान समजता ती पळोवपाची दृश्टी आसा न्ही नेतीन देवान समाजाच्या आनी कार्यकर्त्यांनी म्हाका दिल्ली आसा. आनी त्यामुळे तुमी जर म्हणजे तूं अशें म्हणनाका सगळेच लोक ती वायट अशें न्ही. बरे लोक आसात राजकारणांत. म्हणजे तूं 40 हांव एकटोच अशें न्ही. अनेक लोक बरे आसा. आनी म्हाका त्याय लोकांची एक साथ मेळटा. अनेक आमदार जे आसा आमच्या विचारांशी जुळणारे आसा. 100% तशें वायट आसा अशें ना. बरेय लोक आसा. आनी ह्या बऱ्या लोकांची साथ, कार्यकर्त्यांची साथ आनी म्हजें आशिल्लें एक संवेदनशीलता त्या आदाराचेर म्हाका दिसता की तो काळोख जरी आसलो ह्या काळोखा मध्ये काळोखाचेर मात करून जे आसा न्ही की हांव विजय मेळयतलोच ही म्हाका कॉन्फिडन्स आसा. सो ही यात्रा सुरू जावचे पयलीं गोंयान एक वेगळ्या तरेचें राजकारण जें आसा तें जालें सगळ्यांनी पळयलें. तुमी तेजेर एक कमेंट दिलो जो एक्स्ट्रीम आशिल्लो खूब. आयज तुमची जेन्ना ही चालू आशिल्ली यात्रा उटाचो जो मेळावो जालो त्या उटाच्या मेळाव्याक तुमी उपस्थिती लावंक ना
मंत्री गोविंद गावडेन सांगले की आमी सगळ्यांक आपोवणें दिल्ले ते येवंक ना आनी आयज अचकीत तुमच्या यात्रेक गोविंद गावडे हांचें दर्शन माशेलान भितर जालें. सो हो कितें आतां लोक कन्फ्यूज जातले की बाबा रमेश तवडकर रुटाक वचूना सांगून सुद्दां आनी गोविंद गावडेन हाजेरी लायले अशे तरेचें एक वातावरण. एक गजाल म्हळ्यार हाजे पयलीं हांवें क्लियर केल्लें आसा. म्हणजे उटाची चळवळ किंवा गाकोबेची चळवळ जी आसा न्ही म्हणजे ती संस्था जरी त्यो त्या काळान कोणी सुरू केल्यो जाल्यार सुद्दां जे आसा न्ही त्या संस्थेक त्या वेळाचेर ताकद दिवपाचें काम आसा न्ही खूब मोठें ताकद दिवपाचें हांव म्हज्या आदर्श संघाची टीम प्रामुख्यान केपेंचे म्हजे समर्थक काणकोणचे आनी सांगेवाले ह्या लोकांनी ताकद दिल्ली आसा आनी ती म्हज्या विश्वासाचेर त्या वेळाचेर आनी सगळ्यो बैठका आसा न्ही त्यो म्हज्या काणकोण जातल्यो म्हज्या घरांक जातल्यो म्हज्या आदर्श ग्रामाक जातल्यो. हें सबंद चित्र म्हणजे जे कोण म्हजेर आरोप करता तांकांय खबर आसा आनी कार्यकर्त्यांक खबर आसा. अशा आसतना सुद्दां मदींचो कालखंड जो असो आयलो की 2017 ते 22 पर्यंत आसतना हांव राजकीय क्षेत्रांत उरलो ना म्हणजे कित्याक सुद्दां तो भायर उरलो. पूण त्या वेळाचेर अनेक जाणांक दिसतालें कशें सतत हांव उरप म्हळ्यार आमचें अस्तित्व सोंपता आनी त्या क्षणाक जें आसा हांव राजकीय जिणेंत हांव सोंपिलो. त्यामुळे म्हजेर एक दोन फातर घातलो जर जें आसा न्ही की रमेश तवडकर सोंपूंक शकता आज तो सोंपलो असो जो म्हणजे एक मानसीक जो छळ कांय लोकांनी करपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे येदे मोठे आंदोलनां उबी करता आसतना म्हणजे ते राजकीय क्षेत्रांत उरले. हांवें केन्नाच म्हणजे हांवें हें पूर्ण 100% हांवें सोंसलें. हांवें 2017 ते 22 पर्यंत आसा न्ही हांवें एक चतुर शब्द केन्नाच उलोवंक ना. म्हजेर जो अन्याय जाता अन्याय करता ते सगळ्या प्रकारचें सोंसलें आनी हें सोंसता आसतना हें सोंसत जो आसा न्ही हांव प्रचंड ताकदीन जो आसा न्ही 2022 आसा राजकीय क्षेत्रांत परत एस्टाब्लीश जालो आनी परत ज्या अशा लोकांचे परत प्रश्नचे निर्माण जाले म्हणजे परत टक्कर दिवपा खातीर म्हणजे वैचारीक टक्कर दिवपा खातीर हांव फुडें आसा. म्हणजे खऱ्या अर्थान तशें पळयलें जायत न्ही हांवें म्हजो संबंद त्या लोकां कडेन जो आसा न्ही 2012 सोंपयल्लो. तात्वीक दृश्टिकोणांत तेन्ना पटना त्या वेळाचेर 2012 तांकां हांवें सांगलें बाबा न्हू तुमची विचारसरणी वेगळी आसा म्हजी विचारसरणी वेगळी आसा म्हजें काम वेगळें आसा आनी म्हजें तो जो काळ आशिल्लो पळय आसा न्ही की समाजाचे ते प्रश्न सोडोवपाचे अप टू बार्देशचें आंदोलन पर्यंत जें आसा की त्या नंतर हांव ट्रायबल वेलफेअर खात्याचे मंत्री जालो आनी त्यामुळे बाबा न्हू तुमचे विचार वेगळे आसा मग तात्वीक दृश्टिकोणांत तुमी तुमचें काम करात हांव म्हजें काम करतां. म्हाका तुमच्या बरोबर रावपाचें ना येवपाचें ना आनी म्हजेर मध्यंतरी 2017 ते 22 ह्या कालखंडांत ज्या वेळाचेर म्हजेर ज्या ते राजकीय पावरांक उरले पूर्ण पावर जो आसा न्ही पॉलिटिकल पावर आसा म्हणजे उटा ह्या संस्थेच्या जे नजदीक आसले त्या लोकां कडेन उरलो आनी त्या वेळार म्हजेर ज्या वेळाचेर म्हणजे आरोप बाकी प्रसंग येताले त्या वेळाचेर तांकां स्पश्टच सांगलें आसा तुमच्या सावलेक सुद्दां रावपाची म्हजी स्वताची इच्छा ना आनी त्यामुळे ताणें म्हाका त्या मेळाव्याक निमंत्रण दिवपाचें किंवा हांवें स्विकारपाचो विशय येना न्ही रे. दिल्ले तुमकां म्हाका दिवपाचो येना आनी हांवें एक्सेप्ट करपाचो विशय तांणी वक्तव्य केलें की आमी सगळ्यांक आपयल्ले. हांवें सांगलें तुमकां की तांचे कडच्यान म्हाका निमंत्रण दिवपाचो विशय येना जाचे कडेन संबंध नाशिल्ल्या त्या मनशा कडेन तूं ताका निमंत्रण कित्याक दितलो विशयच येना आनी संबंध ना त्या वेळाचेर हांवें ताचें निमंत्रण स्विकारपाचो विशय ना. आयज तुमी दिल्ले तांकां एक गजाल कशें हो कार्यक्रम शासकीय आसा म्हणजे सरकारी कार्यक्रम आसा सो कोणूय येवंक शकता. ह्या सरकारी कार्यक्रमांत आसा न्ही आनी गोविंद गावडे हो सरकारांतलो एक मंत्री आसा त्यामुळे ह्या पूर्ण कार्यक्रम आयोजन समितीचो मुख्यमंत्री अध्यक्ष आसा हांव उपाध्यक्ष आसा आनी गोविंद गावडे सुद्दां एक मेंबर आसा. त्यामुळे ह्या कार्यक्रमाक ताणें हेजे सरकाराचो कार्यक्रम जो आसता न्ही आनी मंत्री आसले कारणान जे आसा न्ही आनी विशेष करून जे आसा न्ही हो बिरसा मुंडा संदर्भांतलो की आज जर देशभरांत मध्ये एक आदिवासी तरूण जो आसा न्ही की तो एक स्वातंत्र्य सैनीक एक आयकॉन म्हणून जर फुडें हाडटा आनी देशाचे पंतप्रधान हाडटा आनी जर डायरेक्शन जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ह्या कार्यक्रमाक कोणेच म्हणटा तें हें नासतना रावपा न्ही म्हणजे जो आमच्या विचारसरणीशी जोडलो गेल्लो आसा म्हणजे सरकारांत असले मंत्री आमदार ताणें 100% येवपाकच जाय. जो संबंदीत जो आसतलो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो किंवा आमच्या विचाराशी आसतलो तो 100% कार्यक्रमाक येवपाक जाय. तातूंत मध्ये गोविंद गावडे सुद्दां येवपाक जाय.
सो आयज ह्या यात्रेचो दुसरो दीस आनी कालच्यान आमी पळयत जाल्यार बऱ्या मोठ्या प्रमाणात ताका यश मेळटा. आयज इतले भुरगे हजारांनी भुरगे रॅलीन वांटेकार जाले. खंय तरी गोंयान अशें एक चित्र जावपाक शकता की बाबा रमेश तवडकर आपली राजकी ताकद आतां दाखोवपाक लागला आनी तेजी फुडली मोख किंवा ताचें ध्येय हें कितें तरी व्हडलें आसपाक शकता म्हणून. म्हजी राजकी ताकद दाखोवपाचो उद्देश ना म्हजें दुख्ख आसा, पिडा जी आसा ती वेगळी आसा आनी ती पिडा जी आसा लक्षांत येता. आमी राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारे लोक आसा. हांवें श्रमदान योजना जेन्ना सुरू केली आनी अशा वेळाचेर दुख्खी पिडीत लोकांक आपलें घर बांदूंक शकता, जावंक शकता. हांवें 40 घर बांदून दिली आनी त्या वेळाचेर 40 अनेक लोकांच्यो समस्या प्रश्न जे हांवें पळयल्यो आसा न्ही आनी येदे मोठे समजा गोंयांत जर एक 5,000 जर लोक दीन दरिद्र गरीब आसा जर जायत थंय हांव एकटो थंय वेंग मारूंक शकना. वेंग मारपाची म्हाजी आर्थीक ताकद ना, सामाजीक ताकद ना, पूण बौद्धीक ताकद आनी सामाजीक ताकद निश्चित आसा. आनी ह्या ती ताकद जर वाडयतली जर जायत न्ही म्हणजे हांवें स्लोगन दिल्लो की ह्या गरिबाचें घर बांदपा खातीर दर एक गोंयकारान आसा न्ही 1 रुपया दिवपाकच जाय. एक दीस श्रम करपाक येवपा होच स्लोगन घेवन वता. आनी आज म्हज्या जेन्ना घर बांदपाचें काम चालू जाता पळय आसा न्ही म्हजी झोळी आसा न्ही केन्नाच म्हणटा ती फाटकी न्ही. ह्या म्हजी झोळी अत्यंत भरिल्ली आसा. म्हजी पिडा आसा ती अशी की जो पर्यंत आमी म्हणजे आमकां ह्या पदाचेर रावन म्हणजे हांव जर गरीब दरिद्री सगळ्या प्रकारची हांवें परिस्थिती पळयली आसा जर जायत न्ही त्या गोंयच्या गरिबाचें दुख्ख जर म्हाका हांव समजूंक शकना जर जायत न्ही ताजेंतलो निश्ठूर आनी कोण आसूंक शकना. म्हणजे म्हाका दिसता की हांवें तें दुख्ख जे लोकांची संवेदना जी आसा न्ही ते हांवें पळोवच्यो. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या यात्रेच्या माध्यमांतल्यान अनेक कार्यक्रमां निमित्तान आसा न्ही की हांव म्हजो अनेक कार्यकर्ते वेलविशर जे आसा न्ही म्हाका ताकद देणारे आसा न्ही ते जोडटा. म्हणजे राजकारणा खातीर न्ही, राजकारणाची ताकद वाडोवपा खातीर न्ही, म्हणजे गरिबाची समस्या पयस करपा खातीर म्हाका अशा शेकड्यांनी हात जाय. आनी हांव म्हजो एक संकल्पना आसा गोंयाक 5,000 वॉलंटियर्स हांव फुडल्या काळांत उबी करतलो म्हणजे श्रमदान मेळचे. आनी जर म्हजे ताकदीन जर हांव अशें स्लोगन दिवंक शकता काय न्ही की फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां भितर आसा न्ही की संपूर्ण गोंयचो आसा न्ही जो मूळ निवासी आसा की ताजें हांव घर बांदूंक शकतलो काय न्ही असो एक प्रश्न म्हाजेर आसा. हांवें म्हजे समोर आशिल्लो प्रश्न ताजें उत्तर हांव सोदपाक करता. कोणाक ती ताकद दाखोवपा खातीर न्ही राजकीय ताकद दाखोवपा खातीर निखार ना. मदल्या काळान एक तुमी वक्तव्य केलें की गरज पडली जाल्यार आपूण सभापती पदाचो त्याग करतलो आनी भायर सरतलो म्हणून. हें कित्याक वेळ येयलो, कित्याक ही अशी मानसीक स्थिती जाली की बाबा हें आपूण वक्तव्य करचें अशें एक गजाल हांव पळयतालो. फाटली गेली वर्सा हांव 2005 हांव राजकारणाक आसा आनी राजकारणाक असल्या कारणान जशें की सभापती पद जरी घटनात्मक पद जरी आसलें त्या वेळाचेर अनेक हांवें पळयलें की ह्या पदाक जे आसा न्ही अनेक मंत्री आनी सरकाराचे मुख्यमंत्री सुद्दां जे आसा न्ही ताका किकोत करता, किंमत दिना. म्हणजे ते मागीर अनेक जण आपल्या अस्तित्वा खातीर ते धडपडटाले आनी धडपडटा आसा न्ही आनी अशें एक मदीं स्लोगन तयार जालें जो सभापती जालो तो 5 वर्सां उपरांत सोंपलो. म्हणजे 5 वर्सां उपरांत आनी तो घरा गेलो तो परत आनी आमदार जायना. मध्यंतरी आमचे बिचोलचे आमचे पाटणेकर आसा आमदार आशिल्ले ताणें शेवटा अशें म्हणलें आपूण इलेक्शनूच लडयना म्हण सांगता पळय. म्हणजे सभापती पदाचेर आशिल्लो मनीस इलेक्शनूच लडयना म्हणटा म्हणजे कितेंय गडबड गाय कितें. आनी हे अनेक समस्या हांव पळयतालो खूब वर्सां पासून पळयतालो. आज ती वेळ म्हाजेर आसा. प्रत्यक्षाचो अनुभव हांव घेता आनी प्रत्यक्ष अनुभव घेता आसतना की ताचो म्हणजे ती पाळी म्हाजेर गा कितें म्हणजे अशाच तरेचें तें पद गा कितें असो एक प्रश्न म्हाजे समोर पडटा. आनी ह्या संदर्भांत ती म्हजी स्वताची जी संवेदना जी आसा न्ही निरीक्षण जें आसा न्ही हांव मुख्यमंत्र्या समोर डिस्कस केल्लें चर्चा केल्ली आसा. पण तरी सुद्दां चर्चा करून सुद्दां जर ताजेर सोल्युशन येना आनी जर हें पद जर फक्त शोभेचें आसत जर जायत न्ही फाल्यां म्हाजेय जर फाल्यां हांव इतलो सामाजीक दृश्टिकोनाचेर विचार करपाक कार्यकर्तो म्हाका जर थंय राजकीय क्षेत्रांत ताकद वापरून हांव समाज सेवा करपाक सोदतां आनी जर म्हाका जर घरा वचपाची पाळयेत जर जायत न्ही जाल्यार म्हजें काम अधुरें उरतलें.
म्हणजे म्हजें मत स्वताचें म्हणणें आसा तें पद शोभेचें न्ही आनी शोभेचें बावलें कशें कोणी वापरचें न्ही आनी ताचो विचारूय कोणी करचो न्ही. जर तसो विचार जर सरकार करता, एखादो मंत्री करता, मुख्यमंत्री म्हणटा कोणी करता असं जर जायत न्ही जाल्यार त्या पदांतल्यान मुक्त जावपाची म्हजी तयारी आसा अशें सांगलां. म्हणजे कांय काळाचेर फील येता, मागीर तो फील हांवें मुख्यमंत्र्याक व्यक्त करून दाखयलो आसा. मुख्यमंत्र्याक न्ही, पार्टीक सुद्दां व्यक्त करून दाखयलें आसा की अशेंच जर रेपिटेशन जायत रावलें जर जायत न्ही जाल्यार तें पद शोभेचें आसत जर जायत जाल्यार त्या शोभेच्या पदाक रावपाची लायकीचो हांव न्ही. कारण म्हाका संवेदन आसा, भावना आसा आनी म्हाका म्हज्या कार्यकर्त्यांचें किंवा लोकांचें जे म्हजे कडेन आशा अपेक्षा आसा न्ही ती म्हाका पुराय करपाची आसा. म्हणजे मध्यंतरी सत्तेचे डोमळे म्हणून तुमचें नांव घेनासतना जी टिका जाली तेचेर तुमी सांगपाक सोदता की आपल्याक सत्तेची लालसा ना, आपूण केन्नाय सभापती पद सोडून समाजा खातीर काम करपाक रेडी. डोमले ताणें म्हणलें म्हाका म्हणलें काय कोणा म्हणलें म्हाकाय तें खबर ना. हांव इतलो बारीक विचार करिना कित्याक म्हणजे हांवें मध्यंतरी अनेक जाणां सांगलें सुद्दां आसा न्ही की हांव पयलींय फकीर आसलो, हाज्या फुडें फकीर सारको तसोच वागतलो. म्हाका पयशे संपत्ती करपाचे मोह ना आनी हाजे पयलीं हांवें आमचे म्हजे तरी एक आदर्शवत मनोहरभाई आसा न्ही ताका खूब श्रद्धेन मानतालो. ताका सुद्दां अनेक प्रकारचे प्रश्न म्हाका ताणें तिकीट नाकारली आनी नंतर ताणें म्हाका पक्षांक आपयलो आसा की त्या वेळाचे अनेक प्रकारचे प्रश्न हांवें ताका विचारले, ताचें उत्तर ते दिवपाक शकले ना. म्हणजे हांव चोर न्ही, हांव फटींग न्ही, बाकी सगळें हें करपा खातीर कांय ताका एग्जाम्पल हांवें सांगलें आसा. त्यामुळे कोण कोणाक जमळे म्हणटा तें म्हाका खबर ना, पूण म्हजें टार्गेट जें आसा म्हजें जीवन जें आसा हांवें पयलें जर तुमी लक्षांत घेतलें की म्हाका आज सकून न्ही, अनेक जाण आज गोविंदा सारके तर 2017 आमदार आसा, हांव 2005 आसा. हांव विरोधी पक्षाचे बसतलो आमदार, मागीर 2 टर्म हांव विरोधकां पासून हांव निवडून आयला आनी गोविंद बाब तर थंय डायरेक्ट थंय निवडून आयलो आनी तो मंत्री जाला, सत्तेक आयला. म्हणजे सत्तेक भायर आसतना कितें काम करूं येता, सत्तेक आसतना कितें काम करूं येता आनी सगळ्यांत फुडें सत्तेक नासतना जर आज जर म्हाजो स्कुलाक जो भविती उजो प्रोजेक्ट आज दिसता आसता जायत न्ही, हांव ऑपोजिशन आसतना काम केलें पयलीं. तेन्ना तुमी सत्तेन नाशिल्ले, त्यामुळे म्हाका तो कोणाचे जमळे बिळे बघते तो विशय म्हाका लागना. कारण म्हजें जिवनूच उदात्त आसा, सगळ्यां समोर आसा, म्हणजे उक्तें किताब आसा. त्यामुळे हांगा छिपाव जेन्ना म्हाजे कडेन कांयच ना. तुमी आयज सभापती पदाचेर आसा आनी सभापती म्हटलो तो निश्पक्षपाती आसपा जाय आनी तुमी तुमचें जें आसा तें हें पदभार तुमचो स्विकारता, कार्य करता. एकंदर सद्या गोंयांत एक जें प्रकरण सद्या गोंयांत गाजता तेचेर तुमी आजून भाश्य केल्लें ना ओपनली, बट आयज हांव तुमकां विचारपाक सोदतां की कॅश फॉर जॉब हें जें प्रकरण चल्लां तुमकां दिसता हें गंभीर आसा म्हणून जें कितें चल्लां तें? न्ही, हें गंभीर आसात न्ही, गंभीर आसात तो प्रश्न आसा. म्हणजे आज ज्या तरेन तो विशय आमचे समोर येवपाक लागले आसा, म्हणजे कांय विशया संदर्भांत जर हांवें स्वताक मुख्यमंत्र्या कडेन कागाळ सुद्दां केल्ली आसा हाजे पयलीं. हें अशा तरेन जर एखाद्या जे म्हज्याय मतदारसंघात चलता आसत जर जायत न्ही, कोणाच्या माध्यमांतल्यान आसूं तें, आनी हातूंत आमकां जर बरबाद केलें वता जाल्यार तें चलचें ना. आनी त्या संदर्भांतली म्हणजे हांवें कठोर भुमिका घेवन कांय जाणांचें एक्शन सुद्दां जाल्लें आसा, मोठी एक्शन जाल्ली आसा. म्हणजे हांव तूं स्पश्टपणे हांव सांगना, पण जी एक्शन जी गोंयांत ते राजकीय घडामोडी घडल्यो फाटल्या काळांत जे आसा न्ही त्यो म्हज्या सुत्ने वयल्यान जाल्ल्यो आसा. निमणो प्रश्न विचारता. अशें एकंदर चित्र सद्या गोंयांत निर्माण जालां की तुमचो परफॉर्मन्स, तुमची श्रमदान योजना, तुमचे हे ऑन ग्रावंड लोकां कडेन आशिल्ली कनेक्टिविटी हें सगळें पयल्या उपरांत खंय तरी एक अशी चर्चा जावपाक शकता की गोंयांत कितें तरी बदल घडपाक शकता. आनी रमेश तवडकर हो असो मनीस आसा जाच्या फाटल्यान संघाची ताकद आसा, संघाचे तेंचेर एक संस्कार आसा. सो भविश्यांत जर कितें व्हडले निर्णय जाले, व्हडली जबाबदारी मेळ्ळी, मुख्यमंत्री पदा सारकी थंय हांव विचारता, तुमी घेवपाक तुमी रेडी आसा किंवा अशें कितें आसा बीन तुमकां एक पाठिंबो आसा? खंयच्याच कोणाच्या स्पर्धेक काल नाशिल्लो, आजूय स्पर्धेक ना, आजूच स्पर्धेक ना. म्हणजे पदा खातीर, सत्ते खातीर आपापलो मनीस हांव न्ही. म्हणजे म्हजे कडेन म्हाका जें मेळ्ळें ताचें भांगर करप. म्हणजे आज म्हाका जेन्ना म्हाका सभापती पोस्ट मेळ्ळो न्ही, त्यामुळे म्हजे कार्यकर्ते आनी म्हजे सगळे लोक हताश निराश जाले
आनी त्या वेळाचेर हांवें स्लोगन सोडलो हांव 365 दीस काम करतलो. मग 365 दीस काम करतो मग कितें काय म्हणटा असो प्रश्न पडलो. पूण आज तें प्रूव करना केलें आनी म्हज्या कार्यकर्त्यांनी दिसली सभापती बरो मंत्री जाय आशिल्लो आनी खंयचे बरो जाय आशिल्लो. आज म्हजे कार्यकर्ते 100% सांगता आसा त्या जाग्याचेर तूं सारकाच म्हणटा. म्हणजे हाजर अशें न्ही, आसा त्या जाग्याचेर आपली कॅपेसिटी प्रूव करप. म्हणजे जें कितें मेळना किंवा मेळपाचें आसा ताचेर रडून काय हरकत ना. म्हणजे आसा थंय 100% काम करपाचें. हांव जेन्ना म्हज्या कमिशनर म्हणून काम करतालो आसतना त्या वेळाचेर कमिशनरचें आज ऑफीस पळयात. म्हणजे आज म्हजे फुडलें 50-60 वर्सां गेल्यार सुद्दां तें कमिशन केन्ना तरी रमेश तवडकर बशिल्लो हे हाजी याद कोणी करतले. म्हणजे मेळ्या त्या गजालीचेर सोने करप हो म्हजें आसा. आनी त्यामुळे जी जबाबदारी येता आसा न्ही ती सभापती आसूं मंत्री आसूं ती आनी खंयची आसा न्ही मुख्यमंत्री हांव मुख्यमंत्री अशें म्हणना खंयची जबाबदारी आसा न्ही पेलपाची. जर समाजाक नितीक लोकांक जाय आसत जर जायत न्ही जाल्यार खंयची जबाबदारी घेवपाक तुमी तयार आसा. ज्या हातूंतल्यान तर त्या शेवटच्या मनशाचें भलें जावंक शकता आनी त्यो म्हणजे हांव संकल्पना फुडें वता त्यो सत्यांक येवपाक शकता जायत न्ही आनी त्यो नितीक किंवा वरिश्ठ लोकांक जर दिसूंक शकता जाल्यार जबाबदारी अशें म्हणून ती तांचो एक विश्वास जो आसा न्ही हांव खंयच्याय गजालीचेर आज पर्यंत म्हजे विश्वास हांव परफेक्ट विशय आसा न्ही तो तांकां संपादन करत आयिल्लो आसा. दिल्ली जबाबदारी तुमी सारकी पार पाडिल्ली आसा. येस. सो आमी अशें पॉझिटिव्ह रावप लोकांनी जर कितें घडामोडी जाल्यो जाल्यार. घडामोडी न्ही घडामोडी केन्ना कितें जाता बी तुमकां बी केन्ना कोण कितें ह्या विशयाचेर हांव केन्नाच वचना. हांव एक तर दिल्ली वता पूण कोणाची कंप्लेंट सांगपाक वता. दिल्ली वता म्हणून भंय दिसता. हांव दिल्ली वता. हांव दिल्ली वचून पंतप्रधान सुद्दां मेळटा. मध्यंतरी हांव PM मेळ्ळो आनी म्हाका ताणें अर्दवर हाफ एन अवर ह्या विशयाचेर चर्चा करपाक दिली. हांव ज्यो प्रत्यक्ष लायफ जगता पळय आसा न्ही म्हणजे श्रमधाम आसूं दी म्हजे बलराम शिक्षण संस्था आसूं दी लोकोत्सवा सारके कन्सेप्ट आसूं दी हे सगळे कार्यक्रम जे आसा न्ही सगळे हांव PM कडेन वचून एक्सप्लेन केले आसा. तर हे आशिल्ले डॉक्टर रमेश तवडकर गोंय राज्याचे सभापती. सद्याची बिरसा मुंडा यात्रा ते यात्रेचेर तांणी सखोलपणान विश्लेशण केलें. फाटले कांय दीस जे आरोप प्रत्यारोप नांव घेनासतना तांचेर जी टिकाड जाता ताचेर तांणी जाप दिली आनी निमणे आमी जे तांकां विचारलें की फाल्यां जर पक्षान खंयची संदी दिली कारण वेगवेगळ्यो चर्चा राजकीय घडामोडींचेर गोंयांत जायत आसतात आनी प्रत्येक गोंयकाराक राजकारणा भितर चड रुची आसता आनी त्या अनुशंगान ज्यो सद्याक ज्यो गजाली घडटात ताजेरूय आमी तांकां विचारल्यार तांणी आपलें मत स्पश्टपणान हांगा उक्तें केल्लें आसा आनी जी जबाबदारी सरकारान किंवा पक्षान आयज पर्यंत दिल्ली आसा ती आपूण नेमकेपणान आनी ताका तोडीक तोड अशी ती जबाबदारी पार पडल्या अशी म्हत्वाचें विधान सुद्दां दोतोर रमेश तवडकर हांणी हांगा केल्लें आसा. हांव विश्वनाथ वांगडा कॅमेरा पर्सन यश बोरी फोंडा. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात. खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात.
गोमंतक टीव्ही आम्ही बातम्यो खोलायेन सोदतात, आम्ही खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटात लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटात लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. दिवचल म्हालांतलो नार्वे हो सैम सोबीत गांव. सप्तकोटेश्वराच्या देवळा खातीर तो जगभर फामाद.
गोंयांत पोर्तुगेज राजवटी वेळार शेकड्यांनी देवळांचे मातये भरवण जाली. ह्याच वेळार दिवाडे जुंया वयले सप्तकोटेश्वराचे पुरातन देवूळ पोर्तुगेजांनी मोडले. ते वेळार सप्तकोटेश्वराचे लिंग दिवाडे वाठारांतल्या नार्व्या गांवच्या फेरये कडेन आशिल्ल्या एका बांय कडेन सुरक्षीत दडोवन दवरिल्ले. सादारण 15व्या शेंकड्यांतली ही गजाल. ते वेळा वयले नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय हांणी मोठे धाडस करीत सप्तकोटेश्वराचे हे शिवलिंग पयलीं दिवचलच्या लाटांबरसे गांवांत आनी उपरांत आतांच्या नार्वे गांवांत हाडून ह्या शिवलिंगाची स्थापना केली. 1547 वर्सा ह्या शिवलिंगाची स्थापना जाल्या उपरांत फुडें छत्रपती शिवाजी महाराजान ह्या देवळाची निर्मिती केली. सप्तकोटेश्वर शिवलिंगाचो हो इतिहास तर सगळ्यांकूच खबर आसा. मात फाटली 475 वर्सां चलत आयिल्ली एक आगळी वेगळी परंपरा ह्या गांवांत आमकां पळोवपाक मेळटा. ती म्हळ्यार दर वर्सा कार्तिक म्हयन्यांतल्या दसमी दिसा श्री सप्तकोटेश्वर आनी श्री कालभैरव ह्या दोनूय देवाच्यो पालख्यो नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय ह्यांच्या समाधीक भेट दितात. तर पळोवयात ही नार्व्या गांवची आगळी वेगळी परंपरा. आज अभिषेक म्हणजे नारायणराव सरदेसाय यांचे पूर्वज नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय यांनी जे लिंग हांगा हाडून दवरलेले आसा ते लिंग म्हणजे सप्तकोटेश्वर लिंग. आणि सप्तकोटेश्वरान ताका कितें सांगलेलें, ही समाधी जी आज वडांनी म्हणटात थंयसर आमची आसा, वडा झाडां आसले थंय समाधी तेंची आसा. तर सप्तकोटेश्वर ताका सांगलें वर्सांतून एकदां तुज्या भेटीक आपूण येतलो. म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना की आयच्याच किती दिसा ते मरण पावल्ले हें म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना. पूण आयची दशमी हे दशमीचे औचित्य साधून सप्तकोटेश्वर पालखी आनी काळभैरव पालखी अश्यो ह्यो दोन पालख्यो त्या समाधीच्या ठिकाणी वयता. थंय त्या पालखेचें पूजन जाता, समाधीचें पूजन जाता आनी पालख्यो परत मंदिरान येता. हो आयची दिसा. परत तशेंच फाल्यां एकादश जाल्या उपरांत परवां तुळशी द्वादशीची जाता आनी वैकुंठ चतुर्थीची पालखी जी 4 म्हयने भितरल्यान भोंवता ती वैकुंठ चतुर्थी दिसा पालखी भायल्यान भोंवता. ती परत फुडचो पावस ये पर्यंत भायल्यान पालखी भोंवता. आनी कार्तिक पौर्णिमा ह्या दिसा वाड्याकारा प्रत्यर्थ देवाक अभिषेक जाता आनी वाड्याकारांची पालखी आसता तांची. आनी वाडेकार मंडळी हांगासर एक नाटक सादर करतात. आनी दुसरे दिसा सकाळी रथ लक्ष्मी नारायणाच्या भेटीक वयता आनी लक्ष्मी नारायण रथ सप्तकोटेश्वराक पावपाक हांगासर येता. आनी हरी आनी हर ही भेट वर्सांतून 2 फावटी घडटा रथांचो. एक शिवरात्रीच्या दुसऱ्या दिसा आनी एक कार्तिक पुर्णिमे तिसऱ्या दिसा. असो हो सोहळो हे 4-5 दीस कंटिन्यू हांगासर चालू जातले. आयज मंदार सरदेसाय हांगासर तेंचे पुर्वजाच्या प्रत्यर्थे सप्तकोटेश्वरा कडेन अभिषेक करपाक गेल्ले आसा. आनी काही वर्सां पयलीं हांगासर सप्तकोटेश्वरा कडेन आवळी भोजन करताले ते काही कारणासर बंद पडला. सगळ्यो गोश्टी हांगासर थोड्यो बंद पडलेल्यो प्रथा आहा त्यो. पूण ह्यो आयच्यान पौर्णिमे पर्यंत कंटिन्यू हांगासर प्रोग्राम म्हणटा ते कार्य चालू आसता.
हें जें देवूळ आशिल्लें ओरिजिनली दिवाडे आशिल्लें तें पोर्तुगीजांनी मोडलें आनी ताचें जें लिंग आशिल्लें तें आमची आतां जी फेरी आसा फ्रॉम नार्वे टू मालार त्या सायडीक वता ती थंय एक बांय आसा थंय हाडून ताणें तें पोल्लें विसरले लोक. तर हो नारायणराव म्हणटा पळय तो आमचो पुर्वज जाचें नांव नारायणराव सुर्यराव ताका सपनां पडूंक लागली. एक खाडयो मनीस ताका सांगता आपणाक हांगाचो काळ आपणाक सामकें रेब्यान रावता लोक आपणाचे माथ्यार सांगता हांगासून काड आपणाक. ताणें गांवांतल्या लोकांक विचारलें की हें कितें. तर ताणें ताका सांगलें की अशें एक देवूळ आशिल्लें हांगा सप्तकोटेश्वराचें आनी तें लिंग अमके अमके कडेन हाडून पुरलां. आतांचे कुशीक एक फोर्ट आशिल्लो 10-20 सामके हट्टे कट्टे लोकांक 2 व्हडी घेवन रातचे काळखान ते नार्वे ह्या गांवांतसून बेटार गेले आनी थंयचे ते लिंग काडलें आनी ते घेवन आयले. येता आसतना पुर्तुगीजांक कितें तरी मातसो चाहूल लागली म्हूण तांणी गुळयो मारल्यो. तातूंत अशें म्हणटात की ताजो भाव मेलो. आतां थंय आनी एक समाज ज्या समाधीचेर आतां आमी वेतले त्या समाधीच्या कुशीक आनी एक समाधी आसा आनी ती ताज्या भावाची अशें आमी मानतात. तर ताणें तें लिंग हाडून तो हांगा आयलो ना. तर हांगासून तो लाटंबरच्यान गेलो पयस गेलो. 2 वर्सांनी मागीर ताका लागीं हाडचो म्हणून तो लिंग घेवन आयच्या दिसा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा तो आज हांगा घेवन आयलो आनी हांगा एक केव आशिल्ली त्या केवान भितर ताणें ती दवरली म्हणजे गुहा आशिल्ली आनी ताजेर ताणें एक ल्हानशें देवूळ बांदलें आनी ताजेर वयर चुट्टां घालून ताणें तें कवरींग केलें. आतां तें करता आसतना थंय शिवाजी आयल्लो मागीर आनी मागीर शिवाजीचो मुकूट पडलो व्हीर लागून म्हूण ताणें एक परत बांदचें अशें ताणें ऑर्डर दिली. ती राजाज्ञा आमच्या दाराच्या वयर आसा. ओके. आयचो जो दीस आसा न्ही हो दीस आज 475 वर्सां जाता ताका जें लिंग त्या नारायणराव सुर्यरावान हांगा हाडून दवरलेलें. आतां तुमी विचारतले की नारायणराव सुर्यराव कित्याक तूं सद्देसाय मदीं खंयसून आयलो. तर हो नारायणराव सुर्यराव म्हणटा तो आमोणे नार्वे भटग्राम आनी सावयवेरें ही जी एरिया आशिल्ली ताजो सरदेसाय आशिल्लो. देसाय जे एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्ले तांचो हेड म्हणजे न्यायाधीशाचो सरन्यायाधीश तशेंच देसायांचो सरदेसाय ही एक पदवी. दीस इज अ टायटल लायक कुलकर्णी चिटणीस ऑल दीस सरनेम्स ती आमी एक्वायर केली सरदेसाय म्हणून आनी वेगळे. सो आज आमी म्हणटा आसतना नारायणराव संजीव सुर्यराव सरदेसाय अशें म्हणटा पूण नारायणरावाच्या समाधीचेर तुमकां दिसतलें नारायणराव सुर्यराव म्हणून. सो आज कितें जाता की देव बिंग ग्रेटफूल की आपणाक त्या पोर्तुगीजांच्या ताब्यांसून हाडून हांगा ताणें हाडून दवरलो म्हणून तो मान म्हणून ताजी मुर्ती जी उत्सव मुर्ती आसा ती हांगासून ताज्या समाधी कडेन वता रावता थंय पुजा जाता ताका मान दिता आनी मागीर परती येता. सो दीस इज ग्रेटफुलनेस. कोणेंय जर आपणाक बरें केलें जाल्यार यू शूड ऑलवेज रिमेंबर दीस इज अ मेसेज दॅट गोज आउट फ्रॉम. आज आमी पालखी म्हणटात पूण असो टायम आशिल्लो 475 वर्सां जावन इमिजिएटली आफ्टर दॅट की त्या वर्सा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा हांगासून उत्सव मुर्ती थंय वताली. आतां ती पालकेन बसून येताली काय ती धरून व्हरताले काय माथ्यार धरून व्हरताले इज अ डिफरंट थिंग. बट हाका प्रथा आसा इज 475 इयर्स.
जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना पयलेंच बजेट जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकरान प्रेजेंट केल्लें तेन्ना ताणें सप्तकोटेश्वर देवळाचें म्हणल्यार रिस्टोरेशन परतें करप हें ताणें घेतिल्लें म्हणल्यार एनावन्स केल्लें. पूण 5 वर्सां आमी तेन्ना पळयलें कांय जालें ना. आतां जेन्ना तुजो कुलदेव आनी तूं मंत्रीपद तुका मेळटा तेन्ना हांवें मागिल्लें म्हणटा तें आर्कायव्ज आर्किओलॉजी हें देवळाचें काम सुरवात करून कंप्लीट करतलो आनी ताजे खातीर आमी डेडिकेटेड मनीस दवरिल्ले जे हेंच काम पळोवपी आशिल्ले आनीक सगळें सुरळीत जातालें आनी बरें काम जाल्लें आनी जें रिस्टोरेशन जालां तें बरें रिस्टोरेशन जालां. ताजे मागीर ह्या मया मतदारसंघात आमी आमचो कॅन्डिडेटूय बी घालो आनी जें काम अधुरें उरिल्लें म्हणल्यार बेजिकली एक सर्कीट आमी डिवेलप करूंक सोदताले वीच इज स्पिरिच्युअल ट्युरिजमा खातीर आनीक मया लेक एज अ ट्युरिस्ट स्पॉट हें दोनूय कोरिलेट करून एक सर्कीट जें इवॉल्व करूंक सोदताले तें काम जालें ना. फक्त देवूळच कंप्लीट जालें आनी जें देवूळ कंप्लीट करपाक व्हडलो रोल असो नाशिल्लो तांणी चड गाजयलें. फुडलें काम जें कितें आहा तें तशेंच उरलां. जसो इतलो जय जयकार जाता गोंयांत आनी जे बसतात ते आपल्याक दैवत म्हणून छत्रपतीक मानतात अशें म्हणून सांगतात पूण ताजे फुडें तें काम कित्याक जायना हो प्रश्न म्हाका दिसता आयचे सरकारान उत्तर दिवंक जाय. जें काम जाल्लें पयलीं घेतिल्लें तितलेंच कामाचेर तें उरलां. ताजे फुडें 2 तळयो मागीर तें सर्कीट इवॉल्व करप आनी मागीर लोकांनी हें कंटिन्युअसली येवन पळोवप ही आमची हेरिटेज. ही हेरिटेज दाखोवपाचें काम जें सरकारान करूंक जाय आशिल्लें तें जायना आनी तें म्हाका जर ह्या सरकाराच्यान हे 2 वर्सांत जालें ना तें फुडें आमच्यान तें करूंक जाता. आतां जें फुडलें सेशन जाता तेन्ना हांव हें डिमांड करतलों आनी दर सरकार असो तसो तयार जायना जाल्यार मागीर ते फुडलें आमी करूंक शकता. आमची सरदेसाय फॅमिलीन हें देवळाची स्थापना करपाक जर आमी एक ऑलमोस्ट 500 वर्सां पयलीं जर आमी कॉन्ट्रिब्युशन आमचें आशिल्लें जाल्यार आतां ती समाधी बरी करपा खातीर आमच्यान ती कापाजाद आहा. सरकार जर करपाक फाटीं फुडें येता जाल्यार आमी तें फुडल्या वर्सा पयलीं आमीच तें काम सुरवात करून आमी कंप्लीट करता आनी आमी ताजी एक प्रॉपर हिस्ट्री डॉक्युमेंट करता. आमचे भितर खूब जाण आसात बाब संजीव सरदेसाय बी तांणी हाजेर बरयलेलें आहा भावूय आहा आनी आर्टिकलां बरयल्या आनी ताजेर कंप्लीट हिस्ट्री फुडले जनरेशना खातीर दवरूंक जाय. बेजिकली फॉर पॉस्टेरिटी म्हणटात पळय न्ही पॉस्टेरिटी खातीर उरपा खातीर तें आमी करूंक शकता आनी तें करूंक जाय. फुडले खेपे तें आमी वील टेक इट अप. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. Everyone. I really thank our Honorable Minister who accepted our invitation to launch this products from Panchamrita Group, and a special thanks to Deepali ma'am, Richard sir, and Secretary Goa FMCG Association Chetan Kapadeji, and I wholeheartedly thank all the press and media who have already supported us in our previous launch of 2023 of Fortified Rice, which is one of its kind in India, wherein Goa is the only state where more than 75% of people are consuming fortified rice. So my sincere and hearty thanks to everyone. Thank you very much. Fortification वो एक वो महत्वाचो इनिशिएटिव. So this is one of the initiatives that is being launched by the Food Safety and Standards Authority of India. So main reason हाजो जावन आसा की as we are all aware की hidden hunger म्हणून एक concept आसा. Hidden hunger is a concept wherein कोणी तो माझ्या भाशेन एक बरो मनीसूय can be suffering from hidden hunger. म्हणजे कितें की आमकां तर बरें जिवीत जिवपाक जाय, we want to live a good life, we need good nutrition. आणि न्यूट्रिशन म्हणजे आमचे दोन भाशेचे न्यूट्रिशन असतात, मॅक्रो न्यूट्रियंट्स आणि मायक्रो न्यूट्रियंट्स. सो मॅक्रो न्यूट्रियंट्स म्हणजे जे कार्बोहायड्रेट्स, फॅट्स, प्रोटीन्स जे आमचे डे टू डे वर्क करपाक जाय ते असतात. आणि मायक्रो न्यूट्रियंट्स जे आमच्या बॉडीन जायती बायोकेमिकल रिएक्शन जातात जे आमकां जाय पडटा फॉर अ गुड लायफ, हे मायक्रो न्यूट्रियंट्स. सो जे आमचें सादारण जेवण आसा तितून आमकां मॅक्रो न्यूट्रियंट्स इजिली मेळटा. मायक्रो न्यूट्रियंट्स मेळपाक कांय कारणां खातीर चॅलेंजींग जाता. फूड बिजनसीस आसा जे सादारण हे प्रोडक्ट्स करता, रायस, ऑयल, हातून हे मायक्रो न्यूट्रियंट्स एड करून लोकां कडेन पावयचे. सो खूब तरीकेचे प्रोडक्ट्स आमच्या मार्केटान मेळटा. तेल जावं, ऑयल जावं, हे ऑलरेडी आमच्या शेल्फान आसा. तसोच एक मोठो इनिशिएटीव आयज पंचामृतान घेतलेलो आसा आणि तांची जी ही रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स तेणे आयज वाडयल्या आणि जायते आनीक एडिशनल प्रोडक्ट्स जे आमचे डे टू डे लायफान आमी खाता ते फोर्टिफिकेशनाच्या एम्बिटान हाडल्या आणि तातूंत मायक्रो न्यूट्रियंट्स हे घालून फोर्टिफिकेशन प्रोसेस केला. सो दिस इज अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव दॅट इज बीन टेकन बाय पंचामृता. आणि हांव DRDA थ्रू सांगपाक पळयता की सगळी जी गृहिणी घरा पासून जी रांदपाचें काम सुरू करतात थंयच्यान तांणी आपल्या घरांतल्या सगळ्यांक बरी हेल्थ दिवपा खातीर असले प्रोडक्ट्स, फोर्टिफायड प्रोडक्ट्स यूज करपाक जाय. आणि अशें केल्यार आमी जी मालनरीश भुरगीं आसात आनी तांकां आमी चांगले पौश्टीक आहार दिवंक शकतली आणि तांची एनिमी कमी करून आमी जी 100% माल न्यूट्रिशन कमी आशिल्ले स्टेट म्हणून डिक्लेअर करूंक शकतली. इन दॅट आमी कितें केलां की पंचामृत कंपनीन आमकां अप्रोच केल्लें आमच्या असोसिएशनान. आमचे 325 चड मेंबर आसात हू आर इन टू डिस्ट्रिब्युशन ऑफ प्रोडक्ट्स. आणि आमी तांकां सांगलें की आमी तांकां बऱ्यांतलो बरो डिस्ट्रिब्युटर इन ऑल द टाउन्स दितले, वेर बाय दॅट डिस्ट्रिब्युटर वील एन्श्युअर दॅट की डोर स्टेप म्हणजे लागींतले लागीं शॉपांनी ते प्रोडक्ट्स पावतले आणि कस्टमरांक चड त्रास जावचो ना तो एक्सेस करपा खातीर. अशें आमी तांकां केलां. सो आय विश देम ऑल द बेस्ट आणि वील गिव देम ऑल द सपोर्ट. पंचामृता इंडस्ट्रीज प्रायवेट लिमिटेड हांच्या आजच्या ह्या नव्या 9 प्रोडक्ट्साचें लॉन्चिंग आसा आनी तातूंतले पयलो जर प्रोडक्ट जर कितें जर आसा जाल्यार पंचामृता चक्की आटा, त्याच बरोबर जॅगरी पावडर आणि हिमालयन पिंक सॉल्टाचे बरोबर बाकीचे 6 प्रोडक्ट आसात. त्या बद्दल हांव जंबो होस्मानी जे डिरेक्टर जे आसात पंचामृता इंडस्ट्रीज प्रायवेट लिमिटेड हांचे खूब मना पासून अभिनंदन करता.
आणि तांकां मुखावेल्या वाटचालीक शुभेच्छा दिता आसतनाच खेळ मंत्री ह्या नात्यान हांव सदांच फूड आणि हेल्थ त्याच बरोबर खेळ हे खूप अत्यंत म्हत्वाचे जावन आसा आणि अशा वेळाचेर क्वॉलिटी ऑफ प्रोडक्ट ज्या वेळाचेर मेळटा त्या वेळाचेर क्वॉन्टिटी चड कंज्यूम करनासतना कमी सुद्दां जर केली जाल्यार इट गिव्स अस अ बूस्ट. आणि एक पंचामृताचें ज्या वेळाचेर हल्ली एक 8-10 दिसां पयलू एका हांव जेवणाच्या निमित्तान गेल्लो तेन्ना एका बायले मनशेची एक प्रतिक्रिया आसा की पंचामृता आपण खूप हो जो ब्रँड जो आसा तो गेली कित्येक वर्सां वापरता. त्या बायले मनशेचें अशें म्हणणें आशिल्लें की ज्या वेळाचेर आमी हे पंचामृता तांदूळ जे आसात ते आमी शिजोवपाक जेन्ना रान्नीर दवरतात त्या वेळाचेर जो टायम जो लागता म्हणजे आज एक बॅग घेतलें किंवा आनी 2 म्हयन्यांनी बॅग घेतलें तो टायम जो शिजपाचो जो टायम जो आसा तो परफेक्ट आसा म्हणजे आपल्या त्या टायमाक आपण खंय दुसरें काम करपाक शकता ह्या त्या बायले मनशेची प्रतिक्रिया जावन आसा. म्हणजेच पंचामृतान जी आज क्वॉलिटी आणि त्या बद्दल ताणींचो आज गिरायकाचो जो आज विश्वास संपादन केल्लो आसा ताजे बद्दल हांव तेंचें अभिनंदन करता. आणि की ही पंचामृता म्हणजे हांव क्वॉलिटी ऑफ प्रोडक्ट लोकां पर्यंत पावन तुमी तो सेवन करचो अशें आव्हान संपूर्ण गोंयकारांक करता. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय
सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, लंच टाइम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप न्हू योग्य प्रकरणाची जावपाक जाय आशिल्ली खोलायेन चवकशी, सांगता आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चलपी शिंदळकी वेवसायाचो पुलिसांनी केलो पर्दाफाश. उत्तर प्रदेशांतल्यान एकल्याक केली अटक. ताळगांवां KTM दुचाकीचो पार्क आठ दीस जाले वेडी साखळेचे लोक उदका विणे अधिकारी खणून खोडून फॉल्ट सोदता, मात फॉल्ट मेळना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हूण वापरप थळावे उदास. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी घुसपिल्ल्यांचो राजकीय फुडारा कडेन ना संबंद. SIT स्थापन करपाची ना गरज, सांगता पुलीस महासंचालक आलोक कुमार. विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लमाणी आणि दयाशंकर साहूक जल्मपेटीची ख्यास्त. म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयाचो निवाडो. 7 ऑगस्ट 2018 वर्सा दोगांयनी विश्वजिताचो केल्लो खून. आतां खबरो विस्तारांत. ताळगांवां KTM दुचाकीन पार्क केल्ल्या मोटारीक दपको दिलो. ह्या अपघातांत नेपाळचो क्लूम दरलामी हाका मरण आयलें, जाल्यार ताचे फाटल्यान बशिल्लो बिशाल गर्दी हाचेर GMCंत उपचार सुरू आसात. अपघात जाल्ले दोगूय जाण नात्यान मामा बाचो आशिल्ले आनी ते ताळगांवच्यान C क्लास बार एंड रेस्टॉरंटांत कामाक आशिल्ले. 16 नोव्हेंबराक ताळगांव हांगा सिंकेज हॉटेलाचे भायर एक फेटल एक्सिडेंट जालो आनी हो एक्सिडेंट आसा तो सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक KTM ड्यूक बायक अर्टिगाक व्हरून मारली आनी हे बायकीचे जे बायक चलोवपी आशिल्ले ते मामा आनी भांचे तेंचे नाते आशिल्ले आनी दोगांय जे आसा ते एक हॉटेलान काम करताले. मागीर जो तेजो मामा आसा बायक चलोवपी आशिल्लो तो क्लूम धर्मली हो नेटिव्ह नेपाळचो 30 वर्सांचो आनी त्याच बरोबर जो पिलन रायडर आशिल्लो फाटल्यान बसपी आशिल्लो तो विशाल घारती हेजे वय 22 वर्सां हो बी नेपाळचो. जाल्यार जो क्लूम धर्मली जो तेजो मामा आसा तो त्या एक्सिडेंटान थंयच मरण पावले. जाल्यार तो दुसरो विशाल घारती म्हणून आसा तो GMCन तेजे उपचार चालू आसा. फुडलो जो तपास आसा तो पणजे पुलीसांचो चालू आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. 8 दीस जाले आमच्या नळांक उदक ना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हूण वापरप. वेडी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस जाले उदकाचे समस्येक तोंड दिवचें पडटा. अधिकारी खणून करून फॉल्ट सोदता, मात फॉल्ट मेळना. थळावे उदास. साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस उदकाची पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान लोकां मुखार व्हड समस्या निर्माण जाल्या. सध्या ह्या गांवांतल्यान घरांक टँकरांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी फॉल्ट सोदतात. जायत्या सुवातींनी खड्डे मारून पायपलायन तपासली, मात फॉल्ट मेळना. फॉल्ट मेळना जाल्यार ही उदकाची समस्या कशी सुट्टली असो प्रश्न लोकांक पडला. आदलो नगराध्यक्ष राजेश सावळ तशेंच समाज वावुरपी मिलिंद नायक हांणी ह्या विशयाचेर उजवाड घाला आनी बेगिनात बेगीन उदका पुरवण सुटसुटीत करची अशी मागणी केल्या. काही विषय विर्डी विलेज जे साखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक बिलॉंग करता, हांगाचो स्थानीक आमदार PWD मिनिस्टरूय आहा, गोंयचो मुख्यमंत्री आहा
इतलें आसून आमकां लास्ट 8 दीस जाले उदकाचे सिच्युएशन्स फेस करचे पडटा. विर्डी ह्या गांवान गेले 8 दीस उदक ना. टँकरीन उदक सप्लाय करता पण ते कितके पर्यंत लोकांक पावता हे एक प्रश्नचिन्ह आहा. दुसरो प्रश्नचिन्ह आहा की हें उदक कितले पर्यंत सेफ तेजी सर्टिफिकेट कोण दितलो हो एक प्रश्न आसा. सांगपाचें म्हणजे जे लेबर्स PWDचे स्टाफ हांगा काम करता म्हाका दिसता विड्डे गांवांत लास्ट तेंच्यांनी 8 दिसांक 10 ते 12 जाग्यार फोडलेलें आसा पण तांकां सोल्युशन कांयच मेळना. फाटलो सुमार म्हयनोभर गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेंच गाजता. सरकारी नोकर दवरून जायते जाणांक ह्या प्रकरणांनी अटकूय जाल्या. विरोधकांनी जाल्यार भाजपाचेर खापर फुट्टाना ह्या प्रकरणाचो संबंद भाजपा पदाधिकाऱ्यां कडेन जोडिल्लो. पूण पुलिशेच्या कोतान ह्या प्रकरणाचो राजकीय फुडारा कडेन कसलोच संबंद ना. ह्या प्रकरणांनी अटक जाल्ले नोकरेचे हायस दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय पळयात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी दिसान दीस नवे नवे चेहरे उक्ताडार येत आसा. ह्या प्रकरणांनी आतां मेरेन कितल्याशाच जाणांक अटक जाल्या. हातूंत सरकारी कर्मचारी धरून पुलीस आनी हेरांचोय आस्पाव आसा. ह्या प्रकरणाचेर आतां मेरेन जाल्ल्या तपासाच्या आदाराचेर पुलिशेन पत्रकार परिशद घेतली. ह्या तपासात आतां मेरेन पुलिशेक राजकीय संबंद दिसून येवंक नाशिल्ल्याचे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगता. ताच्या कोतान अटक जाल्ले सगळेच खंय नोकरेची हायसा दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय. आतां मेरेन दक्षिण गोंयांत 12 केशी नोंद जाल्यात. हातूंत 20 जाणांक अटक केल्या. तशेंच उत्तर गोंयांत 17 केशी नोंद जाल्या. हातूंत 13 जाणांक अटक केल्या. ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पुलीस कॉन्स्टेबलाचोय आस्पाव आसा. ताका सेवेंतल्यान निलंबितूय केला. इन्वेस्टिगेशन कंप्लीटली फेयर और ओपन तरीके से की जा रही है. इसके अंदर में कोई भी किसी लेवल का इंटरफेरेंस पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में नहीं है. इसलिए जैसे जैसे कंप्लेनेंट्स आ रहे हैं जिस भी पुलिस स्टेशन में आ रहे हैं उनके केसेस इमीडिएटली रजिस्टर हो गए हैं. जिन लोगों के नाम इन्वेस्टिगेशन में रिवील हो रहे हैं उनके वो अरेस्ट किया जा रहा है और बाकी इन्वेस्टिगेशन के जो पार्ट होते हैं स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना या प्रॉपर्टी सीज करना या इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं या बाकी चीज़ें वो सब हम लोग तमाम इन्वेस्टिगेशन की जो के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उसको ध्यान में रखते हुए वो कंप्लीट करते हैं. तो कहीं से किसी किस्म के इंटरफेरेंस किसी तरह का कोई अनफेयरनेस इन्वेस्टिगेशन के अंदर में नहीं है. ये मैं आपको शो करना चाह रहा हूँ. और इन्वेस्टिगेशन कम्प्लीटली ओपन है और जहाँ जहाँ पे भी जो फैक्ट्स रिवील हुए हैं उसके हिसाब से उसको आगे बढ़ाया जाता है. दूसरा जो एक सवाल आप लोग अभी पहले भी किसी ने किया था कि क्या कोई SIT अभी बनाने की बात हो रही है या ऐसा कुछ है, तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी आपने देखा कि नॉर्थ गोवा में 17 केसेज रजिस्टर हुए हैं, साउथ गोवा में 12 केसेज रजिस्टर हुए हैं, अलग अलग पुलिस स्टेशन में हुए हैं और उन तमाम पुलिस स्टेशन में प्रोफेशनली इस इन्वेस्टिगेशन को कैरी किया जा रहा है. लेकिन सुपरवाइजरी लेवल DIG लेवल पे और उनके ऊपर इवन IG और हम लोग इस इन्वेस्टिगेशन को क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं ताकि उसमें एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो एक्सपेक्टेड है वो मेंटेन रहे और प्रोफेशनल तरीके से इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट किया जा सके. अभी फिलहाल SIT स्थापित करने का इमीडिएटली कोई डिसिजन नहीं हुआ. इतले मजगती व्हायरल जाल्ल्या आमदार गणेश गांवकराच्या ऑडिओ विशीं चौकशी सुरू आसा अशें दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी सांगलें. In the South Goa district, we have registered 12 cases of duping the victims. In these cases, there are 21 accused persons. We have arrested 20 accused persons. Out of these 20 accused persons, there are 2 government servants. And one lady, she is at large and we are tracking her. We have seized from them 12 incriminating material, as well as we have seized 2 minibuses, 12 four-wheelers, 4 two-wheelers. Their bank accounts of incriminating persons also have been found and they have been also freezed.
In these cases, the investigations are carried on day-to-day basis. We'll see that each case is taken to the logical end to bring down each and every person involved in these cases. We are inquiring into the matter. We have also asked for information from the applicant who has given us the application with his complaint. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकार. हॉटेल धनी विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लमाणी आणि दयाशंकर साहू या दोग आरोप्यांक जल्मपेटीची ख्यास्त सुनायल्या. म्हापशेच्या जिल्हो सत्र न्यायालयान हो निवाडो दिलो. उमेश लमानी आणि दयाशंकर साहून 7 ऑगस्ट 2018 वर्सा विश्वजीत सिंगाचो खून केल्लो. खून जावच्या आदी विश्वजितान ह्या दोगांचेर चोरयेची केस घातिल्ली. खुनाचे घडणुकी पयलीं विश्वजीत सिंग आनी ह्या दोगांय मदीं कसल्या तरी विशयावेल्यान कोफुसांव सुरू आशिल्ले. विश्वजितान दाखल केल्ले चोरयेचे कागाळी वेल्यानूच पुलिशेन ह्या दोगांकूय अटक केली. CCTV फुटेजी वेल्यान हे दोगूय जाण आरोपी आशिल्ल्याचे सिद्ध जाले. सुमार 6 वर्सां ही केस चल्ली. न्यायाधीश शर्मिला पाटीलान ह्या दोगांकूय जल्मठेपेची ख्यास्त सुनायतना दरेकी 50,000 दंड भरपाक सांगलो. आयज केसीचे हियरिंग असले आनी ताका कन्विक्शन पडला. हे इन्सिडंट हॅड ऑकर्ड इन 2018. छोटा पाजी म्हणटा पळय ताका 2 जाणांनी मर्डर केल्लो. सो तेंचेर अगेन्स्ट केस घातलोले. इन्व्हेस्टिगेशन इन दॅट केस वॉज लेड बाय अ डायनेमिक जिवा दळवी and his investigation team which consisted of Sitaram Malik, Mahesh Naik etc. ते सगळे जाल्या उपरांत तेंच्यांनी चार्जशीट फायल केल्ले कोर्टान. चार्जशीट वॉज अंडर सेक्शन 302 फॉर मर्डर, रेड विथ 34 बिकॉज 2 एक्यूज्ड वर देर. आनी मागीर आमी आनी एक सेक्शन एड केल्लोले अंडर आर्म्स एक्ट, कारण तेंच्यांनी एक सुरी आनी एक तलवार यूज केल्ले एसॉल्टान. सो ते मागीर केस चलयले आमी. प्रॉसिक्युशन आमचे सायडीनसून श्रीमती अनुराधा तलावलीकर, श्रीमती जेनिफर सांतामारिया आनी हांव रॉय डिसुजा आमी तिगांनी हे प्रॉसिक्युशन चलयले आनी 42 विटनसीस एग्जामीन केले. 42 विटनसीसा मदें आय विटनसीस आहले 2 जाण. मागीर सर्कमस्टेन्शियल एविडन्सूय आहले. तितून पंचनामा खूब आसले, विटनसीस आहले तांकां. आनी ऑल्सो देवर डिजिटल एविडन्स इन द फॉर्म ऑफ CCTV फुटेज विच वॉज यूज. फायनली हे सगळे केस चलयले आमी. अरावंड 6 years चलली केस ती. आनी फायनली आमचे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज वन म्हापसा श्रीमती शर्मिला पाटील हांणी तांकां गिल्टी म्हणून हेल्ड केले आनी तांकां सजा दिली. नाव द पनिशमेंट दॅट दे हॅव बीन गिवन इज टू अंडरगो लायफ इम्प्रिजनमेंट and in default to pay a fine of 50,000, life imprisonment and to pay a fine of 50,000, and in case they don't pay the fine of 50,000 and in default another 1 month imprisonment. So also they have been charged, they have been convicted under the Arms Act to undergo 3 years imprisonment and to pay a fine of 25,000 rupees. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. ओडिशाच्या दर्यादेगेर भारतान पयल्या लांब पल्ल्याच्या हायपरसॉनिक मिसायलाची यशस्वी चाचणी केली. हे हायपरसॉनिक मिसायल वेगवेगळे पेलोड व्हरपा खातीर डिझायन केला. ह्या मिसायलाची रेंज 1,500 किलोमिटरा परस चड आसा. गोंयभर कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. भाजप सरकार पयशे घेवन नोकऱ्यो दितात तेन्ना शिकिल्ल्या तरणाट्यांचें भवितव्य धोक्यांत आसा. तेन्ना ह्या प्रकरणाची उच्चस्तरीय समिती वरवीं चवकशी करची अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्हो काँग्रेस समितीन केल्या. हो गव्हर्मेंट 12 वर्सां कसरत करता, लोकांक कसरत करपाक लायता आनी ज्या तरेन तेंचे करप्शन वाडलां. पयलीं आमी म्हणटाले करप्शनाच्या नांवान जे BJP पावरार येयल्या कळ्ळें, आनी पावरार येवन इतलें करप्शन केल्या की रोडाच्या पोतान जे आमी खाता त्या वस्तूचेर जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हे सगळ्या हेचेर हे केलां, करप्शन चालू आसा. आनी आयज जेन्ना हो सरकार आमी म्हणटा की हो सरकारान
हो सरकार येयला कट्टी घेवन येयल्लो भीक मागत लोकां कडेन तुमकां जॉब दिता म्हणून सांगलेले कळ्ळें 50,000 10,000 आनी कितें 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 जॉब फेर घेतले करप्शन सगळें केलें आनी जेन्ना जॉबा हे जावना तेन्ना ह्या सरकारान कट्टी घेवन लोकां कडेन हात जोडून जॉबाचें आश्वासन दिवन वोट मागले आनी त्याच्या उपरांत निवडून येयले वोट मेळ्ळे सगळें मेळ्ळे आनी आयज आमी पळयता की हे आमचे बॅगां घेवन कळ्ळें बॅगाचे बॅगां घेवन पयलीं कितें आमी पळयताले पर्सी बिर्सींचे नोटीचे बारीक बारीक करप्शन चलतालें आयज बॅगाचे बॅगां घेवन आनी ती बी सुटकेस बॅग व्हडली करोडाच्या करोड नोट मागपाक स्टार्ट केलें कळ्ळें हाचो विचार कितें रुमडामळ दवर्ले पंचायतीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकाराचेर कांय तरणाट्यांनी जीवघेणो हल्लो केलो नाका तोंडाक मार बसून वळवयकार सध्या जखमी आसा ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात ह्या सगळ्या प्रकरणाचो तपास मडगांव पुलीस करतात शुक्रारा राती रुमडामळ दवर्लीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकाराच्या मालकीच्या फास्ट फूड स्टॉलाचेर कांय तरणाट्यांनी अचानक हल्लो केलो वळवयकाराक म्हायती मेळटाच तो आपल्या स्टॉलाचेर आयलो आनी ह्या सगळ्या तरणाट्यांनी ताचेर जीवघेणो हल्लो करपाचो यत्न केलो ह्या हल्ल्यात ताका बरोच मार लागलो हल्ल्या उपरांत तरणाट्यांनी घडणूक थळावेल्यान पळ काडलो जखमी वळवयकाराचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात ह्या सगळ्या प्रकरणाची मडगांव पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या उपरांत तांणी रितसर तपासाक सुरवात केल्या म्हाका म्हाजे फास्ट फुडाचेर म्हाका मनशान म्हाजे फोन केलो आनी म्हाका विचारपाक लागले कितें जालें म्हाका म्हणपाक लागलें फोन केलो ना भायर म्हणपालो कोई म्हणपालो इधर आकर म्हणपालो तोड फोड कर रे हांवें म्हणलें कोण ते कोई टायट होकर म्हणपालो तोड फोड कर रे म्हणपालो हांव येयलो बोड्डा आशिल्लो हांव फास्ट येयलो तांकां विचारलें कितें जालें काय विचारलें म्हणटा बरें तूं कोण रे म्हणपालो म्हाका कोण रे म्हणपालो तूं व्हडलो सरपंच गोंयचो काय म्हणपालो तूं व्हडलो काय म्हणपालो आनी येवन झगडपाक लागले येवन मारता झगडटा म्हणटकच म्हाजेर तकलेर कितें तरी सोडून मारलें म्हाका खबर ना कितें तरी मारलें करता करता म्हणल्यार एक 2 जाणां येयले 2 जाणां म्हणल्यार 8-10 जाणां येयले हांगार तकलेर बाटली मारली नाकार मूड घातली दोळ्यार मूड मारली कांयच कळना जालें हांवेनूय हात उखल्लो पण कशाचा एकटो मनीस 10 जाणां कडेन झगडपाक येना न्ही तांकां तेंचे कडेन कापसप ना एकटो 1 बाय 1 यो म्हणटा कापसप ना येता 10 जाणां येता कारण कांयच ना झगडी जावपाचें कांयच ना कांयच पर्सनल ना हांवें केन्ना तांकां एक गाय मारून नको केन्ना हय तोंडा वयले आसा थोडे वळखता सगळे मिक्स आशिल्ले हांव वळखना कोण आशिल्ले ते हांव सारको आयडेंटिफाय करपाक शकता पण मिक्स आशिल्ले भुरग्यांनी पळयलां आमच्या कोण आसा ते खबर आसा नांवां बीन थोड्यांची खबर आसा पण भुरगे सगळे मिक्स आशिल्ले आतां म्हाका खबर ना हो आतां राग खंयचो काडला तो फाटलो एटॅक जाल्लो तो हेजो राग काडला काय कितें म्हाका कांयच खबर ना सो सगळे भुरगे मिक्स आशिल्ले करता करता सगळी गँग येयली तेंची म्हाका खबर ना कसली गँग खंयच्यान हाडले गँग कोण केन्ना येता प्लॅन जेन्ना करता पळय तेन्ना जेन्ना प्लॅन करता पळय तेन्नाच गँग येता न्ही तो झगडपी आसता तो 2 जाणां येतलो 3 जाणां येतलो 8-10 जाणां वांगडा मारपाक येता म्हटल्यार हो प्री प्लॅन न्ही कळटा हेजेरूच मीमा पाटीला सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही कॅशवो जॉब स्कॅम प्रकरणात दिवचल पुलिशेन माणिकराव राणे हाका अटक केल्या नोकरेच्या हायस ताकून दिवचल तालुक्यांतल्या 5 जाणांक मेळून 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याचो आरोप अटक केल्या उपरांत माणिकराव राणेक न्यायालयान 5 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या जाल्यार श्रुती प्रभुगांवकराक फोंडा न्यायालयान 6 दिसांची पुलीस कस्टडी आनी दिपाश्री सावंत गावस हिका 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखण सुनायल्या वन माळुंगे पंचायतीची आदली सरपंच शीतल सावळ हांणी माणिकराव राणे हाचे आड दिवचल पुलिशेंत फसवणुकीची कागाळ केल्या हे कागाळीची दखल घेवन पुलिशेन माणिकराव राणे हाचे आड फसवणुकीचो गुन्यांव नोंद करून ताका अटक केली अटक केल्लो माणिकराव राणे हो तरणाटो सत्तरी तालुक्यातल्या रावणकेरी वाठारांतलो आसा दिवचलचे पुलीस उप अधीक्षक जीवबा दळवी हांच्या मार्गदर्शनाखाला पुलीस ह्या फसवणूक प्रकरणाचो फुडलो तपास करतात आपल्या चल्याक तशेंच हेर 4 जाणांक वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन
माणिकराव राणे हाणे 21.5 लाख रुपयाची तोपी घातल्या अशी कागाळ शीतल सावळ हिने दिवचल पोलिशेक केल्या. मजगती कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात फोंडा पोलिसांनी अटक केल्ल्या दीपाश्री सावंत गावस हिका 14 दिसाची न्यायालयीन कोठडी आणि श्रुती प्रभुगावकराक 6 दिसाची पोलीस बंदखण दिला. जेन्ना हांव सरपंच आसलें तेन्ना माणिकराव राणे हो येयल्लो म्हाजे कडेन हांगा पंचायतीन. केन्ना तो खंयच्या वर्सा? 2021 एक कसले तरी इन्फॉर्मेशन काडपाक येयल्लो, ताका कामाची विचारपाक येयल्लो तो, म्हणजे आपल्या घर नंबराचे इन्फॉर्मेशन जाय त्या खातीर येयल्लो तो. त्या प्रमाणे हांवें कितें प्रोसेस आसा ताका सांगलो आनी मागीर तो उलयता उलयता म्हणपाक लागलो, हांवें म्हणपाक लागलो एक जॉब बीन कोणाक जाय जाल्यार सांगा, आपूण जॉब गव्हर्मेंट जॉब वळखीनी आपल्याला लायता म्हणपाक लागलो. तो कोणाचे वळखीन लायतलो कितें ते तेणें म्हाका काय करूं ना, पण आपूण कोणाची कामां बीन केल्या पयलीं आनी आतां बीन कोणाचे तरी आसा जाल्यार तूं सांग तुजें. म्हणजे हांवें मागीर ताका कितें केलें, आसूं जाता जाल्यार जावं न्ही म्हणून म्हाज्याच भुरग्याचें म्हणजे पयलीं दिवया म्हणून हांवें म्हाज्या भुरग्याचें जाल्यार म्हाज्या भुरग्यान आसा रे शिकलेलो म्हाजो भुरगो, तेन्ना तूं जाता जाल्यार कर अशें म्हणून हांवें ताका पयलीं म्हाज्या भुरग्याचे पयशे घातले. आनी मागीर एक दोग जाणां अशें म्हाका आमचीच हें आसा म्हाजी बरी मागी तांकां हांवें मागीर तेंच्यांनी तेंचे विचारलें म्हाका जॉब बीन आसा काय म्हणून. हांवें तांकां तो मनीस दिलो आनी मागीर तेंच्यांनी ताका एक 5 जाणांचे आमचे टोटली ताका 21 लाख पर्यंत सर पावला. 21.5 न्हू? 21.5 लाख अशें पावल्या ताका. आनी मागीर ताणें कितें सांगलेलें म्हाका, जर भाभी जॉब ना जाल्यार तुजे पयशे परत मेळटले, हे ताणें म्हाका तेन्नाच सांगलेलें. म्हणून एक म्हाका कितें एक आशा कशी दिसली बाबा चल जातलें अशें म्हणून आमी फुडें सरलीं. पण तेणी पयशे दिवंक ना आनी पयशे दिवना, 2 वर्सां जालीं आतां पयशे दिवना. तो आमचे दिसाक दिन 3-4 वेळा फोनाचे कॉन्टेक्टान सगळ्यांच्या फोनाचेर उलयतालो आनी आयज दिता फाल्यां दिता अशें करपाक लागलो तो. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता एक नवीन भानगड मुखार येवपाक लागल्या आणि ह्या स्कॅम प्रकरणात अटक जावप्यांचो आंकडो लेगीत वाडपाक लागला. नोकरेच्या हायेस्ट दाखोवन दिवचल तालुक्यातल्या म्हाळुंगे वाठारांतल्या 5 जाणांक मेळून तब्बल 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान दिवचल पुलिशेन शुक्रारा एका तरणाट्याक अटक केल्या अशी माहिती पुलीस खात्याच्या खासा सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. दिवचल पुलिशेन शुक्रारा अटक केल्ल्या तरणाट्याचें नांव माणिकराव राणे अशें आसा आनी तो सत्तरी तालुक्यांतल्या रावणकेरी वाठारांत रावपी आशिल्ल्याचें कळटा. ह्या फसवणूक प्रकरणात अटक केले उपरांत माणिकराव राणे हाका दिवचलच्या न्यायालया सामकार हजर केलो तेन्ना ताका 5 दिसांच्या पुलीस कस्टडीचो रिमांड दिल्ल्याचें कळटा. वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांत नोकरी दिवपाचे हायेस दाखोवन माणिकराव राणे हाणें आपल्या सयत म्हाळुंगे गांवची पुजा एंडे, अभिषेक धुरी, सत्यवान गांवकर आनी दिनेश गांवकर हांकां मेळून तब्बल 21.5 लाख रुपयांचो चुनो लायला अशी कागाळ म्हाळुंगे गांवचे रावपी शीतल सावळ हे बायलेन दिवचल पुलिशेंत केल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप योग्य न्हू. ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें आदले मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेगाठ फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकर सांगता. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात आतां मेरेन अटक केल्ल्या दुबावितांचो राजकीय संबंध नाशिल्ल्याचें काल पुलिशेन सांगिल्लें. हेच फाटभुंयेर विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान सांगलें पुलिशेन कोणाकूच प्रमाणपत्र दिवचें न्हू. खरें म्हटल्यार ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें ताचें म्हणणें. म्हाका दिसता पुलिसांनी असं एकदम सर्टिफिकेशन दिवपाक इतक्या लेवलीक वचूंक जायना आसलें इतलें हांव म्हणी. अरे इन्व्हेस्टिगेट करा न्ही. तुम्ही सीएम आशिल्ले तेन्ना सर ते चलताले म्हटलें तेणी 2016तल्यान चलताले म्हटलं. काप आसतात ना कोणाची सांगपाक. हांव पॉलिटिकल लायफांतसून हांव हें घेता निवृत्ती घेयन अशें कोणें दाखयलें आनी कोणें सांगलें जाल्यार प्रूफूय नाका. फक्त कॅन्डिडेटान येवन सांगचे येस यू हॅव डन दीस म्हणून. अटक केल्ल्या बायलांनी ह्या आदी कोणाक तरी सरकारी नोकऱ्यो दिल्याच आसतल्यो नाजाल्यार इतले लोक तांचे म्हऱ्यान वचपाकूच शकनात अशें पार्सेकार सांगता. ह्या बायलांचे राजकीय संबंध असल्या शिवाय तांचेर कोण कसो विश्वास दवरपाक शकता अशें पार्सेकार विचारता. फोंडे तालुक्यांत ह्यो गजाली सगळ्यात चड घडिल्ल्याचें पार्सेकाराचें म्हणणें. म्हाका सांग येते जे महिलांक धरली ज्या महिलांचेर कंप्लेनी आयल्यो
आणि धरली ती कितें दुकानां घालून धरूंक बसूंक नासली. तांच्याकडे लोक वताले कारण त्या गांवांत तांच्यांनी आधी दिल्ल्यो कोणाक सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां जाल्ली म्हणून जावं शकताले रे. रासरोस जे जाले एखाद्या महिलेकडे वचून लाखांनी दितात आणि कोटी जमतात. हाचो जो अर्थ त्यांनी सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां इन द पास्ट केल्यान ते काय दुकान घालून बसूंक नासले न्ही. LIC एजंट बसतात तसे. म्हणजे ताणी ह्या मार्केटात आपली विश्वासार्हता तयार केली असो त्याचो अर्थ जाता. ह्या माध्यमातसून हाच्या पयलीं ह्या मार्केटात ती स्थिर जाता असताना ताणे आधी कोणाची केल्यान खंय केल्यान ही काडणे आवश्यक आसा. आणि हे ज्यो महिला हिरोईनी ज्यो फुडें सरतात त्यो लागे मंत्र्याकडे लागी असल्या शिवाय सरकाराकडे लागी असल्या शिवाय कोण तांचेर विश्वास दवरचो ना. आणि खंय जाला फोंडे ह्यो गोष्टी खूब जाल्यात कारण फोंडे 4 मंत्री. आता कोणें आरोप करचो ते काय हे ना. पूण म्हज्या वेळार केन्ना असलो आवाज जाल्लो जास्तीत जास्त कशें एका मंत्र्यान आपले केले किंवा आमदाराचे केले काम अशें लेफ्टान. सर हेजेर जे खरे भुरगे असतात शिकून आपले एग्जाम दिवपी भुरगे असतात तेंचेर अन्याय जाता रे. PDAचेर अन्याय जालो मरे. PDAचेर कितें सांगतलो समजले. अक्षम्य गुन्हो हो. सरकारचो खंयचोय गुन्हो हो सोशीन पूण हो दी तरुणाचेर हो अन्याय जो जाला. आणि कोण रे ही बाई खंयच्योय हो तांकां घेवन जाला. दिस इज व्हेरी बॅड. कोणाच्या हातान पडले हे रिक्रुटमेंट कोणाच्या हातान पडले. लंच टायम बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात. फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात. फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक TV.
हें घातली जाल्यार हें काडपाचें तेल घालपाचें वत घालपाचें ही गाठ आसा पळय त्या गाठी लागून तेल रावता नाल्यार पास जाता ओके खंय आसता घाट ती ही बी कडेन ही गाठ आसता न्ही हाची सकल तेल सकल जावन तेल हांगा उरता हें आपल्या बुराक मारला पळय ओके अशीच निवड नाडप दिश्ट पडटा पळय सारकी हय गाठ सारकी दिश्ट पडटा बरोबर आनी हे अशें मेळटा न्हू
तुमचे नाव सांगा. माझे नाव केशव पाटील. हा पैंगीण हा कामणे गोवा. ओके. आणि आयज तुमच्या हांगा जी दिवजां जाता न्ही तेची कितें अशी खासियत आनी कित्याक ती फामाद आसा अशी? फामाद म्हणल्यार आमकां सारकी तरी कांय खबर ना. जवळ जवळ म्हाका दिसता 400 वर्सां तरी जातली हें सगळें चालू आसा. जशे तुगे आमगेले जाणटेले करताले तशें ती पुरवण आमी तुगेली आमी आतां करता. एक हाजे फुडें आमचे भुरगे बी तशें करता न्ही. आनी आतां जी तुमी दिवजां लायला ती पळयला कशें भुरग्यांचे लायला धरून जाता तांचे नंतर मागीर आकवार भुरग्यांचे नंतर मागीर ते सवाशिणी हे सगळे तीन तुगे खेर मारता सगळें हे जवळ जवळ तुगेले चालू आसल्यार म्हाका दिसता 400 वर्स तरी जातले अशें अंदाज आमचो. 400 वर्साची परंपरा आसपास जी तुमकां खबर आसा? खबर आसा म्हणल्यार कितें आमकां आज सांगतालो बायलो बापूय सांगतालो. जाल्यार त्या वेळाचेर ती कितले वर्स आशिल्ले ते आमी ती सारकी सांगपाक शिकना. ओके. आनीक दुसरी गजाल म्हणल्यार ही तुगेली हांगा देव स्थापन जावपाक अशें आमकां जाणटेले सांगताले की हांगच्यान लोक आमगेले हांगा केप्यां गेले. केप्यां कुडतरी. ओके. जाल्यार ते आमचे हांगा देवाचे लोक आशिल्ले पळय त्या देवाचो शिश्य आनी अजून आमगेलो आमी कुलदेव म्हणून तो मानता. तेन्ना तुगेले आज जी जात्रा थंय जाता पळय तशेंच आमचे लोक हांगाच्यान थंय गेले. कितें जालें
आमी वचचे पयलीं ताणें खंय पुजा केली म्हणजे आमगे लोकांक कितें जालें की कितें तरी केलें मात तशें आमी कमी पडलें काय कितें खंय तरी कमी पडलें काय आमकां तुमी सोडलो अशें तांचें कितें वादावाद कितें तरी जावं शकता आनी थंयच्यान ते येत ना ह्या गांवांत तुगेली ते नुवेली हें नासलें पळय ते तुगे तातूंत पेटून घेवन तुगे वाद पेटून आयले आनी ताजे नंतर ते खंय तुगेले हांगा पावता तुगेले उजवाड ते वाद तुमी हांगा दवरली तेन्ना सावन तुगेले तो देव आमी तुगेलो आज तुगे स्थापन करता आज तुगे पारंपारीक ते चालू आसा आज आतां हाजे फुडें एक आमची जात्रा जाता ती शिगम्याची जात्रा शिगम्याची जात्रा म्हणल्यार तुगेले थंय दिसता ती तुगेले दिवजां माथ्या वयली आसता म्हणजे फाटी कडेन आसता पळय तशी आसता पळय आज जी जाता पळय ती दिवजां हांगा म्हाका दिसता गोंयांत खंय तरी ना खंयच ना अशें काय दिसता अशें एक हें आसा ओके म्हणजे तुमचो हो पागी समाज न्ही समाज म्हणल्यार सगळे समाज पागी न्ही समाजा भितर कितें वेगळो खेळटा म्हणजे थोडेच घराबे कशे म्हणजे एक सादारण 60-65 सुमार घर आसा ह्या देवाचे ओके बाकी समाज आसता बाकी देवाचे सो मागीर कितली अशी जोडवी हांगा पेट्टा आयच्या दिसा आयच्या दिसा जवळ जवळ 30-33 अशी लागीं 40 आसतली आमची यादीक म्हाजी यादीक तेन्ना हांव तुगे ल्हानशें पळय म्हाका तुगे 17 दिवस पेटयेची खबर 17 दिवजां 17 आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता मेंबर 63 मेंबर आसा आतां वाडल्या आनी म्हळ्यार 63 तुगे तुजी आसतली आनीक वाडटली सो तुमची ही अशे तरेची गोंयान म्हाका दिसता एकमेव तुमचे हांगा जाता आनी खंय जायना ओके आनी कितें अशें कार्यक्रम बी आयचे अशें दिसता आसता काय फक्त दिवजां आनी पुजा जाल्ली इशो आतां इशो आनी एक पावणे आसता च्या पाणी जशें शिवमान सांगलें पळय न्ही थंयच्यान जात्रे दिसान येताले वाद गेलेली हांगा उडयली ते आमकां ती ताणी सांगला आनी जाणटेले तेका खंय म्हणटा ते तशें आसतलें तें आनी अशें म्हणटा की फुडें की खंय आमी प्रसाद लायलो प्रसाद म्हणटात म्हणजे कॉल म्हणटात आमी प्रसाद म्हणटात तेजें म्हणलें की देवजां म्हण तीच करची पडटली तुमकां म्हणून अशें सांगलें म्हणटा म्हणजे आयज तशें कित्याची सर ती आमी इंग्लिशीन कॅक्टस म्हणटात किंवां निवेलकांनी म्हणटात आनी ती युनीक न्ही एजुकेशन नात ती अशी अशें जाल्यार खूब वर्सां जालीं न्ही हें वेगळें म्हणून आमकांच खबर नाशिल्लें अशें जालें तें सो आतां तुमकां कळ्ळें की हें कितें युनीक आहा म्हणून अशें जालें आनीक न्ही आमचे मूळ आमी थंय विसरून म्हणजे खूब जाणांक खबर सुद्दां नाशिल्लें आमगे देवूळ थंय आहा म्हणून आज खूब लक्षांत आयलें आमी पयल्यो थंय आसा खंय सर तें केप्यां कडेन गुडी पारोडा मूळ आमी कुडतरचे थंयच्यान तें ब्रिटिशांच्या काळार भाटापाटीच्या काळार ते थंय आयले आनी आमगे कितें केलें खुबसां घेवन ते मागीर हांगा पावले म्हणजे आमी मागीर ते थंय गेले केन्ना आमी वर्सा एक पाटी कुल्लारी खंय ती गुडी पारोडा पावस पडून मोठ्ठे पळय बट ते कुडतरी म्हणटा थंय अजून तुमचो देव आसा देव आसा मूळ थंयच न्ही तें ल्हान आसा आतां पयलींच्या हितून ना पयलीं भव्य अशी म्हणटात पण ते तळी बिळी सगळें आसात आमचे लोक ती वचून येतात केन्नाय येस सो अशें तरेन हो तुमचो वार्षिक हें जाता म्हणजे खंयचेच जी एक धागोलो आहा पळय ते सोडले ना म्हणून ना सोडली ना खंयचे शिरा कळ्ळें आमचीच ते या म्हणून पण आतां लोक वचपाक लागतात ओके ते आमकां खूब रेस्पेक्ट दितात थंय खंयतरी बी कमी आसता अशें म्हणजे देव सोडत आयला एक वेगळ्या सो हांगाचे आतां जाता न्ही दिवजां तेतून गोंयचेच लोक वांटेकार जाता काय तुमचे आनी खंय आमचेच खंय पावसाळ्यात म्हणजे खंय खंय भाटापाटी वेळाचेर ते खंय पावसून गेल्ले पळय ते त्या वटेन चुरले कांयच खबर ना देव खंय आतां कळटा सोलच आयला म्हणून अशें जालां तें आनी आमी कशें आसता आमी कितें आयले न्ही अशें आनी देवाक विचारतात आनी येतात आनी सगळें आयल्यार देव व्हडला तरी एक घरावो न्ही व्हडलो तो आमकां मेळटा वर्सां दोन फावटी मेळटा एक व्हडलें आमकां आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही
आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात.
गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटात लिपला कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, लंच टाइम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप न्हू योग्य. प्रकरणाची जावपाक जाय आशिल्ली खोलायेन चवकशी सांगता आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चलपी शिंदळकी वेवसायाचो पुलिसांनी केलो पर्दाफाश. उत्तर प्रदेशांतल्यान एकल्याक केली अटक. ताळगांवां केटीएम दुचाकीचो पार्क केल्ल्या मोटारीक दपको. एकल्याक मरण जाल्यार फाटल्यान बशिल्लो जखमी. आठ दीस जाले विर्डी साखळीचे लोक उदका विणे. अधिकारी खणून फॉल्ट सोदता, मात फॉल्ट मेळना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हूण वापरप, थळावे उदास. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी घुस्पिल्ल्यांचो राजकीय फुडाऱ्यां कडेन ना संबंद. SIT स्थापन करपाची ना गरज, सांगता पुलीस महासंचालक आलोक कुमार. विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लमाणी आनी दयाशंकर साहूक जल्मट पेटीची ख्यास्त. म्हापशेंच्या जिल्लो सत्र न्यायालयाचो निवाडो 7 ऑगस्ट 2018 वर्सा दोगांयनी विश्वजिताचो केल्लो खून. आतां खबरो विस्तारांत. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत शिंदळकी वेवसाय चलोवपी टोळेचो पर्दाफाश केलो. ह्या प्रकरणांत गोंय पुलिशेच्या गुन्यांव फाट्यान योगेश कुमार ह्या तिसऱ्या दुबाविताक उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केली. दुबावीत दीपिका वर्मा .com ह्या नव्यान वेबसायट चलयतालो. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान इलेक्ट्रॉनिक वस्तूय जप्त केल्यो. गोंयांत बेकायदेशीर शिंदळकी वेवसाय चलतात हे आरोप जाताले आनी ह्याच फाटभुंयेचेर आयज क्रायम ब्रांचेन एक एस्कॉर्ट सर्वीस जी आसा ती बस्ट केल्ली आसा. आनीक हो जो एस्कॉर्ट सर्वीस आपली वेबसायट चलोवपी आसा तो गाजियाबाद UP हांगा रावपी
आनीक हेका जे गोंयचे क्रायम ब्रांच आसा त्या क्रायम ब्रांचान गाजियाबाद पुलिसांची मदत घेवन तेका अरेस्ट केल्लो आसा आनीक तेका आतां गोंयान हाडून तेका कस्टडीन दवरलेलो आसा. जाल्यार हो जो अरेस्ट जावपी आसा तो योगेश कुमार तेजें नांव, वय 41 वर्सां आनीक तेका आतां गोवा पुलिसाच्या कस्टडीन हाडून तेका दवरलेलो आसा. आनी त्याच बरोबर तेजे जे कॉम्प्युटर म्हणात, CPU म्हणात, जी तेजे इलेक्ट्रॉनिक गॅजेट्स जी आशिल्ली ती सगळी त्या बरोबर सीज केल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेसून गौरेश गांवकर. ताळगांवां KTM दुचाकीन पार्क केल्ल्या मोटारीक धपको दिलो. ह्या अपघातान नेपाळचो क्लूम दरलामी हाका मरण आयले जाल्यार ताजे फाटल्यान बशिल्लो बिशाल गर्दी हाचेर GMCन उपचार सुरू आसात. अपघात जाल्ले दोगूय जाण नात्यान मामा भाचो आशिल्ले आनी ते ताळगांवच्यान C-क्लास बार एंड रेस्टॉरंटान कामाक आशिल्ले. 16 नोव्हेंबराक ताळगांव हांगा सिंकेज हॉटेलाच्या भायर एक फेटल एक्सिडेंट जालो आनी हो एक्सिडेंट आसा तो सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक KTM ड्यूक बायक अर्टिगाक व्हरून मारली आनीक हे बायकीचेर जे बायक चलोवपी आशिल्ले ते मामा आनीक भाचे तेंचे नाते आशिल्ले आनीक दोगांय जे आसा ते एक हॉटेलान काम करताले. मागीर जो तेजो मामा आसा बायक चलोवपी आशिल्लो तो क्लूम धर्मली हो नेटिव्ह नेपाळचो 30 वर्सांचो आनीक त्याच बरोबर जो पिलन रायडर आशिल्लो फाटल्यान बसपी आशिल्लो तो विशाल घारती हेजे वय 22 वर्सां हो बी नेपाळचो. जाल्यार जो क्लूम धर्मली जो तेजो मामा आसा तो त्या एक्सिडेंटान थंयच मरण पावले. जाल्यार तो दुसरो विशाल घारती म्हणून आसा तो GMCन तेजे उपचार चालू आसा. फुडलो जो तपास आसा तो पणजे पुलिसांचो चालू आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. 8 दीस जाले आमच्या नळांक उदक ना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हूण वापरप? वेर्डी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस जाले उदकाचे समस्येक तोंड दिवचें पडटा. अधिकारी कळून करून फॉल्ट सोदता मात फॉल्ट मेळना. थळावे उदास. वेर्डी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस उदकाची पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान लोकां मुखार व्हड समस्या निर्माण जाल्या. सध्या ह्या गांवांतल्यान घरांक टँकरांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी फॉल्ट सोदतात. जायत्या सुवातींनी खड्डे मारून पायपलायन तपासली मात फॉल्ट मेळना. फॉल्ट मेळना जाल्यार ही उदकाची समस्या कशी सुट्टली असो प्रश्न लोकांक पडला. आदलो नगराध्यक्ष राजेश सावळ तशेंच समाज वावुरपी मिलिंद नायक हांणी ह्या विशयाचेर उजवाड घाला आनी बेगिनात बेगीन उदका पुरवण सुटसुटीत करची अशी मागणी केल्या. काही विषय विर्डी विलेज जे साखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक बिलॉंग करता हांगाचो स्थानीक आमदार PWD मिनिस्टरूय आहा, गोंयचो मुख्यमंत्री आहा. इतलें आसून आमकां लास्ट 8 दीस जाले उदकाचे सिच्युएशन्स फेस करचे पडटा. विर्डी ह्या गांवान गेले 8 दीस उदक ना. टँकरीन उदक सप्लाय करता पण ते कितके पर्यंत लोकांक पावता हे एक प्रश्नचिन्ह आहा. दुसरो प्रश्नचिन्ह आहा की हें उदक कितले पर्यंत सेफ तेजी सर्टिफिकेट कोण दितलो हो एक प्रश्न आसा. सांगपाचें म्हणजे जे लेबर्स PWDचे स्टाफ हांगा काम करता म्हाका दिसता विड्डे गांवांत लास्ट तेंच्यांनी 8 दिसांक 10 ते 12 जाग्यार फोडलेलें आसा पण तांकां सोल्युशन कांयच मेळना. वेगवेगळ्यो अफवास हांगा उडयल्ल्यो वयता की खंय बाटल्यो शिरताल्या कोणीन आनीक कितें केलां म्हणून. पण एक्चुअल सिच्युएशन आयज जेन्ना आमी लायव्ह हांगा पळयलें तेन्ना आमच्या समोर पायप कट केले तेंच्यांनी चॅक करपाक जाल्यार आमकां दिसून येयलें की हेतून प्युअरली एअर बबल्स भायर सरल्या न की आनी कितेंच मेळूंक ना. प्लस आमी तेंच्या कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेतलेली लास्ट 8 दिसांक जितले कडेन तेंच्यांनी फोडलेल्या तांकां खंयच बाटली मेळिल्ली ना किंवा कितेंच मेळिल्लें ना ब्लॉकेज. म्हाका गोव्हर्मेंटाक विचारपाचें आसा की आपालकायी जी वस्तू जीवनदायिनी म्हणून आसा जी गरजेची वस्तू आहा तेका लागून सरकारा कडेन पयशे ना. हो सरकार फक्त इव्हेंटाचो आसा काय खरेंच लोकांचें सिच्युएशन फेस करपाक लागून हे उबे आसा? तशें जर आसा म्हणटा जाल्यार हे सिच्युएशन आयज अशें कित्याक? 8 दीस जाले हेजेर सोल्युशन ना आनी आज सुद्दां खंयचोच टेक्निकल पर्सन फ्रॉम द डिपार्टमेंट इज नॉट रेडी टू एक्सप्लेन. फाटल्या शेनवारच्यान विट्टे गांवाक उदक ना. हांवें एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून इंजिनियराक कॉल केलो ऑन संडे आनी ताका सांगलें की हांगासर उदक ना म्हणून. मंडे वचून हांवें ताका मेमोरंडम हो सबमीट केलो की विड्डे गांवाक आमचें उदक ना तेन्ना तुमी मातशें लक्ष दिवचें. तेजी कॉपी हांवें मुख्यमंत्र्याकूय ऑफिशियल एड्रेसार धाडलेली आसा. एक्सपेक्टेड आसलें की 1-2 दिसांनी प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून पूण आयज तब्बल 8 दीस जाल्लेले आसा. अजून पर्यंत उदकाचो प्रॉब्लेम जो आहा पळय तो सॉल्व जाल्लो ना.
किंवा तेजें सॉल्युशन केन्ना आमकां मेळटलें हें बीन आमकां खबर ना. आमकां एश्युरन्स कांयच ना की उदकाचो आमकां विड्डे गांवाक परत आहा तशें उदक केन्ना रेज्यूम जातलें तें. सद्या आमकां वॉटर टँकरांतल्यान उदक सप्लाय केल्लें वयता, पूण तें बीन गॅरंटी ना की बाबा तेजें कोणी सर्टिफाय केला, तेजें टेस्टिंग केला काय ना तें. सो होपफुली आमकां हें उदक रेज्यूम जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्री एज अ PWD मिनिस्टरूय आसा आनी ताका लागून आमी तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन जो उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा पळय तेणीन स्वता लक्ष घालून मातशें सॉल्व करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. फाटलो सुमार म्हयनोभर गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेंच गाजता. सरकारी नोकर दवरून जायत्या जाणांक ह्या प्रकरणांनी अटकूय जाल्या. विरोधकांनी जाल्यार भाजपाचेर खापर फोडटाना ह्या प्रकरणाचो संबंद भाजपा पदाधिकाऱ्यां कडेन जोडिल्लो, पूण पुलिशेच्या कोतान ह्या प्रकरणाचो राजकीय फुडारा कडेन कसलोच संबंद ना. ह्या प्रकरणांनी अटक जाल्ले नोकरेच्या हायस ताकून आपलीच बोल्सां भरताले खंय, पळयात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी दिसान दीस नवे नवे चेहरे उक्ताडार येत आसा. ह्या प्रकरणांनी आतां मेरेन कितल्याशाच जाणांक अटक जाल्या. हातूंत सरकारी कर्मचारी धरून पुलीस आनी हेरांचोय आस्पाव आसा. ह्या प्रकरणाचेर आतां मेरेन जाल्ल्या तपासाच्या आदाराचेर पुलिशेन पत्रकार परिशद घेतली. ह्या तपासात आतां मेरेन पुलिशेक राजकीय संबंध दिसून येवंक नाशिल्ल्याचे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगता. ताच्या कोतान अटक जाल्ले सगळेच खंय नोकरेची हायसा दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय. आतां मेरेन दक्षिण गोंयांत 12 केशी नोंद जाल्यात. हातूंत 20 जाणांक अटक केल्या. तशेंच उत्तर गोंयांत 17 केशी नोंद जाल्या. हातूंत 13 जाणांक अटक केल्या. ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पुलीस कॉन्स्टेबलाचोय आस्पाव आसा. ताका सेवेंतल्यान निलंबितूय केला. इन्वेस्टिगेशन कंप्लीटली फेयर और ओपन तरीके से की जा रही है. इसके अंदर में कोई भी किसी लेवल का इंटरफेरेंस पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में नहीं है. इसलिए जैसे जैसे कंप्लेनेंट्स आ रहे हैं, जिस भी पुलिस स्टेशन में आ रहे हैं, उनके केसेस इमीडिएटली रजिस्टर हो रहे हैं. जिन लोगों के नाम इन्वेस्टिगेशन में रिवील हो रहे हैं उनके वो अरेस्ट किया जा रहा है और बाकी इन्वेस्टिगेशन के जो पार्ट होते हैं, स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना या प्रॉपर्टी सीज करना या इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं या बाकी चीज़ें, वो सब हम लोग तमाम इन्वेस्टिगेशन की जो के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उसको ध्यान में रखते वो कंप्लीट करते हैं. तो कहीं से किसी किस्म के इंटरफेरेंस, किसी तरह का कोई अनफेयरनेस इन्वेस्टिगेशन के अंदर में नहीं है. ये मैं आपको श्योर करना चाह रहा हूँ. और इन्वेस्टिगेशन कम्प्लीटली ओपन है और जहाँ जहाँ पे भी जो फैक्ट्स रिवील हो रहे हैं उसके हिसाब से उसको आगे बढ़ाया जा रहा है. दूसरा जो एक सवाल आप लोग अभी पहले भी किसी ने किया था कि क्या कोई SIT अभी बनाने की बात हो रही है या ऐसा कुछ है, तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी आपने देखा कि नॉर्थ गोवा में 17 केसेज रजिस्टर हुए हैं, साउथ गोवा में 12 केसेज रजिस्टर हुए हैं, अलग अलग पुलिस स्टेशन में हुए हैं और उन तमाम पुलिस स्टेशन में प्रोफेशनली इस इन्वेस्टिगेशन को कैरी किया जा रहा है. लेकिन सुपरवाइजरी लेवल DIG लेवल पे और उनके ऊपर इवन IG और हम लोग इस इन्वेस्टिगेशन को क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं ताकि उसमें एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो एक्सपेक्टेड है वो मेंटेन रहे और प्रोफेशनल तरीके से इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट किया जा सके. अभी फिलहाल SIT स्थापित करने का इमीडिएटली कोई डिसिजन नहीं हुआ. इतले मजगती व्हायरल जाल्ल्या आमदार गणेश गांवकराच्या ऑडिओ विशीं चौकशी सुरू आसा अशें दक्षिण गोंयची पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी सांगलें. In the South Goa district, we have registered 12 cases of duping the victims. In these cases, there are 21 accused persons. We have arrested 20 accused persons. Out of these 20 accused persons, there are 2 government servants and one lady. She is at large, and we are tracking her. We have seized from them 12 incriminating material, as well as we have seized 2 minibuses, 12 four-wheelers, 4 two-wheelers. Their bank accounts of incriminating persons also have been found, and they have been also freezed. In these cases, the investigations are carried on day-to-day basis. We'll see that each case is taken to the logical end to bring down each and every person involved in these cases.
We are inquiring into the matter. We have also asked for information from the applicant who has given us the application with his complaint. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकार. हॉटेल धनी विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लमाणी आणि दयाशंकर साहू या दोग आरोप्यांक जल्मपेटीची ख्यास्त सुनायल्या. म्हापशेच्या जिल्हो सत्र न्यायालयान हो निवाडो दिलो. उमेश लमानी आणि दयाशंकर साहून 7 ऑगस्ट 2018 वर्सा विश्वजीत सिंगाचो खून केल्लो. खून जावच्या आदी विश्वजितान ह्या दोगांयचेर चोरयेची केस घातिल्ली. खुनाचे घडणुकी पयलीं विश्वजीत सिंग आनी ह्या दोगांय मदीं कसल्या तरी विशयावेल्यान कुफुसांव सुरू आशिल्ले. विश्वजितान दाखल केल्ले चोरयेचे कागाळी वेल्यानूच पुलिशेन ह्या दोगांयकूय अटक केली. CCTV फुटेजी वेल्यान हे दोगूय जाण आरोपी आशिल्ल्याचे सिद्ध जाले. सुमार 6 वर्सां ही केस चल्ली. न्यायाधीश शर्मिला पाटीलान ह्या दोगांयकूय जल्मठेपेची ख्यास्त सुनायतना दरेकी 50,000 दंड भरपाक सांगलो. आयज केसीचे हियरिंग असले आनी ताका कन्विक्शन पडला. हे इन्सिडंट हॅड ऑकर्ड इन 2018. छोटा पाजी म्हणटा पळय ताका 2 जाणांनी मर्डर केल्ले. सो तेंचेर अगेन्स्ट केस घातलेले. इन्व्हेस्टिगेशन इन दॅट केस वॉज लेड बाय अ डायनेमिक जिवा दळवी and his investigation team which consisted of Sitaram Malik, Mahesh Naik etc. ते सगळे जाल्या उपरांत तेंच्यांनी चार्जशीट फायल केल्ले कोर्टान. चार्जशीट वॉज अंडर सेक्शन 302 फॉर मर्डर, रेड विथ 34 बिकॉज 2 एक्यूज्ड वर देर. आनी मागीर आमी आनी एक सेक्शन एड केल्लें अंडर आर्म्स एक्ट, कारण तेंच्यांनी एक सुरी आनी एक तलवार यूज केल्ले एसॉल्टान. सो ती मागीर केस चलयले आमी. प्रॉसिक्युशन आमचे सायडीनसून श्रीमती अनुराधा तलावलीकर, श्रीमती जेनिफर सांतामारिया आनी हांव रॉय डिसुजा आमी तिगांनी हे प्रॉसिक्युशन चलयले आनी 42 विटनसीस एग्जामीन केले. 42 विटनसीसा मदें आय विटनसीस आहले 2 जाण, मागीर सर्कमस्टेन्शियल एविडन्सूय आहले. तितून पंचनामा खूब आसले, विटनसीस आहले तांकां. आनी ऑल्सो देवर डिजिटल एविडन्स इन द फॉर्म ऑफ CCTV फुटेज विच वॉज यूज. फायनली हे सगळे केस चलयले आमी. अरावंड 6 years चल्ली केस ती. आनी फायनली आमचे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज 1 म्हापसा श्रीमती शर्मिला पाटील हांणी तांकां गिल्टी म्हणून हेल्ड केले आनी तांकां सजा दिली. नाव द पनिशमेंट दॅट दे हॅव बीन गिवन इज टू अंडरगो लायफ इम्प्रिजनमेंट and in default to pay a fine of 50,000, life imprisonment and to pay a fine of 50,000, and in case they don't pay the fine of 50,000, and in default another 1 month imprisonment. So also they have been charged, they have been convicted under the Arms Act to undergo 3 years imprisonment and to pay a fine of 25,000 rupees. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. ओडिशाच्या दर्यादेगेर भारतान पयल्या लांब पल्ल्याच्या हायपरसॉनिक मिसायलाची यशस्वी चाचणी केली. हे हायपरसॉनिक मिसायल वेगवेगळे पेलोड व्हरपा खातीर डिझायन केला. ह्या मिसायलाची रेंज 1,500 किलोमिटरा परस चड आसा. गोंयभर कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. भाजप सरकार पयशे घेवन नोकऱ्यो दितात तेन्ना शिकिल्ल्या तरणाट्यांचें भवितव्य धोक्यांत आसा. तेन्ना ह्या प्रकरणाची उच्चस्तरीय समिती वरवीं चवकशी करची अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन केल्या. हो गव्हर्मेंट 12 वर्सां कसरत करता, लोकांक कसरत करपाक लायता आनी ज्या तरेन तेंचे करप्शन वाडलां. पयलीं आमी म्हणटाले करप्शनाच्या नांवान जे BJP पावरार येयल्या कळ्ळें, आनी पावरार येवन इतलें करप्शन केल्या की रोडाच्या पोतान जे आमी खाता त्या वस्तूचेर जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हे सगळ्या हेचेर हे केलां, करप्शन चालू आसा. आनी आयज जेन्ना हो सरकार आमी म्हणटा की हो सरकार येयला कट्टी घेवन येयल्लो भीक मागत लोकां कडेन तुमकां जॉब दिता म्हणून सांगलेलें.
कळ्ळें 50,000 10,000 आनी कितें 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 जॉब फेर घेतले करप्शन सगळें केलें आनी जेन्ना जॉबा हे जावना तेन्ना ह्या सरकारान कट्टी घेवन लोकां कडेन हात जोडून जॉबाचें आश्वासन दिवन वोट मागले आनी त्याच्या उपरांत निवडून येयले वोट मेळ्ळे सगळे मेळ्ळे आनी आयज आमी पळयता की हे आमचे बॅगा घेवन कळ्ळें बॅगाचे बॅगा घेवन पयलीं कितें आमी पळयताले पर्सी बिर्सींचे नोटीचे बारीक बारीक करप्शन चलतालें आयज बॅगाचे बॅगा घेवन आनी ती बी सुटकेस बॅग व्हडली करोडाच्या करोड नोट मागपाक स्टार्ट केले कळ्ळें हाचो विचार कितें रुमडामळ दवर्ले पंचायतीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकाराचेर कांय तरणाट्यांनी जीवघेणो हल्लो केलो. नाका तोंडाक मार बसून वळवयकार सध्या जखमी आसा. ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ह्या सगळ्या प्रकरणाचो तपास मडगांव पुलीस करतात. शुक्रारा राती रुमणावळ दवर्लीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकाराच्या मालकीच्या फास्ट फूड स्टॉलाचेर कांय तरणाट्यांनी अचानक हल्लो केलो. वळवयकाराक म्हायती मेळटाच तो आपल्या स्टॉलाचेर आयलो आनी ह्या सगळ्या तरणाट्यांनी ताचेर जीवघेणो हल्लो करपाचो यत्न केलो. ह्या हल्ल्यांत ताका बरोच मार लागलो. हल्ल्या उपरांत तरणाट्यांनी घडणूक थळावेल्यान पळ काडलो. जखमी वळवयकाराचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ह्या सगळ्या प्रकरणाची मडगांव पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या उपरांत तांणी रितसर तपासाक सुरवात केल्या. म्हाका म्हाजे फास्ट फुडाचेर म्हाका मनशान म्हाजे फोन केलो आनी म्हाका विचारपाक लागलो कितें जालें. म्हाका म्हणपाक लागलो फोन केलो सांगून भायर म्हणपालो कोई म्हणपालो इधर आकर म्हणपालो तोड फोड कर रे. हांवें म्हणलें कोण ते कोई टायट होकर म्हणपालो तोड फोड कर रे म्हणपालो. हांव येयलो बोड्डा आशिल्लो हांव फास्ट येयलो तांकां विचारलें कितें जालें काय विचारलें म्हणून म्हणटा तूं कोण रे म्हणपालो म्हाका कोण रे काय म्हणपालो तूं व्हडलो सरपंच गोंयचो काय म्हणपालो तूं व्हडलो काय म्हणपालो आनी येवन झगडपाक लागले. येवन मारता झगडटा म्हणटकच म्हाजेर तकलेर कितें तरी सोडून मारलें म्हाका खबर ना कितें तरी मारलें. करता करता म्हणटा एक दोग जाणां येयले. दोग जाणां म्हणल्यार 8-10 जाणां येयले हांगार. तकलेर बाटली मारली नाकार मूड घातली दोळ्यार मूड मारली कांयच कळना जालें. हांवेनूय हात उखल्लो पण कशाचा एकटो मनीस 10 जाणां कडेन झगडपाक ना न्ही. तांकां तेंचे कडेन कापसप ना. एकटो वन बाय वन यो म्हणटा कापसप ना. येता 10 जाणां येता कारण कांयच ना झगडी जावपाची कांयच ना कांयच पर्सनल ना. हांवें केन्ना तांकां एक गाय मारून नको केन्ना हय तोंडा वयले आसा थोडे वळखता सगळे मिक्स आशिल्ले. हांव वळखना कोण आशिल्ले ते हांव सारको आयडेंटिफाय करपाक शकता पण मिक्स आशिल्ले. भुरग्यांनी पळयलां आमच्या कोण आसा ते खबर आसा नांवां बीन थोड्यांची खबर आसा पण भुरगे सगळे मिक्स आशिल्ले. आतां म्हाका खबर ना हो आतां राग खंयचो काडला तो फाटलो एटॅक जाल्लो तो हेजो राग काडला काय कितें म्हाका कांयच खबर ना. सो सगळे भुरगे मिक्स आशिल्ले. करता करता सगळी गँग येयली तेंची म्हाका खबर ना कसली गँग खंयच्यान हाडले. गँग कोण केन्ना येता प्लॅन जेन्ना करता पळय तेन्ना जेन्ना प्लॅन करता पळय तेन्नाच गँग येता न्ही. तो झगडपी आसता तो 2 जाणां येतलो 3 जाणां येतलो 8-10 जाणां वांगडा मारपाक येता म्हटल्यार हो प्री प्लॅन न्ही कळटा हेजेरूच. मीमा पाटील सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कॅशवो जॉब स्कॅम प्रकरणात दिवचल पुलिशेन माणिकराव राणे हाका अटक केल्या. नोकरेच्या हायस ताकून दिवचल तालुक्यांतल्या 5 जाणांक मेळून 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याचो आरोप. अटक केल्या उपरांत माणिकराव राणेक न्यायालयान 5 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. जाल्यार श्रुती प्रभुगांवकाराक फोंडा न्यायालयान 6 दिसांची पुलीस कस्टडी आनी दिपाश्री सावंत गावस हिका 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखण सुनायल्या. वन म्हाळुंगे पंचायतीची आदली सरपंच शीतल सावळ हांणी माणिकराव राणे हाचे आड दिवचल पुलिशेंत फसवणुकीची कागाळ केल्या. हे कागाळीची दखल घेवन पुलिशेन माणिकराव राणे हाचे आड फसवणुकीचो गुन्यांव नोंद करून ताका अटक केली. अटक केल्लो माणिकराव राणे हो तरणाटो सत्तरी तालुक्यांतल्या रावणकेरी वाठारांतलो आसा. दिवचलचे पुलीस उप अधीक्षक जीवबा दळवी हांच्या मार्गदर्शना खाला पुलीस ह्या फसवणूक प्रकरणाचो फुडलो तपास करतात. आपल्या चल्याक तशेंच हेर 4 जाणांक वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन माणिकराव राणे हाणें 21.5 लाख रुपयाची तोपी घातल्या अशी कागाळ शीतल सावळ हिने दिवचल पुलिशेक केल्या. मजगती कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात फोंडा पुलिसांनी अटक केल्ल्या दिपाश्री सावंत गावस हिका 14 दिसाची न्यायालयीन कोठडी आणि श्रुती प्रभुगांवकाराक 6 दिसाची पुलीस बंदखण दिला.
जेन्ना हांव सरपंच आसलें तेन्ना माणिकराव राणे हो येयल्लो म्हाजे कडेन हांगा पंचायतीन केन्ना तो खंयच्या वर्सा 2021 एक कसले तरी इन्फॉर्मेशन काडपाक येयल्लो ताका कामाचे विचारपाक येयल्लो तो म्हणजे आपल्या घर नंबराचे इन्फॉर्मेशन जाय ह्या खातीर येयल्लो तो त्या प्रमाणे हांवें कितें प्रोसेस आसा ताका सांगलो आनी मागीर तो उलयता उलयता म्हणपाक लागलो हांवें म्हणपाक लागलो एक जॉब बीन कोणाक जाय जाल्यार सांगा आपूण जॉब गव्हर्मेंट जॉब वळखीनी आपल्याला लायता म्हणपाक लागलो तो कोणाच्या वळखीन लायतलो कितें ते तेणें म्हाका काय करूं ना पण आपूण कोणाची कामाक बीन केल्या पयलीं आनी आतां बीन कोणाचें तरी आसा जाल्यार तूं सांग तुजें म्हणजे हांवें मागीर ताका कितें केलें आसूं जाता जाल्यार जावं न्ही म्हणून म्हाज्याच भुरग्याचें म्हणजे पयलीं दिवया म्हणून हांवें म्हाज्या भुरग्याचें जाल्यार म्हाज्या भुरग्यान आसा रे एक शिकलेलो म्हाजो भुरगो तेन्ना तूं जाता जाल्यार कर अशें म्हणून हांवें ताका पयलीं म्हाज्या भुरग्याचे पयशे घातले आनी मागीर एक दोग जाणां अशें म्हाका आमचीच हें आसा म्हाजी बरी मागी तांकां हांवें मागीर तेंच्यांनी विचारलें म्हाका जॉब बीन आसा काय म्हणून हांवें तांकां तो मनीस दिलो आनी मागीर तेंच्यांनी ताका एक 5 जाणांचे आमचे टोटली ताका 21 लाख पर्यंत सर पावला 21.5 न्हू हय 21.5 लाख अशें पावल्या ताका आनी मागीर ताणें कितें सांगलेलें म्हाका जर भाभी जॉब ना न्हू जाल्यार तुजे पयशे परत मेळटले हे ताणें म्हाका तेन्नाच सांगलेलें म्हणून एक म्हाका कितें एक आशा कशी दिसली बाबा चल जातलें अशें म्हणून आमी फुडें सरलीं पण तेणी पयशे दिवंक ना आनी पयशे दिवना 2 वर्सां जालीं आतां पयशे दिवना तो आमचे दिसाक बीन 3-4 वेळा फोनाचे कॉन्टेक्टान सगळ्यांच्या फोनाचेर उलयतालो आनी आयज दिता फाल्यां दिता अशें करपाक लागलो तो कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता एक नवीन भानगड मुखार येवपाक लागल्या आणि ह्या स्कॅम प्रकरणात अटक जावप्यांचो आंकडो लेगीत वाडपाक लागला. नोकरेच्या हायेस्ट दाखोवन दिवचल तालुक्यातल्या म्हाळुंगे वाठारांतल्या 5 जाणांक मेळून तब्बल 21.5 लाखांची तोपी घातिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान दिवचल पुलिशेन शुक्रारा एका तरणाट्याक अटक केल्या अशी माहिती पुलीस खात्याच्या खासा सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. दिवचल पुलिशेन शुक्रारा अटक केल्ल्या तरणाट्याचें नांव माणिकराव राणे अशें आसा आनी तो 70 तालुक्यांतल्या रावणकेरी वाठारांत रावपी आशिल्ल्याचें कळटा. ह्या फसवणूक प्रकरणात अटक केले उपरांत माणिकराव राणे हाका दिवचलच्या न्यायालया सामकार हजर केलो तेन्ना ताका 5 दिसांच्या पुलीस कस्टडीचो रिमांड दिल्ल्याचें कळटा. वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांत नोकरी दिवपाचे हायेस दाखोवन माणिकराव राणे हाणें आपल्या सयत म्हाळुंगे गांवची पुजा एंडे, अभिषेक धुरी, सत्यवान गांवकर आनी दिनेश गांवकर हांकां मेळून तब्बल 21.5 लाख रुपयांचो चुनो लायला अशी कागाळ म्हाळुंगे गांवचे रावपी शितल सावळ हे बायलेन दिवचल पुलिशेंत केल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप योग्य न्हू. ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें आदले मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेगाठ फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकर सांगता. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात आतां मेरेन अटक केल्ल्या दुबावितांचो राजकीय संबंध नाशिल्ल्याचें काल पुलिशेन सांगिल्लें. हेच फाटभुंयेर विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान सांगलें पुलिशेन कोणाकूच प्रमाणपत्र दिवचें न्हू. खरें म्हटल्यार ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशेंय ताचें म्हणणें. म्हाका दिसता पुलिसांनी असं एकदम सर्टिफिकेशन दिवपाक इतक्या लेवलीक वचूंक जायना आसलें इतलें हांव म्हणी. अरे इन्व्हेस्टिगेट करा न्ही. तुम्ही सीएम आशिल्ले तेन्ना सर ते चलताले म्हटलें तेणी 2016तल्यान चलताले म्हटलं. काप आसतात ना कोणाची सांगपाक. हांव पॉलिटिकल लायफांतसून हांव हें घेता निवृत्ती घेयन अशें कोणें दाखयलें आनी कोणें सांगलें जाल्यार प्रुफूय नाका. फक्त कॅन्डिडेटान येवन सांगचे येस यू हॅव डन दीस म्हणून. अटक केल्ल्या बायलांनी ह्या नादी कोणाक तरी सरकारी नोकऱ्यो दिल्याच आसतल्यो नाजाल्यार इतले लोक तांचे म्हऱ्यान वचपाकूच शकनात अशें पार्सेकार सांगता. ह्या बायलांचे राजकीय संबंध असल्या शिवाय तांचेर कोण कसो विश्वास दवरपाक शकता अशें पार्सेकार विचारता. फोंडे तालुक्यांत ह्यो गजाली सगळ्यांत चड घडिल्ल्याचें पार्सेकाराचें म्हणणें. म्हाका सांग हेतून जे महिलांक धरली ज्या महिलांचेर कंप्लेनी आयल्यो आनी धरली ती कितें दुकानां घालून धरूंक बसूंक नासली. तांच्या कडेन लोक वताले कारण त्या गांवांत तांच्यांनी आदी दिल्ल्यो कोणाक सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां जाल्ली
म्हणून जावं शकताले ते रे. रासरोस जे झाले, एखाद्या महिलेकडे वचून लाखांनी दितात आणि कोटी जमतात. हाचो जो अर्थ त्यांनी सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां इन द पास्ट केल्यान. ते काय दुकान घालून बसूंक नसले न्ही, LIC एजंट बसतात तसे. तर म्हणजे ताणी ह्या मार्केटात आपली विश्वासार्हता तयार केली असो त्याचो अर्थ जाता. ह्या माध्यमातसून हाच्या पयलीं ह्या मार्केटात ती स्थिर जाता असताना ताणे आधी कोणाची केल्यान, खंय खंय केल्यान ही काडणे आवश्यक आसा. आणि हे ज्यो महिला हिरोईनी ज्यो फुडें सरतात त्यो लागे म्हणजे मंत्र्याकडे लागी असल्या शिवाय, सरकाराकडे लागी असल्या शिवाय कोण तांचेर विश्वास दवरचो ना. आणि खंय जाला फोंड्या ह्यो गोष्टी खूब जाल्यात, कारण फोंड्या 4 मंत्री. आता कोणें आरोप करचो ते काय हे ना. पूण म्हज्या वेळार केन्ना असलो आवाज जाल्लो, जास्तीत जास्त कशें एका मंत्र्यान आपले केले किंवा आमदाराचे केले काम अशें लेफ्टान. सर हेजेर जे खरे भुरगे असतात, शिकून आपले एग्जाम दिवपी भुरगे असतात तेंचेर अन्याय जाता रे. PDAचेर अन्याय जालो मरे. PDAचेर कितें सांगतलो समजले. अक्षम्य गुन्हो हो. सरकारचो खंयचोय गुन्हो हो सोशीन, पूण हो न्ही, तरुणाचेर हो अन्याय जो जाला. आणि कोण रे ही बाई खंयच्योय हो तांकां घेवन जाला. दिस इज व्हेरी बॅड. कोणाच्या हातान पडले हे रिक्रुटमेंट, कोणाच्या हातान पडले. लंच टायम बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. गोय ही देवी देवतांची भूंय, एकचाराची आनी विस्वासाची भूंय. हे भुंयेर आमी जायते उत्सव मनयतात. ह्या उत्सवान आपापले अशें वेगळे खाशेलेपण आसा. आश्विन म्हयन्यान येवपी नवरात्रोत्सव गोंयान व्हडा उमेदीन मनयतात. ह्या नवरात्रोत्सवा निमतान गोंयान मकरोत्सव हो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयतात. हे महाकाली प्रणव रूपिणी जगदंबे मा नमो नमः. हे महाशक्ती दिव्य रूपिणी आदिशक्ती मा नमो नमः. आयज आमी आयल्या केपें मालयांतल्या फातोर्पा गांवांत आशिल्ल्या श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्नीच्या देवळान. श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्नीचे देवूळ फातोर्प्या हांगा शांत अशा सैमीक वाठारांत वसला. ह्या देवळांत पारंपारीक वास्तुकले सयत आधुनीक वास्तुकला आसा, जे पुजेचे देवी शत्र जावन आसा. हेर विविध देवांची देवळां ह्या वाठारांत आसात. हांगाचो दीपस्तंभ सगळ्यांत उंच फातरान कोरातिल्ली दक्षिण गोंयची एकुलती एक रचणूक. या देवी सर्वभूतेषु मा कालरात्री रूपेण संस्थिता. नमस्तस्ये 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 नमो नमः. नवरात्रांचो 7वो दीस हो देवी कालरात्रीचो. पार्वती शुंभ आणि निशुंभ नावांच्या राक्षसांक मारून उडयले तेन्ना तिका कालरात्री देवी म्हूण नांव पडलें. कालरात्री देवी हे पार्वतीचे भयंकर आणि उग्र रूप अशें मानतात. देवी कालरात्रीच्या उजव्या हातांत अभय आणि वरद मुद्रान आसा. देवी कालरात्री काली, भद्रकाली, चंडी आणि चामुंडा अशें म्हणटात. ओम देवी कालरात्रे नमः. नवरात्रीच्या 7व्या दिसाच्या माळीचो रंग रॉयल ब्लू. हो रंग उमेदीचे प्रतीक. तसेच हो रंग सुख, समृद्धी आणि शांतिकायेची भावना निर्माण करता. देवी कालरात्रीचो हो उमेदीचो रंग.
आमच्या बरोबर आसा शांतादुर्गा कुंकळकार देवस्थानीची समिती, तांचे कडल्यान आमी जाणून घेवया ह्या देवळा विशीं तशेंच नवरात्रोत्सवा विशीं जाणून घेवया. तुमकां गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. पयली सुवातेर सगळ्यांक नवरात्रोत्सवाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. हांव देवस्थानाचो अध्यक्ष कवेंद्र नाईक देसाई, तशेंच हे देवस्थानाचे खजिनदार दर्शन रामा देसाई आनी देवस्थानाचे मुखत्यार सुभाष पळपुटो देसाई आमी हांगा उपस्थित आसा. आनी सांगपाचें म्हळ्यार आमची जी शांतादुर्गा कुंकळकार देवस्थान आसा हें एक खूब गोंया मदलें तशेंच गोंयच्या आसपासच्या भागा मदलें फामाद देवस्थान. आमची देवी ही मागणेची देवी म्हणून गोंयभर तशेंच गोंयच्या आसपास वळखल्ली वता. आमची जें देवस्थान आसा ताचें मूळ स्थान जें आसा तें कुंकळे. 15व्या शतकान जेव्हा बाटाबाटी सुरू जाली तेन्ना आमच्या माजरांनी देवीक हांगा फातर्प्यांक हाडून स्थापन केली आनी तेन्नाच्यान हें जें देवूळ आसा हें हांगा फातर्प्या म्हालान आसा. आमच्या देवळान जे मुख्य उत्सव जातात तातूंत श्रावण रविवार, तशेंच आमचे मकरोत्सव आनी दसरा, तशेंच आमचो जात्रा ही सगळे गोंयभर न्ही तर गोंयच्या आसपास भागांत सुद्दां खूब फामाद आसा जी 5 दीस चलता. तशेंच आमची सत्र्यो म्हळ्यार आमची जी देवीचें मूळ स्थान आसा कुंकळे, थंय त्या दिसाक मार्च म्हयन्याच्या दिसाक देवी थंय कुंकळच्या आपल्या गांवांत पालखे बरोबर 12 सत्र्यो नाचयत वता, जी आमचे 12 वांगड्यांचें प्रतीक आसा. आनी तिजे नंतर गांवांक भेट दिवन देवी परत सांजे वेळार फातर्प्यां आपल्या देवळांत परत येता. आतां मकरोत्सवा विशयी, मकरोत्सवाक जी सुरवात जाल्ली आसा ती आमची पंचमीच्यान जाता. आमची घटस्थापना तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 3 तारखेर जाली. ताजे नंतर पंचमी म्हळ्यार 7 तारखेच्यान आमचे मकरोत्सव सुरू जालो. हो 7, 8, 9, 10, 11 अशे 5 दीस देवीक मखरान बसून मकरोत्सव साजरो केल्लो वता. ताजे नंतर जी आमची हें आसा दशमी आसा त्या दीस दसऱ्याक आमी सांजे वेळार 4 देवीची पालखी आमच्या पेडार वता. थंय देवीची विधिवत पुजा केल्ली वता 12 वांगड्याच्या सहाय्यान तशेंच आमच्या भटजींच्या सहाय्यान. आनी थंय मागीर आमी जो आमची आपट्याची पानांची लूट करतात की कशें म्हणटा की आपट्याची पानां ही सोन्याचें प्रतीक, ताजे आमी लुटालूट करता थंय आनी मागीर ताजी देवाण घेवाण जाता. ताजे नंतर देवी परत देवळांत पालखी हाडली वता आनी मागीर विधिवत सगळे कौल बाकीच्यो ज्यो धार्मीक विधी आसा त्यो पूर्ण केल्यो जाता आनी अशे तरेन आमचो हो दसरो समान आमची हे मकरोत्सवाची समाप्ती जाता. धन्यवाद. आमी पळयता की ह्या देवळांत सगळ्यांक उंच दीपस्तंभ आसा, ताचे विशीं म्हायती दियात. दीपस्तंभ जो आसा हो सँड स्टोना पासून केल्लो आसा आनी ताजे आर्किटेक्ट जे आसा ते आमचे गोंयांतले वन ऑफ द फेमस आर्किटेक्ट कमलाकर सादले हांणी तो डिझायन केल्लो. आनी आमचो जो दीपस्तंभ आसा तो गोंया मदलो सगळ्यांत उंच दीपस्तंभ. आमचे एक अध्यक्ष जे आशिल्ले मारुती देसाई आनी सचिव प्रकाश देसाई आनी बाकीचे तांचे बरोबर जे 2 वांगडी आशिल्ले तांच्या नेतृत्वा खाली ह्या दीपस्तंभाची उभारणी केली गेल्ली कमलाकर सादले सरांच्या मार्गदर्शना सकल. आमच्या बरोबर आसा देवी शांतादुर्गा कुंकळकान्नीचे भावीक जे दर्शन घेवपाक आयिल्ले आसा तांच्यो प्रतिक्रिया आमी आयकून घेवया. तुमी देवीचें दर्शन घेवपाक आयिल्ले आसा, आतां नवरात्रोत्सव सुरू आसा, देवी बद्दल कशी कितें भावना आसा तुमची? देवी बद्दल म्हणजे आमकां तेजो हें करता पळय तेजो उत्सव करता तो खूब आमकां बरो दिसता. ताका मुद्दाम आमी मडगांव वचून वर्साच्या वर्सा हांगा पळोवपाक येता. तिका मकरान बसयता, तिका धोलयता, तेजी आरती करता, हें आमकां पळोवन बरें दिसता. ते आमी ताका लागून मुद्दाम येता पळोवपाक लागून. तुमी दर वर्सा येता? दर वर्सा येता आमी. देवी बद्दल अल्बम आमकां असो बरो आसा, तिका पळयल्यारूच आमकां सगळें आंगान म्हणटा तें हें जाता बरें दिसता. ते बद्दल अशें दिसता आमकां आनी बरें दिसता पळोवपाक. पळयता आमकां वर्सा वर्स येवन. तेका मुद्दाम स्पेशल येता मडगांवसून, ती म्हापशेसून येता, अशें करून वर्सांनी आमी येता. आनी मदीं मदीं आमी आमची मागणी बी आसता न्हू, मागणीची पडी बी दिवपाक मदीं येतात वर्सान जात्रेक बी. प्लस स्पेशल आमी नवरात्राक लागून आमी मकर आरती बसून एक बी धोलयता हें करता, ताका लागून पळोवपाक येता आमी. बरें, देव बरें करूं.
आमच्या बरोबर आसा देवस्थानाचे महाजन उद्देश नायक बेकलो देसाय. तांचे बरोबर आमी संवाद सादया आनी देवळा विशीं तशेंच मकरोत्सवा विशीं जाणून घेवया. तुमकां गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. देवी बद्दल तुमचो अणभव कितें कितें भावना आसा तुमची देवी? नमस्कार. आयज आमच्या मकरोत्सवाचो दुसरो दीस. नवरात्रीच्या ज्या आश्विन म्हयन्याक पंचमी दिसाक आमच्या कुंकळकान्नीचें मकर सुरू जाता. ते पंचम ते नवमी पर्यंत मकर चालू आसता. तेजे नंतर विजयादशमी दिसाक आमचो दसरो आसता. मकरोत्सव आमी जे म्हणटात नवरात्रान मकरोत्सव आसता. त्या मकरोत्सवात हजारांनी भावीक देवीची भेट घेवपाक येतात. तशेंच वेगवेगळ्या गांवच्या आज गोंयभर मकरोत्सव आसात. आज खंय तरी अशें दिसता की हो एक मोठो सण गोंयकारा खातीर. आज वेगवेगळे दांडिया जातात, हे जातात, पूण आमचो हो कल्चर जो मकरोत्सवाचो कल्चर आसा तो आमचो खरो गोंयचो कल्चर. हय. आनी आतां मकरोत्सव सद्या सुरवात आसा आनी मकरोत्सवा विशीं खाशेलेपण अशें कितें आसा फातर्पेच्या शांतादुर्गा कुंकळकान्नीच्या देवीच्या मकरोत्सवाचें खाशेलेपण? ह्या देवीचें खाशेलेपण ह्या मकरोत्सव ह्या श्री शांतादुर्गा कुंकळेकरीण देवस्थानाच्या मकरोत्सवाचें खाशेलेपण अशें म्हणल्यार की गोंयभर जे मकरोत्सव जातात ते प्रथम आश्विन म्हयन्याच्या प्रथम दिसा सावन स्टार्ट जातात. पूण जे शांतादुर्गा कुंकळेकरीण देवीचे मकरोत्सव आसा तो आमच्या पंचमीसान स्टार्ट जाता. पंचम, षष्ठ, सप्तम, अष्टम आनी नवम हे 5 दीस मकरोत्सव चलता. हितून देवी मकरान बसून आमी देवीचे आरत्यो करतात. तशेंच देवीच्या समोर 12 गांवकार बसून असतात. जे नाव मोहम्मद नारायण देसाय. हांव ह्या देवस्थानाचो महाजन आनी म्हजो जो वांगड शिदाकाली 8 नंबर वांगड. हांव आमच्या कुंकळकान्नी बद्दल हांव उलयतां. आमची कुंकळकान्नीचे जे आक्त आसा पंचमी दिसा स्टार्ट जाताय. जात्रा पंचमीक म्हणजे दसरो पंचमीच्या मकरान बसता देवी पंचमीक लोक आनी 17 पंचमीक स्टार्ट जाता. आमगे 17 बी 3 आक्त आसा आमगेले. 3 आक्त देवा पंचमीच्यान स्टार्ट जाताय. ही आमची परंपरा देवीची. श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्न देवीचे मूळ स्थान कुळवाडो कुंकळ्या. जेन्ना पोर्तुगीजांनी देवळाच्या वातावरणाची शांतिकाय भंग करपाक सुरवात केली तेन्ना देवी दोंगराळ आनी शांत फातर्पा वाठारांत गेली. देवी कुळवाड्यावेल्या ग्रामस्थांच्या सपनांत आयली आनी तिणें फातर्प्या देवूळ बांदपाक सांगलें. उपरांत 1543 हे फातर्पेचे देवूळ बांदले. मागीर 1984 वर्सा आदल्या देवळाची रचणूक सुदारली. दर वर्सा फाल्गुनाच्या 5व्या दिसा रंगपंचमीच्या तिथीक देवी 12 कुळांच्या 12 छत्र्या सयत मूळ स्थानाक भेट दिता आनी लोक हो उत्सव चैत्रोत्सव म्हणून मनयतात. हांगा नवरात्रांक मकरोत्सवूय उमेदीन जाता.
आज तुम्ही घुमट वादन पळयलां आसतलें ते घुमट वादन म्हणजे वाजोवपी आमच्या बरोबर आसा तांचे कडेन आमी भासाभास करया. तुमकां गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. उत्कृश्ट दर्जाचें अशें तुमी आतां घुमट वादन केलें आनी ताचेर मकरोत्सव हालतना पळोवन मन सामकें प्रसन्न जालें. तुमचो ग्रूप आसा असो घुमट वादन काय तुमी हांगाच अशें वाजयता? पयली सुवातेर तुमी जी तोखणाय केली तेजे बद्दल खूब खूब धन्यवाद. आमचो हो जो ग्रूप आसा तो शांतादुर्गा आरती मंडळ वेरोडा कुंकळ्ळी हांगच्यान आमी आसात. श्री शांतादुर्गा वेर्डेकर ह्या मंदिरान आमी नित्यान आरत्यो आनी त्या करता आनी थंयच प्रॅक्टीस बीन आमची सगळी आसता. एकच उद्देश असो की ही जी घुमट कला आसा किंवा घुमट हें आमी तरी आमचें दायजूच म्हणटा, तर हें दायज राखचें. कुंकळ्ळेक एक स्वातंत्र्याचो इतिहास आसा, तसोच कलेचोय पयली इतिहास आसा, घुमटाचोय इतिहास आसा, जो कालांतरान खंडीत जावन बंद पडलो, म्हळ्यार विस्मृती जाला सगळ्यांक, तो इतिहासूच खबर ना. तर हो एक बारीकसो प्रयत्न आसा की तो रिवायव करपाचो, तेजे दृश्टीन आमी करता. अजून तशें आमी मोठे कॉम्पिटिशन आमी एज सच देंवले ना, पण कोणी आपयता किंवा अशें करता थंय आमी वयता. आनी हे जे धाकटे धाकटे भुरगे आसा ते बीन आमी पळयले की बरे तरेन घुमट वाजयताले आनी ह्या धाकट्या भुरग्यांक घुमट वादना कडेन आकर्शीत करपाक तांकां प्रेरीत करपाक तुमी कितें केलें? प्रेरीत करपाक मोठेशे प्रयत्न ना, फक्त आमी देवळान जेन्ना प्रेजेंट करता तेन्ना ते भुरगे पळयता आनी ते वाजयता आनी ते सगळे एकंदरीत तो माहोल पळयतकीर तांकांय ते आकर्शण जाता आनी ते मागीर येवन जॉयन जाता आमकां, तेंचे पालक येवन सांगता आनी अशे तरेन ते आमकां जॉयन जाता. सांगपाचें इतलेंच की हो आमचो बारीकसो यत्न आसा ह्या घुमट आरत्यांक रुजोवपाचें. आनीक जी यूथ पिढी आसा काही कारणास्तव ती म्हणजे त्यांच्या हाताक कांय लागना किंवा कितें म्हणत पूण ते व्यसना कडेन वयता, अशा काही गोश्टींतल्यान त्या हेतूंतल्यान ते थोडेशे पयस उरले जाल्यार आमचे अचिवमेंट आमी जाले अशें आमी म्हणटले. त्याच यत्नान आमी हें देवाची सेवा एक्चुअली आरती करप म्हळ्यार त्या दृश्टीनूच आमी करता. धन्यवाद. आमच्या बरोबर आसा आनी एक भावीक, तेजे कडल्यान आमी जाणून घेवया देवी दर्शना बद्दल. तुका गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. आमी जेन्ना पळयता की तरणाटी पिळगी ही दांडिया आनी नवरात्राचेरूच चड फोकस्ड आसता, पण तूं आयज देवळान येयलें आनी तशेंच आमकां आमच्या वांगडची बीन दिसता ह्या देवळान. देखून ह्या मकरोत्सवा विशीं कितें म्हत्व? जसं की आज नवरात्र 9 दीस नवरात्राचो आणि आज देवी कालीमाता हिजो अवतार. तर आमी खुबशे कडेन गोंयान पळयतात की दांडिया जाता, बट दांडिया ही आमची खरी प्रथा न्ही, ते मा दुर्गेचें एक प्रतीक. पूण आमची गोंयची खरी परंपरा म्हळ्यार आमचे मकर उत्सव. आणि अंत्रूज महालान जर तुमी गेले म्हणजे नॉर्थ सायडीन तशेंच साऊथ सायडीन, तातूंतल्यान अंत्रूज महालान समज तुमी गेले जाल्यार तुमकां खूब कडेन वेगळे देवीची किंवा देवाची मकरां पळोवपाक मेळटात. तशेंच आज जे आमी हांगा आसात ती शांतादुर्गा फातर्पेकरीण ही जी देवळान, तर हांगा हे मकर उत्सव खूब वर्सां पयलीं साकून सुरू आसा. तशेंच हे मकर 9 दीस आसनासतना फक्त पंचमी सान ते नमी म्हळ्यार सुरू आसता. तर ह्या मकराची खाशेलेपण म्हळ्यार हे मकर घुमट आरतीचेर सुरू जाता आनी घुमट आरतीचेर सोंपता. बाकी कडेन खूब कडेन ढोल ताशाचेर आमी मकर पळयतात, पूण ह्या देवळान फक्त आमकां घुमट आरतीचेर जे आमचे पारंपारीक घुमट आरती आसात तांचेर आमी हे मकर पळयतात. आनीक देवा खातीर देवाच्या भक्तीन हांगा खूब लोक येतात आनी देवूळ सगळें भरिल्लें आसता. एकटोय मनीस उठनासतना देवा कडेन एकटक नजर लावन देवीची रूप पळयत आसता. तशेंच आमकां जे आमची घुमट आरती दिसान वेगळे ग्रूप हांगा येतात आनी प्रेजेंट करतात, ते पळोवपा खातीर खुबशे लोक येतात, कारण ती आमची एक पारंपारीक आमची जे रूळ आसा ते हांगाच आसा. सो घुमट आरती आमी सगळे पळोवपाक हांगा स्पेशल येतात. आयच्या तरणाटे पिळगेक तूं कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? जे आमचे मूळ आसा ते आमी केन्ना सोडची न्ही. आमी गरबा खेळचो, दांडिया खेळचो हांव ना म्हणना, पूण ते जपता आसतनाच आमचे जे मूळ आसा, आमचे जे दायज आसा गोंयचें ते आमी केन्ना सोडची न्ही. आनी फक्त वर्सांतल्यान हे 9 दीस आमी प्रत्येक देवळांनी वचून देवळान जे कितें जाता ते आमी ताजो वचून आस्वाद घेवचो आनी आमची जी फुडली पिढी आसा तांणी हें जाणून घेवचें. कितें सांग, आजकाल खुबशे लोक हाजे कडल्यान पयस वता, देवळान वचपाक लोकांक आवडना, पूण हो एक अशी संदी आसा, एक मकर, एक आमची घुमट आरती, हे हातूंतल्यान लोक एक कडेन येवपाक शकता, लोकांक ताजे बद्दल आवड जावपाक शकता, इतलें हांव सांगपाक सोदतां. आमचे बरोबर आसा देवीचें दर्शन घेवपाक आयिल्ले कांय भावीक, तांचे कडेन आमी देवी बद्दल जाणून घेवया. तुमकां गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. तुमी आयज देवीचे शांतादुर्गा कुंकळकर देवीचे आयज दर्शन घेवपाक आयिल्ली आसा, कशें दिसता? एकदम सामकें प्रसन्न जाता.
येवपाक तर सामकी 12 भुजां जाता. पूण कितें आसा, आमी कुंकळच्यान आयल्या, सो कुंकळे आमच्या लक्ष्मी मंदिरान सावरकट्यार थंय आमचो असोच उत्सव चलता. सो थंय आमकां सगळी प्रार्थना करून आरती करून धांवत हांगा येवचें पडटा. तूं सदां येवपाक मेळना. सो आनी हें काल 5व्या दिसाच्यान हांगा सुरू जाता, पंचमीच्यान. सो आज कसो तरी वेळ काडून आमी ह्याच म्हणलें. म्हणजे केन्ना एकदां हांगा येता आनी केन्ना तिची भेट घेता आनी तिचें सामकें तें प्रसन्न मन केन्ना एकदां पळयन सामकें अशें जाता आमकां. दर वर्सा येता तुमी हांगा? दर वर्सा येताच आमी. हांगा एक वता, आमी बानोड्याय वता. बानोड्या आमी आयतारा वचून आयलीं. सो ह्या दिसांनी म्हणजे देवीचें दर्शन घेवपाची पयलीं म्हणजे एक सामकी उत्सुकता आसता आनी घेतकच तर सामकें विचारूच नाका. आनी मनान हातून कसलेच कांय विचार आसना. मन सामकें तृप्त करून घरा वचपाचें, आनंदान तिचें तें दर्शन, तिचो मुखवटो सामको समोर येवन सुशेगाद न्हिदपाचें. शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रुबुद्धी विनाशाय दीपज्योती नमोस्तुते. वांगराळ्या गोंयांत नवरात्रांचो वेगळोच थाट. गच्च फुलांनी सजयल्ल्या मकरांत श्रीदेवी शांतादुर्गा कुंकळकान्नीक झोपाळ्या वरी झुलयतना पळोवन आमचें मन प्रसन्न जालेंच. घरा बसल्या बसल्या तुमचेंय मन प्रसन्न जालांच आसतलें. तर असो हो फातर्पेच्या देवी श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्नीचो मकरोत्सव. गोमंतक टीव्ही तुमच्या खातीर नवरात्रोत्सवा निमतान अशेंच आगळे वेगळे मकरोत्सव आनी देवी दर्शन घडोवन हाडटा. तर अशे गोंयभरचे आगळे वेगळे मकरोत्सव आनी देवी दर्शन घेवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. सद्या गोंयान एक यात्रा चालू आसा आनी आमच्या बरोबर दोतोर रमेश तवडकर आसात. सद्या आयच्या दिसा दुसरो दीस आसा यात्रेचो आनी ही यात्रा सांखळेच्यान बोरे असो ह्या यात्रेचो आयज प्रवास आशिल्लो. फाल्यांच्यान ती परत चालू जातली. एकूण 6 दीस ही यात्रा चलतली आनी ह्याच फाटभुंयेर आमच्या वांगडा तवडकर सर आमी तेंच्या वांगडा उलोवया. सर कशी चल्ल्या यात्रा? तुमी स्वता इनिशिएटीव घेवन आनी इंट्रस्ट घेवन ही यात्रा करतात आनी आयज आमी पळयत जाल्यार खूब क्रावड ह्या यात्रेन रॅलीच्या माध्यमांतल्यान सहभागी जाल्लो. एक सुखद अनुभव हांव घेता म्हज्या आयुश्यांत. जे सुखद अनुभव म्हणजे म्हज्या एकट्याचेच अशें न्ही. म्हणजे हांव जें काम करता तें सामुहीक तत्वाचें काम करता. म्हणजे सगळे मिळून काम करता आनी तातूंतलो आजचो एक म्हज्या आयुश्याचो एक सुखद अनुभव. आनी सुखद अनुभव एक आनी ताजे फाटल्यान एक मिशन आनी टार्गेट आमी दवरलो आसा. आनी तो त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे हांव एक सामाजीक कार्यकर्तो. म्हाका दिसता गोंयच्या प्रत्येक मनशाचें भलें जावचें, सुखी जावचो, समृद्ध जावचो. आनी आज हांव ह्या सगळ्या हाचेर एक म्हत्वाच्या पोजिशनाचेर आसा. आनी म्हज्या हातांतल्यान ही सेवा जावची आनी म्हज्या बरोबरची लोक आसा सगळ्यांक घेवन ही सेवा जावची असो तरेचे विचार धरून भगवान बिरसा मुंडा जयंती हें एक निमित्त आसा. आनी निमित्त म्हणटा आसतना एक प्रखर देशभक्त, एक तरुणाचो आयकॉन. म्हणजे ताजें आयुश्य जर पळयलें जायत न्ही, 25 वर्सां आयुश्य तो जगलो. पण एखादो तरुण 25 वर्सांच्या वयोगटा मध्ये कितें करूं शकता हें अत्यंत उत्कृश्ट एग्जाम्पल. आनी तो सुद्दां ट्रायबल म्हणजे आदिवासी समाजांतल्यान आयिल्लो आसा. म्हणजे ज्या मनशान देशा खातीर एदें मोठें स्वातंत्र्य लडोवपा खातीर लड्याक ताणें भाग घेतलो आनी आदिवासी भागा मध्ये जल, जमीन आनी जंगल हाचें रक्षण करपा खातीर आपलें पूर्ण जीवन समर्पीत केलें. त्यामुळे तोच मुद्दो धरून जाय न्ही की बिरसा मुंडाचे जे जिवनाची शैली आसा, तांणी तांची देशभक्ती आसा ही आजच्या तरुणां मदीं कशी येवंक शकता. आनी हो एक विचार धरून आत्तां आमच्या समोर जे प्रश्न आसा, आज आमकां स्वातंत्र्य लडोवपाचें ना, आमच्या समोर आज प्रश्न आसा. पण त्या प्रश्नांशी आमी बिरसा मुंडाच्या विचारांची कशी सांगड घालूं येता अशा प्रकारचो विचार करून आसा न्ही की आमी सगळें नियोजन करून की हांगा एक सामाजीक चळवळ जावची आनी समाजांतल्या दीन दरिद्री गरीब जो आसा न्ही अंत्योदय तत्वाचेर काम कशें उबें जावंक शकता अशा प्रकारचो संकल्प घेवन आसा न्ही सगळ्या तरुणांक एक जागोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान बरोबर आशिल्ल्या लोकांक ताकद दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या संबंद रॅलीचो उद्देश आसा. सर, गोंय विधानसभेन 40 आमदार आसात. 39 जाणांचो एक दिशा आनी तुमच्या सारक्या एका आमदाराची एक दिशा. सो 39 आमदारांचेर तुमी एकटे म्हणजे कितें तुमकां सांगपाची चड गरज ना. खंयच्या दिशेन सद्या गोंय चल्ला तें तुमकां बऱ्या पैकी खबर आसा. सो 39 आमदारांचेर एक आमदार हो विचार घेवन जैतिवंत जावपाक शकता अशें दिसता? कठीण कांय दिसना म्हाका. म्हणजे एखादो येदो मोठो अंधार जो आसा तो एखादी पणती आसा न्ही ती त्या अंधाराक प्रकाशमय करता. येदिशीत पणटी म्हणजे एक पणटी जर प्रकाशमय करता येदे म्हणजे अंधाराशी झगड मारता. एखादी किडो मुंग्यो हे सुद्दां जगता आसतना ते आपल्याक जगपा खातीर आपलें पोट भरपा खातीर जर कश्ट करता आसत जर जायत तांचे अस्तित्व कांयच ना. आनी आमी एज ए मनीस म्हणून संवेदनशील आनी हांव तर ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हणजे समाजांतल्यो जिवनाच्यो सगळ्या प्रकारच्यो फेजीस हांवें पळयला. मागीर दुख्ख दरिद्री गरिबी सगळें पळयलां. म्हणजे हांव अशें म्हणटा हांव भाग्यवान समजता ती पळोवपाची दृश्टी आसा न्ही नितीन देवान समाजा आनी कार्यकर्त्यांनी म्हाका दिल्ली आसा. आनी त्यामुळे तुमी जर म्हणजे तूं अशें म्हणनाका सगळेच लोक ती वायट अशें न्ही. बरे लोक आसात राजकारणांत. म्हणजे तूं 40 हांव एकटोच अशें न्ही. अनेक लोक बरे आसा आनी म्हाका त्याय लोकांची एक साथ मेळटा. अनेक आमदार जे आसा आमच्या विचारांशी जुळणारे आसा. 100% तशें वायट आसा अशें ना. बरेय लोक आसा आनी ह्या बऱ्या लोकांची साथ, कार्यकर्त्यांची साथ आनी म्हजें आशिल्लें एक संवेदनशीलता त्या आदाराचेर म्हाका दिसता की तो काळोख जरी आसलो ह्या काळोखा मध्ये काळोखाचेर मात करून जे आसा न्ही की हांव विजय मेळयतलोच ही म्हाका कॉन्फिडन्स आसा. सो ही यात्रा सुरू जावचे पयलीं गोंयान एक वेगळ्या तरेचें राजकारण जें आसा तें जालें सगळ्यांनी पळयलें. तुमी तेजेर एक कमेंट दिलो जो एक्स्ट्रीम आशिल्लो खूब. आयज तुमची जेन्ना ही चालू आशिल्ली यात्रा उटाचो जो मेळावो जालो त्या उटाच्या मेळाव्याक तुमी उपस्थिती लावंक ना.
मंत्री गोविंद गावडेन सांगले की आमी सगळ्यांक आपोवणे दिल्ले ते येवंक ना आनी आयज अचकीत तुमच्या यात्रेक गोविंद गावडे हांचें दर्शन माशेलान भितर जालें. सो हो कितें आतां लोक कन्फ्यूज जातले की बाबा रमेश तवडकर रुटाक वचूना सांगून सुद्दां आनी गोविंद गावडेन हाजेरी लायले अशे तरेचें एक वातावरण. एक गजाल म्हळ्यार हाजे पयलीं हांवें क्लियर केल्लें आसा. म्हणजे उटाची चळवळ किंवा गाकोबेची चळवळ जी आसा न्ही म्हणजे ती संस्था जरी त्यो त्या काळान कोणी सुरू केल्यो जाल्यार सुद्दां जे आसा न्ही त्या संस्थेक त्या वेळाचेर ताकद दिवपाचें काम आसा न्ही खूब मोठें ताकद दिवपाचें हांव म्हज्या आदर्श संघाची टीम प्रामुख्यान केपेंचे म्हजे समर्थक काणकोणचे आनी सांगेवाले ह्या लोकांनी ताकद दिल्ली आसा आनी ती म्हज्या विश्वासाचेर त्या वेळाचेर आनी सगळ्यो बैठका आसा न्ही त्यो म्हज्या काणकोण जातल्यो म्हज्या घरांक जातल्यो म्हज्या आदर्श ग्रामांक जातल्यो. हें सबंद चित्र म्हणजे जे कोण म्हजेर आरोप करता तांकांय खबर आसा आनी कार्यकर्त्यांक खबर आसा. अशें आसतना सुद्दां मदींचो कालखंड जो असो आयलो की 2017 ते 22 पर्यंत आसतना हांव राजकीय क्षेत्रांत उरलो ना म्हणजे कित्याक सुद्दां तो भायर उरलो. पूण त्या वेळाचेर अनेक जाणांक दिसतालें कशें सतत हांव उरप म्हळ्यार आमचें अस्तित्व सोंपता आनी त्या क्षणाक जें आसा हांव राजकीय जिणेंत हांव सोंपिलो. त्यामुळे म्हजेर एक दोन फातर घातलो तर जें आसा न्ही की रमेश तवडकर सोंपूंक शकता आज तो सोंपलो असो जो म्हणजे एक मानसीक जो छळ कांय लोकांनी करपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे येदे मोठे आंदोलनां उबी करता आसतना म्हणजे ते राजकीय क्षेत्रांत उरले. हांवें केन्नाच म्हणजे हांवें हें पूर्ण 100% हांवें सोंसलें. हांवें 2017 ते 22 पर्यंत आसा न्ही हांवें एक चतुर शब्द केन्नाच उलोवंक ना. म्हजेर जो अन्याय जाता अन्याय करता ते सगळ्या प्रकारचें सोंसलें आनी हें सोंसता आसतना हें सोंसत जो आसा न्ही हांव प्रचंड ताकदीन जो आसा न्ही 2022 आसा राजकीय क्षेत्रांत परत एस्टाब्लीश जालो आनी परत ज्या अशा लोकांचे परत प्रश्नचे निर्माण जाले म्हणजे परत टक्कर दिवपा खातीर म्हणजे वैचारीक टक्कर दिवपा खातीर हांव फुडें आसा. म्हणजे खऱ्या अर्थान तशें पळयलें जायत न्ही हांवें म्हजो संबंद त्या लोकां कडेन जो आसा न्ही 2012 सोंपयल्लो. तात्वीक दृश्टिकोणांत तेन्ना पटना त्या वेळाचेर 2012 तांकां हांवें सांगलें बाबा न्हू तुमची विचारसरणी वेगळी आसा म्हजी विचारसरणी वेगळी आसा म्हजें काम वेगळें आसा आनी म्हजें तो जो काळ आशिल्लो पळय आसा न्ही की समाजाचे ते प्रश्न सोडोवपाचे अप टू बार्देशचें आंदोलन पर्यंत जें आसा की त्या नंतर हांव ट्रायबल वेलफेअर खात्याचे मंत्री जालो आनी त्यामुळे बाबा न्हू तुमचे विचार वेगळे आसा मग तात्वीक दृश्टिकोणांत तुमी तुमचें काम करात हांव म्हजें काम करतां. म्हाका तुमच्या बरोबर रावपाचें ना येवपाचें ना आनी म्हजेर मध्यंतरी 2017 ते 22 ह्या कालखंडांत ज्या वेळाचेर म्हजेर ज्या ते राजकीय पावरांक उरले पूर्ण पावर जो आसा न्ही पॉलिटिकल पावर आसा म्हणजे उटा ह्या संस्थेच्या जे नजदीक आसले त्या लोकां कडेन उरलो आनी त्या वेळार म्हजेर ज्या वेळाचेर म्हणजे आरोप बाकी प्रसंग येताले त्या वेळाचेर तांकां स्पश्टच सांगलें आसा तुमच्या सावलेक सुद्दां रावपाची म्हजी स्वताची इच्छा ना आनी त्यामुळे ताणें म्हाका त्या मेळाव्याक निमंत्रण दिवपाचें किंवा हांवें स्विकारपाचो विशय येना न्ही रे. दिल्ले तुमकां म्हाका दिवपाचो येना आनी हांवें एक्सेप्ट करपाचो विशय तांणी वक्तव्य केलें की आमी सगळ्यांक आपयल्ले. हांवें सांगलें तुमकां की तांचे कडच्यान म्हाका निमंत्रण दिवपाचो विशय येना जाचे कडेन संबंध नाशिल्ल्या त्या मनशा कडेन तूं ताका निमंत्रण कित्याक दितलो विशयच येना आनी संबंध ना त्या वेळाचेर हांवें ताचें निमंत्रण स्विकारपाचो विशय ना. आयज तुमी दिल्ले तांकां एक गजाल कशें हो कार्यक्रम शासकीय आसा म्हणजे सरकारी कार्यक्रम आसा सो कोणूय येवंक शकता. ह्या सरकारी कार्यक्रमांत आसा न्ही आनी गोविंद गावडे हो सरकारांतलो एक मंत्री आसा त्यामुळे ह्या पूर्ण कार्यक्रम आयोजन समितीचो मुख्यमंत्री अध्यक्ष आसा हांव उपाध्यक्ष आसा आनी गोविंद गावडे सुद्दां एक मेंबर आसा. त्यामुळे ह्या कार्यक्रमाक ताणें हेजे सरकाराचो कार्यक्रम जो आसता न्ही आनी मंत्री आसले कारणान जे आसा न्ही आनी विशेष करून जे आसा न्ही हो बिरसा मुंडा संदर्भांतलो की आज जर देशभरांत मध्ये एक आदिवासी तरूण जो आसा न्ही की तो एक स्वातंत्र्य सैनीक एक आयकॉन म्हणून जर फुडें हाडटा आनी देशाचे पंतप्रधान हाडटा आनी जर डायरेक्शन जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ह्या कार्यक्रमाक कोणेच म्हणटा तें हें नासतना रावपा न्ही म्हणजे जो आमच्या विचारसरणीशी जोडलो गेल्लो आसा म्हणजे सरकारांत असले मंत्री आमदार ताणें 100% येवपाकच जाय. जो संबंदीत जो आसतलो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो किंवा आमच्या विचाराशी आसतलो तो 100% कार्यक्रमाक येवपाक जाय. तातूंत मध्ये गोविंद गावडे सुद्दां येवपाक जाय.
सो आयज ह्या यात्रेचो दुसरो दीस आनी कालच्यान आमी पळयत जाल्यार बऱ्या मोठ्या प्रमाणात ताका यश मेळटा. आयज इतले भुरगे हजारांनी भुरगे रॅलीन वांटेकार जाले. खंय तरी गोंयान अशें एक चित्र जावपाक शकता की बाबा रमेश तवडकर आपली राजकी ताकद आतां दाखोवपाक लागला आनी तेजी फुडली मोख किंवा ताचें ध्येय हें कितें तरी व्हडलें आसपाक शकता म्हणून. म्हणजे राजकी ताकद दाखोवपाचो उद्देश ना म्हजें दुख्ख आसा, पिडा जी आसा ती वेगळी आसा. आनी ती पिडा जी आसा लक्षांत येता. आमी राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारे लोक आसा. हांवें श्रमदान योजना जेन्ना सुरू केली आनी अशा वेळाचेर दुख्खी पिडीत लोकांक आपलें घर बांदूंक शकता, जावंक शकता. हांवें 40 घर बांदून दिली आनी त्या वेळाचेर 40 अनेक लोकांच्यो समस्या प्रश्न जे हांवें पळयल्यो आसा न्ही. आनी येदे मोठे समजा गोंयांत जर एक 5,000 जर लोक दीन दरिद्र गरीब आसा जर जायत थंय हांव एकटो थंय वेंग मारूंक शकना. वेंग मारपाची म्हाजी आर्थीक ताकद ना, सामाजीक ताकद ना, पूण बौद्धीक ताकद आनी सामाजीक ताकद निश्चित आसा. आनी ह्या ती ताकद जर वाडयतली जर जायत न्ही म्हणजे हांवें स्लोगन दिल्लो की ह्या गरिबाचें घर बांदपा खातीर दर एक गोंयकारान आसा न्ही 1 रुपया दिवपाकच जाय. एक दीस श्रम करपाक येवपा होच स्लोगन घेवन वता. आनी आज म्हज्या जेन्ना घर बांदपाचें काम चालू जाता पळय आसा न्ही म्हजी झोळी आसा न्ही केन्नाच म्हणटा ती फाटकी न्ही. ह्या म्हाजी झोळी अत्यंत भरिल्ली आसा. म्हजी पिडा आसा ती अशी की जो पर्यंत आमी म्हणजे आमकां ह्या पदाचेर रावन म्हणजे हांव जर गरीब दरिद्री सगळ्या प्रकारची हांवें परिस्थिती पळयली आसा जर जायत न्ही त्या गोंयच्या गरिबाचें दुख्ख जर म्हाका हांव समजूंक शकना जर जायत न्ही ताजेंतलो निश्ठूर आनी कोण आसूंक शकना. म्हणजे म्हाका दिसता की हांवें तें दुख्ख जे लोकांची संवेदना जी आसा न्ही ते हांवें पळोवच्यो. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या यात्रेच्या माध्यमांतल्यान अनेक कार्यक्रमां निमित्तान आसा न्ही की हांव म्हजो अनेक कार्यकर्ते वेलविशर जे आसा न्ही म्हाका ताकद देणारे आसा न्ही ते जोडटा. म्हणजे राजकारणा खातीर न्ही, राजकारणाची ताकद वाडोवपा खातीर न्ही, म्हणजे गरिबाची समस्या पयस करपा खातीर म्हाका अशा शेकड्यांनी हात जाय. आनी हांव म्हजो एक संकल्पना आसा गोंयाक 5,000 वॉलंटियर्स हांव फुडल्या काळांत उबी करतलो म्हणजे श्रमदान मेळचे. आनी जर म्हजे ताकदीन जर हांव अशें स्लोगन दिवंक शकता काय न्ही की फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां भितर आसा न्ही की संपूर्ण गोंयचो आसा न्ही जो मूळ निवासी आसा की ताजें हांव घर बांदूंक शकतलो काय न्ही असो एक प्रश्न म्हाजेर आसा. हांवें म्हजे समोर आशिल्लो प्रश्न ताजें उत्तर हांव सोदपाक करता. कोणाक ती ताकद दाखोवपा खातीर न्ही राजकीय ताकद दाखोवपा खातीर निखार ना. मदल्या काळान एक तुमी वक्तव्य केलें की गरज पडली जाल्यार आपूण सभापती पदाचो त्याग करतलो आनी भायर सरतलो म्हणून. हें कित्याक वेळ येयलो, कित्याक ही अशी मानसीक स्थिती जाली की बाबा हें आपूण वक्तव्य करचें अशें एक गजाल हांव पळयतालो. फाटली गेली वर्सा हांव 2005 हांव राजकारणाक आसा. आनी राजकारणाक असल्या कारणान जशें की सभापती पद जरी घटनात्मक पद जरी आसलें त्या वेळाचेर अनेक हांवें पळयलें की ह्या पदाक जे आसा न्ही अनेक मंत्री आनी सरकाराचे मुख्यमंत्री सुद्दां जे आसा न्ही ताका किकोत करता, किंमत दिना. म्हणजे ते मागीर अनेक जण आपल्या अस्तित्वा खातीर ते धडपडटाले आनी धडपडटा आसा न्ही आनी अशें एक मदीं स्लोगन तयार जालें जो सभापती जालो तो 5 वर्सां उपरांत सोंपलो. म्हणजे 5 वर्सां उपरांत आनी तो घरा गेलो तो परत आनी आमदार जायना. मध्यंतरी आमचे बिचोलचे आमचे पाटणेकर आसा आमदार आशिल्ले ताणें शेवटा अशें म्हणलें आपूण इलेक्शनूच लडयना म्हण सांगता पळय. म्हणजे सभापती पदाचेर आशिल्लो मनीस इलेक्शनूच लडयना म्हणटा म्हणजे कितेंय गडबड गाय कितें. आनी हे अनेक समस्या हांव पळयतालो खूब वर्सां पासून पळयतालो. आज ती वेळ म्हाजेर आसा. प्रत्यक्षाचो अनुभव हांव घेता आनी प्रत्यक्ष अनुभव घेता आसतना की ताचो म्हणजे ती पाळी म्हाजेर गा कितें म्हणजे अशाच तरेचें तें पद गा कितें असो एक प्रश्न म्हाजे समोर पडटा. आनी ह्या संदर्भांत ती म्हजी स्वताची जी संवेदना जी आसा न्ही निरीक्षण जें आसा न्ही हांवें मुख्यमंत्र्या समोर डिस्कस केल्लें चर्चा केल्ली आसा. पण तरी सुद्दां चर्चा करून सुद्दां जर ताजेर सोल्युशन येना आनी जर हें पद जर फक्त शोभेचें आसत जर जायत न्ही फाल्यां म्हाजेय जर फाल्यां हांव इतलो सामाजीक दृश्टिकोनाचेर विचार करपाक कार्यकर्तो म्हाका जर थंय राजकीय क्षेत्रांतल्यान ताकद वापरून हांव समाज सेवा करपाक सोदतां आनी जर म्हाका जर घरा वचपाची पाळयत जर जायत न्ही जाल्यार म्हजें काम अधुरें उरतलें.
म्हणजे म्हजें मत स्वताचें म्हणणें आसा तें पद शोभेचें न्ही आनी शोभेचें बावलें कशें कोणी वापरचें न्ही आनी ताचो विचारूय कोणी करचो न्ही. जर तसो विचार जर सरकार करता, एखादो मंत्री करता, मुख्यमंत्री म्हणटा कोणी करता असं जर जायत न्ही जाल्यार त्या पदांतल्यान मुक्त जावपाची म्हजी तयारी आसा अशें सांगलां. म्हणजे कांय काळाचेर फील येता, मागीर तो फील हांवें मुख्यमंत्र्याक व्यक्त करून दाखयलो आसा. मुख्यमंत्र्याक न्ही, पार्टीक सुद्दां व्यक्त करून दाखयलो आसा की अशेंच जर रेपिटेशन जायत रावलें जर जायत न्ही जाल्यार तें पद शोभेचें आसत जर जायत जाल्यार त्या शोभेच्या पदाक रावपाची लायकीचो हांव न्ही. कारण म्हाका संवेदन आसा, भावना आसा आनी म्हाका म्हज्या कार्यकर्त्यांचें किंवा लोकांचें जे म्हजे कडेन आशा अपेक्षा आसा न्ही ती म्हाका पुराय करपाची आसा. म्हणजे मध्यंतरी सत्तेचे डोमळे म्हणून तुमचें नांव घेनासतना जी टिका जाली तेचेर तुमी सांगपाक सोदता की आपल्याक सत्तेची लालसा ना, आपूण केन्नाय सभापती पद सोडून समाजा खातीर काम करपाक रेडी. डोमले ताणें म्हणलें म्हाका म्हणलें काय कोणा म्हणलें म्हाकाय तें खबर ना. म्हणजे हांव इतलो बारीक विचार करिना कित्याक म्हणजे हांवें मध्यंतरी अनेक जाणां सांगलें सुद्दां आसा न्ही की हांव पयलींय फकीर आसलो, हाज्या फुडें फकीर सारको तसोच वागतलो. म्हाका पयशे संपत्ती करपाचे मोह ना आनी हाजे पयलीं हांवें आमचे म्हजे तरी एक आदर्शवत मनोहरभाई आसा न्ही ताका हांव खूब श्रद्धेन मानतालो. ताका सुद्दां अनेक प्रकारचे प्रश्न म्हाका ताणें तिकीट नाकारली आनी नंतर ताणें म्हाका पक्षांक आपयलो आसा की त्या वेळाचे अनेक प्रकारचे प्रश्न हांवें ताका विचारले, ताचें उत्तर ते दिवपाक शकलें ना. म्हणजे हांव चोर न्ही, हांव फटींग न्ही, बाकी सगळें हें करपा खातीर कांय ताका एग्जाम्पल हांवें सांगलें आसा. त्यामुळे कोण कोणाक जमळें म्हणटा तें म्हाका खबर ना, पूण म्हजें टार्गेट जें आसा म्हजें जीवन जें आसा हांवें पयलें जर तुमी लक्षांत घेतलें की म्हाका आज सकून न्ही, अनेक जाण आज गोविंदा सारके तर 2017 आमदार आसा, हांव 2005 आसा. हांव विरोधी पक्षाचे बसतलो आमदार, मागीर 2 टर्म हांव विरोधकां बसून हांव निवडून आयला आनी गोविंद बाब तर थंय डायरेक्ट थंय निवडून आयलो आनी तो मंत्री जाला, सत्तेक आयला. म्हणजे सत्तेक भायर आसतना कितें काम करूं येता, सत्तेक आसतना कितें काम करूं येता आनी सगळ्यांत फुडें सत्तेक नासतना जर आज जर म्हाजो स्कुलाक जो भविती उजो प्रोजेक्ट आज दिसता आसता जायत न्ही, हांव ऑपोजिशन आसतना काम केलें पयलीं. तेन्ना तुमी सत्तेन नाशिल्ले, त्यामुळे म्हाका तो कोणाचे जमळे बिळे तो विशय म्हाका लागना. कारण म्हजें जिवनूच उदात्त आसा, सगळ्यां समोर आसा, म्हणजे उक्तें किताब आसा. म्हणजे त्यामुळे हांगा छिवपा जेन्ना म्हाजे कडेन कांयच ना. तुमी आयज सभापती पदाचेर आसा आनी सभापती म्हटलो तो निश्पक्षपाती आसपा जाय आनी तुमी तुमचें जें आसा तें हें पदभार तुमचो स्विकारता, कार्य करता. एकंदर सद्या गोंयांत एक जें प्रकरण सद्या गोंयांत गाजता तेचेर तुमी आजून भाश्य केल्लें ना ओपनली, बट आयज हांव तुमकां विचारपाक सोदतां की कॅश फॉर जॉब हें जें प्रकरण चल्लां तुमकां दिसता हें गंभीर आसा म्हणून जें कितें चल्लां तें? न्ही, हें गंभीर आसात न्ही, गंभीर आसात तो प्रश्न आसा. म्हणजे आज ज्या तरेन तो विशय आमचे समोर येवपाक लागले आसा, म्हणजे कांय विशया संदर्भांत जर हांवें स्वताक मुख्यमंत्र्या कडेन कागाळ सुद्दां केल्ली आसा हाजे पयलीं. हें अशा तरेन जर एखाद्या जे म्हज्याय मतदारसंघात चलता आसत जर जायत न्ही, कोणाच्या माध्यमांतल्यान आसूं तें, आनी हातूंत आमकां जर बरबाद केलें वता जाल्यार तें चलचें ना. आनी त्या संदर्भांतली म्हणजे हांवें कठोर भुमिका घेवन कांय जाणांचें एक्शन सुद्दां जाल्लें आसा, मोठी एक्शन जाल्ली आसा. म्हणजे हांव तूं स्पश्टपणे हांव सांगना, पण जी एक्शन जी गोंयांत ते राजकीय घडामोडी घडल्यो फाटल्या काळांत जे आसा न्ही त्यो म्हज्या सुचने वयल्यान जाल्ल्यो आसा. निमणो प्रश्न विचारता. अशें एकंदर चित्र सद्या गोंयांत निर्माण जालां की तुमचो परफॉर्मन्स, तुमची श्रमदान योजना, तुमचे हे ऑन ग्रावंड लोकां कडेन आशिल्ली कनेक्टिविटी हें सगळें पयल्या उपरांत खंय तरी एक अशी चर्चा जावपाक शकता की गोंयांत कितें तरी बदल घडपाक शकता. आनी रमेश तवडकर हो असो मनीस आसा जाच्या फाटल्यान संघाची ताकद आसा, संघाचे तेंचेर एक संस्कार आसा. सो भविश्यांत जर कितें व्हडले निर्णय जाले, व्हडली जबाबदारी मेळ्ळी, मुख्यमंत्री पदा सारकी थेट हांव विचारता, तुमी घेवपाक तुमी रेडी आसा किंवा अशें कितें आसा बीन तुमकां एक पाठिंबो आसा? खंयच्याच कोणाच्या स्पर्धेक काल नाशिल्लो, आजूय स्पर्धेक ना, आजूच स्पर्धेक ना. म्हणजे पदा खातीर, सत्ते खातीर हापापलो मनीस हांव न्ही. म्हणजे म्हजे कडेन म्हाका जें मेळ्ळें ताचें भांगर करप. म्हणजे आज म्हाका जेन्ना म्हाका सभापती पोस्ट मेळ्ळो न्ही, त्यामुळे म्हजे कार्यकर्ते आनी म्हजे सगळे लोक हताश निराश जाले
आनी त्या वेळाचेर हांवें स्लोगन सोडलो हांव 365 दीस काम करतलो. मग 365 दीस काम करतो मग कितें काय म्हणटा असो प्रश्न पडलो. पूण आज तें प्रूव करना केलें आनी म्हज्या कार्यकर्त्यांनी दिसली सभापती बरो मंत्री जाय आशिल्लो आनी खंयच बरो जाय आशिल्लो. आज म्हजे कार्यकर्ते 100% सांगता आसा त्या जाग्याचेर तूं सारकाच म्हणटा. म्हणजे हाजर अशें न्ही, आसा त्या जाग्याचेर आपली कॅपेसिटी प्रूव करप. म्हणजे जें कितें मेळना किंवा मेळपाचें आसा ताजेर रडून काय हरकत ना. म्हणजे आसा थंय 100% काम करपाचें. हांव जेन्ना म्हज्या कमिशनर म्हणून काम करतालो आसतना त्या वेळाचेर कमिशनरचें आज ऑफीस पळयात. म्हणजे आज म्हजे फुडलें 50-60 वर्सां गेल्यार सुद्दां तें कमिशन केन्ना तरी रमेश तवडकर बशिल्लो हे हाजे याद कोणी करतले. म्हणजे मेळ्या त्या गजालीचेर सोने करप हो म्हजें आसा. आनी त्यामुळे जी जबाबदारी येता आसा न्ही ती सभापती आसूं मंत्री आसूं ती आनी खंयची आसा न्ही मुख्यमंत्री हांव मुख्यमंत्री अशें म्हणना खंयची जबाबदारी आसा न्ही पेलपाची. जर समाजाक नितीक लोकांक जाय आसत जर जायत न्ही जाल्यार खंयची जबाबदारी घेवपाक तुमी तयार आसा. ज्या हातूंतल्यान तर त्या शेवटच्या मनशाचें भलें जावंक शकता आनी त्यो म्हणजे हांव संकल्पना फुडें वता त्यो सत्यांक येवपाक शकता जायत न्ही आनी त्यो नितीक किंवा वरिश्ठ लोकांक जर दिसूंक शकता जाल्यार जबाबदारी अशी म्हणून ती तांचो एक विश्वास जो आसा न्ही हांव खंयच्याय गजालीचेर आज पर्यंत म्हजे विश्वास हांव परफेक्ट विशय आसा न्ही तो तांकां संपादन करत आयिल्लो आसा. दिल्ली जबाबदारी तुमी सारकी पार पाडिल्ली आसा. येस. सो आमी अशें पॉझिटिव्ह रावप लोकांनी जर कितें घडामोडी जाल्यो जाल्यार. घडामोडी न्ही घडामोडी केन्ना कितें जाता बी तुमकां बी केन्ना कोण कितें ह्या विशयाचेर हांव केन्नाच वचना. हांव एक तर दिल्ली वता पूण कोणाची कंप्लेंट सांगपाक वता. दिल्ली वता म्हणून भंय दिसता. हांव दिल्ली वता. हांव दिल्ली वचून पंतप्रधान सुद्दां मेळटा. मध्यंतरी हांव PM मेळ्ळो आनी म्हाका ताणें अर्दवर हाफ एन अवर ह्या विशयाचेर चर्चा करपाक दिली. हांव ज्यो प्रत्यक्ष लायफ जगता पळय आसा न्ही म्हणजे श्रमधाम आसूं दी म्हजे बलराम शिक्षण संस्था आसूं दी लोकोत्सवा सारके कन्सेप्ट आसूं दी हे सगळे कार्यक्रम जे आसा न्ही सगळे हांव PM कडेन वचून एक्सप्लेन केले आसा. तर हे आशिल्ले डॉक्टर रमेश तवडकर गोंय राज्याचे सभापती. सद्याची बिरसा मुंडा यात्रा ते यात्रेचेर तांणी सखोलपणान विश्लेशण केलें. फाटले कांय दीस जे आरोप प्रत्यारोप नांव घेनासतना तांचेर जी टिका जाता ताचेर तांणी जाप दिली आनी निमणे आमी जे तांकां विचारलें की फाल्यां जर पक्षान खंयची संदी दिली कारण वेगवेगळ्यो चर्चा राजकीय घडामोडींचेर गोंयांत जायत आसतात आनी प्रत्येक गोंयकाराक राजकारणा भितर चड रुची आसता आनी त्या अनुशंगान ज्यो सद्याक ज्यो गजाली घडटात ताजेरूय आमी तांकां विचारल्यार तांणी आपलें मत स्पश्टपणान हांगा उक्तें केल्लें आसा आनी जी जबाबदारी सरकारान किंवा पक्षान आयज पर्यंत दिल्ली आसा ती आपूण नेमकेपणान आनी ताका तोडीक तोड अशी ती जबाबदारी पार पडल्या अशी म्हत्वाचें विधान सुद्दां दोतोर रमेश तवडकर हांणी हांगा केल्लें आसा. हांव विश्वनाथ देव वांगडा कॅमेरा पर्सन यश बोरी फोंडा. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात.
गोमंतक टीव्ही आम्ही बातम्यो खोलायेन सोदतात, आम्ही खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. दिवचल म्हालांतलो नार्वे हो सैम सोबीत गांव. सप्तकोटेश्वराच्या देवळा खातीर तो जगभर फामाद.
गोंयांत पोर्तुगेज राजवटी वेळार शेकड्यांनी देवळांचे मातये भरवण जाली. ह्याच वेळार दिवाडे जुंया वयले सप्तकोटेश्वराचे पुरातन देवूळ पोर्तुगेजांनी मोडले. ते वेळार सप्तकोटेश्वराचे लिंग दिवाडे वाठारांतल्या नार्व्या गांवच्या फेरये कडेन आशिल्ल्या एका बांय कडेन सुरक्षीत दडोवन दवरिल्ले. सादारण 15व्या शेंकड्यांतली ही गजाल. ते वेळा वयले नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय हांणी मोठे धाडस करीत सप्तकोटेश्वराचे हे शिवलिंग पयलीं दिवचलच्या लाटांबरसे गांवांत आनी उपरांत आतांच्या नार्वे गांवांत हाडून ह्या शिवलिंगाची स्थापना केली. 1547 वर्सा ह्या शिवलिंगाची स्थापना जाल्या उपरांत फुडें छत्रपती शिवाजी महाराजांनी ह्या देवळाची निर्मिती केली. सप्तकोटेश्वर शिवलिंगाचो हो इतिहास तर सगळ्यांकूच खबर आसा. मात फाटली 475 वर्सां चलत आयिल्ली एक आगळी परंपरा ह्या गांवांत आमकां पळोवपाक मेळटा. ती म्हळ्यार दर वर्सा कार्तिक म्हयन्यांतल्या दसमी दिसा श्री सप्तकोटेश्वर आनी श्री काळभैरव ह्या दोनूय देवाच्यो पालख्यो नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय ह्यांच्या समाधीक भेट दितात. तर पळोवयात ही नार्व्या गांवची आगळी परंपरा. आज अभिषेक म्हणजे नारायणराव सरदेसाय यांचे पूर्वज नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय यांनी जे लिंग हांगा हाडून दवरलेले आसा ते लिंग म्हणजे सप्तकोटेश्वर लिंग. आणि सप्तकोटेश्वरान ताका कितें सांगलेलें, ही समाधी जी आज वडांनी म्हणटात थंयसर आमची आसा, वडा झाड आसले थंय समाधी तेंची आसा. तर सप्तकोटेन ताका सांगलें वर्सांतून एकदां तुज्या भेटीक आपूण येतलो. म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना की आयच्याच किती दिसा ते मरण पावल्ले हें म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना. पूण आयची दशमी, हे दशमीचे औचित्य साधून सप्तकोटेश्वर पालखी आनी काळभैरव पालखी अश्यो ह्यो दोन पालख्यो त्या समाधीच्या ठिकाणी वयता. थंय त्या पालखेचें पुजन जाता, समाधीचें पुजन जाता आनी पालख्यो परत मंदिरान येता. हो आयचे दिसा. परत तशेंच फाल्यां एकादश जाल्या उपरांत परवां तुळशी द्वादशीचे जाता. आनी वैकुंठ चतुर्थीची पालखी जी 4 म्हयने भितरल्यान भोंवता ती वैकुंठ चतुर्थी दिसा पालखी भायल्यान भोंवता. ती परत फुडचो पावस ये पर्यंत भायल्यान पालखी भोंवता. आनी कार्तिक पौर्णिमा ह्या दिसा वाड्याकारा प्रत्यर्थे देवाक अभिषेक जाता आनी वाड्याकारांची पालखी आसता तांची. आनी वाडेकार मंडळी हांगासर एक नाटक सादर करतात. आनी दुसरे दिसा सकाळी रथ लक्ष्मी नारायणाच्या भेटीक वयता आनी लक्ष्मी नारायणाचो रथ सप्तकोटेश्वराक पावपाक हांगासर येता. आनी हरी आनी हर ही भेट वर्सांतून 2 फावटी घडटा रथांचो, एक शिवरात्रीच्या दुसऱ्या दिसा आनी एक कार्तिक पुर्णिमे तिसऱ्या दिसा. असो हो सोहळो हे 4-5 दीस कंटिन्यू हांगासर चालू जातले. आयज मंदार सरदेसाय हांगासर तेंचे पुर्वजाच्या प्रत्यर्थे सप्तकोटेश्वरा कडेन अभिषेक करपाक गेल्ले आसा. आनी काही वर्सां पयलीं हांगासर सप्तकोटेश्वरा कडेन आवळी भोजन करताले, ते काही कारणास्तव बंद पडला. सगळ्यो गोश्टी हांगासर थोड्यो बंद पडलेल्यो प्रथा आहा त्यो. पूण ह्यो आयच्यान पौर्णिमे पर्यंत कंटिन्यू हांगासर प्रोग्राम म्हणटा ते कार्य चालू आसता.
जें देवूळ आशिल्लें ओरिजिनली दिवाळे आशिल्लें तें पोर्तुगीजांनी मोडलें आनी ताचें जें लिंग आशिल्लें तें आमची आतां जी फेरी आसा फ्रॉम नार्वे टू मालार त्या सायडीक वता ती थंय एक बांय आसा थंय हाडून ताणें तें पोल्लें विसरले लोक. तर हो नारायणराव म्हणटा पळय तो आमचो पुर्वज जाचें नांव नारायणराव सुर्यराव ताका सपनां पडूंक लागली. एक खाडयो मनीस ताका सांगता आपणाक हांगाचो काड आपणाक सामकें रेब्यान रावता लोक आपणाचे माथ्यार सांगता हांगासून काड आपणाक. ताणें गांवांतल्या लोकांक विचारलें की हें कितें. तर तांणी ताका सांगलें की अशें एक देवूळ आशिल्लें हांगा सप्तकोटेश्वराचें आनी तें लिंग अमके अमके कडेन हाडून पुरलां. आतां ताचे कुशीक एक फोर्ट आशिल्लो 10-20 सामके हट्टे कट्टे लोकांक 2 व्हडी घेवन रातचे काळखान ते नार्वे ह्या गांवांसून बेटार गेले आनी थंयचे ते लिंग काडलें आनी ते घेवन आयले. येता आसतना पुर्तुगीजांक कितें तरी मातसो चाहूल लागली म्हूण तांणी गुळयो मारल्यो. तातूंत अशें म्हणटात की ताजो भाव मेलो. आतां थंय आनी एक समाधी ज्या समाधीचेर आतां आमी वेतले त्या समाधीच्या कुशीक आनी एक समाधी आसा आनी ती ताज्या भावाची अशें आमी मानतात. तर ताणें तें लिंग हाडून तो हांगा आयलो ना. तर हांगासून तो लाटंबरच्यान गेलो पयस गेलो. 2 वर्सांनी मागीर ताका लागीं हाडचो म्हणून तो लिंग घेवन आयच्या दिसा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा तो आज हांगा घेवन आयलो आनी हांगा एक केव आशिल्ली त्या केवान भितर ताणें तें दवरलें म्हणजे गुहा आशिल्ली आनी ताजेर ताणें एक ल्हानशें देवूळ बांदलें आनी ताजेर वयर चुट्टां घालून ताणें तें कवरींग केलें. आतां तें करता आसतना थंय शिवाजी आयल्लो मागीर आनी मागीर शिवाजीचो मुकूट पडलो व्हीर लागून पूण ताणें एक परत बांदचें अशें ताणें ऑर्डर दिली. ती राजाज्ञा आमच्या दाराच्या वयर आसा. ओके. आयचो जो दीस आसा न्ही हो दीस आज 475 वर्सां जाता ताका जें लिंग त्या नारायणराव सुर्यरावान हांगा हाडून दवरलेलें. आतां तुमी विचारतले की नारायणराव सुर्यराव कित्याक तूं सद्देसाय मदीं खंयसून आयलो. तर हो नारायणराव सुर्यराव म्हणटा तो आमोणे नार्वे भटग्राम आनी सावयवेरें ही जी एरिया आशिल्ली ताजो सरदेसाय आशिल्लो. देसाय जे एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्ले तांचो हेड म्हणजे न्यायाधीशाचो सरन्यायाधीश तशेंच देसायांचो सरदेसाय ही एक पदवी. दीस इज अ टायटल लायक कुलकर्णी चिटणीस ऑल दीस सरनेम्स ती आमी एक्वायर केली सरदेसाय म्हणून आनी वेगळे. सो आज आमी म्हणटा आसतना नारायणराव संजीव सुर्यराव सरदेसाय पूण नारायणरावाच्या समाधीचेर तुमकां दिसतलें नारायणराव सुर्यराव म्हणून. सो आज कितें जाता की देव बिंग ग्रेटफूल की आपणाक त्या पोर्तुगीजांच्या ताब्यांसून हाडून हांगा ताणें हाडून दवरलो म्हणून तो मान म्हणून ताजी मुर्ती जी उत्सव मुर्ती आसा ती हांगासून ताज्या समाधी कडेन वता रावता थंय पुजा जाता ताका मान दिता आनी मागीर परती येता. सो दीस इज ग्रेटफुलनेस. कोणेंय जर आपणाक बरें केलें जाल्यार यू शूड ऑलवेज रिमेंबर दीस इज अ मेसेज दॅट गोज आउट फ्रॉम हियर. आज आमी पालखी म्हणटात पूण असो टायम आशिल्लो 475 वर्सां जावन इमिजिएटली आफ्टर दॅट की त्या वर्सा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा हांगासून उत्सव मुर्ती थंय वताली. आतां ती पालकेन बसून येताली काय ती धरून व्हरताले काय माथ्यार धरून व्हरताले इज अ डिफरंट थिंग. बट हाका प्रथा आसा इज 475 years.
2012 जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना पयलेंच बजेट जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकरान प्रेजेंट केलें तेन्ना ताणें सप्तकोटेश्वर देवळाचें म्हणल्यार रिस्टोरेशन परतें करप हें ताणें घेतिल्लें म्हळ्यार अनावन्स केल्लें. पूण 5 वर्सां आमी तेन्ना पळयलें कांय जालें ना. आतां जेन्ना तुजो कुलदेव आनी तूं मंत्रीपद तुका मेळटा तेन्ना हांवें मागिल्लें म्हणटा तें आर्कायव्ज आर्किओलॉजी हें देवळाचें काम सुरवात करून कंप्लीट करतलो आनी ताजे खातीर आमी डेडिकेटेड मनीस दवरिल्ले जे हेंच काम पळोवपी आशिल्ले आनीक सगळें सुरळीत जातालें आनी बरें काम जाल्लें आनी जें रिस्टोरेशन जालां तें बरें रिस्टोरेशन जालां. ताजे मागीर ह्या मया मतदारसंघात आमी आमचो कॅन्डिडेटूय बी घालो आनी जें काम अधुरें उरिल्लें म्हणल्यार बेजिकली एक सर्कीट आमी डिवेलॉप करूंक सोदताले वीच इज स्पिरिच्युअल ट्युरिजमा खातीर आनी मया लेक एज अ ट्युरिस्ट स्पॉट हें दोनूय कोरिलेट करून एक सर्कीट जें इवॉल्व करूंक सोदताले तें काम जालें ना. फक्त देवूळच कंप्लीट जालें आनी जें देवूळ कंप्लीट करपाक व्हडलो रोल असो नाशिल्लो तांणी चड गाजयलें. फुडलें काम जें कितें आहा तें तशेंच उरलां. जसो इतलो जय जयकार जाता गोंयांत आनी जे बसतात ते आपल्याक दैवत म्हणून छत्रपतीक मानतात अशें म्हणून सांगतात पूण ताजे फुडें तें काम कित्याक जायना हो प्रश्न म्हाका दिसता आयच्या सरकारान उत्तर दिवंक जाय. तें जें काम जाल्लें पयलीं घेतिल्लें तितलेंच कामाचेर तें उरलां. ताजे फुडें 2 तळयो मागीर तें सर्कीट इवॉल्व करप आनी मागीर लोकांनी हें कंटिन्युअसली येवन पळोवप ही आमची हेरिटेज. ही हेरिटेज दाखोवपाचें काम जें सरकारान करूंक जाय आशिल्लें तें जायना आनी तें म्हाका जर ह्या सरकाराच्यान हे 2 वर्सांत जालें ना जाल्यार फुडें आमच्यान तें करूंक जाता. आतां जें फुडलें सेशन जाता तेन्ना हांव हें डिमांड करतलों आनी दर सरकार असो तसो तयार जायना जाल्यार मागीर तें फुडलें आमी करूंक शकता. आमची सरदेसाय फॅमिलीन हें देवळाची स्थापना करपाक जर आमी एक ऑलमोस्ट 500 वर्सां पयलीं जर आमी कंट्रिब्युशन आमचें आशिल्लें जाल्यार आतां ती समाधी बरी करपा खातीर आमच्यान ती कापाजाद आहा. सरकार जर करपाक फाटीं फुडें येता जाल्यार आमी तें फुडल्या वर्सा पयलीं आमीच तें काम सुरवात करून आमी कंप्लीट करता आनी आमी ताजी एक प्रॉपर हिस्ट्री डॉक्युमेंट करता. आमचे भितर खूब जाण आसात बाब संजीव सरदेसाय बी तांणी हाजेर बरयलेलें आहा भावूय आहा आनी आर्टिकलां बरयल्या आनी ताजेर कंप्लीट हिस्ट्री फुडले जनरेशना खातीर दवरूंक जाय. बेजिकली फॉर पॉस्टेरिटी म्हणटात पळय न्ही पॉस्टेरिटी खातीर उरपा खातीर तें आमी करूंक शकता आनी तें करूंक जाय. फुडल्या खेपे तें आमी वील टेक इट अप. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्श तुमचे खातीर आम्ही लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात आमी तुमचे खातीर लढटात आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
thank our Honorable Minister who accepted our invitation to launch this products from Panchamruta Group. And a special thanks to Deepali ma'am, Richard sir, and Secretary Goa FMCG Association, Chetan Kapadeji. And I wholeheartedly thank all the press and media who have already supported us in our previous launch of 2023 of Fortified Rice, which is one of its kind in India, wherein Goa is the only state where more than 75% of people are consuming fortified rice. So my sincere and hearty thanks to everyone. Thank you very much. Fortification हो एक महत्वाचो इनिशिएटिव. So this is one of the initiatives that is being launched by the Food Safety and Standards Authority of India. So main reason हाजो जावन आसा की as we are all aware की हिडन हंगर म्हणून एक कॉन्सेप्ट आसा. हिडन हंगर इज अ कॉन्सेप्ट वेरीन कोणी तो म्हाज्या भशेन एक बरो मनीसूय कॅन बी सफरींग फ्रॉम हिडन हंगर. म्हणजे कितें की आमकां जर बरें जिवीत जिवपाक जाय, वी वॉन्ट टू लिव अ गुड लायफ, वी नीड गुड न्यूट्रिशन. आणि न्यूट्रिशन म्हणजे आमचे दोन भाशेचे न्यूट्रिशन आसता, मॅक्रो न्यूट्रियंट्स आणि मायक्रो न्यूट्रियंट्स. सो मॅक्रो न्यूट्रियंट्स म्हणजे जे कार्बोहायड्रेट्स, फॅट्स, प्रोटीन्स जे आमचे डे टू डे वर्क करपाक जाय ते आसता. आणि मायक्रो न्यूट्रियंट्स जे आमच्या बॉडीन जायती बायोकेमिकल रिएक्शन जाता, जे आमकां जाय पडटा फॉर अ गुड लायफ, हे मायक्रो न्यूट्रियंट्स. सो जे आमचे सादारण जेवण आसा तितून आमकां मॅक्रो न्यूट्रियंट्स इजिली मेळटा. मायक्रो न्यूट्रियंट्स मेळपाक कांय कारणां खातीर चॅलेंजींग जाता. फूड बिजनसीस आसा जे सादारण हे प्रोडक्ट्स करता, रायस, ऑयल, हातून हे मायक्रो न्यूट्रियंट्स ऍड करून लोकां कडेन पावयचे. सो खूब तरीकेचे प्रोडक्ट्स आमच्या मार्केटान मेळटा. तेल जावं, ऑयल जावं, हे ऑलरेडी आमच्या शेल्फान आसा. तसोच एक मोठो इनिशिएटीव आयज पंच अमृतान घेतलेलो आसा आणि तांची जी ही रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स तेणे आयज वाडयल्या आणि जायते आनीक एडिशनल प्रोडक्ट्स जे आमचे डे टू डे लायफान आमी खाता ते फोर्टिफिकेशनाच्या एम्बिटान हाडल्या आणि तातूंत मायक्रो न्यूट्रियंट्स हे घालून फोर्टिफिकेशन ऑफ प्रोसेस केला. सो दिस इज अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव दॅट इज बीन टेकन बाय पंच अमृता. आणि हांव DRDA थ्रू सांगपाक पळयता की सगळी जी गृहिणी घरा पासून जी रांदपाचें काम सुरू करतात थंयच्यान तांणी आपल्या घरांतल्या सगळ्यांक बरी हेल्थ दिवपा खातीर असले प्रोडक्ट्स, फोर्टिफायड प्रोडक्ट्स यूज करपाक जाय. आणि अशें केल्यार आमी जी मालनरीश भुरगीं आसात आणि तांकां आमी चांगले पौश्टीक आहार दिवंक शकतली आणि तांची एनिमीक कमी करून आमी जी 100% माल न्यूट्रिशन कमी आशिल्ले स्टेट म्हणून डिक्लेअर करूंक शकतली. इन दॅट आमी कितें केलां की पंचामृत कंपनीन आमकां अप्रोच केल्लें आमच्या असोसिएशनान. आमचे 325 चड मेंबर आसात हू आर इन टू डिस्ट्रिब्युशन ऑफ प्रोडक्ट्स. आणि आमी तांकां सांगलें की आमी तांकां बऱ्यांतलो बरो डिस्ट्रिब्युटर इन ऑल द टाउन्स दितले, वेर बाय दॅट डिस्ट्रिब्युटर वील एन्श्युअर दॅट की डोर स्टेप म्हणजे लागींतले लागीं शॉपांनी ते प्रोडक्ट्स पावतले आणि कस्टमरांक चड त्रास जावचो ना तो एक्सेस करपा खातीर. अशें आमी तांकां केलां. सो आय विश देम ऑल द बेस्ट आणि वील गिव देम ऑल द सपोर्ट. पंचामृता इंडस्ट्रीज प्रायवेट लिमिटेड हांच्या आजच्या ह्या नव्या 9 प्रोडक्ट्साचें लॉन्चिंग आसा आनी तातूंतले पयलो जर प्रोडक्ट जर कितें जर आसा जाल्यार पंचामृता चक्की आटा, त्याच बरोबर जॅगरी पावडर आणि हिमालयन पिंक सॉल्टाचे बरोबर बाकीचे 6 प्रोडक्ट आसात. त्या बद्दल हांव जंबो होस्मानी जे डिरेक्टर जे आसात पंचामृता इंडस्ट्रीज प्रायवेट लिमिटेड तांचे खूब मना पासून अभिनंदन करता आणि तांकां मुखावेल्या वाटचालीक शुभेच्छा दिता आसतनाच खेळ मंत्री ह्या नात्यान हांव सदांच फूड आणि हेल्थ त्याच बरोबर खेळ हे खूब अत्यंत म्हत्वाचे जावन आसा. आणि अशा वेळाचेर क्वॉलिटी ऑफ प्रोडक्ट ज्या वेळाचेर मेळटा त्या वेळाचेर क्वॉन्टिटी चड कन्ज्यूम करनासतना कमी सुद्दां जर केली जाल्यार इट गिव्स अस अ बूस्ट. आणि एक पंचामृताचें ज्या वेळाचेर हल्ली एक 8-10 दिसां पयलू एका हांव जेवणाच्या निमित्तान गेल्लो तेन्ना एका बायले मनशेची एक प्रतिक्रिया आसा की पंचामृता आपण खूब हो जो ब्रँड जो आसा तो गेली कित्येक वर्सां वापरता. त्या बायले मनशेचें अशें म्हणणें आशिल्लें की ज्या वेळाचेर आमी हे पंचामृता तांदूळ जे आसात ते आमी शिजोवपाक जेन्ना रांदनीर दवरतात त्या वेळाचेर जो टायम जो लागता म्हणजे आज एक बॅग घेतलें किंवा आनीक 2 म्हयन्यांनी बॅग घेतलें
टायम जो शिजपाचो जो टायम जो आसा तो परफेक्ट आसा. म्हणजे आपल्या त्या टायमाक आपण खंय दुसरें काम करपाक शकता ह्या त्या बायल्या मनशाची प्रतिक्रिया जावन आसा. म्हणजेच पंचामृतान जी आज क्वॉलिटी आणि त्या बद्दल ताणींचो आज गिरायकाचो जो आज विश्वास संपादन केल्लो आसा ताजे बद्दल हांव तेंचें अभिनंदन करता. आणि की ही पंचामृता म्हणजे हांव क्वॉलिटी ऑफ प्रोडक्ट लोकां पर्यंत पावन तुमी तो सेवन करचो अशें आव्हान संपूर्ण गोंयकारांक करता. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. टी टाइम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप न्हू योग्य प्रकरणाची जावपाक जाय आशिल्ली खोलायेन चवकशी, सांगता आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चलपी शिंदळकी वेवसायाचो पुलिसांनी केलो पर्दाफाश. उत्तर प्रदेशांतल्यान एकल्याक केली अटक. उद्देगीक वसणुकेंतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदुशणाच्या विशयावेल्यान तापली साजुजे दी आर्यलाची ग्रामसभा. प्रदूषण जावन लेगीत पंचवांगडी कारखान्यांत वचून घेतात कार्यावळी खातीर देणग्यो, लोकांचे ग्रामसभेन तिडक. घरपट्टी आनी वेपार वेवसायीक कर वाडोवपाच्या विशयावेल्यान मळकर्णेचे ग्रामसभेन बोवाळ. वाडयलो घरपट्टी आनी वेवसायीक कर करचो उणो, थळाव्यांची ग्रामसभेंत मागणी. सांताक्रूज ग्रामसभेंत रंगले माफिये नाम्याचे राजकारण. माफी मागूंक ना म्हूण ऐन वेळार ग्रामसभा केली रद्द. जाल्यार ग्रामसभेंत उलोवंक दिवंक ना म्हूण एल्साफ फर्नांडिसाचो आरोप. भगवान बिरसा मुंडा विशेष गौरव यात्रेक तिसरे दिसा उपपाट प्रतिसाद. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचो गोंयांत एकूय पुतळो ना. सरकारान एका वर्सा भितर उबारचो पुतळो, तरणाट्यांची मागणी. आता खबरो विस्तारांत. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप योग्य न्हू. ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें आदले मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेगाठ फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकर सांगता. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात आतां मेरेन अटक केल्ल्या दुबावितांचो राजकीय संबंध नाशिल्ल्याचे काल पुलिशेन सांगिल्ले. हेच फाटभुंयेर विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान सांगले, पुलिशेन कोणाकूच प्रमाण
खरें म्हटल्यार चवकशी जावची अशें एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत शिंदळकी वेवसाय चलोवपी टोळयेचो पर्दाफाश केलो. ह्या प्रकरणात गोंय पुलिशेचे गुन्हा फाट्यान योगेश कुमार ह्या तिसऱ्या दुबाविताक उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केली. दुबावित दीपिका वर्मा.com ह्या नांवान वेबसायट चलयतालो. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान इलेक्ट्रॉनिक वस्तूय जप्त केल्यो. गोंयांत बेकायदेशीर शिंदळकी वेवसाय चलतात हे आरोप जाताले आनी ह्याच फाटभुंयेचेर आयज क्रायम ब्रांचेन एक एस्कॉर्ट सर्वीस जी आसा ती बस्ट केल्ली आसा आनीक हो जो एस्कॉर्ट सर्वीस आपली वेबसायट चलोवपी आसा तो गाजियाबाद UP हांगा रावपी आनीक हेका जे गोंयचे क्रायम ब्रांच आसा त्या क्रायम ब्रांचान गाजियाबाद पुलिसांची मदत घेवन तेका अरेस्ट केल्लो आसा आनीक तेका आतां गोंयान हाडून तेका कस्टडीन दवरलेलो आसा. जाल्यार हो जो अरेस्ट जावपी आसा तो योगेश कुमार तेजें नांव वय 41 वर्सां आनीक तेका आतां गोवा पुलिसाच्या कस्टडीन हाडून तेका दवरलेलो आसा आनी त्याच बरोबर तेजे जे कॉम्प्युटर म्हणात CPU म्हणात जी तेजे इलेक्ट्रॉनिक गॅजेट्स जी आशिल्ली ती सगळी त्या बरोबर सीज केल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेसून गौरेश गांवकर. उद्देगीक वस्तुकेंतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदुशणाच्या विशयावेल्यान 7 सुजेती आरएलची ग्रामसभा तापली. कारखान्यांतलो कोयर शेतान वचून प्रदूषण वाडिल्ल्यान ग्रामसभेंत लोकांनी तिडक उक्तायली. ह्या कारखान्यांक लागून प्रदूषण जावन लेगीत कांय पंचवांगडी ह्याच कारखान्यांत वचून खेळां आनी कार्यावळीं खातीर देणग्यो घेतात म्हूण लोकांनी ग्रामसभेंत नदरेक हाडले. देखून हे देणग्यो घेवप बंद करचे आनी ह्या कारखान्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी लोकांनी ग्रामसभेंत केली. पंचायत हे आमी फांसी दिताय बट हो पॉयंट रेज जालो की आमचे पंचायत मेंबर जावन ज्यो कंपनी आमी ओपोज करताय तें कडेन डोनेशन मागताय. सो हो एक बरो व्हडलो इशू जाला आमगेलो आनी एश करप न्ही आमी ओपोज करताय आनी थिंगासून डोनेशन हाडप म्हळ्यार सारकी न्ही. सो हो एक आमगे टॉपीक जालो. प्लस आमचो गार्बेजीचो अजून आम्ही पंचायत पयशांचे आम्ही सगळे गार्बेज कलेक्शन करताय पण अजून फी लायली ना. सो हेच्या मुखार आम्ही ती एक फीज लावपाक हेजो युजर चार्जीस आसा. जायते इलिगलिटीज जाता आमची पल्युशन चड आहा आनी पल्युशन आमकां खंयचो डिपार्टमेंट सपोर्ट करना. लायक आमची सिहात कंपनी आसा ती आमची हिंगा इतलो वास येता आमचो सगळो पंचायत डिस्टर्ब प्लस आमची इरगोच आमकां लागीं आसा आनी आमची इस्कुलांय लागीं आसा. इतलेच आमचो वास येता आनी पोल्युशन बोर्ड आमकां कांयच ना म्हूण सांगता. सो हेजे आमी आमची डिपार्टमेंटान मातशी लक्ष घालपाक जाय. ग्रामसभाचे जाय डिस्कशन जालें जे म्हणजे प्रपोजल आसलें ते पास जालें कितें जालां तें. दुसरें जायते सर्वे नंबर 9 सर्वे नंबरान इलिगल एक्टिविटी स्टार्ट आहाय. आतां आमी पंचायता सांगितलं तेजेर पंचायता कडेन एक नोटीस बोर्ड घाल आनी तितून कित इलिगलिटी आहाय सो लोकांक कळटा की तितून प्लॉट घेत जाल्यार बाबा आपण त्रासान पडो नाका म्हूण. सो हे सगळे डिस्प्ले करूंक लागले 9 सर्वे नंबर. एक सर्वे नंबर असो आहा ZP फंडाचे रस्तो जाला आनी पंचायतांनी तेका रस्तो जालो म्हणून NOC दिलो आहा आनी थिंग ड्रेनेज आहलो तुमकां प्लॅनाचेर दाखयला. आतां थिंगा स्पेक्शन चोवपाक गेले जाल्यार ड्रेनेज ना. सर्वे नंबर 36/1 आनी एडविन कार्वालो हिंगा पयलो हें आहलोलो कोण म्हणटा सेक्रेटरी आहलोलो. सो तेगेले 3 फ्रॉड असो मेळ्ळो आहाय आमकां जे फ्रॉड एज पर TCP अप्रुवल बट TCP अप्रुवलू ना ते कडेन पयलोसून. जे आमी विलेजर ऑब्जेक्शन घाताय आतां गोवा कार्बन पोल्युशन कोता आमकां मागीर नुस्त्या फॅक्टरी स्क्रॅप यार्डा हिंगा पोल्युशन जाता. आतां पंचायत काप जाला रिसंटली पंचायता कापाक पंचायतान 1 लाख तांकां फंड दिला. आतां पंचायत मेंबर हे कोण आमी गांवचे ऑब्जेक्शन काडाय तेंको वचोन फंड हाडाय पंचायत काप म्हणून सांगून आनी हे बाट दिता कित्याक पंचायतान चल दिया म्हूण. आनी एश कोन हे वाल्यान तेन्ना दीस म्हणटा तो डेप्युटी सरपंच एक्स डेप्युटी सरपंच तेणी काम केलो न्हय तो येयलो न्हू पंचायता मेंबर आमी दिल रे एश म्हूण. सो आमी आतां डिमांड केला पंचायत कापू नाकाय म्हळ्यार पंचायत कापू नाकाय फंड तुमी स्पोर्ट्स क्लबा दियाय आम प्रॉब्लेम ना बट पंचायत कापूंक नाकाय कित्याक पंचायत कापूक तेतून एक चान्स पडा वचोन हाडूंक. दुसरें आतां आमगे गोवा कार्बन हितू पोल्युशन स्टार्ट जालां आमगे हांव एक अपील करता तुमच्यान. आतां क्रिसमसा आमगे स्वीट्स कोतले कोण खायनाका स्वीट्स कित्याक तितून कार्बन पडो आसतलो.
कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडत आसा. येल्ले दिसा नवी नवी नांवां सामकार येतात. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाचे हायस दाखोवन लोकांची फटवणूक करपाच्या प्रकरणांत आतां मेरेन 29 FIR दाखल जाल्यात. जाल्यार 33 जाणांक आतां मेरेन अटक केल्या. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात उत्तर गोंयांत आतां मेरेन 13 दुबावितांक अटक केल्या. दिवचल, आक्षेप, पर्वरे, पोरणे गोंय, म्हापसा आणि कोलवाळ ह्या पुलीस स्टेशनांचेर आतां मेरेन 17 कागाळी नोंद जाल्यात. दुसरे वटेन दक्षिण गोंयांत आतां मेरेन 20 दुबावितांक अटक केल्या. अटक केल्ल्या मदीं 6 बायलो आणि 14 दादल्यांचो आस्पाव आसा. दक्षिणेंत आतां मेरेन 12 कागाळी नोंद जाल्यात. अटक केल्ल्या दुबावितां कडल्यान 2 मिनी बशी, 12 चारचाकी तशेंच 4 स्कुटरी जप्त केल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आतां मेरेन अटक जाल्ल्या दुबावितांची नांवां अशीं: पूजा पुरुषोत्तम नायक, दीपश्री सावंत गावस, पूजा उर्फ प्रिया यादव, श्रुती प्रभुगावकर, उमा पाटील, शिवम पाटील, रामेश्वर मांद्रेकार, मिथिल चारी, योगेश शेणवी कुंकळीकार, मोहम्मद सादिक शेख, प्रकाश राणे, पराग रायकार, गोविंद मांजरेकार, सूरज नाईक, सोनिया आचारी, विषया गावडे, संदीप परब, माणिकराव राणे, अजित सतरकार, सागर नायक आणि प्रितेश चारी. आतां मेरेन नोंद जाल्ल्यो कागाळी: उत्तर गोंयांत दिवचले 5, आक्षे 4, पर्वरे 2, पोरणे गोंय 1, म्हापशें 1, कोलवाळ 1. दक्षिण गोंयांत वास्को 4, फोंडे 3, म्हाड्डोळ 2, काणकोणा 2, मडगांव 1. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. ताळगांवां KTM दुचाकीन पार्क केल्ल्या मोटारीक धपको दिलो. ह्या अपघातांत नेपाळचो क्लूम दल्लामी हाका मरण आयलें, जाल्यार ताचे फाटल्यान बशिल्लो बिशार गर्दी हाचेर GMCन उपचार सुरू आसा. अपघात जाल्ले दोगूय जाण नात्यान मामा भाचो आशिल्ले आनी जे ताळगांवच्या C क्लास बार एंड रेस्टॉरंटात कामाक आशिल्ले. ताळगांव हांगा सिंकेज हॉटेलाच्या भायर एक फेटल एक्सिडेंट जालो आनी हो एक्सिडेंट आसा तो सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक KTM ड्यूक बायक अर्टिगाक व्हरून मारली आनीक हे बायकीचेर जे बायक चलोवपी आशिल्ले ते मामा आनी भाचे तेंचे नाते आशिल्ले आनीक दोगांय जे आसा ते एक हॉटेलान काम करताले. मागीर जो तेजो मामा आसा बायक चलोवपी आशिल्लो तो क्लूम धर्मली हो नेटिव्ह नेपाळचो 30 वर्सांचो आनीक तेच बरोबर जो पिलन रायडर आशिल्लो फाटल्यान बसपी आशिल्लो तो विशाल घारती हेजे वय 22 वर्सां हो बी नेपाळचो. जाल्यार जो क्लूम धर्मली जो तेजो मामा आसा तो ते एक्सिडेंटान थंयच मरण पावले. जाल्यार तो दुसरो विशाल घारती म्हणून आसा तो GMCन तेजे उपचार चालू आसा. फुडलो जो तपास आसा तो पणजे पुलीसांचो चालू आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. 8 दीस जाले आमच्या नळांक उदक ना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हूण वापरप? वेडी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस जाले उदकाचे समस्येक तोंड दिवचें पडटा. अधिकारी खणून खणून फॉल्ट सोदता, मात फॉल्ट मेळना. थळावे उदास. वेडी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस उदकाची पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान लोकां मुखार व्हड समस्या निर्माण जाल्या. सध्या ह्या गांवांतल्यान घरांक टँकरांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी फॉल्ट सोदतात. जायत्या सुवातींनी खड्डे मारून पायपलायन तपासली, मात फॉल्ट मेळना. फॉल्ट मेळना जाल्यार ही उदकाची समस्या कशी सुट्टली असो प्रश्न लोकांक पडला. आदलो नगराध्यक्ष राजेश सावळ तशेंच समाज वावुरपी मिलिंद नायक हांणी ह्या विशयाचेर उजवाड घाला आनी बेगिनात बेगीन उदका पुरवण सुटसुटीत करची अशी मागणी केल्या. काही विषय विर्डी विलेज जे साखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक बिलोंग करता हांगाचो स्थानीक आमदार PWD मिनिस्टरूय आहा, गोंयचो मुख्यमंत्री आहा. इतलें आसून आमकां लास्ट 8 दीस जाले उदकाचे सिच्युएशन्स फेस करचे पडटा. विर्डी ह्या गांवान गेले 8 दीस उदक ना. टँकरीन उदक सप्लाय करता पण ते कितके पर्यंत लोकांक पावता हे एक प्रश्नचिन्ह आहा. दुसरो प्रश्नचिन्ह आहा की हें उदक कितले पर्यंत सेफ, तेजी सर्टिफिकेट कोण दितलो हो प्रश्न आसा. सांगपाचें म्हणजे जे लेबर्स PWDचे स्टाफ हांगा काम करता म्हाका दिसता विड्डे गांवांत लास्ट तेंच्यांनी 8 दिसांक 10 ते 12 जाग्यार फोडलेलें आसा पण तांकां सोल्युशन कांयच मेळना. वेगवेगळ्यो अफवास हांगा उडयल्ल्यो वयता की खंय बाटल्यो शिरताल्या कोणेन आनीक कितें केलां म्हणून. पण एक्च्युअल सिच्युएशन आयज जेन्ना आमी लायव्ह हांगा पळयलें तेन्ना आमच्या समोर पायप कट केले तेंच्यांनी चॅक करपाक, जाल्यार आमकां दिसून येयलें की हेतून प्युअरली एअर बबल्स भायर सरल्या, न की आनी कितेंच मेळूंक ना.
प्लस आमी तेंच्या कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेतलेली लास्ट 8 दिसांक जितले कडेन तेंच्यांनी फोडलेले तांकां खंयच बाटली मेळिल्ली ना किंवा कितेंच मेळिल्लें ना ब्लॉकेज. म्हाका गव्हर्मेंटाक विचारपाचें आसा की आपालकायी जी वस्तू जीवनदायिनी म्हणून आसा, जी गरजेची वस्तू आहा तेका लागून सरकारा कडेन पयशे ना. हो सरकार फक्त इव्हेंटाचो आसा काय खरेंच लोकांचें सिच्युएशन फेस करपाक लागून हे उबे आसा? तशें जर आसा म्हणटा जाल्यार हे सिच्युएशन आयज अशें कित्याक? 8 दीस जाले हेजेर सोल्युशन ना आनी आज सुद्दां खंयचोच टेक्निकल पर्सन फ्रॉम द डिपार्टमेंट इज नॉट रेडी टू एक्सप्लेन. फाटल्या शेनवारच्यान विट्टे गांवाक उदक ना. हांवें एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून इंजिनियराक कॉल केलो ऑन संडे आनी ताका सांगलें की हांगासर उदक ना म्हणून. मंडे वचून हांवें ताका मेमोरंडम हो सबमीट केलो की विट्टे गांवाक आमचें उदक ना तेन्ना तुमी मातशें लक्ष दिवचें. तेजी कॉपी हांवें मुख्यमंत्र्याकू ऑफिशियल एड्रेसार धाडलेली आसा. एक्सपेक्टेड आसलें की 1-2 दिसांनी प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून, पूण आयज तब्बल 8 दीस जाल्लेले आसा. अजून पर्यंत उदकाचो प्रॉब्लेम जो आहा पळय तो सॉल्व जाल्लो ना किंवा तेजें सॉल्युशन केन्ना आमकां मेळटलें हें बीन आमकां खबर ना. आमकां एश्युरन्स कांयच ना की उदकाचो आमकां विट्टे गांवाक परत आहा तशें उदक केन्ना रेज्यूम जातलें. सद्या आमकां वॉटर टँकरांतल्यान उदक सप्लाय केल्लें वयता पूण तें बीन गॅरंटी ना की बाबा तेजें कोणी सर्टिफाय केला, तेजें टेस्टींग केलां काय ना तें. सो होपफुली आमकां हें उदक रेज्यूम जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्री एज अ PWD मिनिस्टरूय आसा आनी ताका लागून आमी तेचे कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन जो उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा पळय तेणीन स्वता लक्ष घालून मातशें सॉल्व करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आयज आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचे रॅलीचो 3रो दीस. गोंयांत बिरसा मुंडा हांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडा हांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी तरणाटो राहुल गांवकर हाणें बिरसा मुंडाची वेशभूषा करून सरकारा कडेन मागणी केल्या. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचे जयंती निमतान राज्य सरकाराचे वतीन 5 दीस गोंयभर विशेष गौरव यात्रेचे आयोजन केला. आयज हे यात्रेचो 3रो दीस. आयजूय हे गौरव यात्रेंत हजारांनी गोंयकारांनी वांटो घेतिल्लो. पळयात. गोंयांत बिरसा मुंडा हांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडा हांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी बिरसा मुंडा हांची वेशभूषा करून यात्रेंत वांटेकार जावपी राहुल गांवकर हाणें सरकारा कडेन मागणी केल्या. जाय युवकांनी आज कशें आसा थोडे युवक जे आसा ते कितें म्हणटा की आपल्याक कितें मेळटलें असो स्वार्थीपणा थोड्यांचे मनान जमलेले आसा की म्हाका कितें मेळटलें. बट त्या टायमार बिरसा मुंडान म्हाका कितें मेळटलें हेचो विचार करून ताणें समाजा खातीर समाजाचो तेणेन विचार केलो आनी म्हणून तो लढलो, म्हणून तो मुखार पावलो. जर आज युवक अशेंच जर म्हाका कितें मेळटलें म्हाजे फायद्या खातीर जर कितें करपाक लागले जाल्यार आमी खंयच मुखार पावपाना. सगळ्यांनी एक जावपाक जाय आनी जे आमचे इश्यूज आसा जे कितें आसा ताचे खातीर सगळ्यांनी मेळून लढपाक जाय म्हणून हो एक संदेश हांव ह्या माध्यमांतल्यान दिवपाक सोदतां. सरकारा कडेन एकूच म्हाजी मागणी की सरकारान गोंयांत बिरसा मुंडा एक आमचो मोठो वीर किंवा एक भगवान बिरसा मुंडा आमी म्हणटा ताका भगवान आनी बाकीच्या स्टेटींनी सुद्दां मोठे मोठे भगवान बिरसा मुंडाचे स्टॅच्यू बांदलेले आसा आनी वेगळे वेगळे लायब्ररीज आसा तांकां भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिल्लें आसा. तशेंच म्हाका एक सरकाराक सांगपाक जाय, ह्या भाजप सरकाराक सांगपाक जाय, डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगपाक जाय भगवान बिरसा मुंडाचो एक स्टॅच्यू गोंयांत जावचो असो म्हाकाय दिसता. आनी भगवान बिरसा मुंडा हें नांव किंवा हो क्रांतिकारी 150 वर्सां फाटीं जाल्लें पूण आतांच हालींच ह्या एक 10 वर्साक भगवान बिरसा मुंडाचें खंय तरी नांव येता. हें भाजप सरकारानूच केल्लें आसा. मोदीचो हें आसा की भगवान बिरसा मुंडा हो एक हिरो करचो हें मोदीचेंच स्वप्न आसा किंवा डॉक्टर प्रमोद सावंताचें. सो तशेंच ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां, मागपाक सोदतां की गोंयांतूय आमच्या भगवान बिरसा मुंडा
चो एक स्टॅच्यू जावचो असो मागचो. तशेंच आमचे ST समाजा खातीर वेगळे वेगळे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम सेंटर्स हेंय जावचे आनी ताका नांव भगवान बिरसा मुंडाचें दिवचें किंवा वेगळे वेगळे कितें प्रकल्प जे जाता ताका भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिवचें अशें मागणी करता. म्हणजे हो पुतळो जो आसा खंयसर म्हणजे खंयच्या भागान जावचो किंवा कितें आसा तशें कितें बीन तूं? म्हाजें स्वप्न आसा की प्रत्येक तालुक्यान जावचें, पण ते प्रत्येक तालुक्यान जावपाक खूब वेळ वयतलो. पूण प्रत्येक तालुक्यान पयलीं सुरवात जर जातली जाल्यार पणजेच्यान सुरवात जावची अशी म्हाजी एक इच्छा आसा किंवा मागणी आसा सरकाराक. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. फाटले सुमार म्हयनोभर गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेंच गाजता. सरकारी नोकर धरून जायत्या जाणांक ह्या प्रकरणांनी अटकूय जाल्या. विरोधकांनी जाल्यार भाजपाचेर खापर फोडटाना ह्या प्रकरणाचो संबंद भाजपा पदाधिकाऱ्यां कडेन जोडिल्लो. पूण पुलिशेच्या कोतान ह्या प्रकरणाचो राजकीय फुडाऱ्यां कडेन कसलोच संबंद ना. ह्या प्रकरणांनी अटक जाल्ले नोकरेचे हायस ताकून आपलीच बोल्सां भरताले खंय पळयात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी दिसान दीस नवे नवे चेहरे उक्ताडार येत आसा. ह्या प्रकरणांनी आतां मेरेन कितल्याशाच जाणांक अटक जाल्या. हातून सरकारी कर्मचारी धरून पुलीस आनी हेरांचोय आस्पाव आसा. ह्या प्रकरणाचेर आतां मेरेन जाल्ल्या तपासाच्या आदाराचेर पुलिशेन पत्रकार परिशद घेतली. ह्या तपासात आतां मेरेन पुलिशेक राजकीय संबंद दिसून येवंक नाशिल्ल्याचे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगता. ताच्या कोतान अटक जाल्ले सगळेच खंय नोकरेची हायसा दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय. आतां मेरेन दक्षिण गोंयांत 12 केशी नोंद जाल्यात. हातून 20 जाणांक अटक केल्या. तशेंच उत्तर गोंयांत 17 केशी नोंद जाल्या. हातून 13 जाणांक अटक केल्या. ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पुलीस कॉन्स्टेबलाचोय आस्पाव आसा. ताका सेवेंतल्यान निलंबितूय केला. इन्वेस्टिगेशन कंप्लीटली फेयर और ओपन तरीके से की जा रही है. इसके अंदर में कोई भी किसी लेवल का इंटरफेरेंस पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में नहीं है. इसलिए जैसे जैसे कंप्लेनेंट्स आ रहे हैं, जिस भी पुलिस स्टेशन में आ रहे हैं, उनके केसेस इमीडिएटली रजिस्टर हो गए हैं. जिन लोगों के नाम इन्वेस्टिगेशन में रिवील हो रहे हैं उनके वो अरेस्ट किया जा रहा है. और बाकी इन्वेस्टिगेशन के जो पार्ट होते हैं, स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना या प्रॉपर्टी सीज करना या इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं या बाकी चीज़ें, वो सब हम लोग तमाम इन्वेस्टिगेशन की जो के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उसको ध्यान में रखते हुए वो कंप्लीट करें. तो कहीं से किसी किस्म के इंटरफेरेंस, किसी तरह का कोई अनफेयरनेस इन्वेस्टिगेशन के अंदर में नहीं है. ये मैं आपको श्योर करना चाह रहा हूँ. और इन्वेस्टिगेशन कम्प्लीटली ओपन है और जहाँ जहाँ पे भी जो फैक्ट्स रिवील हो रहे हैं उसके हिसाब से उसको आगे बढ़ाया जा रहा है. दूसरा जो एक सवाल आप लोग अभी पहले भी किसी ने किया था कि क्या कोई SIT अभी बनाने की बात हो रही है या ऐसा कुछ है, तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी आपने देखा कि नॉर्थ गोवा में 17 केसेज रजिस्टर हुए हैं, साउथ गोवा में 12 केसेज रजिस्टर हुए हैं, अलग अलग पुलिस स्टेशन में हुए हैं. और उन तमाम पुलिस स्टेशन में प्रोफेशनली इस इन्वेस्टिगेशन को कैरी किया जा रहा है. लेकिन सुपरवाइजरी लेवल, DIG लेवल पे और उनके ऊपर इवन IG और हम लोग इस इन्वेस्टिगेशन को क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं ताकि उसमें एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो एक्सपेक्टेड है वो मेंटेन रहे और प्रोफेशनल तरीके से इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट किया जा सके. अभी फिलहाल SIT स्थापित करने का इमीडिएटली कोई डिसिजन नहीं हुआ. इतले मजगती व्हायरल जाल्ल्या आमदार गणेश गांवकराच्या ऑडिओ विशीं चौकशी सुरू आसा अशें दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी सांगलें. In the South Goa district, we have registered 12 cases of duping the victims. In these cases, there are 21 accused persons. We have arrested 20 accused persons. Out of these 20 accused persons, there are 2 government servants and one lady. She is at large and we are tracking her. We have seized from them 12 incriminating material, as well as we have seized 2 minibuses, 12 four-wheelers, 4 two-wheelers. Their bank accounts of incriminating persons also have been found and they have been also freezed. In these cases, the investigations are carried on day-to-day basis. We'll see that each case
is taken to the logical end to bring down each and every person involved in these cases. We are inquiring into the matter. We have also asked for information from the applicant who has given us the application with his complaint. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकार. टी टायम बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वतेचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. कितले पुराय जाला हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना अंजुनकर तुमकां येवकार दिता. दर दिसा प्रमाण आयच्या दिसा कितें म्हत्वाचें घडलें हें जाणा जावन घेवया आमचे सब एडिटर्स आनी एंकर्सा कडल्यान. सगळ्यान पयलीं आ सुशांत गांवस हाचे कडेन. साखळे विड्डे वाठारांत फाटल्या 8 दिसांच्यान उदकाचो सामकोच प्रॉब्लेम आसा. पायपलायन खंय तरी फुटल्या, पूण खंय फुटल्या कळपाक मार्ग ना. आयज जेन्ना दुरुस्तेक गेल्ले तेन्ना तांकां फॉल्ट खंय तो सामको मेळ्ळो ना. ही सविस्तर बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली. दुसरी बातमी आसा ती बिरसा मुंडा गौरव यात्रेक सुरवात जाल्ली आसा. यात्रेचो आयचो 3रो दीस आनी आयजूय हे यात्रेक उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. तिसरी म्हत्वाची अपडेट जी नॅशनल लेवलाचेर आसा. भारतान हायपरसॉनीक मिसायलाची यशस्वी चांचणी केल्ली आसा. ओडिशाच्या अब्दुल कलाम आयसलँडा वयल्यान ही चांचणी केली आनी अशी तरेची चांचणी हायपरसॉनीक मिसायलाची चांचणी करपी भारत हो जगातलो 4थो देश जाल्लो आसा. ही जी हायपरसॉनीक जी टॅक्नॉलॉजी आहा ती सहसा खंयच्या देशा कडेन अवेलेबल ना. भारत, रशिया, चीन आनी अमेरिका हे 4 देशान ही जी टॅक्नॉलॉजी आहा ती मास्टर केल्ली आसा. सविस्तर तिनूय बातम्यो 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटल्यो. आयज आयतार आनी आयच्या दिसा जायत्यो वाठारांनी ग्रामसभा जाल्ल्यो आसा. त्या ग्रामसभेनी कितें घडलें हें जाणा जावन घेवया आमी. आतां पयलीं या उत्तेजा कडेन. आयची पयली अपडेट म्हणल्यार काल राती ताळगांवा KTM जी बायक आहा ताणी एक पार्क केल्ल्या कारीक धपको दिलो आनी ह्या अपघातान जो KTM चलोवपी जो नेपाळचो आसलो दादलो क्लूम दरलामी हेका आगताक मरण आयलें जाल्यार ताच्या फाटल्यान बशिल्लो विशाल गर्ती हाचेर GMC सद्या उपचार चालू आसात. आनी ही अपघात जाल्ले हे दोगूय नात्यान खंय मामा भाचे आशिल्ले आनी ते ताळगांवच्या C क्लास बार एंड रेस्टॉरंटात कामाक आशिल्ले खंय. ही एक अपडेट जाली. दुसरी अपडेट म्हळ्यार एस्कॉर्ट वेबसायटी वरवीं गोंयांत शिंदळकी वेवसाय चलोवपी तोळयेचो पर्दाफाश केलो. ह्या प्रकरणात गोंय पुलिशेच्या गुन्या फाट्यान योगेश कुमार ह्या 3ऱ्या दुबाविताक उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केली. हो दुबावीत खंय dipikavarma.com ह्या नांवान वेबसायट चलयतालो. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान इलेक्ट्रॉनीक वस्तू आसा त्यो सद्या जप्त केल्ल्यो आसा. आनी तिसरी जी बातमी आसा ती मळकर्णेची ग्रामसभा आयज घरपट्टी आनी वेवसायीक कर वाडयिल्ल्यान बरीच तापली. लोकांक विश्वासात घेयनासतना हो कर वाडयिल्ल्याचो लोकांनी आरोप केला आनी हो कर जो आसा तो उणो करचो अशी तांच्यांनी मागणी केली. तर ह्यो तिनूय सविस्तर बातम्यो तुमी सदांच्या बुलेटिनाक पळोवच्यो. उत्तेजन 3 बातम्यो सांगिल्ल्यो आसा. आतां फुडें या ऐश्वर्या केरकर हाचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. उद्देगीक वसणुकेंतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदुशणाच्या विशयावेल्यान 7 जुजे दी आर्यलची ग्रामसभा बरीच तापली. कारखान्याक लागून प्रदूषण जावन लेगीत कांय पंचवांगडी ह्याच कारखान्यांत वचून खेळां आनी कार्यावळीं खातीर देणग्यो घेतात म्हूण लोकांनी ग्रामसभेत नदरेक हाडिल्ले. देखून हे देणग्यो घेवप बंद करचें आनी तशेंच कारखान्याचेर कारवाय करची अशी लोकांनी ह्या ग्रामसभेत मागणी केल्या. हाची सविस्तर बातमी तुमकां 7 पळोवपाक मेळटली. 7 जुजे दी आर्यल हांगा ग्रामसभा जाली आनी त्या वाठारांत जे कारखाने आसा थंयच्यान जे कोयर आसा ताजो प्रदुशणाचो विशय आयज ग्रामसभेन गाजलो. हो विशय कितें तो सविस्तर 7च्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवचो. आतां ह्या ऐश्वर्या कडेन ताजे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. आयची जी बातमी आसा सांताक्रूज ग्रामसभेत आयज वेगळेच तरेचें राजकारण पळोवपाक मेळ्ळें. म्हणजे फाटल्या एक ग्रामसभेत कोण तरी एक वायट उतरां उलयलें म्हणटा ह्या ग्रामसभेक माफी मागूंक ना म्हणून तेंच्यांनी आयची ग्रामसभा रद्द केलेली आसा. आनी तशेंच त्यान पयलीं पंचायत घराचो थाराव जो पास जाल्लो आसा आनी तांणी दुसरे जो मुद्दो म्हटल्यार एक थळावी एल्सा फर्नांडीस आनी तिचें अशें म्हणणें आसा की ती
तीन ग्रामसभा जाल्ली, तीनूय ग्रामसभा आपल्या उलोवपाक दिवना. जेन्ना आपूण उलोवपाक सोदता तेन्ना एक ग्रामसभा रद्द करता अशें तिचें म्हणणें आसा. आनी ही जी ग्रामसभा आहा ती फकत काँग्रेस पक्षाक सपोर्ट करता, त्या लागून हे सामान्य मनशाचे प्रश्न आयकून घेना. ही जी पुराय बातमी आहे तुमी सेंट पीम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. ऐश्वर्यान 2 बऱ्यापैकी बातम्यो सांगिल्ल्यो आसा. आतां आमच्या बरोबर आसा रिपोर्टर गौरीश गांवकर. ताजे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. कॅश फॉर जॉब प्रकरणाचेर काल पुलीस हेडक्वॉर्टरान एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्सांच्यान तेणी खुबशे अशे कॅश फॉर जॉबाचेर जे विधान आसात ती केल्ली. पूण तेचेर आयज गोंयचो जो आदलो मुखेलमंत्री आसा लक्ष्मीकांत पार्सेकर हेणी आयज तेजेर नाराजी दाखयल्या. तेणी म्हटलां पुलीस डिपार्टमेंटान कोणाक सर्टिफिकेट इश्यू करपा खातीर पुलीस डिपार्टमेंट आसना, म्हणजे कोणाक क्लीन चीट दिवपा खातीर पुलीस डिपार्टमेंट आसना अशें तेजें म्हणणें आसा. आनी त्याच बरोबर समज हे एजंट अरेस्ट जाल्यात जाल्यार हे एजंट कित्याक लागून तयार जाले, हेंचे फाटल्यान कितें तरी एक राजकीय शक्ती आसा म्हणून हे एजंट तयार जाल्यात अशेंय बी तेजें म्हणणें आसा. आनीक हें सगळें प्रकरण पळयलें जाल्यार आयचें जें यूथ जनरेशन आसा तांकां खंय तरी त्रास जाता अशें तेणी म्हटलेलें आसा. ही बातमी जी आसा ती तुमी तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्या दिसाच्यो कांय थोडक्यान बातम्यो. सविस्तर बातम्यो जाणा जावन घेवपाक गोमंतक टुडे हे बुलेटीन मुजरत पळोवचें. कॅमेरा पर्सन हर्ष नाळेकर आनी अखिल नायका सयत हांव संजना. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वतेचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. कितले पुराय जाला हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. दिवचल म्हालांतलो नार्वे हो सैम सोबीत गांव. सप्तकोटेश्वराच्या देवळा खातीर तो जगभर फामाद. गोंयांत पोर्तुगेज राजवटी वेळार शेकड्यांनी देवळांची मातये भरवण जाली. ह्याच वेळार दिवाडे जुंया वयले सप्तकोटेश्वराचे पुरातन देवूळ पोर्तुगेजांनी मोडले. ते वेळार सप्तकोटेश्वराचे लिंग दिवाडे वाठारांतल्या नार्व्या गांवच्या फेरये कडेन आशिल्ल्या एका बाय कडेन सुरक्षीत दडोवन दवरिल्ले. सादारण 15व्या शेंकड्यांतली ही गजाल. ते वेळा वयले नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय हांणी मोठे धाडस करीत सप्तकोटेश्वराचे हे शिवलिंग पयलीं दिवचलच्या लाटांबरसे गांवांत आनी उपरांत आतांच्या नार्वे गांवांत हाडून ह्या शिवलिंगाची स्थापना केली. 1547 वर्सा ह्या शिवलिंगाची स्थापना जाल्या उपरांत फुडें छत्रपती शिवाजी महाराजान ह्या देवळाची निर्मिती केली.
सप्तकोटेश्वर शिवलिंगाचो हो इतिहास तर सगळ्यांकूच खबर आसा. मात फाटली 475 वर्सां चलत आयिल्ली एक आगळी वेगळी परंपरा ह्या गांवांत आमकां पळोवपाक मेळटा. ती म्हळ्यार दर वर्सा कार्तिक म्हयन्यांतल्या दसमी दिसा श्री सप्तकोटेश्वर आनी श्री काळभैरव ह्या दोनूय देवाच्यो पालख्यो नारायणराव सूर्यराव सरदेसाय ह्यांच्या समाधीक भेट दितात. तर पळोवयात ही नार्व्या गांवची आगळी वेगळी परंपरा. आज अभिषेक म्हणजे नारायणराव सरदेसाय यांचे पूर्वज नारायणराव सूर्यराव सरदेसाय यांनी जे लिंग हांगा हाडून दवरलेले आसा ते लिंग म्हणजे सप्तकोटेश्वर लिंग. आणि सप्तकोटेश्वरान ताका कितें सांगलेलें, ही समाधी जी आज वडांनी म्हणटात थंयसर आमची आसा, वडा झाडां आसले थंय समाधी तेंची आसा. तर सप्तकोटेश्वर ताका सांगलें वर्सांतून एकदां तुज्या भेटीक आपूण येतलो. म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना की आयच्याच किती दिसा ते मरण पावल्ले जें म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना. पूण आयची दशमी, हे दशमीचें औचित्य साधून सप्तकोटेश्वर पालखी आनी काळभैरव पालखी अश्यो ह्यो दोन पालख्यो त्या समाधीच्या ठिकाणी वयतात. थंय त्या पालखेचें पूजन जाता, समाधीचें पूजन जाता आनी पालख्यो परत मंदिरान येतात. हो आयचे दिसा. परत तशेंच फाल्यां एकादश जाल्या उपरांत परवां तुळशी द्वादशीचे जाता आनी वैकुंठ चतुर्थीची पालखी जी 4 म्हयने भितरल्यान भोंवता ती वैकुंठ चतुर्थी दिसा पालखी भायल्यान भोंवता. ती परत फुडचो पावस ये पर्यंत भायल्यान पालखी भोंवता. आनी कार्तिक पौर्णिमा ह्या दिसा वाड्याकारा प्रत्यर्थ देवाक अभिषेक जाता आनी वाड्याकारांची पालखी आसता तांची. आनी वाडेकार मंडळी हांगासर एक नाटक सादर करतात. आनी दुसरे दिसा सकाळी रथ लक्ष्मी नारायणाच्या भेटीक वयता आनी लक्ष्मी नारायण रथ सप्तकोटेश्वराक पावपाक हांगासर येता. आनी हरी आनी हर ही भेट वर्सांतून 2 फावटी घडटा रथांचो, एक शिवरात्रीच्या दुसऱ्या दिसा आनी एक कार्तिक पुर्णिमे तिसऱ्या दिसा. असो हो सोहळो हे 4-5 दीस कंटिन्यू हांगासर चालू जातले. आयज मंदार सरदेसाय हांगासर तेंचे पूर्वजाच्या प्रत्यर्थे सप्तकोटेश्वरा कडेन अभिषेक करपाक गेल्ले आसा. आनी काही वर्सां पयलीं हांगासर सप्तकोटेश्वरा कडेन आवळी भोजन करताले, ते काही कारणास्तव बंद पडला. थोड्यो गोश्टी हांगासर थोड्यो बंद पडलेल्यो प्रथा आहा त्यो. पूण ह्यो आयच्यान पौर्णिमे पर्यंत कंटिन्यू हांगासर प्रोग्राम म्हणटा ते कार्य चालू आसता.
हें जें देवूळ आशिल्लें ओरिजिनली दिवाडी आशिल्लें तें पोर्तुगीजांनी मोडलें आनी ताचें जें लिंग आशिल्लें तें आमची आतां जी फेरी आसा फ्रॉम नार्वे टू मालार त्या सायडीक वता ती थंय एक बांय आसा थंय हाडून ताणें तें पोल्लें विसरले लोक. तर हो नारायणराव म्हणटा पळय तो आमचो पुर्वज जाचें नांव नारायणराव सुर्यराव ताका स्वप्नां पडूंक लागली. एक खाडयो मनीस ताका सांगता आपणाक हांगाचो काड आपणाक सामकें रेब्यान रावता लोक आपणाचे माथ्यार सांगता हांगासून काड आपणाक. ताणें गांवांतल्या लोकांक विचारलें की हें कितें. तर ताणें ताका सांगलें की अशें एक देवूळ आशिल्लें हांगा सप्तकोटेश्वराचें आनी तें लिंग अमके अमके कडेन हाडून पुरलां. आतां ताजे कुशीक एक फोर्ट आशिल्लो 10-20 सामके हट्टे कट्टे लोकांक 2 व्हडी घेवन रातचे काळखान ते नार्वे ह्या गांवांसून बेटार गेले आनी थंयचे ते लिंग काडलें आनी ते घेवन आयले. येता आसतना पुर्तुगीजांक कितें तरी मातसो चाहूल लागली म्हूण तांणी गुळयो मारल्यो. तातूंत अशें म्हणटात की ताजो भाव मेलो. आतां थंय आनी एक समाज ज्या समाधीचेर आतां आमी वेतले त्या समाधीच्या कुशीक आनी एक समाधी आसा आनी ती ताज्या भावाची अशें आमी मानतात. तर ताणें तें लिंग हाडून तो हांगा आयलो ना. तर हांगासून तो लाटंबरच्यान गेलो पयस गेलो. 2 वर्सांनी मागीर ताका लागीं हाडचो म्हणून तो लिंग घेवन आयच्या दिसा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा तो आज हांगा घेवन आयलो आनी हांगा एक केव आशिल्ली त्या केवान भितर ताणें ती दवरली म्हणजे गुहा आशिल्ली आनी ताजेर ताणें एक ल्हानशें देवूळ बांदलें आनी ताजेर वयर चुट्टां घालून ताणें तें कवरींग केलें. आतां तें करता आसतना थंय शिवाजी आयल्लो मागीर आनी मागीर शिवाजीचो मुकूट पडलो व्हीर लागून म्हूण ताणें एक परत बांदचें अशें ताणें ऑर्डर दिली. ती राजाज्ञा आमच्या दाराच्या वयर आसा. ओके. आयचो जो दीस आसा न्ही हो दीस आज 475 वर्सां जाता ताका जें लिंग त्या नारायणराव सुर्यरावान हांगा हाडून दवरलेलें. आतां तुमी विचारतले की नारायणराव सुर्यराव कित्याक तूं सरदेसाय मदीं खंयसून आयलो. तर हो नारायणराव सुर्यराव म्हणटा तो आमोणे नार्वे भटग्राम आनी सावयवेरें ही जी एरिया आशिल्ली ताजो सरदेसाय आशिल्लो. देसाय जे एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्ले तांचो हेड म्हणजे न्यायाधीशाचो सरन्यायाधीश तशेंच देसायांचो सरदेसाय ही एक पदवी. दीस इज अ टायटल लायक कुलकर्णी चिटणीस ऑल दीस सरनेम्स ती आमी एक्वायर केली सरदेसाय म्हणून आनी वेगळे. सो आज आमी म्हणटा आसतना नारायणराव संजीव सुर्यराव सरदेसाय पूण नारायणरावाच्या समाधीचेर तुमकां दिसतलें नारायणराव सुर्यराव म्हणून. सो आज कितें जाता की देव बिंग ग्रेटफूल की आपणाक त्या पोर्तुगीजांच्या ताब्यांसून हाडून हांगा ताणें हाडून दवरलो म्हणून तो मान म्हणून ताजी मुर्ती जी उत्सव मुर्ती आसा ती हांगासून ताज्या समाधी कडेन वता रावता थंय पुजा जाता ताका मान दिता आनी मागीर परती येता. सो दीस इज ग्रेटफुलनेस. कोणेंय जर आपणाक बरें केलें जाल्यार यू शूड ऑलवेज रिमेंबर दीस इज अ मेसेज दॅट गोज आउट फ्रॉम. आज आमी पालखी म्हणटात पूण असो टायम आशिल्लो 475 वर्सां जावन इमिजिएटली आफ्टर दॅट की त्या वर्सा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा हांगासून उत्सव मुर्ती थंय वताली. आतां ती पालखेन बसून येताली काय ती धरून व्हरताले काय माथ्यार धरून व्हरताले इज अ डिफरंट थिंग. बट हाका प्रथा आसा इज 475 इयर्स.
2012 जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना पयलेंच बजेट जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकरान प्रेजेंट केलें तेन्ना ताणें सप्तकोटेश्वर देवळाचें म्हणल्यार रिस्टोरेशन परतें करप हें ताणें घेतिल्लें म्हळ्यार एनावन्स केल्लें. पूण 5 वर्सां आमी तेन्ना पळयलें कांय जालें ना. आतां जेन्ना तुजो कुलदेव आनी तूं मंत्रीपद तुका मेळटा तेन्ना हांवें मागिल्लें म्हणटा तें आर्कायव्ज आर्किओलॉजी हें देवळाचें काम सुरवात करून कंप्लीट करतलो आनी ताजे खातीर आमी डेडिकेटेड मनीस दवरिल्ले जे हेंच काम पळोवपी आशिल्ले आनीक सगळें सुरळीत जातालें आनी बरें काम जाल्लें आनी जें रिस्टोरेशन जालां तें बरें रिस्टोरेशन जालां. ताजे मागीर ह्या मया मतदारसंघात आमी आमचो कॅन्डिडेटूय बी घालो आनी जें काम अधुरें उरिल्लें म्हळ्यार बेजिकली एक सर्कीट आमी डिवेलप करूंक सोदताले वीच इज स्पिरिच्युअल ट्युरिजमा खातीर आनीक मया लेक एज अ ट्युरिस्ट स्पॉट हें दोनूय कोरिलेट करून एक सर्कीट जें इवॉल्व करूंक सोदताले तें काम जालें ना. फक्त देवूळच कंप्लीट जालें आनी जें देवूळ कंप्लीट करपाक व्हडलो रोल असो नाशिल्लो तांणी चड गाजयलें. फुडलें काम जें कितें आहा तें तशेंच उरलां. जसो इतलो जयजयकार जाता गोंयांत आनी जे बसतात ते आपल्याक दैवत म्हणून छत्रपतीक मानतात अशें म्हणून सांगतात पूण ताजे फुडें तें काम कित्याक जायना हो प्रश्न म्हाका दिसता आयचे सरकारान उत्तर दिवंक जाय. जें काम जाल्लें पयलीं घेतिल्लें तितलेंच कामाचेर तें उरलां. ताजे फुडें 2 तळयो मागीर तें सर्कीट इवॉल्व करप आनी मागीर लोकांनी हें कंटिन्युअसली येवन पळोवप ही आमची हेरिटेज. ही हेरिटेज दाखोवपाचें काम जें सरकारान करूंक जाय आशिल्लें तें जायना आनी तें म्हाका जर ह्या सरकाराच्यान हे 2 वर्सांत जालें ना जाल्यार फुडें आमच्यान तें करूंक जाता. आतां जें फुडलें सेशन जाता तेन्ना हांव हें डिमांड करतलों आनी दर सरकार असो तसो तयार जायना जाल्यार मागीर तें फुडलें आमी करूंक शकता. आमची सरदेसाय फॅमिलीन हें देवळाची स्थापना करपाक जर आमी एक ऑलमोस्ट 500 वर्सां पयलीं जर आमी कॉन्ट्रिब्युशन आमचें आशिल्लें जाल्यार आतां ती समाधी बरी करपा खातीर आमच्यान ती कापाजल आहा. सरकार जर करपाक फाटीं फुडें येता
जाल्यार आमी तें फुडल्या वर्सा पयलीं आमीच तें काम सुरवात करून आमी कंप्लीट करता आनी आमी ताजी एक प्रॉपर हिस्ट्री डॉक्युमेंट करता. आमचे भितर खूब जाण आसात, संजीव सरदेसाय बी, तांणी हाजेर बरयलेलें आहा, भाऊय आहा आनी आर्टिकलां बरयल्या आनी ताजेर कंप्लीट हिस्ट्री फुडले जनरेशना खातीर दवरूंक जाय. बेजिकली फॉर पॉस्टॅरिटी म्हणटात पळय न्ही, पॉस्टॅरिटी खातीर उरपा खातीर तें आमी करूंक शकता आनी तें करूंक जाय. फुडल्या खेपे तें आमी विल टेक इट अप. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, टी टाइम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप न्हू योग्य प्रकरणाची जावपाक जाय आशिल्ली खोलायेन चवकशी, सांगता आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चलपी शिंदळकी वेवसायाचो पुलिसांनी केलो पर्दाफाश. उत्तर प्रदेशांतल्यान एकल्याक केली अटक. उद्देगीक वसणुकेंतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदुशणाच्या विशयावेल्यान तापली साज उजेदी आर्यलाची ग्रामसभा. प्रदूषण जावन लेगीत पंचवांगडी कारखान्यांत वचून घेतात कार्यावळी खातीर देणग्यो, लोकांचे ग्रामसभेंत तिडक. घरपट्टी आनी वेपार वेवसायीक कर वाडोवपाच्या विशयावेल्यान मळकर्णेचे ग्रामसभेंत बोवाळ. वाडयल्लो घरपट्टी आनी वेवसायीक कर करचो उणो, थळाव्यांची ग्रामसभेंत मागणी. सांताक्रूज ग्रामसभेंत रंगले माफिया नाम्याचे राजकारण. माफी मागूंक ना म्हूण ऐन वेळार ग्रामसभा केली रद्द. जाल्यार ग्रामसभेंत उलोवंक दिवंक ना म्हूण एल्साफ फर्नांडिसाचो आरोप. भगवान बिरसा मुंडा विशेष गौरव यात्रेक तिसरे दिसा उपपाट प्रतिसाद. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचो गोंयांत एकूय पुतळो ना. सरकारान एका वर्सा भितर उबारचो पुतळो, तरणाट्यांची मागणी. आतां खबरो विस्तारांत. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप योग्य न्हू. ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें आदले मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेगाठ फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकर सांगता. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात आतां मेरेन अटक केल्ल्या दुबावितांचो राजकीय संबंद नाशिल्ल्याचे काल पुलिशेन सांगिल्ले. हेच फाटभुंयेर विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान सांगले, पुलिशेन कोणाकूच प्रमाणपत्र दिवचें न्हू. खरें म्हटल्यार ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशेंय ताचें म्हणणें. म्हाका दिसता पुलिसांनी असं एकदम सर्टिफिकेशन दिवपाक इतक्या लेवलीक वचूंक जायना आसलें, इतलें हांव म्हणी. अरे इन्व्हेस्टिगेट करा न्ही. तुम्ही सीएम आशिल्ले तेन्ना सर ते चलताले म्हटलें तेणी 2016तल्यान चलताले म्हटलं. काप आसतात ना कोणाची सांगपाक. हांव पॉलिटिकल लायफांतसून हांव हे घेता, निवृत्ती घेईन अशें कोणें दाखयलें आनी कोणें सांगलें जाल्यार प्रूफूय नाका. फक्त कॅन्डिडेटान येवन सांगते येस यू हॅव डन दीस म्हणून.
अटक केल्ल्या बायलांनी ह्या नादी कोणाक तरी सरकारी नोकऱ्यो दिल्याच आसतल्यो, नाजाल्यार इतले लोक तांचे म्हऱ्यान वचपाकूच शकनात अशें पार्सेकार सांगता. ह्या बायलांचे राजकीय संबंध असल्या शिवाय तांचेर कोण कसो विश्वास दवरपाक शकता अशें पार्सेकार विचारता. फोंडे तालुक्यांत ह्यो गजाली सगळ्यात चड घडिल्ल्याचे पार्सेकाराचे म्हणणे. म्हाका सांग, येथे जे महिलांक धरली, ज्या महिलांचेर कंप्लेनी आयल्यो आणि धरली, ती कितें दुकानां घालून धरूंक बसूंक नासली. तांच्याकडे लोक वताले कारण त्या गांवांत तांच्यांनी आधी दिल्ल्यो कोणाक सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां जाल्ली म्हणून जावं शकताले रे. रासरोस जे जाले, एखाद्या महिलेकडे वचून लाखांनी दितात आणि कोटी जमतात, हाचो जो अर्थ त्यांनी सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां इन द पास्ट केल्यान ते काय दुकान घालून बसूंक नासले न्ही, LIC एजंट बसतात तसे. म्हणजे ताणी ह्या मार्केटात आपली विश्वासार्हता तयार केली असो त्याचो अर्थ जाता. ह्या माध्यमातसून हाच्या पयलीं ह्या मार्केटात ती स्थिर जाता असताना ताणे आधी कोणाची केल्यान, खंय केल्यान ही काडणे आवश्यक आसा. आणि हे ज्यो महिला हिरोईनी ज्यो फुडें सरतात त्यो लागे मंत्र्याकडे लागी असल्या शिवाय, सरकाराकडे लागी असल्या शिवाय कोण तांचेर विश्वास दवरचो ना. आणि खंय जाला, फोंडे ह्यो गोष्टी खूब जाल्यात, कारण फोंडे 4 मंत्री. आता कोणेय आरोप करचो ते काय हे ना, पूण म्हज्या वेळार केन्ना असलो आवाज जाल्लो जास्तीत जास्त कशें एका मंत्र्यान आपले केले आमदाराचे केले काम अशें लेफ्टान. सर, हेजेर जे खरे भुरगे असतात, शिकून आपले एग्जाम दिवपी भुरगे असतात, तेंचेर अन्याय जाता रे. PDAचेर अन्याय जालो मरे. PDAचेर कितें सांगतलो समजले. अक्षम्य गुन्हो हो, सरकारचो खंयचोय गुन्हो हो सोशीन, पूण हो दी तरुणाचेर हो अन्याय जो जाला. आणि कोण रे ही बाई खंयच्योय हो तांकां घेवन जाला. दिस इज व्हेरी बॅड. कोणाच्या हातान पडले, रिक्रुटमेंट कोणाच्या हातान पडले. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत शिंदळकी वेवसाय चलोवपी टोळयेचो पर्दाफाश केलो. ह्या प्रकरणात गोंय पुलिशेचे गुन्हा फाट्यान योगेश कुमार ह्या तिसऱ्या दुबाविताक उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केली. दुबावित dipikavarma.com ह्या नांवान वेबसायट चलयतालो. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान इलेक्ट्रॉनिक वस्तूय जप्त केल्यो. गोंयांत बेकायदेशीर शिंदळकी वेवसाय चलतात हे आरोप जाताले आनी ह्याच फाटभुंयेचेर आयज क्रायम ब्रांचेन एक एस्कॉट सर्वीस जी आसा ती बस्ट केल्ली आसा. आनीक हो जो एस्कॉट सर्वीस आपली वेबसायट चलोवपी आसा तो गाजियाबाद UP हांगा रावपी. आनीक हेका जे गोंयचे क्रायम ब्रांच आसा त्या क्रायम ब्रांचान गाजियाबाद पुलिसांची मदत घेवन तेका अरेस्ट केल्लो आसा. आनीक तेका आतां गोंयान हाडून तेका कस्टडीन दवरलेलो आसा. जाल्यार हो जो अरेस्ट जावपी आसा तो योगेश कुमार, तेजें नांव, वय 41 वर्सां. आनीक तेका आतां गोवा पुलिसाच्या कस्टडीन हाडून तेका दवरलेलो आसा. आनी त्याच बरोबर तेजे जे कॉम्प्युटर म्हणात, CPU म्हणात, जी तेजे इलेक्ट्रॉनिक गॅजेट्स जी आशिल्ली ती सगळी त्या बरोबर सीज केल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेसून गौरेश गांवकर. उद्देगीक वस्तुकेंतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदुशणाच्या विशयावेल्यान 7 सुजेती RELची ग्रामसभा तापली. कारखान्यांतलो कोयर शेतान वचून प्रदूषण वाडिल्ल्यान ग्रामसभेंत लोकांनी तिडक उक्तायली. ह्या कारखान्यांक लागून प्रदूषण जावन लेगीत कांय पंचवांगडी ह्याच कारखान्यांत वचून खेळां आनी कार्यावळीं खातीर देणग्यो घेतात म्हूण लोकांनी ग्रामसभेंत नदरेक हाडले. देखून हे देणग्यो घेवप बंद करचे आनी ह्या कारखान्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी लोकांनी ग्रामसभेंत केली. पंचायत हे आमी फांड्स दिताय, बट हो पॉयंट रेज जालो की आमचे पंचायत मेंबर जावन ज्यो कंपनी आमी ओपोज करताय तांचे कडेन डोनेशन मागताय. सो हो एक बरो व्हडलो इश्यू जाला आमगेलो. आनी एश करप न्ही, आमी ओपोज करताय आनी थिंगासून डोनेशन हाडप म्हळ्यार सारकें न्ही. सो हो एक आमगे टॉपीक जालो. प्लस आमचो गार्बेजीचो अजून आमी पंचायत पयशांचे आमी सगळे गार्बेज कलेक्शन करताय, पण अजून फी लायली ना. सो हेज्या मुखार आमी ती एक फीज लावपाक हेजो युजर चार्जीस आसा. जायते इलिगलिटीज जाता, आमची पोल्युशन चड आहा आनी पोल्युशन आमकां खंयचो डिपार्टमेंट सपोर्ट करना. लायक आमची सिहात कंपनी आसा ती आमची हिंगा इतलो वास येता
आमचं सगळं पंचायत डिस्टर्ब प्लस आमची इरगोच आमकां लागीं आसा आनी आमची इस्कुलांय लागीं आसा. इतलेंच आमचो वास येता आनी पोल्युशन बोर्ड आमकां कांयच ना म्हणून सांगता. सो हेजे आमी आमची डिपार्टमेंटान मातशी लक्ष घालपाक जाय. ग्रामसभाचे जाय डिस्कशन जालें जे म्हणजे प्रपोजल आसलें ते पास जालें कितें जालां तें. दुसरें जायते सर्वे नंबर 9 सर्वे नंबराक इलिगल एक्टिविटी स्टार्ट आहाय. आतां आमी पंचायताक सांगितलं तेजेर पंचायता कडेन एक नोटीस बोर्ड घाल आनी तितून कित इलिगलिटी आहाय. सो लोकांक कळटा तितून प्लॉट घेत जाल्यार बाबा आपण त्रासान पडो नाका म्हणून. सो हे सगळे डिस्प्ले करूंक लागले 9 सर्वे नंबर. एक सर्वे नंबर असो आहा ZP फंडाचे रस्तो जाला आनी पंचायतांनी तेका रस्तो जालो म्हणून एनओसी दिलो आहा आनी थिंग ड्रेनेज आहलो प्लॅनाचेर दाखयला. आतां थिंगा इन्स्पेक्शन चोवपाक गेले जाल्यार ड्रेनेज ना. सर्वे नंबर 36/1 आनी एडविन कार्वालो हिंगा पयलो हें आहलो कोण म्हणटा सेक्रेटरी आहलो. सो तेगेले 3 फ्रॉड असो मेळ्ळो आहाय आमकां जे फ्रॉड एज पर TCP अप्रुवल बट TCP अप्रुवलू ना त्या कडेन पयलोसून. जे आमी विलेजर ऑब्जेक्शन घाताय आतां गोवा कार्बन पोल्युशन कोता आमकां मागीर नुस्त्या फॅक्टरी स्क्रॅप यार्डा हिंगा पोल्युशन जाता. आतां पंचायत काप जाला रिसंटली पंचायता कापाक पंचायतान 1 लाख तांकां फंड दिला. आतां पंचायत मेंबर हे कोण आमी गांवचे ऑब्जेक्शन काडाय तांकां वचोन फंड हाडाय पंचायत काप म्हणून सांगून आनी हे बाट दिता कित्याक पंचायतान चल दिया म्हणून. आनी अशें करून हें वालें फेर्नांदीस म्हणटा तो डेप्युटी सरपंच एक्स डेप्युटी सरपंच तेणी काम केलो न्हय. तो येयलो न्हू पंचायता मेंबरान आमी दिल रे अशें म्हणून. सो आमी आतां डिमांड केला पंचायत कापू नाकाय म्हळ्यार पंचायत कापू नाकाय. फंड तुमी स्पोर्ट्स क्लबा दियाय आम प्रॉब्लेम ना बट पंचायत कापूंक नाकाय कित्याक पंचायत कापूंक तेतून एक चान्स पडा वचून हाडूंक. दुसरें आतां आमगे गोवा कार्बन हितू पोल्युशन स्टार्ट जालां. आमगे हांव एक अपील करता तुमच्यान आतां क्रिसमसा आमगे स्वीट्स कोतले कोण खायनाका स्वीट्स कित्याक तितून कार्बन पडो आसतलो. कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडत आसा. येल्ले दिसा नवी नवी नांवां सामकार येतात. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाचे हायज दाखोवन लोकांची फटवणूक करपाच्या प्रकरणांत आतां मेरेन 29 FIR दाखल जाल्यात जाल्यार 33 जाणांक आतां मेरेन अटक केल्या. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात उत्तर गोंयांत आतां मेरेन 13 दुबावितांक अटक केल्या. दिवचल, आक्षे, पर्वरे, पोरणे गोंय, म्हापसा आणि कोलवाळ ह्या पुलीस स्टेशनांचेर आतां मेरेन 17 कागाळी नोंद जाल्यात. दुसरे वटेन दक्षिण गोंयांत आतां मेरेन 20 दुबावितांक अटक केल्या. अटक केल्ल्या मदीं 6 बायलो आणि 14 दादल्यांचो आस्पाव आसा. दक्षिणेत आतां मेरेन 12 कागाळी नोंद जाल्यात. अटक केल्ल्या दुबावितां कडल्यान 2 मिनी बशी, 12 4 चाकी तशेंच 4 स्कुटरी जप्त केल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आतां मेरेन अटक जाल्ल्या दुबावितांची नांवां अशीं: पुजा पुरुषोत्तम नायक, दीपश्री सावंत गावस, पुजा उर्फ प्रिया यादव, श्रुती प्रभुगावकर, उमा पाटील, शिवम पाटील, रामेश्वर मांद्रेकार, मिथिल चारी, योगेश शेणवी कुंकळीकार, मोहम्मद सादिक शेख, प्रकाश राणे, पराग रायकार, गोविंद मांजरेकार, सूरज नाईक, सोनिया आचारी, विषया गावडे, संदीप परब, माणिकराव राणे, अजित सतरकार, सागर नाईक आणि प्रितेश चारी. आतां मेरेन नोंद जाल्ल्यो कागाळी: उत्तर गोंयांत दिवचले 5, आक्षे 4, पर्वरे 2, पोरणे गोंय 1, म्हापशें 1, कोलवाळ 1. दक्षिण गोंयांत वास्को 4, फोंडे 3, म्हाड्डोळ 2, काणकोणा 2, मडगांव 1. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. ताळगांवां KTM दुचाकीन पार्क केल्ल्या मोटारीक धपको दिलो. ह्या अपघातांत नेपाळचो क्लूम दल्लामी हाका मरण आयलें जाल्यार ताचे फाटल्यान बशिल्लो बिशार गर्दी हाचेर GMCंत उपचार सुरू आसा. अपघात जाल्ले दोगूय जाण नात्यान मामा भाचो आशिल्ले आनी जे ताळगांवच्या C क्लास बार एंड रेस्टॉरंटांत कामाक आशिल्ले. ताळगांव हांगा सिंकेज हॉटेलाच्या भायर एक फेटल एक्सिडेंट जालो आनी हो एक्सिडेंट आसा तो सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक KTM ड्यूक बायक अर्टिगाक व्हरून मारली आनीक हे बायकीचेर जे बायक चलोवपी आशिल्ले ते मामा आनीक भाचे तेंचे नाते आशिल्ले आनीक दोगांय जे आसा ते एक हॉटेलान काम करताले. मागीर जो तेजो मामा आसा बायक चलोवपी आशिल्लो तो क्लूम धर्मली हो नेटिव्ह नेपाळचो 30 वर्सांचो आनीक त्याच बरोबर जो पिलन रायडर आशिल्लो फाटल्यान बसपी आशिल्लो तो विशाल घारती हेजे वय 22 वर्सां हो बी नेपाळचो. जाल्यार जो क्लूम धर्मली जो तेजो मामा आसा तो त्या एक्सिडेंटान थंय मरण पावले. जाल्यार तो दुसरो विशाल घारती म्हणून आसा
तो GMCन तेजे उपचार चालू आसा. फुडलो जो तपास आसा तो पणजे पोलीस चालू आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. 8 दीस जाले आमच्या नळांक उदक ना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हूण वापरप? वेडी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस जाले उदकाचे समस्येक तोंड दिवचें पडटा. अधिकारी खणून फॉल्ट सोदता मात फॉल्ट मेळना. थळावे उदास. वेडी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस उदकाची पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान लोकां मुखार व्हड समस्या निर्माण जाल्या. सध्या ह्या गांवांतल्यान घरांक टँकरांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी फॉल्ट सोदतात. जायत्या सुवातींनी खड्डे मारून पायपलायन तपासली मात फॉल्ट मेळना. फॉल्ट मेळना जाल्यार ही उदकाची समस्या कशी सुट्टली असो प्रश्न लोकांक पडला. आदलो नगराध्यक्ष राजेश सावळ तशेंच समाज वावुरपी मिलिंद नायक हांणी ह्या विशयाचेर उजवाड घाला आनी बेगिनात बेगीन उदका पुरवण सुटसुटीत करची अशी मागणी केल्या. काही विषय विर्डी विलेज जे साखळे कॉन्स्टिट्युएन्सी बिलॉंग करता हांगाचो स्थानीक आमदार PWD मिनिस्टरूय आहा, गोंयचो मुख्यमंत्री आहा. इतलें आसून आमकां लास्ट 8 दीस जाले उदकाचे सिच्युएशन्स फेस करचे पडटा. विर्डी ह्या गांवान गेले 8 दीस उदक ना. टँकरीन उदक सप्लाय करता पण ते कितके पर्यंत लोकांक पावता हे एक प्रश्नचिन्ह आहा. दुसरो प्रश्नचिन्ह आहा की हें उदक कितले पर्यंत सेफ तेजी सर्टिफिकेट कोण दितलो हो एक प्रश्न आसा. सांगपाचें म्हणजे जे लेबर्स PWDचे स्टाफ हांगा काम करता म्हाका दिसता विड्डे गांवांत लास्ट तेंच्यांनी 8 दिसांक 10 ते 12 जाग्यार फोडलेलें आसा पण तांकां सोल्युशन कांयच मेळना. वेगवेगळ्यो अफवास हांगा उडयल्ल्यो वयता की खंय बाटल्यो शिरताल्या कोणेन आनी कितें केलां म्हणून. पण एक्चुअल सिच्युएशन आयज जेन्ना आमी लायव्ह हांगा पळयलें तेन्ना आमच्या समोर पायप कट केले तेंच्यांनी चॅक करपाक जाल्यार आमकां दिसून येयलें की हेतून प्युअरली एअर बबल्स भायर सरल्या न की आनी कितेंच मेळूंक ना. प्लस आमी तेंच्या कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेतलेली लास्ट 8 दिसांक जितले कडेन तेंच्यांनी फोडलेल्या तांकां खंयच बाटली मेळिल्ली ना किंवा कितेंच मेळिल्लें ना ब्लॉकेज. म्हाका गोव्हर्मेंटाक विचारपाचें आसा की आपालकायी जी वस्तू जीवनदायिनी म्हणून आसा जी गरजेची वस्तू आहा तेका लागून सरकारा कडेन पयशे ना. हो सरकार फक्त इव्हेंटाचो आसा काय खरेंच लोकांचें सिच्युएशन फेस करपाक लागून हे उबे आसा? तशें जर आसा म्हणटा जाल्यार हे सिच्युएशन आयज अशें कित्याक? 8 दीस जाले हेजेर सोल्युशन ना आनी आज सुद्दां खंयचोच टेक्निकल पर्सन फ्रॉम द डिपार्टमेंट इज नॉट रेडी टू एक्सप्लेन. फाटल्या शेनवारच्यान विट्टे गांवांत उदक ना. हांवें एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून इंजिनियराक कॉल केलो ऑन संडे आनी ताका सांगलें की हांगासर उदक ना म्हणून. मंडे वचून हांवें ताका मेमोरंडम हो सबमीट केलो की विड्डे गांवाक आमचें उदक ना तेन्ना तुमी मातशें लक्ष दिवचें. तेजी कॉपी हांवें मुख्यमंत्र्याकूय ऑफिशियल एड्रेसार धाडलेली आसा. एक्सपेक्टेड आसलें की 1-2 दिसांनी प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून पूण आयज तब्बल 8 दीस जाल्लेले आसा अजून पर्यंत उदकाचो प्रॉब्लेम जो आहा पळय तो सॉल्व जाल्लो ना किंवा तेजें सॉल्युशन केन्ना आमकां मेळटलें हें बीन आमकां खबर ना. आमकां एश्युरन्स कांयच ना की उदकाचो आमकां विड्डे गांवाक परत आहा तशें उदक केन्ना रिझ्यूम जातलें तें. सद्या आमकां वॉटर टँकरांतल्यान उदक सप्लाय केल्लें वयता पूण तें बीन गॅरंटी ना की बाबा तेजें कोणी सर्टिफाय केला तेजें टेस्टींग केलां काय ना तें. सो होपफुली आमकां हें उदक रेझ्यूम जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्री एज अ PWD मिनिस्टरूय आसा आनी ताका लागून आमी तेचे कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन जो उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा पळय तेणीन स्वता लक्ष घालून मातशें सॉल्व करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. आयज आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचे रॅलीचो 3रो दीस. गोंयांत बिरसा मुंडा हांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडा हांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी तरणाटो राहुल गांवकर हाणें बिरसा मुंडाची वेशभूषा करून सरकारा कडेन मागणी केल्या. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचे जयंती निमतान राज्य सरकाराचे वतीन 5 दीस गोंयभर विशेष गौरव यात्रेचे आयोजन केला. आयज हे यात्रेचो 3रो दीस. आयजूय हे गौरव यात्रेंत हजारांनी गोंयकारांनी वांटो घेतिल्लो. पळयात.
मुंडा हांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडा हांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी बिरसा मुंडा हांची वेशभूषा करून यात्रेत वांटेकार जावपी राहुल गांवकर हाणें सरकारा कडेन मागणी केल्या. जाय युवकांनी आज कशें आसा थोडे युवक जे आसा ते कितें म्हणटा की आपल्याक कितें मेळटलें असो स्वार्थीपणा थोड्यांचे मनान जमलेले आसा की म्हाका कितें मेळटलें. बट त्या टायमार बिरसा मुंडान म्हाका कितें मेळटलें हेचो विचार करूं ना. तेणें समाजा खातीर समाजाचो तेणेन विचार केलो आनी म्हणून तो लढलो, म्हणून तो मुखार पावलो. जर आज युवक अशेंच जर म्हाका कितें मेळटलें म्हाजे फायद्या खातीर जर कितें करपाक लागले जाल्यार आमी खंयच मुखार पावपाना. सगळ्यांनी एक जावपाक जाय आनी जे आमचे इश्यूज आसा जे कितें आसा ताचे खातीर सगळ्यांनी मेळून लढपाक जाय. म्हणून हो एक संदेश हांव ह्या माध्यमांतल्यान दिवपाक सोदतां. सरकारा कडेन एकूच म्हाजी मागणी की सरकारान गोंयांत बिरसा मुंडा एक आमचो मोठो वीर किंवा एक भगवान बिरसा मुंडा आमी म्हणटा ताका भगवान. आनी बाकीच्या स्टेटींनी सुद्दां मोठे मोठे भगवान बिरसा मुंडाचे स्टॅच्यू बांदलेले आसा आनी वेगळे वेगळे लायब्ररीज आसा तांकां भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिल्लें आसा. तशेंच म्हाका एक सरकाराक सांगपाक जाय, या भाजप सरकाराक सांगपाक जाय, डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगपाक जाय, भगवान बिरसा मुंडाचो एक स्टॅच्यू गोंयांत जावचो असो म्हाकाय दिसता. आनी भगवान बिरसा मुंडा हें नांव किंवा हो क्रांतिकारी 150 वर्सां फाटीं जाल्लें पूण आतांच हालींच ह्या एक 10 वर्साक भगवान बिरसा मुंडाचें खंय तरी नांव येता. हें भाजप सरकारानूच केल्लें आसा. मोदीचो हें आसा की भगवान बिरसा मुंडा हो एक हिरो करचो. हें मोदीचेंच स्वप्न आसा किंवा डॉक्टर प्रमोद सावंताचें. सो तशेंच ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां, मागपाक सोदतां की गोंयांतूय आमच्या भगवान बिरसा मुंडा चो एक स्टॅच्यू जावचो असो मागचो. तशेंच आमचे ST समाजा खातीर वेगळे वेगळे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम सेंटर्स हेंय जावचे आनी ताका नांव भगवान बिरसा मुंडाचें दिवचें किंवा वेगळे वेगळे कितें प्रकल्प जे जाता ताका भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिवचें अशें मागणी करता. म्हणजे हो पुतळो जो आसा खंयसर म्हणजे खंयच्या भागान जावचो किंवा कितें आसा तशें कितें बीन म्हाजें स्वप्न आसा की प्रत्येक तालुक्यान जावचें. पण प्रत्येक तालुक्यान जावपाक खूब वेळ वयतलो. पूण प्रत्येक तालुक्यान पयलीं सुरवात जर जातली जाल्यार पणजेच्यान सुरवात जावची अशी माझी एक इच्छा आसा किंवा मागणी आसा सरकाराक. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. फाटले सुमार म्हयनोभर गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेंच गाजता. सरकारी नोकर धरून जायते जाणांक ह्या प्रकरणांनी अटकूय जाल्या. विरोधकांनी जाल्यार भाजपाचेर खापर फोडटाना ह्या प्रकरणाचो संबंद भाजपा पदाधिकाऱ्यां कडेन जोडिल्लो. पूण पुलिशेच्या कोतान ह्या प्रकरणाचो राजकीय फुडाऱ्यां कडेन कसलोच संबंद ना. ह्या प्रकरणांनी अटक जाल्ले नोकरेच्या हायस दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय पळयात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी दिसान दीस नवे नवे चेहरे उक्ताडार येत आसा. ह्या प्रकरणांनी आतां मेरेन कितल्याशाच जाणांक अटक जाल्या. हातून सरकारी कर्मचारी धरून पुलीस आनी हेरांचोय आस्पाव आसा. ह्या प्रकरणाचेर आतां मेरेन जाल्ल्या तपासाच्या आदाराचेर पुलिशेन पत्रकार परिशद घेतली. ह्या तपासात आतां मेरेन पुलिशेक राजकीय संबंध दिसून येवंक नाशिल्ल्याचे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगता. ताच्या कोतान अटक जाल्ले सगळेच खंय नोकरेची हायसा दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय. आतां मेरेन दक्षिण गोंयांत 12 केशी नोंद जाल्यात. हातून 20 जाणांक अटक केल्या. तशेंच उत्तर गोंयांत 17 केशी नोंद जाल्या. हातून 13 जाणांक अटक केल्या. ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पुलीस कॉन्स्टेबलाचोय आस्पाव आसा. ताका सेवेंतल्यान निलंबितूय केला. इन्वेस्टिगेशन कंप्लीटली फेयर और ओपन तरीके से की जा रही है. इसके अंदर में कोई भी किसी लेवल का इंटरफेरेंस पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में नहीं है. इसलिए जैसे जैसे कंप्लेनेंट्स आ रहे हैं जिस भी पुलिस स्टेशन में आ रहे हैं उनके केसेस इमीडिएटली रजिस्टर हो गए हैं. जिन लोगों के नाम इन्वेस्टिगेशन में रिवील हो रहे हैं उनके वो अरेस्ट किया जा रहा है. और बाकी इन्वेस्टिगेशन के जो पार्ट होते हैं स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना या प्रॉपर्टी सीज करना या इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं या बाकी चीज़ें वो सब हम लोग तमाम इन्वेस्टिगेशन की जो के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उसको ध्यान में रखते वो कंप्लीट करें. तो कहीं से किसी किस्म के इंटरफेरेंस किसी तरह का कोई अनफेयरनेस इन्वेस्टिगेशन के अंदर में नहीं. ये मैं आपको श्योर करना चाह रहा हूँ. और इन्वेस्टिगेशन कम्प्लीटली ओपन है और जहाँ जहाँ पे भी जो फैक्ट्स रिवील हो रहे हैं उसके हिसाब से उसको आगे बढ़ाया जाता है. दूसरा जो एक सवाल आप लोग अभी पहले भी किसी ने किया था कि क्या कोई SIT अभी बनाने की बात हो रही है या ऐसा कुछ है, तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि
अभी आपने देखा कि नॉर्थ गोवा में 17 केसेज रजिस्टर हुए हैं, साउथ गोवा में 12 केसेज रजिस्टर हुए हैं, अलग अलग पुलिस स्टेशन में हुए हैं और उन तमाम पुलिस स्टेशन में प्रोफेशनली इस इन्वेस्टिगेशन को कैरी किया जा रहा है। लेकिन सुपरवाइजरी लेवल डीआईजी लेवल पे और उनके ऊपर इवन आईजी और हम लोग इस इन्वेस्टिगेशन को क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं ताकि उसमें एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो एक्सपेक्टेड है वो मेंटेन रहे और प्रोफेशनल तरीके से इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट किया जा सके। अभी फिलहाल एसआईटी स्थापित करने का इमीडिएटली कोई डिसिजन नहीं हुआ। इतले मजगती व्हायरल जाल्ल्या आमदार गणेश गावकराच्या ऑडिओ विशीं चौकशी सुरू आसा अशें दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी सांगले. In the South Goa district, we have registered 12 cases of duping the victims. In these cases, there are 21 accused persons. We have arrested 20 accused persons. Out of these 20 accused persons, there are 2 government servants and one lady. She is at large, and we are tracking her. We have seized from them 12 incriminating material, as well as we have seized 2 minibuses, 12 four-wheelers, 4 two-wheelers. Their bank accounts of incriminating persons also have been found, and they have been also freezed. In these cases, the investigations are carried on day-to-day basis. We'll see that each case is taken to the logical end to bring down each and every person involved in these cases. We are inquiring into the matter. We have also asked for information from the applicant who has given us the application with his complaint. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गावकार. टी टायम बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर,
आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार कार्यावळी तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव सुशांत गोगाल सांगा की गौरांग प्रभू मळकर्णेकार तुमचे मुखार घेवन त्यो सगळे गोंयच्यो खबऱ्यो. आनी सद्याक जर गोंयांत एकूच गजाल सामकी जी गाजिल्ली आसा ती म्हणजे पयशे दिवन सरकारी नोकरी विकती घेवप. आनी एका फाटोफाट एक नवी नवी प्रकरणां उकडपाक येवपाक लागल्या. पयलीं फोंडे जाले, मागीर डिचोल जाले, मागीर वास्को जाले, काणकोण जाले, अशें करून वेगवेगळे हातूंतल्यान ह्यो प्रकरणां येवपाक लागल्यात. आनीक ह्या माध्यमांतल्यान आमी एक सदांच प्रश्न विचारतले ह्याच कार्यावळींतल्यान की संदीप परब जाणें 40 जाणां कडल्यान सुमार एक 3-4 कोटी रुपया एकठांय करून जॉब दिवपाक दिल्ले, ताका कित्याक अरेस्ट जायना म्हणून. आनीक गौरांग काल संदीप परबाक म्हाड्डोळ पुलिसांनी अरेस्ट केलो को एक्यूज म्हणून. आनी आज आमचे WRD मिनिस्टर आहात सुभाष शिरोडकार तांणी एक स्टेटमेंट केला की अशे जे कोण इनवॉल्व आसात सरकारी नोकर तांचेर कडक कारवाय जातली अशे तरेन ताणें स्टेटमेंट केल्लो आसा. आनीक मेन म्हणजे हें सगळें जर पळयलें जाल्यार सरकारी जे नोकर आसात तेच हातूंत चड इनवॉल्व आसात अशें दिसपाक लागला. बरोबर तुजें. आनीक अशें हाजे पयलीं विजय सरदेसायान सांगिल्लें की जे एक्सटेन्शनाचेर आसात म्हणजे ताजें म्हणपाचें हें आशिल्लें की हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हें ताणें उतर घालना. हेड ऑफ द स्पेशली हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जांकां परत परत एक्सटेन्शन दीत आसात तांकां तांच्या हातांतल्यान हे सगळे जॉब स्कॅम जाता हें ताणें सांगिल्लें. तातूंतलो एक संदीप परब ही हें. आतां ह्या हातूंत भितर संदीप परबाल्या हातूंत भितर कशें आसा, संदीप परबाचें आतां न्ही एक 6 म्हयने 7 म्हयने पयलीं खंय आतां खबर मेळटा ते भशेन ताका कळिल्लें की ताच्यान ते पयशे दिवपाक जायनात, लोक ताचे फाटल्यान लागिल्ले. ताजें ऑफिस ताणें एक्चुअली खंय वॉलंटरी रिटायरमेंट घेवपाक सुद्दां केलो आपल्या डिपार्टमेंटांतल्यान. म्हणजे आपूण सुट्टलो ह्या हातूंतल्यान. ते जे कोण इंजिनियरान ताका पयशे दिल्लो तांणी ताका आडावन दवरलो तूं वॉलंटरी घेनाका कशे भशेन प्रेशर घालून. सो हें कितें आयज आनी कालची न्ही, हे 6-7 म्हयने जावं वर्सभर पयलीं साकून ताका खबर आशिल्लें की आपल्याले पयशे जे आपणे दिल्ले आसात ते बुडल्यात म्हणून. ते आतां सगळे वयर आयले. आनीक गजाल काल परत फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर एक आनीक नवी केस अशी जाल्या. एक धवळेच्या एका शिक्षकान जवळपास एक 7-8 जाणां कडल्यान 40 लाख रुपया घेवन ताणें अशेंच की
नोकरी दिता, सरकारी नोकरी Education दिता, एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक नोकरी दिता अशें म्हणून एक काल रजिस्टर जाल्ली आसा. ही जाली. परत वास्को आनी एक बायलेक अशेंच करून 2 जाणांनी नागयल्या 1.4 लाखांक हे करता म्हण पयशे दिता म्हणून. सो हे जर पयलीं व्याप्ती दिसान दिसा एक नवे हे बडत आसा. आमी पयलीं साकून सांगताले की इतलेच हाजेर ना म्हण, बरी भितर वचपाक आसा, फक्त खणपाक जाय, खणटा तितली ती भितर वचत रावतली, खणटा तितली भितर आनी बरें नांवां येतलीं. खूब जाणांनी अशें घेतिल्ले आसात, थोडे अजून लिपून रावल्यात. लिपून म्हळ्यार ओग्गी आसात तोंड धापून की आपल्याक आनी ती लज नाका, आपल्याक गेल्यात हे गेले ते. अशें आयकूं येता की थोड्यांनी स्टॅम्प पेपराचेर बरोवन सुद्दां दिल्लें आसा. अश्यो केसी आसात. आतां एक एक केस करून येतात. मडगांव अशी खारेबनारे जाल्ले आसा, तुका सांगे सायडीक जाल्ले आसा. अशें करून प्रत्येक गांवांनी तुका हेच हातूंत भितर एक हातूंत भितर आमच्या कोर्टाक एक आमचो बेला खातीर एक अर्ज आयिल्लो. तातूंत भितर जो कोण एक्यूज आसा ताज्या वकिलान न्यायालयाक सामकें मुखार सांगलें की पुलीस म्हणटात की आमकां जे पयशे कोणाक दिले ते रिकवर करपाक जाय. सो ताणें तागेले त्या वकिलान न्यायालयाक सांगलें आपूण सांगता कोणा कडेन दिल्यात ते, तुमी ताका हाडून ताची चवकशी करतले काय म्हणून. मागीर तो एकलो मंत्र्याचे तागेलो रोख आशिल्लो. सो आतां हे इतले लावले ते प्रमाणे आतां कोर्टाक एक्यूज सांगपाक लागले, म्हणजे सांगपाची तयारेक आसात जाय जाल्यार आमी सांगतात खंयच्या मंत्र्यान घेतल्या म्हणून. आतां काल एक ऑडियो असो आवट जाला. सो अशें हें जें आसा न्ही, आतां तो ऑडियो आवट केला, कोणी नांव घेवपाक शकतात, खरें थंय पावल्या काय कितें तें खबर ना. पूण हें अशी जे आतां ते कशें आसा, ऑडियो आवट केला हो कोणाचेर तरी राजकीय आपले पोळी भाजपाक लागून जावं आनी कितें आसतलें तातूंत. आनी अशी ऑडियो काडप आनी ताची ऑथेंटिसिटी कितें. आतां हें प्रकरण वेगळें, तूं सांग तें प्रकरण वेगळें. जें आरोपीच्या आदोगादान सांगलें की आपूण नांव सांगता पुलिसाच्या हाचे प्रमाणे. सो ताणें आपले क्लायंटाक डिफेंड करपाक केलो आनी तो कोणाक दिल्या ताका सांगूनय दिले आसतले. सो कशें जाता मेन म्हणजे जॉब करता आसतना कोण वता आनी आपूण मंत्र्याचो लागींचो म्हणटा. सो तुकाय दिसता आपल्याक जॉब मेळटा बाबा, आपल्याक फुडलीं 20 वर्सां सेक्युअर गव्हर्मेंट जॉब मेळप म्हणल्यार. जर तो लागता 20 ते 30 वर्सां तो गव्हर्मेंट जॉबाक उरता ती सेक्युअर जातली, कांयच टेन्शन ना. सो हांव काडटा आनी ते आनी खंय इन्वेस्ट धंदो करचे परस ते रिस्क ना. सो एक मंत्र्याचो क्लोज कितें करता, आतां हांव एक समज मंत्र्याचो क्लोज हांव सांगता अरे म्हजे कडेन आसा हांव जॉब दिता तुका, ताका दिवची पडटलें आं. मागीर ते कशें लागल्यार लागली लॉटरी अशी कनगड तातूंत भितर. तो व्हिडिओ तूं म्हणटा तातूंत भितर म्हणटा की 8 लाख दिवपाक जाय तुका जाल्यार आनी चड घे म्हणटा, तुका जाल्यार आनी चड घे म्हणटा. आतां अशें ऑडियो येवप आनी तें विचलीत करप, दुसऱ्याची डायवर्शन करप, ताचे परस फोकस मेन म्हणटा तो आसपाक जाय हे केसीचेर कोण भितर आसात तांकां धरपाचें ना. आनी एक हातूंत भितर आतां एक नवो ट्रेंड जावपाक लागला की सर्वसामान्य सगळीं लोकांक दिसपाक लागला पयशे दिले बघा सरकारी नोकरी मेळना. हो एक आतां ट्रेंड जावपाक लागला. म्हाका हांव एक आदवोगादा कडेन वयतलो, आदवोगाद सांगता म्हाका की म्हणटा तो व्हडलेचे न्ही, एकलो म्हणटा तो सारको डेली वेज वर्कर, ताका म्हणजे प्रत्येक दिसाक तो सांगता आज बाबा आपल्याक कितें काम मेळटलें अशें म्हणपी एकलो हो. ताणें आपल्याल्या चल्याक नोकरी मेळपाक जाय म्हणून कोणाक 2 लाख दिले, तो बुडले ताका 2 लाख बुडले आनी ते दिले कोणाक आपल्याच बापोल भावाक दिले. बापोल भाव हें करता म्हणून बापोल भावान मागीर दुसऱ्याक हें केलें. असले म्हणल्यार सामकें इवन ल्हान आजवेल्या बसून सामकें हातूंत भितर नागयिल्ले आसात. हय म्हणजे तांकां हांव तुका सांगलें तशें की लोकांक दिसता की सरकारी नोकरी म्हणल्यार फुडलीं 30 वर्सांचे आपल्याले डिपॉझीट सुशेगाद आपूण ते कामाक वतलो, कांयच ना, पगाराचो टायमार टायम पगार येतलो. सो हाका हो पयशे काडून खंय जरी इन्वेस्ट करचो आनी धंदो करत तो बुडत धंदो, ताचे परस हे दिवन एक सरकारी नोकरी लागून आपूण आपल्याले फ्युचर सेफ आनी त्रास कसलेच ना, कांयच तुका कटकट ना, सुशेगाद सामको सकाळीं आयलो 9 तूं यो, 9:10 यो, 11 यो, कांय पडून गेल्ले ना कोणाक, अशी हे परिस्थिती. ताका लागून हे सगळे लोक कितें आसा तें काडून दिवन कोणाक एकदांची सरकारी नोकरी मेळ्यार करूं म्हणटात. आनी तूं सांगता तशें बरोबर आसा, ट्रेंड आतां तो जाल्लो आसा की पयशे दिवन सरकारी नोकरी घेवया आनी सुशेगाद रावया. लोक दिवपाकय रेडी आसात कितले मागता तितले. पण आमी एक आनीक प्रकरण ह्याच आमच्या कार्यावळींतल्यान मांडून धरिल्लें म्हणटा तें आमचे कुणाल रायकर जे जो अपहरणाचो प्रयत्न जालो ताजेर ते वेगवेगळे पयलीं ते रुबेन वेर्णेकर म्हणटा नांव आयलें, आतां आनीक कोण तरी नांव आयलें. आनी काल मडगांव पुलिसांनी एक हाजें स्केच हें केलां, आउट केलां आनी लुकआउट नोटीस हें केल्ली आसा, धाडिल्ली आसा. सो ह्या हातूंत जे कुणाल रायकर जे अपहरण प्रकरण आहा तातूंत पुलीस ज्या गंभीरतेन तपास करपाक जाय तशें करतात काय ना. एक्चुअली जर सगळे मडगांव पुलिसाचें जर तूं वर्कींग पळयलें जाल्यार ते गंभीरच ना अशें दिसून येता. खंयचेंय प्रकरण आसता मागीर फाटल्या दिसांनी जाल्ली चोरी आसूं, हांगा तुजी गाडी फोडिल्ली कितले आसात,
आख्या जे 7-8 घरांक फोडपाक आजच हांवें ते विचारलें तेन्ना तांकां सांगलें की ते म्हणटात आमी कंप्लेन दिली ती रजिस्टर केल्या काय अजून खबर ना, पळयता म्हणटा म्हणटे. मागीर कुणाल रायकराचे आसूं अशीच एक नावेली एक आपले अमेरिकन रजिस्टर करनाशिल्ली म्हाजे कडेन आमी जे प्रसार माध्यमांनी आनी ताजे फॉलोवर इंस्टाग्रामाचेर भरपूर ताणी व्हिडिओ काडलो आनी परत एकदां घालो मडगांव पुलीस केस रजिस्टर करून मागीर ती 2 दिसांनी केस रजिस्टर जाली. तिची काय अजून पर्यंत पत्तो लागलो ना तरी जावपा तें. जर ते भेंडेकरांनी फटयलो जाल्यार तांचेर तरी केस बूक जावपाक जाय आशिल्ली. जावं हाजी शोध घेवपाक पुलीस खंय तरी कमी पडटात हें एक आसा. एकंदरीत जर पळयलें जाल्यार आमी पयलीं हो प्रश्न हाजेर चर्चा केल्ली की पुलिसांक एक तर ट्रेनींग मेळपाक जाय किंवा तांकां सारके तांची कामां कितें हें तांकां कळपाक जाय अशें दिसता. कारण तुवें परत आमचे जर म्युन्सिपालिटीचो हो जर पळयलो योगेश शेटकार तोय इतलो तो कोण जणू काय हो जाल्ल्या भशेन आमचो चार्ल्स सुब्राज जाल्ल्या भशेन पुलीस सोदतात ताका. तो सोदतात ते सोदतात आनी म्युन्सिपालिटी ताका घेवन बसले. आतां म्युन्सिपालिटी कितें म्हणटा आमी ताजे सगळे डिटेल्स सोदतात म्हणटा. पुलीस सोदतात ते वेगळे. तो सस्पेन्शनाचे आसा. सस्पेन्शनाक तो म्युन्सिपालिटी एटेंड जायना. आतां म्हाका दिसता 4 म्हयने जाले तो म्युन्सिपालिटी एटेंड जायना आनी म्युन्सिपालिटीन ताका तसो दवरला टर्मिनेट करनासतना. आनी पगार म्हणटा आमी हॉल्ट करून दवरता गेलो. सो आमी म्हणटा तागे डिटेल घेतात कितली PF कितली उरलां कितें आमची 13 लाख रिकवर जावपाक. तुमची ती जायना म्हणल्यार तुमी ताका तशेंच दवरतले ताका एक तर टर्मिनेट करात. सो ताका मुखारली एक्शन कितें घेवन येता कोर्टां वचताले वचनी तो मेळटलो तरी खंय येवन तरी ताकाय सोदपाक मेळना मडगांव पुलिसांक. आनी कुणाल रायकराल्या कोण आयिल्ले जावं कोण हाडिल्ले तांकांय ते सोदपाक फेल जाले. आतां स्केच आवट केलो म्हणटा तो एकट्यालो तरीकय उरतात 2 जाणां भितरले एकट्यान म्हणटा ते मास्क घाल्ले. आनी ती मॅगझीन जी आसा पळय जी पडली म्हणटा थंय ती तो कुणाल अशें आयकूं येता की तो घेवन आयला. सो ताका पयलीं डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडन्साचे अंडर ताजी पयलीं इन्क्वायरी जावपाक जाय आशिल्ली ती जाली ना अजून पर्यंत. एकंदरीत हें प्रकरण जर आसा आतां फाल्यां बुधवाराक 2 आठवडे जातले. हे 2 आठवडे आतां मडगांव पुलीस करतात कितें. बरोबर तूं एक पळयलां की आमी जेन्ना साश्टीकाराक जो विशय आमी काडटात ताजे फाटल्यान म्हाका दिसता पुलिसांक जाग येता. कन्हैया कुमाराच्या आमी साश्टीकाराक काडिल्लो ताज्या फाटल्यान रजिस्टर आमचो आतां संदीप परबाचे आमी साश्टीकाराकच तो लावन धरिल्लो. संदीप परबाक अरेस्ट केलो. ताज्या फाटल्यान आतां आमी सांगतात आतां म्हणटात कुणाल रायकराक आमी अजुनूय तें नांव सगळ्याक नांव कोण सस्पेक्ट आसपाक शकता तो खबर आसा पूण तरी आसतना अजुनूय पुलीस ते हें करना. सो ह्या हातूंतल्यान आतां परतय अशें साश्टीकारांतल्यान एक 4-5 हें जातकीर ताका धरतले अशें हें दिसता काय म्हणटा. आतां पळोवया पुलिसांक कित्याक लागून आतां पुलिसाची हें म्हाका दिसता मजबुरी जाल्या की एक तर तांकां कोण तरी सांगता जावं तांचेर प्रेशर खंयच्यान आसतलो ना जाल्यार एक सिंपल केस आशिल्ली. आतां तुमचे कडेन पयलीं भशेन ना CCTV आसा बाकीची टॅक्निकल सर्वेलन्स आसा ताका तुमी रावंड अप जर केलो तुमी रुबेना जसो हाडलो बसयलो तुमी रुबेनाचें इंट्रोगेशन केलें आनी तशें तुमी कुणालाचें करचें आनी थंयच्यान तुका एक सिक्वेन्स लावपाक मेळटलें. अर्दे हाजेर पाविल्ले आतां मुखार कित्याक लागून लेट जाता हेंय कळना. जर तुमच्यान जायना जाल्यार ती जर क्रायम ब्रांचा काडून दिवची ना जाल्यार आनी कोणाकय काडून दिवची. म्हणजे आमच्यांनी जायना तुमीच सरेंडर द्या ताचे पयलीं. 2 आठवडे तुमी आतां एक अपहरणाची हें केल्लें फेल जाल्लो हांवें हें सोदपाक तुमी जाय आनी अपहरण जाल्लें जाल्यार तुमी कितें करून सोदता आशिल्लें हो म्हजो प्रश्न सिंपल. सो हे जर एकूणच जर पळयलें जाल्यार आमी म्हणटात ते की गोंयांक जे पुलिसींग चल्लां ज्या तरेन पुलिसींग चल्लां त्या पयल्यार भिवपाची खरंच गरज आसा गोंयकारांक. गरज आसा कारण पुलिसूच जर अशें कोण जर शिथील रावले किंवा जर आरोपी मेरेन पावपाक तांकां जायना तांच्यांनी जाल्यार सामान्य लोकांनी कितें करपाचें हो प्रश्न आसा. आनी हो म्हाका दिसता हाजींतल्यान गंभीर प्रश्न आनी खंय नासतलो. सो ह्या हाजेर आमी ही चर्चा हांगा थांबयतात. एक म्हणटा ते कमीत कमी लोकांची काकूट तरी करून पुलिसांनी ह्या असल्या केसीक आपले सोडोवपाचो प्रयत्न करता. बाकीचे अंडर एकाद्यांचे प्रेशर आसतलो पण आनी कितें आसतलो पूण तरी आसतना एक कर्तव्य आपल्यालें तें जाणून घेवन काम करपाचें आसता. हाजी जाणीव पुलिसान दवरची आनीक आपलें काम करचें तें मागतात आनी हांगा चर्चा थांबयतात. सगळ्याक देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो TV. तुमचो TV. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात.
तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. म्हटल्यार सिजन सोडून सुद्धा भायर पावस पडटा. सो हे कित्याक लागून पडटा? कित्याक हो क्लायमेट चेंज जाता? सुनामी इन फ्युचर येवंक शकता. ह्या वर्साक आमी पळयल्यार जे लायटनींग जाता ते चड सकयल जाता. सो अर्लियर जे पास्ट इयर्स आसा तेन्ना आमी पळयलें लायटनींग आसा ते वयर जाताली. सो ह्या वर्साक आमी आयकलां लायटनींग आसा ते पडटा, कोणाच्या घरार पडटा, कोणाचे आनी खंय पडटा. सो ते कित्याक लागून आसतलें? नमस्कार, म्हजें नांव गौरेश गांवकर. तुमी जाणा आसतले ह्या दिसांनी क्लायमेट चेंज जाता. ही फाटली 2-3 वर्सां जालीं आमी पळयतात पावस हो जो आसा तो केन्ना केन्नाय पडटा. तशी गरमी केन्नाय खंयच्याय सिजनाक गरमी जाता. तशेंच पावस हो खंयच एक पावसाळो सिजन सोडून केन्नाय पावस पडटा. सो हेजे बद्दल ह्या वर्साक आमी पळयलें की दिवाळेक सुद्दां पावस पडलो जाल्यार दिवाळे दिसाक सुद्दां पावस पडटा. जेन्ना लायट्स बीन लायतात आनी दिवाळे दिसाक सुद्दां पावस पडटा तेन्ना एक विचित्रशें दिसता. म्हणून आयज आमी एक खास मुलाखत अशी दवरल्या. तर आमचे मदीं हांगा आसा डॉक्टर RM रमेश कुमार सर. हे जे आसा NIOचे चीफ सायंटिस्ट आसात आनीक हेड मेट्रोलॉजिस्ट म्हणून आसात. सो तांकां आमी सगळ्यान पयलीं आमच्या कार्यक्रमाक सुरवातेक येवकार दिवया. आनीक सर वेलकम. सर आतां तुमी जाणात आसतले पावस खूब पडटा आनीक सिजन भायर म्हटल्यार सिजन सोडून सुद्दां भायर पावस पडटा. सो हे कित्याक लागून पडटा? कित्याक हो क्लायमेट चेंज जाता? इट्स अ व्हेरी गुड क्वेश्चन कवरेश. पीपल थॉट एक्चुअली द monsoon गेले आनी पावस येवना म्हूण. In fact, the monsoon withdrew on 15th of October from the entire Indian subcontinent. And the same day, northeast monsoon आयले. Northeast monsoon मागीर आमच्या southeast peninsular Indian जाता. And this monsoon or this month of October, in fact, we always say month of October is actually very, very strange. We always say October month is a cruel month because there is hardly any winds and the humidity is high, etc. But this October was exceptionally good as well. In fact, it received so much of rainfall. The North Goa received about 130% excess and South Goa district received about 90% excess. In addition to that, the entire state received about 106.5 excess rainfall till 1st of November, this one. In addition to that, there are several days asile. Itla paus polo. You are talking about Diwali. That is actually on 31st of October. We had actually 43.3 millimeters. But the highest rainfall was actually on 16th October, where the entire state received about 96.7 millimeters paus mello. And there are several other things. Another interesting thing, Mangala, usually we don't get so much rainfall in most of the places. If you look at let us say rain gauge wise, Valpoi maximum rainfall Valpoi we got about 488 millimeters, followed by actually Sangalim, which got about 477 millimeters. And the lowest amount of rainfall in the month of October was actually at Perne, which received only 200 millimeters. Another interesting thing is a cyclone, Dana cyclone, that actually hit the Orissa coast.
So people were worried whether it will affect or not. Actually, it didn't affect much actually for state of Goa or the entire west coast of India. In asle, amka last few days we got the rainfall is because of the cyclonic circulation asle. Taka lagunach amcha including the Diwali day amka paus malalo. So what are the reason behind this unusual rainfall? Yeah, basically, I would say there are several factors. We cannot blame each and everything to climate change. See, basically there was actually moisture, and if there is enough cloud process, or as I mentioned, there was actually cyclonic circulation. There are n number of factors actually which give rise to the rainfall. One is actually we should have a convergence, we should have clouds, we should have enough moisture, and the rain forming purposes are actually two different types. One is what we call a warm cloud, and the other is what we call a cold cloud. India tropics, we have actually what we call a warm cloud rainfall making process. So most of the rainfall, especially in Goa or the tropical region, some warm cloud process to milta. So the conditions were conducive, and the cyclonic circulation actually induced amka paus malalenga Goa and most of the states of actually Goa. So हे सगळें प्रिवेंट करपाक लागून आमकां कितें अशे स्टेप्स घेवपाक जाय एज अ ह्युमन एंड एज अ गव्हर्मेंट what government should take step on this? Okay, I would say this is actually a good opportunity rather than a bad opportunity. As you correctly mentioned, Diwalicha Divas paus nobody wants because you keep diyas outside or whatever. Nobody would like to have. But then I would say take it a positive factor. For example, most of the tourists, in fact, we have actually a tagline: "Go Goa 365 days." So in fact, if you look at the rains, they can be used as a natural resource because usually after the rains, people get actually this one that you don't get enough rainfall, etc. But then if this rainfall which fell, including the month of October, no doubt this year monsoon amche 124 years maximum was actually there. But in addition to that, the October and in November paus mal jale de bare asa. We can fill actually our wells and ponds and lakes, etc. But as you said, it can actually hamper the festive mood and spirit, no doubt. People cannot go out, people cannot do shopping, people cannot go and have actually that Diwali fest, or so many things cannot be done because outdoor activity will be curtailed or restricted, including several times that cricket matches also has been. Last time when we had actually the first day of actually that Bangalore test was actually hampered thanks to the rains. सो सी लेवल सुद्धा इन्क्रीज जाता ते आमी पळयतात. सो गोंयान अशे कितले अशे सी लेवल अजून पर्यंत इन्क्रीज जाला? Basically, most of the coast is actually 2 or 3 millimeters per year. It is not much. But then it affects places like say Antarctica. They say that Antarctica more and more greenery jatamo. And this year we had actually rains in Sahara. Can you imagine? Sahara is actually supposed to be the warmest desert in the world. Antarctica is just opposite the coldest desert in the world. So Sahara flood jata. And Antarctica warming jat greenery jata. So things are actually changing. That I would attribute actually. And not only that, it affects the ecology. It affects the animals. For example, 60 colonies of emperor penguins were vanished from 2018 to 22. 5 varshanach itle emperor penguins became extinct. So such problems can happen anywhere, including our own state of Goa. Things are going from bad to worse. That I agree. सो मनशाचेर हेजो परिणाम जावपाक जायना म्हणून कितें स्टेप्स? Okay. Basically, I would say we should use maximum public transport so that more and more of greenhouse gases is not going to the atmosphere. Use locally made things. For example, fruits. We don't have to go for exotic fruits like say strawberry or kiwi. Locally kite available is like use korpa jai. Fruits, food, whatever. And use always public transport and do minimum harm actually to this one. Another important thing is actually plastics. So a lot of things we can, and we should not be too greedy. We should be happy and content with whatever is available. Just like Mahatma Gandhi said, there is enough for each and every human being, but not for every greedy person. सर लास्ट डेकेडान आमी पळयले सुनामी सारखे एक मोठी हे जाले प्रॉब्लेम जालो. सो तसो सुनामी इन फ्युचर येवंक शकता? Tsunamis are basically caused by actually the things which are happening actually in the seabed. We call it earthquakes or volcanic eruptions in the seabed or whatever. Not every time it happens. Last time was actually in 2004. It does not happen at least in the Indonesian region. It had actually in that Sumatra and that Indonesian region in 2004, and the waves traveled or whatever. That's how we had actually the tsunami type waves. So next sea disaster जावपाक अशी कितें possibility आहा? Oh, that's actually a loaded question. See, I would say
basically the problem is actually we should have actually sustainable development jai. There are a couple of things. One is actually our population is increasing. Everybody wants actually a house, everybody wants actually a vehicle or a two-wheeler or a four-wheeler. So everybody puts pressure on the environment. Either the human beings in terms of actually, let us say human beings, everybody wants a house, everybody wants a two-wheeler or four-wheeler. That puts actually greenhouse gas emissions in the atmosphere, and everybody needs food. Where does the food does not come from? Thin air or whatever, no? So each and everything is actually dependent upon the nature. And I would say we are more and more plundering the environment or nature. So the disaster, one important thing I'll tell is actually we have more and more extreme or intense rainfall events, which was not, in fact, this year, we had actually several intense rainfall events with in between. आमकां पावसाची मेळना आमी ते ब्रेक म्हूण सांगता असले ब्रेक येता आनी इंटेंस रेनफॉल येता आमकां 4 म्हयन्याचे पावस 4-5 नाल्यार 10 दिसांना मेळटा दॅट्स नॉट अ गुड थिंग द इंटेंस नाल्यार एक्स्ट्रीम रेनफॉल इव्हेंट जाल्यार मेलो सो दॅट्स नॉट गुड सो and another thing is actually land use land change pattern also happening not only for the state of Goa everywhere if you look at places like say Dehradun you look at any state including Kerala we had actually Wayanad disaster if you look at and there was also happening that man animal conflict is also happening people are encroaching the territorial areas of actually that let's say animals so where will the animals go whether it's actually the elephants or whatever in Kerala, Wayanad or whatever. It is happening almost all the states, whether it's Kerala or Karnataka or everywhere across India, it is happening. So you can see many hill cuttings or in and around Goa. So can you tell us ki Goyan suda Wayanad sarki situation येऊ शकता? See, basically one gentleman, Professor Madhav Gadgil had actually surveyed the entire western Ghats from Kerala up to Mumbai. And he said that the eco-sensitive regions should actually be, let us say, properly done. But nobody listened to him. In fact, Kerala, we had actually Professor Madhav Gadgil report. Then later we had actually Kasturi Ringan report. And then thirdly, we had actually Umman v. Umman report. All of them were not actually this one. So we get more and more such of things which are happening or the state of Kerala. So it can happen not only to Kerala, it can happen to Karnataka, it can happen to the state of Goa or any other state, as I mentioned. Dehradun, any state or Uttarakhand, you name any state, if the things or if you are not in unison with the nature or ecology or not protect the ecology or the surrounding environment, you had it. And this land use land change pattern, because of the pressure from the human beings, it puts pressure on the entire thing. Plus these extreme rainfall events. It's actually like a double whammy. One side we have actually pressure from more and more from the land use land change pattern. The other is actually the extreme or the intense rainfall events, plus the prolonged breaks. So both these things actually make the life much more easier in addition to this global warming or climate change phenomena. अनेक सर क्वेश्चन येता की ह्या वर्साक आमी पयल्या जे लायटनिंग जाता ते चड सकयल जाता सो अर्लियर जे पास्ट इयर्स आसा तेन्ना आमी पळयलें लायटनिंग आसा ते वयर जाताली सो ह्या वर्साक आमी आयकलां लायटनिंग आसा ते पडटा कोणाच्या घरार पडटा कोणाचे आनी खंय पडटा सो ते कित्याक लागून आसतलें That's a very good question. Lightning usually can happen between actually two clouds or cloud and the ground. So basically we have about 10,000 volts येता ताका लागून ते lightning येता. As you correctly said, if it is happening between the clouds, no problem, we are seeing in a distance. And there are different types of actually step ladder, but once, nowadays actually the clouds are nearer. The clouds near between the cloud and the land jata. And as you correctly said, the cloud and this one, the charges are actually this one. You have actually over either a land or a building or this one. But people do keep lightning arresters or whatever. So that's a problem. I think come here, sir. But as you said, usually आमकां lightning मेळटा pre monsoon नाल्यार post monsoon monsoona येवना ओके सो नाव वी आर इन द पोस्ट monsoon ताका लागूनच येता सो हे आशिल्ले डॉक्टर MR रमेश कुमार सो हेंचे कडल्यान आमी जाणून घेतलें की गोंयान हे जे क्लायमेटीक चेंजीस जातात ते कित्याक लागून जातात आनी कशे जातात ते सो हे आशिल्ले आमचे बारीकसो कार्यक्रम तुमचे मुखार हाडपाचो आमी प्रयत्न केलो की कित्याक लागून गोंयान जो क्लायमेट सडन चेंज जाता आनी कित्याक लागून पावस सुद्दां असो जो गोंयान येता तो कित्याक लागून येता थँक्यू सो मच सर थँक्यू
म्हटल्यार सिजन सोडून सुद्दां भायर पावस पडटा. सो हे कित्याक लागून पडटा, कित्याक हो क्लायमेट चेंज जाता, सुनामी इन फ्युचर येवंक शकता. ह्या वर्साक आमी पळयल्यार जे लायटनींग जाता ते चड सकयल जाता. सो अर्लियर जे पास्ट इयर्स आसा तेन्ना आमी पळयलें लायटनींग आसा ते वयर जाताली. सो ह्या वर्साक आमी आयकलां लायटनींग आसा ते पडटा, कोणाच्या घरार पडटा, कोणाचे आनी खंय पडटा. सो ते कित्याक लागून आसता? आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, टी टाइम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप न्हू योग्य प्रकरणाची जावपाक जाय आशिल्ली खोलायेन चवकशी, सांगता आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चलपी शिंदळकी वेवसायाचो पुलिसांनी केलो पर्दाफाश. उत्तर प्रदेशांतल्यान एकल्याक केली अटक. उद्देगीक वसणुकेंतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदुशणाच्या विशयावेल्यान तापली साज उजेदी आर्यलाची ग्रामसभा. प्रदूषण जावन लेगीत पंचवांगडी कारखान्यांत वचून घेतात कार्यावळी खातीर देणग्यो, लोकांचे ग्रामसभेंत तिडक. घरपट्टी आनी वेपार वेवसायीक कर वाडोवपाच्या विशयावेल्यान मळकर्णेचे ग्रामसभेंत बोवाळ. वाडयलो घरपट्टी आनी वेवसायीक कर करचो उणो, थळाव्यांची ग्रामसभेंत मागणी. सांताक्रूज ग्रामसभेंत रंगले माफिये नाम्याचे राजकारण. माफी मागूंक ना म्हूण ऐन वेळार ग्रामसभा केली रद्द. जाल्यार ग्रामसभेंत उलोवंक दिवंक ना म्हूण एल्साफ फर्नांडिसाचो आरोप. भगवान बिरसा मुंडा विशेष गौरव यात्रेक तिसरे दिसा उपपाट प्रतिसाद. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचो गोंयांत एकूय पुतळो ना. सरकारान एका वर्सा भितर उबारचो पुतळो, तरणाट्यांची मागणी. आतां खबरो विस्तारांत. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप योग्य न्हू. ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें आदले मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेगाठ फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकर सांगता. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात आतां मेरेन अटक केल्ल्या दुबावितांचो राजकीय संबंध नाशिल्ल्याचें काल पुलिशेन सांगिल्लें.
हेच फाटभुंयेर विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान सांगले पुलिशेन कोणाकूच प्रमाणपत्र दिवचें न्हू. खरें म्हटल्यार ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशेंय ताचें म्हणणें. म्हाका दिसता पुलिसांनी असं एकदम सर्टिफिकेशन दिवपाक इतक्या लेवलीक वचूंक जायना आसलें इतलें हांव म्हणी. अरे इन्व्हेस्टिगेट करा न्ही. तुम्ही सीएम आशिल्ले तेन्ना सर ते चलताले म्हटलें तेणी 2016तल्यान चलताले म्हटलं. काप आसतात ना कोणाची सांगपाक. हांव पॉलिटिकल लायफांतसून हांव हे घेता निवृत्ती घेयन अशें कोणें दाखयलें आनी कोणें सांगलें जाल्यार प्रूफूय नाका. फक्त कॅन्डिडेटान येवन सांगते येस यू हॅव डन दीस म्हणून. अटक केल्ल्या बायलांनी ह्या नादी कोणाक तरी सरकारी नोकऱ्यो दिल्याच आसतल्यो नाजाल्यार इतले लोक तांचे म्हऱ्यान वचपाकूच शकनात अशें पार्सेकार सांगता. ह्या बायलांचे राजकीय संबंध असल्या शिवाय तांचेर कोण कसो विश्वास दवरपाक शकता अशें पार्सेकार विचारता. फोंडे तालुक्यांत ह्यो गजाली सगळ्यात चड घडिल्ल्याचे पार्सेकाराचें म्हणणें. म्हाका सांग येथे जे महिलांक धरली ज्या महिलांचेर कंप्लेनी आयल्यो आणि धरली ती कितें दुकानां घालून धरूंक बसूंक नासली. तांच्याकडे लोक वताले कारण त्या गांवांत तांच्यांनी आधी दिल्ल्यो कोणाक सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां जाल्ली म्हणून जावं शकताले रे. रासरोस जे जाले एखाद्या महिलेकडे वचून लाखांनी दितात आणि कोटी जमतात हाचो जो अर्थ तेणी सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां इन द पास्ट केल्यान ते काय दुकान घालून बसूंक नासले न्ही. LIC एजंट बसतात तसे. म्हणजे ताणी ह्या मार्केटात आपली विश्वासार्हता तयार केल्ली असो ताचो अर्थ जाता. ह्या माध्यमातसून हाच्या पयलीं ह्या मार्केटात ती स्थिर जाता आसतना ताणे आधी कोणाची केल्यान खंय केल्यान ही काडणे आवश्यक आसा. आणि हे ज्यो महिला हिरोईनी ज्यो फुडें सरतात त्यो लागे मंत्र्याकडे लागी असल्या शिवाय सरकाराकडे लागी असल्या शिवाय कोण तांचेर विश्वास दवरचो ना. आणि खंय जाला फोंडे ह्यो गोष्टी खूब जाल्यात कारण फोंडे 4 मंत्री. आता कोणेय आरोप पडचो ते काय हे ना. पूण म्हज्या वेळार केन्ना असलो आवाज जाल्लो जास्तीत जास्त कशें एका मंत्र्यान आपले केले आमदाराचे केले काम अशें लेफ्टान. सर हेजेर जे खरे भुरगे असतात शिकून आपले एग्जाम दिवपी भुरगे असतात तेंचेर अन्याय जाता रे. PDAचेर अन्याय जालो मरे. PDAचेर कितें सांगतलो समजलें. अक्षम्य गुन्हो हो. सरकारचो खंयचोय गुन्हो हो सोशीन पूण हो दी तरुणाचेर हो अन्याय जो जाला आणि कोण रे ही बाई खंयच्योय हो तांकां घेवन जाला. दिस इज व्हेरी बॅड. कोणाच्या हातान पडले रिक्रुटमेंट कोणाच्या हातान पडले. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत शिंदळकी वेवसाय चलोवपी टोळयेचो पर्दाफाश केलो. ह्या प्रकरणात गोंय पुलिशेचे गुन्हा फाट्यान योगेश कुमार ह्या तिसऱ्या दुबाविताक उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केली. दुबावित दीपिका वर्मा .com ह्या नांवान वेबसायट चलयतालो. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान इलेक्ट्रॉनिक वस्तूय जप्त केल्यो. गोंयांत बेकायदेशीर शिंदळकी वेवसाय चलतात हे आरोप जाताले आनी ह्याच फाटभुंयेचेर आयज क्रायम ब्रांचेन एक एस्कॉट सर्वीस जी आसा ती बस्ट केल्ली आसा. आनीक हो जो एस्कॉट सर्वीस आपली वेबसायट चलोवपी आसा तो गाजियाबाद UP हांगा रावपी. आनीक हेका जे गोंयची क्रायम ब्रांच आसा त्या क्रायम ब्रांचान गाजियाबाद पुलिसांची मदत घेवन तेका अरेस्ट केल्लो आसा आनीक तेका आतां गोंयान हाडून तेका कस्टडीन दवरलेलो आसा. जाल्यार हो जो अरेस्ट जावपी आसा तो योगेश कुमार तेजें नांव वय 41 वर्सां आनीक तेका आतां गोवा पुलिसाच्या कस्टडीन हाडून तेका दवरलेलो आसा. आनी त्याच बरोबर तेजे जे कॉम्प्युटर म्हणात CPU म्हणात जी तेजे इलेक्ट्रॉनिक गॅजेट्स जी आशिल्ली ती सगळी त्या बरोबर सीज केल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेसून गौरेश गांवकर. उद्देगीक वस्तुकेंतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदुशणाच्या विशयावेल्यान 7 सुजेती आर्यलची ग्रामसभा तापली. कारखान्यांतलो कोयर शेतान वचून प्रदूषण वाडिल्ल्यान ग्रामसभेंत लोकांनी तिडक उक्तायली. ह्या कारखान्यांक लागून प्रदूषण जावन लेगीत कांय पंचवांगडी ह्याच कारखान्यांत वचून खेळां आनी कार्यावळीं खातीर देणग्यो घेतात म्हूण लोकांनी ग्रामसभेंत नदरेक हाडले. देखून हे देणग्यो घेवप बंद करचे आनी ह्या कारखान्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी लोकांनी ग्रामसभेंत केली. पंचायत कप हे आमी फार्मसीत आहे बट हो पॉयंट रेज जालो की आमचे पंचायत मेंबर जावन
जो कंपनी आमी ओपोज करताय तेंकडे डोनेशन मागताय. सो हो एक बरो व्हडलो इश्यू जाला आमगेलो आनी एश करप न्ही. आमी ओपोज करताय आनी थिंगासून डोनेशन हाडप म्हळ्यार सारकी न्ही. सो हो एक आमगे टॉपीक जालो. प्लस आमचो गार्बेजीचो अजून आमी पंचायत पयशांचे आमी सगळे गार्बेज कलेक्शन करताय पण अजून फी लायली ना. सो हेज्या मुखार आमी ती एक फीज लावपाक हेजो युजर चार्जीस आसा. जायते इलिगलिटीज जाता. आमची पोल्युशन चड आहा आनी पोल्युशन आमकां खंयचो डिपार्टमेंट सपोर्ट करना. लायक आमची सिहार कंपनी आसा ती आमची हिंगा इतलो वास येता. आमचो सगळो पंचायत डिस्टर्ब प्लस आमची इर्गोज आमकां लागीं आसा आनी आमची इस्कुलांय लागीं आसा. इतलेच आमचो वास येता आनी पोल्युशन बोर्ड आमकां कांयच ना म्हणून सांगता. सो हेजे आमी आमची डिपार्टमेंटान मातशी लक्ष घालपाक जाय. ग्रामसभाचे जाय डिस्कशन जालें जे म्हणजे प्रपोजल आसलेले ते पास जाले कितें जालां ते. दुसरें जायते सर्वे नंबर 9 सर्वे नंबरांक इलिगल एक्टिविटी स्टार्ट आहाय. आतां आमी पंचायताक सांगितलां तेजेर पंचायता कडेन एक नोटीस बोर्ड घाल आनी तितून कितकी इलिगलिटी आहाय सो लोकांक कळटा तितून प्लॉट घेत जाल्यार बाबा आपण त्रासान पडो नाका म्हणून. सो हे सगळे डिस्प्ले करूंक लागले 9 सर्वे नंबर. एक सर्वे नंबर असो आहा ZP फंडाचे रस्तो जाला आनी पंचायतांनी तेका रस्तो जाला म्हणून एनओसी दिलो आहा आनी थिंग ड्रेनेज आहलो प्लॅनाचे दाखयला. आतां थिंगा स्पेक्शन चोवपाक गेले जाल्यार ड्रेनेज ना. सर्वे नंबर 36/1 आनी एडविन कार्वालो हिंगा पयलो हें आहलो कोण म्हणटा सेक्रेटरी आहलो. सो तेगेले 3 फ्रॉड असो मेळ्ळो आहाय आमकां जे फ्रॉड एज पर TCP अप्रुवल बट TCP अप्रुवलू ना तेकडे पयलोसून. जे आमी विलेजर ऑब्जेक्शन करताय आतां गोवा कार्बन पोल्युशन कोता आमकां मागीर नुस्त्या फॅक्टरी स्क्रॅप यार्डा हिंगा पोल्युशन जाता. आतां पंचायत काप जाला रिसंटली. पंचायता कापाक पंचायतान 1 लाख तांकां फंड दिला. आतां पंचायत मेंबर हे कोण आमी गांवचे ऑब्जेक्शन काडाय तेंका वचोन फंड हाडाय पंचायत काप म्हणून सांगून आनी हे वाट दिता कित्याक पंचायतान चल दिया म्हणून. आनी येश कोन हे वाल्यान फेर्नांदीस म्हणटा तो डेप्युटी सरपंच एक्स डेप्युटी सरपंच तेणी काम केलो न्हय. तो येयलो न्हू पंचायता मेंबर आमी दिल रे एश म्हणून. सो आमी आतां डिमांड केला पंचायत कापू नाकाय म्हळ्यार पंचायत कापू नाकाय फांड तुमी स्पोर्ट्स क्लबा दियाय आम प्रॉब्लेम ना बट पंचायत कापूक नाकाय कित्याक पंचायत कापूक तेतून एक चान्स पडा वचोन हाडूंक. दुसरें आतां आमगे गोवा कार्बन हितू पोल्युशन स्टार्ट जालां. आमगे हांव एक अपील करता तुमच्यान आतां क्रिसमसाक आमगे स्वीट्स कोतले कोण खायनाका स्वीट्स कित्याक तितून कार्बन पडो आसतलो. कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडत आसा. येल्ले दिसा नवी नवी नांवां सामकार येतात. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाची हायस दाखोवन लोकांची फटवणूक करपाच्या प्रकरणांत आतां मेरेन 29 FIR दाखल जाल्यात जाल्यार 33 जाणांक आतां मेरेन अटक केल्या. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात उत्तर गोंयांत आतां मेरेन 13 दुबावितांक अटक केल्या. दिवचल, आक्षे, पर्वरे, पोरणे गोंय, म्हापसा आणि कोलवाळ ह्या पुलीस स्टेशनांचेर आतां मेरेन 17 कागाळी नोंद जाल्यात. दुसरे वटेन दक्षिण गोंयांत आतां मेरेन 20 दुबावितांक अटक केल्या. अटक केल्ल्या मदीं 6 बायलो आणि 14 दादल्यांचो आस्पाव आसा. दक्षिणेत आतां मेरेन 12 कागाळी नोंद जाल्यात. अटक केल्ल्या दुबावितां कडल्यान 2 मिनी बशी, 12 4-चाकी तशेंच 4 स्कुटरी जप्त केल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आतां मेरेन अटक जाल्ल्या दुबावितांची नांवां अशीं: पूजा पुरुषोत्तम नायक, दीपश्री सावंत गावस, पूजा उर्फ प्रिया यादव, श्रुती प्रभुगावकर, उमा पाटील, शिवम पाटील, रामेश्वर मांद्रेकार, मिथिल चारी, योगेश शेणवी कुंकळीकार, मोहम्मद सादिक शेख, प्रकाश राणे, पराग रायकार, गोविंद मांजरेकार, सूरज नाईक, सोनिया आचारी, विषया गावडे, संदीप परब, माणिकराव राणे, अजित सतरकार, सागर नाईक आणि प्रितेश चारी. आतां मेरेन नोंद जाल्ल्यो कागाळी: उत्तर गोंयांत दिवचले 5, आक्षे 4, पर्वरे 2, पोरणे गोंय 1, म्हापशें 1, कोलवाळ 1. दक्षिण गोंयांत वास्को 4, फोंडे 3, म्हाड्डोळ 2, काणकोणा 2, मडगांव 1. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. ताळगांवां KTM दुचाकीन पार्क केल्ल्या मोटारीक धपको दिलो. ह्या अपघातांत नेपाळचो क्लूम दल्लामी हाका मरण आयलें जाल्यार ताचे फाटल्यान बशिल्लो बिशार गर्दी हाचेर GMCत उपचार सुरू आसा. अपघात जाल्ले दोगूय जाण नात्यान मामा भाचो आशिल्ले आनी जे ताळगांवच्या C क्लास बार एंड रेस्टॉरंटांत कामाक आशिल्ले.
ताळगांव हांगा सिंकेज हॉटेलाच्या भायर एक फेटल एक्सिडेंट जालो आनी हो एक्सिडेंट आसा तो सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक KTM ड्यूक बायक अर्टिगाक व्हरून मारली आनी हे बायकीचेर जे बायक चलोवपी आशिल्ले ते मामा आनी भांचे तेंचे नाते आशिल्ले आनी दोगांय जे आसा ते एक हॉटेलान काम करताले. मागीर जो तेजो मामा आसा बायक चलोवपी आशिल्लो तो क्लूम धर्मली हो नेटिव्ह नेपाळचो 30 वर्सांचो आनी त्याच बरोबर जो पिलन रायडर आशिल्लो फाटल्यान बसपी आशिल्लो तो विशाल घारती हेजे वय 22 वर्सां हो बीन नेपाळचो. जाल्यार जो क्लूम धर्मली जो तेजो मामा आसा तो ते एक्सिडेंटान थंय मरण पावले. जाल्यार तो दुसरो विशाल घारती म्हणून आसा तो GMCन तेजे उपचार चालू आसा. फुडलो जो तपास आसा तो पणजे पुलिसांचो चालू आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. 8 दीस जाले आमच्या नळांक उदक ना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हूण वापरप? वेडी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस जाले उदकाचे समस्येक तोंड दिवचें पडटा. अधिकारी खणून फॉल्ट सोदता मात फॉल्ट मेळना. थळावे उदास. वेडी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस उदकाची पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान लोकां मुखार व्हड समस्या निर्माण जाल्या. सध्या ह्या गांवांतल्यान घरांक टँकरांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी फॉल्ट सोदतात. जायत्या सुवातींनी खड्डे मारून पायपलायन तपासली मात फॉल्ट मेळना. फॉल्ट मेळना जाल्यार ही उदकाची समस्या कशी सुट्टली असो प्रश्न लोकांक पडला. आदलो नगराध्यक्ष राजेश सावळ तशेंच समाज वावुरपी मिलिंद नायक हांणी ह्या विशयाचेर उजवाड घाला आनी बेगिनात बेगीन उदका पुरवण सुटसुटीत करची अशी मागणी केल्या. काही विषय विर्डी विलेज जे साखळे कॉन्स्टिट्युएन्सी बिलॉंग करता हांगाचो स्थानीक आमदार PWD मिनिस्टरूय आहा, गोंयचो मुख्यमंत्री आहा. इतलें आसून आमकां लास्ट 8 दीस जाले उदकाचे सिच्युएशन्स फेस करचे पडटा. विर्डी ह्या गांवान गेले 8 दीस उदक ना. टँकरीन उदक सप्लाय करता पण ते कितके पर्यंत लोकांक पावता हे एक प्रश्नचिन्ह आहा. दुसरो प्रश्नचिन्ह आहा की हें उदक कितले पर्यंत सेफ तेजी सर्टिफिकेट कोण दितलो हो प्रश्न आसा. सांगपाचें म्हणजे जे लेबर्स PWDचे स्टाफ हांगा काम करता म्हाका दिसता विड्डे गांवांत लास्ट तेंच्यांनी 8 दिसांक 10 ते 12 जाग्यार फोडलेलें आसा पण तांकां सोल्युशन कांयच मेळना. वेगवेगळ्यो अफवास हांगा उडयल्ल्यो वयता की खंय बाटल्यो शिरताल्या कोणेन आनी कितें केलां म्हणून. पण एक्च्युअल सिच्युएशन आयज जेन्ना आमी लायव्ह हांगा पळयलें तेन्ना आमच्या समोर पायप कट केले तेंच्यांनी चॅक करपाक जाल्यार आमकां दिसून येयलें की हेतून प्युअरली एअर बबल्स भायर सरल्या न की आनी कितेंच मेळूंक ना. प्लस आमी तेंच्या कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेतलेली लास्ट 8 दिसांक जितले कडेन तेंच्यांनी फोडलेल्या तांकां खंयच बाटली मेळिल्ली ना किंवा कितेंच मेळिल्लें ना ब्लॉकेज. म्हाका गोव्हर्मेंटाक विचारपाचें आसा की आपालकायी जी वस्तू जीवनदायिनी म्हणून आसा जी गरजेची वस्तू आहा तेका लागून सरकारा कडेन पयशे ना. हो सरकार फक्त इव्हेंटाचो आसा काय खरेंच लोकांचें सिच्युएशन फेस करपाक लागून हे उबे आसा? तशें जर आसा म्हणटा जाल्यार हे सिच्युएशन आयज अशें कित्याक? 8 दीस जाले हेजेर सोल्युशन ना आनी आज सुद्दां खंयचोच टेक्निकल पर्सन फ्रॉम द डिपार्टमेंट इज नॉट रेडी टू एक्सप्लेन. फाटल्या शेनवारच्यान विट्टे गांवाक उदक ना. हांवें एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून इंजिनियराक कॉल केलो ऑन संडे आनी ताका सांगलें की हांगासर उदक ना म्हणून. मंडे वचून हांवें ताका मेमोरंडम हो सबमीट केलो की विड्डे गांवाक आमचें उदक ना तेन्ना तुमी मातशें लक्ष दिवचें. तेजी कॉपी हांवें मुख्यमंत्र्याकूय ऑफिशियल एड्रेसार धाडलेली आसा. एक्सपेक्टेड आसलें की 1-2 दिसांनी प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून पूण आयज तब्बल 8 दीस जाल्लेले आसा अजून पर्यंत उदकाचो प्रॉब्लेम जो आहा पळय तो सॉल्व जाल्लो ना किंवा तेजें सॉल्युशन केन्ना आमकां मेळटलें हें बीन आमकां खबर ना. आमकां एश्युरन्स कांयच ना की उदकाचो आमकां विड्डे गांवाक परत आहा तशें उदक केन्ना रेज्यूम जातलें तें. सद्या आमकां वॉटर टँकरांतल्यान उदक सप्लाय केल्लें वयता पूण तें बीन गॅरंटी ना की बाबा तेजें कोणी सर्टिफाय केलां तेजें टेस्टींग केलां काय ना तें. सो होपफुली आमकां हें उदक रेज्यूम जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्री एज अ PWD मिनिस्टरूय आसा आनी ताका लागून आमी तेचे कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन जो उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा पळय तेणीन स्वता लक्ष घालून मातशें सॉल्व करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. आयज आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचे रॅलीचो 3रो दीस. गोंयांत बिरसा मुंडा हांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडा हांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी तरणाटो राहुल गांवकर हाणें बिरसा मुंडाची वेशभूषा करून सरकारा कडेन मागणी केल्या.
आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचे जयंती निमतान राज्य सरकाराचे वतीन 5 दीस गोंयभर विशेष गौरव यात्रेचे आयोजन केला। आयज हे यात्रेचो 3रो दीस। आयजू हे गौरव यात्रेंत हजारांनी गोंयकारांनी वांटो घेतिल्लो। पळयात। गोंयान बिरसा मुंडा हांचो एकूय पुतळो ना, तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडा हांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी बिरसा मुंडा हांची वेशभूषा करून यात्रेंत वांटेकार जावपी राहुल गांवकर हाणें सरकारा कडेन मागणी केल्या। जाय युवकांनी आज कशें आसा थोडे युवक जे आसा ते कितें म्हणटा की आपल्याक कितें मेळटलें असो स्वार्थीपणां थोड्यांचे मनान जमलेले आसा की म्हाका कितें मेळटलें, बट त्या टायमार बिरसा मुंडान म्हाका कितें मेळटलें हेचो विचार करूं ना। तेणें समाजा खातीर समाजाचो तेणेन विचार केलो आनी म्हणून तो लढलो, म्हणून तो मुखार पावलो। जर आज युवक अशेंच जर म्हाका कितें मेळटलें म्हाजे फायद्या खातीर जर कितें करपाक लागले जाल्यार आमी खंयच मुखार पावपा ना। सगळ्यांनी एक जावपाक जाय आनी जे आमचे इश्यूज आसा जे कितें आसा ताचे खातीर सगळ्यांनी मेळून लढपाक जाय। म्हणून हो एक संदेश हांव ह्या माध्यमांतल्यान दिवपाक सोदतां। सरकारा कडेन एकूच म्हाजी मागणी की सरकारान गोंयांत बिरसा मुंडा एक आमचो मोठो वीर किंवा एक भगवान बिरसा मुंडा आमी म्हणटा ताका भगवान, आनी बाकीच्या स्टेटींनी सुद्दां मोठे मोठे भगवान बिरसा मुंडाचे स्टॅच्यू बांदलेले आसा आनी वेगळे वेगळे लायब्ररीज आसा तांकां भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिल्लें आसा। तशेंच म्हाका एक सरकाराक सांगपाक जाय, या भाजप सरकाराक सांगपाक जाय, डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगपाक जाय, भगवान बिरसा मुंडाचो एक स्टॅच्यू गोंयांत जावचो असो म्हाकाय दिसता। आनी भगवान बिरसा मुंडा हें नांव किंवा हो क्रांतिकारी 150 वर्सां फाटीं जाल्लें, पूण आतांच हालींच ह्या एक 10 वर्साक भगवान बिरसा मुंडाचें खंय तरी नांव येता। हें भाजप सरकारानूच केल्लें आसा। मोदीचो हें आसा की भगवान बिरसा मुंडा हो एक हिरो करचो, हें मोदीचेंच स्वप्न आसा किंवा डॉक्टर प्रमोद सावंताचें। सो तशेंच ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां, मागपाक सोदतां की गोंयांतूय आमच्या भगवान बिरसा मुंडा चो एक स्टॅच्यू जावचो असो मागचो। तशेंच आमचे ST समाजा खातीर वेगळे वेगळे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम सेंटर्स हेंय जावचे आनी ताका नांव भगवान बिरसा मुंडाचें दिवचें किंवा वेगळे वेगळे कितें प्रकल्प जे जाता ताका भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिवचें अशें मागणी करता। म्हणजे हो पुतळो जो आसा खंयसर म्हणजे खंयच्या भागान जावचो किंवा कितें आसा तशें कितें बीन म्हाजें स्वप्न आसा की प्रत्येक तालुक्यान जावचें, पण ते प्रत्येक तालुक्यान जावपाक खूब वेळ वयतलो, पूण प्रत्येक तालुक्यान पयलीं सुरवात जर जातली जाल्यार पणजेच्यान सुरवात जावची अशी माझी एक इच्छा आसा किंवा मागणी आसा सरकाराक। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV। फाटले सुमार म्हयनोभर गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेंच गाजता। सरकारी नोकर धरून जायते जाणांक ह्या प्रकरणांनी अटकूय जाल्या। विरोधकांनी जाल्यार भाजपाचेर खापर फोडटाना ह्या प्रकरणाचो संबंद भाजपा पदाधिकाऱ्यां कडेन जोडिल्लो, पूण पुलिशेच्या कोतान ह्या प्रकरणाचो राजकीय फुडाऱ्यां कडेन कसलोच संबंद ना। ह्या प्रकरणांनी अटक जाल्ले नोकरेच्या हायस ताकून आपलीच बोल्सां भरताले खंय, पळयात। कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी दिसान दीस नवे नवे चेहरे उक्ताडार येत आसा। ह्या प्रकरणांनी आतां मेरेन कितल्याशाच जाणांक अटक जाल्या। हातून सरकारी कर्मचारी धरून पुलीस आनी हेरांचोय आस्पाव आसा। ह्या प्रकरणाचेर आतां मेरेन जाल्ल्या तपासाच्या आदाराचेर पुलिशेन पत्रकार परिशद घेतली। ह्या तपासात आतां मेरेन पुलिशेक राजकीय संबंध दिसून येवंक नाशिल्ल्याचे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगता। ताच्या कोतान अटक जाल्ले सगळेच खंय नोकरेची हायसा दाखोवन आपलीच बोल्सां भरताले खंय। आतां मेरेन दक्षिण गोंयांत 12 केशी नोंद जाल्यात, हातून 20 जाणांक अटक केल्या। तशेंच उत्तर गोंयांत 17 केशी नोंद जाल्या, हातून 13 जाणांक अटक केल्या। ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पुलीस कॉन्स्टेबलाचोय आस्पाव आसा, ताका सेवेंतल्यान निलंबितूय केला। इन्वेस्टिगेशन कंप्लीटली फेयर और ओपन तरीके से की जा रही है। इसके अंदर में कोई भी किसी लेवल का इंटरफेरेंस पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में नहीं है। इसलिए जैसे जैसे कंप्लेनेंट्स आ रहे हैं, जिस भी पुलिस स्टेशन में आ रहे हैं, उनके केसेस इमीडिएटली रजिस्टर हो गए हैं। जिन लोगों के नाम इन्वेस्टिगेशन में रिवील हो रहे हैं उनके वो अरेस्ट किया जा रहा है, और बाकी इन्वेस्टिगेशन के जो पार्ट होते हैं, स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना या प्रॉपर्टी सीज करना या
इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं या बाकी चीज़ें, वो सब हम लोग तमाम इन्वेस्टिगेशन की जो के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उसको ध्यान में रखते वो कंप्लीट करें। तो कहीं से किसी किस्म के इंटरफेरेंस, किसी तरह का कोई अनफेयरनेस इन्वेस्टिगेशन के अंदर में नहीं है, ये मैं आपको श्योर करना चाह रहा हूँ। और इन्वेस्टिगेशन कम्प्लीटली ओपन है और जहाँ जहाँ पे भी जो फैक्ट्स रिवील हुए हैं उसके हिसाब से उसको आगे बढ़ाया जाता है। दूसरा जो एक सवाल आप लोग अभी पहले भी किसी ने किया था कि क्या कोई SIT अभी बनाने की बात हो रही है या ऐसा कुछ है, तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी आपने देखा कि नॉर्थ गोवा में 17 केसेज रजिस्टर हुए हैं, साउथ गोवा में 12 केसेज रजिस्टर हुए हैं, अलग अलग पुलिस स्टेशन में हुए हैं और उन तमाम पुलिस स्टेशन में प्रोफेशनली इस इन्वेस्टिगेशन को कैरी किया जा रहा है। लेकिन सुपरवाइजरी लेवल DIG लेवल पे और उनके ऊपर इवन IG और हम लोग इस इन्वेस्टिगेशन को क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं ताकि उसमें एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो एक्सपेक्टेड है वो मेंटेन रहे और प्रोफेशनल तरीके से इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट किया जा सके। अभी फिलहाल SIT स्थापित करने का इमीडिएटली कोई डिसिजन नहीं हुआ। इतले मजगती व्हायरल जाल्ल्या आमदार गणेश गावकराच्या ऑडिओ विशीं चौकशी सुरू आसा अशें दक्षिण गोंयची पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी सांगलें। In the South Goa district, we have registered 12 cases of duping the victims. In these cases, there are 21 accused persons. We have arrested 20 accused persons. Out of these 20 accused persons, there are 2 government servants and one lady. She is at large, and we are tracking her. We have seized from them 12 incriminating material, as well as we have seized 2 minibuses, 12 four-wheelers, 4 two-wheelers. Their bank accounts of incriminating persons also have been found, and they have been also freezed. In these cases, the investigations are carried on day-to-day basis. We'll see that each case is taken to the logical end to bring down each and every person involved in these cases. We are inquiring into the matter. We have also asked for information from the applicant who has given us the application with his complaint. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकार। टी टायम बुलेटिन हांगा सोंपता। हांव संजना तुमचो निरोप घेता। आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आमी लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV।
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंय हे आमचे सैमान नटला आणि कलाकारांनी सजला अशें म्हटलें वयता. त्याच प्रमाणे गोंयान जर पळयलें जाल्यार विंगड विंगड वाठारांनी आमकां वेगवेगळ्या आकारांची देवळां सुद्दां पळोवपाक मेळटा. गोमंतक टीव्हीन तुमच्या खातीर एक खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडल्या, ती म्हटल्यार मकर उत्सव देवी दर्शन. ह्या खाशेल्या कार्यावळींत आमी तुमकां गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी व्हरून म्हणजे गोंयान जो मकर उत्सव जाता ताचे बद्दल जाणून दिता, महत्व कितें आसा तें जाणून घेता. जाल्यार आयज आमी आयल्या ती कासरपालच्या श्री महामाया कालिका ह्या देवळान. ह्या देवीचें कितें महत्व आसा, ह्या देवीचो कितें इतिहास आसा, हे केन्ना देवूळ बांदलें, मागीर हांगासर जो मकर उत्सव म्हणजे साजरो केलो वयता ताचे बद्दल जाणून घेतली. चलात तर पळोवया ह्या मकर उत्सवाची काणी.
आमचे बरोबर आसात ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष, तांचे कडल्यान जाणून घेवया हांगासरली कितें प्रथा आसा, कितें देवीचो इतिहास आसा ताचे बद्दल जाणून घेवया. गोमंतक टीव्हीन तुमकां येवकार दिता. सगळ्यात पयलो जो प्रश्न आसा तो म्हटल्यार महामाया कालिका देवी जी आसा, हांगासरलें जें देवस्थान आसा हाचो इतिहास कितें आसा? म्हणजे अशें म्हटलें वयता की हें प्राचीन काळांतलें देवूळ आसा, खरो इतिहास कितें? सर्वप्रथम आमकां तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. हे कालिका कासरपाल देवस्थान जे आसा, हांव म्हाजे स्वताचे हांव संदीप बणवेकर, आज हांगासरल्या ह्या देवस्थानचो अध्यक्ष. म्हाज्या बाजूक आसा श्री गणपत रायकार, सेक्रेटरी कमिटीचो, आमचो एटर्नी दुर्गादास शिरोडकर. ओके, हो जो आसा हो दीपक शिरोडकर, वायस प्रेसिडेंट, आनी हो अमर ऑटोनेकर, डेप्युटी एटर्नी. ओके, आनी आतां कालिका कासरपाल देवस्थान बद्दल हांव थोडीशी म्हायती तुमकां दिता. कासरपाल देवस्थान हे कासरपाल म्हणजे कितें एक्चुली? कासरपाल म्हणजे तलाव असलेले गांव, म्हणून ह्या देवस्थानाक कासरपाल अशें म्हणटा. हांगासर हेच्या फुडें पयलीं तलाव आशिल्लो पयलींचे, तो काळांतरान तेजो तलाव बुजलो आनी ते गांव वस्ती जाली आनी हे कासरपाल नांव उरलें. कासरपाल हे कासरपाल देवस्थानचें नांव. आतां हेचो इतिहास जो पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या आर्कायव्जान आनी हितून असो मेळटा की जवळ 13व्या शेतकान हांगासर अशे हे येताले कोण, एक घोर गंडाट जंगल आशिल्लें. हांगासर इसरो शापद हे सगळे, आनी चुकून कोणी वाटसरू अशे पावताले आवडींतल्यान किंवा गुराखी येताले ते आसताले. तेंची अशी आख्यायिका की एका गुराख्यान एका वाटसरून पयलें की गाय गेली आनी हांगासर जी देवीची मूर्ती आज पर्यंत त्याच जाग्यार स्थापन आसा. ही देवी त्या जाग्यार आशिल्ली आनी ती गाय आयली आनी आपलो ताका पानो सोडलो थंय. ही आख्यायिका आसा. तेच्या नंतर आतां हेजो इतिहास जो सारको पळोवंक वचत जाल्यार सावंतवाडी, पयलीं सावंतवाडी हे सगळे सावंतवाडी संस्थानान येताले. सावंतवाडी संस्थान जे आसा तितून एक दैवज्ञ ब्राह्मण, आमचें हे देवूळ आज दैवज्ञ ब्राह्मणाचें म्हणून प्रख्यात आसा. दैवज्ञ ब्राह्मण म्हणजे गोंयचे शेट. दे आर नॉट सोनार, दे आर शेट. दैवज्ञ आमी ब्राह्मणान एक उच्च जात दैवज्ञ ब्राह्मण, जेका सदां पुजा करपाक अधिकार आसा, मंत्र करपाक अधिकार, हवन करपाक अधिकार आसा, अशें हे दैवज्ञ ब्राह्मण. हो दैवज्ञ ब्राह्मण सावंतवाडी संस्थानान सरदार आशिल्लो, बरो पैकी सरदार आशिल्लो. पण एक कितें तर अशें तेजे बरोबर बाकीचे अशे पॉलिटिक्स थंय त्या टायमारूय आशिल्ले, अशें पॉलिटिक्स जालें आनी तेजेर एक आळ घातलो आनी त्या आळ घातल्या तेका तेच्या राजान तेका निश्काशीत तेंचो हद्दपार केलो. तो हद्दपार जाल्या नंतर तो आयलो हांगासर तेका ती देवीची मूर्ती सापडली आनी तो देवीच्या मूर्तीक तेणें तपश्चर्या केली हांगासर. तिची हांगासर सेवा केली, खूब भरपूर सेवा केली. ती सेवा करून तेजी इतके सेवा करून देव प्रसन्न त्या वाटेन तांकां तेंचो जो स्कूप केल्लो तेणी, तो स्कूप तेंचो उगडपीक तेंचे ते कट कारस्थान उगडकीक आयले आनी महाराजाक कळ्ळें की हो खरोखरच तेजो कांयच हें नाशिल्लें आनी ताका तेणें परत आपयलो आनी परत तेजी सरदारकी बहाल केली. तेच्या नंतर तेणें हांगासर वयच्या पयलीं तेणें हांगासर हे देवस्थान तेणें बांदलें अशें आसा. दैवज्ञ सरदार, दैवज्ञ ब्राह्मण सरदार. आतां तेच्या नंतर मागीर हांगासर म्हणजे बाकीचे दैवज्ञ जाले आनी देवाची परंपरा ही चालू उरली. त्यामुळे दैवज्ञ ब्राह्मणाचे एकमेव अशें आनी खंय तुमकां अशें मेळचें ना की एकमेव अशें देवस्थान दैवज्ञ ब्राह्मणाचें उरलें आख्खे गोंयान. आनीक अशें खंय कोणाचें तशें आमचें जें म्हाजन जें आसा हें फक्त दैवज्ञ ब्राह्मण समाजांतलेच आसा. हितून गोंयान मुंबय जाल्लें आसा, सावंतवाडी आसा, पण कितें जालें जे उत्सव जे आसता ते उत्सवाक ते हांगासरूच येतात. कालिका देवी कुलदैवत म्हणटा आमी, समाजाची कुलदैवत म्हणटा आमी. समाजाची कुलदैवत ही कालिका देवी आसा. आयज नवरात्रीचो 8वो दीस आनी आयच्या दिसा जे देवीचें नांव जावन आसा तें म्हटल्यार महागौरी देवीचें नांव.
आईचो जो रंग आसा तो गुलाबी रंग. अशें म्हटलें वयता की समज जर तुमी गुलाबी रंगाचे कपडे घालून देवीची आराधना किंवा देवीची पुजा केली जाल्यार तुमचें आयुष्य सुद्धा म्हणजे जसो रंग म्हटला गुलाबी त्याच प्रमाणे गुलाबी रंगा प्रमाणे तुमचें आयुष्य फुलून वता. जाल्यार हो रंग जो आसा तो मोगाचो अस्मितायेचो रंग म्हटलो वता. आयज आमी आयल्या ती कासरपालच्या श्री महामाया कालिकेच्या दर्शनाक आनी तुमी जर पळयलें जाल्यार हांगासरलो आवारो जो समज आमी पळयत जाल्यार सारको प्राचीन काळांतलें कशें हें देवूळ आसा आनी ह्या देवळा बद्दल आमी जाणून घेतलींच. त्याच बरोबर हांगासरले मखर जे आसा ते म्हणजे आमी वेगवेगळ्या वाठारांनी आतां तुमकां दाखयलें की मखर उत्सव कसो साजरो केलो वता. जाल्यार हांगासरली सुद्दां एक वेगळी प्रथा आसा ती जाणून घेवपा खातीर आमी ह्या कालिकेच्या देवळान येयला. चलात तर ही वेगळी जी प्रथा आसा ती जाणून घेवया. नवरात्रोत्सव हो एक हांगासर मोठो उत्सव आसता. नवरात्राचे णवूय रात्री हांगासर सेलिब्रेट करतात आमी आनी हो खरोखरच सगळ्या पेक्षा व्हडलो उत्सव म्हणजे नवरात्री हांगा सगळे लोक हांगा जमतात. सगळ्यांची आमी सोय केल्या. लोकांची देवीची सेवा करतात. मनोभावे सकाळी उठून हांगासर अभिषेक करतात आनी नवरात्राचे 5व्या दिसा पासून हांगासर मकरोत्सव चालू जाता. 5व्या दिसा म्हणजे पंचमी दिसा म्हणजे एक्चुअली नवरात्रा कितें 9 दीस जाता कितें 10 दीस पण 5व्या दिसा 5 दीस मकरोत्सव आसता. आनी आमचो जो मकरोत्सव जो आसा न्हय असो मकरोत्सव आमच्या गोंयांत खूब कडेन आसता पण आमचो मातशें आमी युनीक तरेन सेलिब्रेट आसता. आमचे जे मकर हालोप आसता येदे व्हडले मकर आसा ते पळयला तुमी ते मकर आमी पहिल्या 5व्या दिसा 5 रावंड आसता. रावंड म्हणजे 5 रावंड कशे आसता हालयताशे उबे आनी मागीर ताका एक रावंड जालो की गिरकी घेतात रावंड फिरयतात. ते खरोखरच पळोवण्या सारकें आसा. अशें पहिल्या दिसा 5 रावंड जाता. दुसऱ्या दिसा 6 रावंड जाता. 6व्या दिसा 7व्या दिसा 7 रावंड जाता. 8व्या दिसा 8 रावंड जाता. 9व्या दिसा 9 रावंड जाता आनी नवरात्राची मकरोत्सव सोंपता. आनी हांगासर उत्सव पंचमीक सुरू जाता ते बरोबर किर्तन उत्सव जाता. भजन आसता आनी रातचे 9 आमी बरोबर मकर चालू करता. 9 ते 10:30 10:15 पर्यंत मकरचो उत्सव जाता. मागीर लोक सगळे महाप्रसाद घेता आनी मागीर नवरात्र जाली की दुसऱ्या दिसा दुसऱ्या दिसा मागीर सिमोलंघन आसता. 2 पारां ते जेवण बिवण जालें की 2 आमची पालखी भायर सरता हांगासल्यान आनी भायर आमचे सिमोलंघन म्हणजे देवळाची सीमा आमी उलंघता. थंय आमची पॅड आसा देवस्थानच्या प्रांगणा भायर थंय सोने लुटतात. देवीक प्रत्येक दिसा वेगळ्या रूप. पहिल्या 5व्या रात्री आमची देवी जी आसा ती मोराचेर बसलेली असता. दुसऱ्या दिसा आसा ती वाघाचेर बसलेली असता. दुसऱ्या दिसा हत्तीचेर. तिसऱ्या दिसा वाघाचेर. 4थ्या दिसा गरुड आनी फाल्यां 5व्या दिसा शिवाचेर बसतली. म्हणजे फाल्यां ती महिषासूर मर्दनी हे महिषासूर मर्दनी रूप फाल्यां तुमकां सगळ्यांक दिसतलें मकराचेर. अशें 4-5 तरेची रुपां म्हणजे मकरोत्सवान दाखयतात आमी. मकर जे आमचे हालोवपाचे आहा ते गोंयांतल्यान जे आमचे कालिका देवस्थानान ना ते खंयच्याच आनी देवस्थानान ना. म्हणजे प्रत्येक ते हालोवपाचे म्हणून एक आसता फेरे कशे घेवप आनी आमचे देवीक ना ते आजे पासून प्रिय आसा. कोणें म्हणटा तुमी झोको दिता पळय कसो आसता पळय तेजेरूच आसा. म्हणजे आमी तिका घुंवप आमी भुरग्याक आमी घुंवडायतात ताका बरें आनंद जाता ते आमचे देवीक आसा. ही हांगासर देवी आसा काली पळय ती शांत रुपांतली आसा. ती कितें उग्र हितूंतली ना. शांत म्हणटी ती देवी आसा तिका हें अशें घालप आनी आपल्या भक्तांनी ताका फेरे दिवप ही तिका आवड. आनी बाकीच्या देवळांनी आसा ते बोटू चालयतात पूण हांगा आमचे पळय हे आसा महाजन ते रावता की नवरात्री केन्ना जातली तांकां स्वता आमचे मकर हालोवपाक मेळटा. मकर आमचे पयलीं तयार केल्लें आसा सारकें तें म्हणजे फूल मकर केल्लें आसा लाकडांनी केल्लें आसा. मागीर ते आमी सजयतात फक्त आमी म्हणजे हें जाता न्ही आमचो म्हणजे उत्सव सुरू जावचे पयलीं सगळे आमचे जे महाजन आसा सेवेकरी आसा आनी सगळे आमचे जे उत्सव महाजन आहा ते हे करून सगळें फूल सजयल्लें आसता सारकें आनी ताका मागीर ताका लायटीचें फुलां बिलां सगळीं घालून एकदम परफेक्ट तुमी पयलें आसलें आतां पळयता तुमी मकर सारकें अशें
इतलें सजोवन गेल्लें देवी सारकी प्रफुल्लीत सारकी म्हणजे सारकी बरी हेजे आसनार बसून सारकी ते सारकें फूल सजयता आनी प्रत्येक दिसा मागीर ते देवी काडटा आनी परत मागीर दुसऱ्या दिसा बसयता मागीर ते सारके आनी फोली बी मातशें कितें हालता पिड्डे जाल्यार मागीर परत फोली लायता ताका सारकें डे टू डे तिका आमी अपडेट करता सारकें म्हाका सारकें तिजें आमी सारकें. इतक्या वर्षानंतर या पुरोहितांना या वाड्यामधून मागता एक वारी म्हणाली एक बोलायचं होतं वेळ ऐकत माझ्या मामांकीचं श्राद्ध येतंय. अगं लक्ष्मी मला माहित आहे ते वरदप्पा शेटजींना जाऊन वर्ष झालं पण ज्या मुलानं वडिलांचं दिवस कार्य केलं नाही तो श्राद्ध करेल का. ती त्यांना काल परवा पेढीवर जाऊन म्हटलं तुमच्या वडिलांचं श्राद्ध येतंय. त्यांनी मला म्हटलं श्राद्ध करायचंय तुमच्या पैशाने तुम्ही करा तुम्हाला वाटत असेल तर मला काहीही सांगू नका. ऐसे मनी मज वाटे नकार देवो नकार मजसी अगदी तोंडावरती उलट बोलणारा श्रीनिवास त्याच्या घरामध्ये जेवायला जाणं त्याच्या नकळत एवढं धाडसाचं काम आहे. पण तरी सुद्धा श्रीनिवास पेढीवर गेल्यानंतर कामाला गेल्यानंतर लक्ष्मीने छान भोजन केलं स्वयंपाक केला. पुरोहित जेवायला आले भटजीबुवा जेवायला आले त्यांना पान वाढलं आणि लक्ष्मीला इतका आनंद झाला. आता आमी जाणून घेवया की हांगासरले जे म्हणजे येजमानी म्हणून हांगासर आसा तांचे कडल्यान जाणून घेवया की ह्या वर्सा म्हणजे नवरात्रीच्या ह्या वर्सा तांकां कशें दिसता की तांकां येजमानी म्हणून हांगासर रावलेले आसा. काका गोमंतक टीव्हीन येवकार तुमकां ह्या वर्सा येजमानी म्हणून तुमकां हांगासर हे मान मेळ्ळा. कितें सांगतले येजमानीचो मान? वर्सान वर्सा तिसवाडी आसता आतां अंदू तिसवाडीक आशिल्ली नवरात्रां आनी अशी अंत्रुजाक आसता मागीर साश्टीक आसता पूण हांवें एक करता म्हणून नांव दिल्लें तें नांव आयलें म्हाका देवीन कौल दिलो करपाक म्हणून हांव खूब आनंदीन आसा ह्या नवरात्रा करपाक. तशी खूब जाणांची नांवां आसता 6-7 नांवां आसता तितून पयलें नांव येवपा जाय तें एक म्हजें नांव आयलां खूब वर्सांनी येयलें त्या बद्दल हांव ताका देवीक हें करता आनी खूब मजा येता हांगा नवरात्रा करपाक आनी हांगाच रावप घटस्थापना ते दसरो पर्यंत यजमानान हांगाच रावप हेज्या आवारा भायर वचूंक मेळना हांगाच रावप आनी बरी मजा येता. सगळें सकाळ फुडें येवप अभिशेक घाल मागीर आरती आसता. आतां नवरात्र हे मकरोत्सव जालो मागीर कीर्तन तातूंत आनंद बरो जाता सगळो. हांव 50 वर्सां तांच्या देवळान येता पण तरी आसतना वेवसाय कारणान हांव घालपाक वयचो पडलो त्यामुळे म्हाका खंड पडलेलो. सो अप्रॉक्सिमेटली 35 वर्सां हांव देवळान पावलो ना. पूण ज्या वेळार हांव रिटायर जावन येयलो आनी म्हाका दिसलें की परत देवीचे सेवा करची आनी आनंद लुटचो त्या दृश्टीन हांवें म्हाजे तर्फे हांवें एक जेप घेतली की हांगा येवचें आनी तेतून म्हाका जे कमिटी मेंबर जे पास्ट प्रेजेंट जे आसा पळय तेंचो एकदम सपोर्ट मेळ्ळा की दे आर रेडी टू पीपल टू वॉलंटियर देमसेल्फ सो दॅट तेणी देवीची सेवा करची आनी स्वताची आनी पब्लिकाची सेवा करची असो म्हाजो अनुभव आसा. आतां मकर म्हणची मकराक एक बीग हिस्ट्री आसा तेतूंत तुमकां आतां आमचे प्रेजिडेंट सेक्रेटरी आनी कोर टीम मेंबरांनी सांगलां आसतलें ते प्रमाणे तुमकां तेणी जें इन्फॉर्मेशन दिलां तें तातूंतच सत्य आसा. कित्याक हांवें म्हाका एक असो एक अनुभव म्हणजे एक अशी योगायोगान संदी मेळ्ळी आनी त्या वेळान कळ्ळें की जे ह्या संस्थान आसलें ते भोसले घराण्याच्या अद्यापीन आसले आनी त्या कारणानुसार हे देव मंदिर आबादीत उरलें आनी एज अ पार्ट ऑफ इट हे देवूळ ते गोमंतक दैवत ब्राह्मणांक मेळ्ळें. त्या बद्दल आमी तेंचे एक आभार मानता की आमकां गोमंतक ब्राह्मणाक एक संस्थान मेळ्ळें की आज ही आमच्या संबंध
समाजाची आराध्य देवता आसा. हांव जाल्लें पळय म्हणजे आमी 5-6 वर्सांची जी याद आसा तेन्नाच्यान आमी हांगा येतात. पयलीं मम्मी डॅडी बरोबर येताले, आतां लग्न जावन घोवा बरोबर येता आनी एक वेगळेच एक्सपिरियन्स आसा. तुमकां न्ही गोंयान वयशात जर फोंड्या म्हालान वयशात सगळ्याक तुमकां मकरां दिसतलीं, पूण आमच्या जर बार्देस म्हालान पळयलें खास करून जाल्यार हांगा नॉर्थान पळयत जाल्यार चडशे कालिकेच्या देवळान आमकां मकर पळोवंक मेळटा, बाकीच्या देवळांनी पळोवंक मेळना. हें मकर आतां न्ही तर पूर्व काळा पासून तें चालूच आसा. आनी वेगळे अनुभव म्हणजे हांगा जेन्ना तुमी मकर खरें पळयतली आनी जेन्ना ते घुवडायता पळय तेन्ना तेजो खरो एक्सपिरियन्स आसता. बाकीच्या देवळांनी ते स्लोच डेवलप जाता, कोण चान्स घेवंक शकना, सोदिनात फास्ट घुवडावपाचें. पूण ही देवीची अशी महिमा आसा की ती सगळो भार आपल्याचेर घेता, दुसऱ्याचेर घालिना आनी ती सगळो भार आपल्याचेर घेवन सांबाळून सगळें करून व्हरता. जशें तेणें सांगलां न्ही तशें मकराचें जेन्ना तूं पळयतली न्ही तें तेन्ना तुज्या अक्षरशः आंगार कांटो येता. म्हणजे तिजो देवीचो तुका खरो स्वरूप त्या दिसांनी पळोवपाक मेळटा. म्हणजे देवीक प्रत्यक्षान आपूण नाचता अशी दिसता आमकां पळोवपाक. हांगासर आतां वर्सांसून एकदां तरी हांव मकराक येता. तशेंच हांगासर हें आसता आमचे वार्षिक पालखी मासीक पालखी आसता, ताका हांव न चुकता येता. मासीक पालखीक आसताच हांव. प्लस आमचो प्रसिद्ध फुडलो हेचो गुढीपाडव्याचो उत्सव आसात ताका आमी आसतात हांगासर. आनी देवीचें तुमी तशें सांगूंक गेल्यार खूब बरो अनुभव म्हाका येयला हांगासर. सगळ्यो मागण्यो कितें मनाची इच्छा आसता त्यो सगळ्यो पूर्ण जाल्या म्हाज्यो. त्या खातीर हांव ह्या हांगासर येताच येता आमी. आज 8वो दीस सारको बऱ्या हितून सामको गेलो आमचो. मातशे बरे लोक येवन सगल्यांक देवीचे सगल्यांक सुशेगाद सगल्यांक दर्शन जालें. आनी हांव मागता अशेंच फुडें भुरग्यांनी फुडें येवचें, अशीच गर्दी करची आनी बरे भशेन उत्सव जावचो हेज्याकून व्हडलो अशी म्हजी इच्छा आसा. नवरात्र उत्सव हो गोंयांत तशे सगळे मंदिरांनी 9 दीस केन्ना 10 दीस असो उत्सव साजरो जाता. एक शक्तीची उपासना ह्या 9-10 दिसांक जाता आनी निश्चितपणे प्रत्येक जो देवी भक्त आसा ह्या नवरात्रांक देवाची सेवा करपाचो लाभ घेता. खास करून देवी कालिकेचें मंदिर एक अशें शक्तिस्थान आसा गोंयांत की ताजी शब्दांनी वर्णन करप सोंपें आसा. कारण आमी म्हणटात की भक्ती कितें हें प्रत्येकाक आपापल्या भाशेन कळटा. साखरेची जर गोडी घेवंक जाय जाल्यार साखर जिवेर घालची पडटा, तें करचें पडटा. आनी जे भक्तगण ह्या देवीच्या हातून जे येतात ते खरोखरूच नाही कितें तरी हांगसरल्या देवी तांकां आशिर्वाद दिता, कितें तरी घेवन वता. आनी हो उत्सव सगळ्यांक एकत्र करपाचो, शक्तीचें जागरण करपाची ही शक्ती आमकां वर्सभर पावता. आनी म्हणून हे 9 दीस तर आमी सगळे जे भक्ती करतात त्या ह्या भक्ती मार्गान आमी गेले जाल्यार देवी कांयच कमी करना. हो लोकांची भावना हांगा तरी हांगा आसा. आनी म्हणून हो उत्सव हांव महाजन कमिटी जी आसा तांचे अभिनंदन करता, तांचे आभारी मानता. उत्तम प्रकारे हो निर्णय हो जो उत्सव जो आसा तो उत्सव 9 दीस दसऱ्या पर्यंत साजरो करता. आनीक लोकांची वेवस्था सगळे तरेची वेवस्था उत्तम प्रकारे ही कमिटी करता. ह्या नवरात्री उत्सवाच्यो हांव तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता, संपूर्ण गोंयचे जनतेक शुभेच्छा दिता. आनी तांणी न चुकता वर्साभर जो कोण हांगा येता तो वर्साभर निश्चितपणे येता, पण हांव आग्राचें निमंत्रण तांणी वर्सा वर्स ह्या उत्सवाक येवचे, सहभागी जावचे आनी देवीचो आशिर्वाद घेवचो. आमी आज श्री देवी कालिका देवी मातेच्या देवळान आसा आनी तुमी पळयलाच नवरात्राचो उत्सव आज 8वो दीस, फाल्यां 9वो दीस. आनी हेचो जो येजमान जे सगळो उत्सवाचो तो आमचो पणजे मळाचो नागेश बाब मुडकेकार हेणे आनी बाकीच्या सगळ्या तेज्या घरच्या लोकांनी मोठ्या उमेदीन हो मकरोत्सव नवरात्राचे उत्सव साजरो केल्लो आसा. तुमी पयल्या हांगा कशी गर्दी आज आसा आनी सदांच गर्दी आसा. देवीचे भक्त आमी सगळे जाण जावं ह्या वाठारांतले सगळे लोक तशेंच गोंयभरचे लोक हांगा नवरात्राकूच न्ही सगळ्या उत्सवाक हांगा भोवसंख्येन सदांच येता. आनी एक देवीची एक शक्ती जी आसा लोकांक प्रेरणा दिता की भक्तिभावान येवन हे दर्शन घेवचें. आनी हे मकराचो उत्सव हो खुबश्या देवळांनी आतां चालू आसा. आनी मकर हालोवपाकूय तुमी पळयला कितकेशीच लायन लागिल्ली, कितके जाण
असो उत्सवान हें जाता आनी एकोप्यान सण म्हणजे नवरात्राचे तशेंच आमी हांगासर पाडवो खुबशे उत्सव हांगासर जाता आनी लोक सदांच भोवसंख्येन हांगा येता. अशीच हे आमी सगळे एकोपान रावचे ही आमची सगळ्यांची एक देवा कडेन आमकां एकोपान दवरचे ही आमची मागणी आसा. सगळ्यांक बरें आरोग्य आनी बरें आयुश्य दिवचें. Yeah.
सुंदर अशें हे प्रदर्शन आमी देवी कालिका देवीचे हे प्रदर्शन जे आसा म्हणजे मकर प्रदर्शन जे आसा ते आमी पळयले. वेगवेगळ्या जर आमी वाठारांत पळयले जाल्यार आमकां वेगवेगळी मकरां ही पळोवपाक मेळटा आणि ह्या म्हणजे देवी महामाया कालिका देवीचे जर आमी मकर पळयले जाल्यार खूब म्हणजे फास्ट असो झोको घेतना आमकां पळोवपाक मेळटा. हरशिल्ल्या समज जर गोंयांतल्या वाठारांनी आमी पळयले जाल्यार ते स्लो मकर धोलयतना आमी पळयले जाल्यार आनी हांगासरली एक वेगळी अशी प्रथा आसा ती म्हटल्यार हरशिल्ले जे नवरात्रींतले मकर उत्सव जो वेगवेगळ्या वाठारांनी आमी पळयल्यार आमकां 9 दीस मकर जे आसता ते धोलयतना दिसता. पूण कालिका देवीचे जे मकर आसा हे पंचमे दिसा मकर धोलयले वयता आणि फुडले 5 दीस मकर म्हणजे खूब जोरान अशे धलयतात आणि 10व्या दिसा आमचो दसरो मनयलो वता. जाल्यार अशेच वेगवेगळ्यो आमी मकरां तुमच्या मुखार घेवन आयली. गोमंतक टीव्हीच्या खाशेली ही कार्यावळ आसा तातूंत वेगवेगळ्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब स्किमांत पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप न्ही योग्य कारणांची जावपाक जाय आशिल्ली खोलायेन चवकशी सांगता आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार. एस्कॉर्ट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चलपी शिनळकी वेवसायाचो पुलिसांनी केलो पर्दाफाश. उत्तर प्रदेशांतल्यान एकल्याक केली अटक. आठ दीस जाले वेडी साखळेचे लोक उदकाविणे. अधिकारी खणून फॉल्ट सोदता मात फॉल्ट मेळना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हणून वापरप थळावे उदास. उद्देगीक वसणुकेतल्या प्रदूषणाच्या विशयावेल्यान तापली सांज उजे. आरियलची ग्रामसभा तर घरपट्टी आणि व्यापार वेवसायिक कर वाडोवपाच्या विशयावेल्यान मळकणे जालो बोवाळ. मजगती सांताक्रूज ग्रामसभेत रंगले माफीनाम्याचे राजकारण. भगवान बिरसा मुंडा विशेष गौरव यात्रेक तिसरे दिसा उपाट प्रतिसाद. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडांचो गोंयांत एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर पुतळो उबारचो. तरणाट्यांची सरकारा कडेन मागणी. आणि बिरसान लांब पल्ल्याच्या हायपरसोनिक मिसायलची केली यशस्वी चाचणी. वेगवेगळे पॅलेट व्हरपा खातीर डिझायन केला मिसायल. 1,500 किलोमिटरा परस चड आसा रेंज. आता खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप योग्य न्ही. ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें आदले मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेघाट फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकार सांगता. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात आतां मेरेन अटक केल्ल्या दुबावितांचो राजकीय संबंध नाशिल्ल्याचे काल पुलिशेन सांगिल्ले. हेच फाटभुंयेर विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान सांगले पुलिशेन कोणाकूच प्रमाणपत्र दिवचे न्हू. खरें म्हटल्यार ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशेंय ताचें म्हणणें. म्हाका दिसता पुलिसांनी असं एकदम सर्टिफिकेशन दिवपाक इतक्या लेवलीक वचूंक जायना आसलें इतलें हांव म्हणी. अरे इन्व्हेस्टिगेट करा न्ही. तुम्ही सीएम आशिल्ले तेन्ना सर ते चलताले म्हटलें तेणी 2016तल्यान चलताले म्हटलं.
काप आसतात ना कोणाची सांगपाक. हांव पॉलिटिकल लायफांतसून हांव हे घेता, निवृत्ती घेईन अशें कोणें दाखयलें आनी कोणें सांगलें जाल्यार प्रूफूय नाका. फक्त कॅन्डिडेटान येवन सांगचे येस यू हॅव डन दीस म्हणून. अटक केल्ल्या बायलांनी ह्या आदी कोणाक तरी सरकारी नोकऱ्यो दिल्याच आसतल्यो, नाजाल्यार इतले लोक तांचे म्हऱ्यान वचपाकूच शकनात अशें पार्सेकार सांगता. ह्या बायलांचे राजकीय संबंध असल्या शिवाय तांचेर कोण कसो विश्वास दवरपाक शकता अशें पार्सेकार विचारता. फोंडे तालुक्यांत ह्यो गजाली सगळ्यांत चड घडिल्ल्याचें पार्सेकाराचें म्हणणें. म्हाका सांग, हातूंत जे महिलांक धरली, ज्या महिलांचेर कंप्लेनी आयल्यो आनी धरली, ती कितें दुकानां घालून धरूंक बसूंक नासली. तांचे कडेन लोक वताले कारण त्या गांवांत तांच्यांनी आदी दिल्ल्यो कोणाक सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां जाल्ली म्हणून जावं शकताले घरे. रासरोस जे जाले, एखाद्या महिले कडेन वचून लाखांनी दितात आणि कोटी जमतात. हाचो जो अर्थ ताणी सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां इन द पास्ट केल्यान ते काय दुकान घालून बसूंक नासले न्ही, LIC एजंट बसतात तशे. म्हणजे ताणी ह्या मार्केटांत आपली विश्वासार्हता तयार केल्ली असो ताचो अर्थ जाता. ह्या माध्यमांतसून हाच्या पयलीं ह्या मार्केटांत ती स्थिर जाता आसतना ताणें आदी कोणाची केल्यान खंय केल्यान ही काडणे आवश्यक आसा. आणि हे ज्यो महिला हिरोईनी ज्यो फुडें सरतात त्यो लागे मंत्र्याकडे लागी असल्या शिवाय, सरकाराकडे लागी असल्या शिवाय कोण तांचेर विश्वास दवरचो ना. आणि खंय जाला, फोंडे ह्यो गोष्टी खूब जाल्यात. कारण फोंडे 4 मंत्री. आता कोणें आरोप करचो ते कांय हे ना. पूण म्हज्या वेळार केन्ना असलो आवाज जाल्लो, जास्तीत जास्त कशें एका मंत्र्यान आपले केले किंवा आमदाराचे केले काम अशें लेफ्टान. सर, हेजेर जे खरे भुरगे असतात, शिकून आपले एग्जाम दिवपी भुरगे असतात, तेंचेर अन्याय जाता रे. PDAचेर अन्याय जालो मरे. PDAचेर कितें सांगतलो समजले. अक्षम्य गुन्हो हो. सरकारचो खंयचोय गुन्हो हो सोशीन, पूण हो दी तरुणाचेर हो अन्याय जो जाला. आणि कोण रे ही बाई खंयच्योय हो तांकां घेवन जाला. दिस इज व्हेरी बॅड. कोणाच्या हातान पडले, रिक्रुटमेंट कोणाच्या हातान पडले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कॅश फॉर जॉब प्रकरणां दिसान दीस वाडत आसा. येल्ले दिसा नवी प्रकरणां सामकार येतात. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाच्या हायस ताकून लोकांची फटवणूक करपाच्या प्रकरणात आतां मेरेन 29 FIR दाखल जाल्यात, जाल्यार 33 जाणांक आतां मेरेन अटक केल्यात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात उत्तर गोंयांत आतां मेरेन 13 दुबावितांक अटक केल्या. दिवचल, आक्षेप, पर्वरे, पोरणे गोंय, म्हापसा आणि कोलवाळ ह्या पुलीस स्टेशनांचेर आतां मेरेन 17 कागाळी नोंद जाल्यात. दुसरे वटेन दक्षिण गोंयांत आतां मेरेन 20 दुबावितांक अटक केल्या. अटक केल्ल्या मदीं 6 बायलो आणि 14 दादल्यांचो आस्पाव आसा. दक्षिणेत आतां मेरेन 12 कागाळी नोंद जाल्यात. अटक केल्ल्या दुबावितां कडल्यान 2 मिनी बशी, 12 4 चाकी तशेंच 4 स्कुटरी जप्त केल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आतां मेरेन अटक जाल्ल्या दुबावितांची नांवां अशीं: पुजा पुरुषोत्तम नायक, दीपश्री सावंत गावस, पुजा उर्फ प्रिया यादव, श्रुती प्रभुगावकर, उमा पाटील, शिवम पाटील, रामेश्वर मांद्रेकार, मिथिल चारी, योगेश शेणवी कुंकळीकार, मोहम्मद सादिक शेख, प्रकाश राणे, पराग रायकार, गोविंद मांजरेकार, सूरज नाईक, सोनिया आचारी, विषया गावडे, संदीप परब, माणिकराव राणे, अजित सतरकार, सागर नाईक आणि प्रितेश चारी. आतां मेरेन नोंद जाल्ल्यो कागाळी: उत्तर गोंयांत दिवचले 5, आक्षे 4, पर्वरे 2, पोरणे गोंय 1, म्हापशें 1, कोलवाळ 1. दक्षिण गोंयांत वास्को 4, फोंडे 3, म्हाड्डोळ 2, काणकोणा 2, मडगांव 1. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चिनळकी वेवसाय चलोवपी टोळयेचो पर्दाफाश केला. हे प्रकरणात गोंयांत पुलिशेच्या गुन्यांव फाट्यान योगेश कुमार ह्या 3ऱ्या दुबाविताक उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केली. दुबावित दीपिका वर्मा .com ह्या नांवान वेबसायट चलयतालो. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान इलेक्ट्रॉनिक वस्तूय जप्त केल्यात.
गोंयांत बेकायदेशीर शिनळकी वेवसाय चलतात हे आरोप जाताले आनीक ह्याच फाटभुंयेचेर आयज क्रायम ब्रांचेन एक एस्कॉर्ट सर्वीस जी आसा ती बस्ट केल्ली आसा आनीक हो जो एस्कॉर्ट सर्वीस आपली वेबसायट चलोवपी आसा तो गाजियाबाद UP हांगा रावपी आनीक हेका जे गोंयची क्रायम ब्रांच आसा त्या क्रायम ब्रांचान गाजियाबाद पुलिसांची मदत घेवन तेका अरेस्ट केल्लो आसा आनीक तेका आतां गोंयान हाडून तेका कस्टडीन दवरलेलो आसा जाल्यार हो जो अरेस्ट जावपी आसा तो योगेश कुमार तेजें नांव वय 41 वर्सां आनीक तेका आतां गोवा पुलिसाच्या कस्टडीन हाडून तेका दवरलेलो आसा आनी त्याच बरोबर तेजे जे कॉम्प्युटर म्हणात CPU म्हणात जी तेजे इलेक्ट्रॉनिक गॅजेट्स जी आशिल्ली ती सगळी त्या बरोबर सीज केल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर पणजेसून गौरेश गांवकर. 8 दीस जाले आमच्या नळांक उदक ना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हणून वापरप? वेर्डी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस जाले उदकाच्या समस्येक तोंड दिवचें पडटा. अधिकारी खणून फॉल्ट सोदतात मात फॉल्ट मेळना. थळावे उदास जाल्यात. वेर्डी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस उदकाची पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान लोकां मुखार व्हड समस्या निर्माण जाल्या. सध्या ह्या गांवांतल्यान घरांक टँकरांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी फॉल्ट सोदतात. जायत्या सुवातींनी खड्डे मारून पायपलायन तपासली मात फॉल्ट मेळना. फॉल्ट मेळना जाल्यार ही उदकाची समस्या कशी सुट्टली असो प्रश्न लोकांक पडला. आदलो नगराध्यक्ष राजेश सावळ तशेंच समाज वावुरपी मिलिंद नायक हांणी ह्या विशयाचेर उजवाड घाला आनी बेगिनात बेगीन उदका पुरवण सुटसुटीत करची अशी मागणी केल्या. काही विषय विर्डी विलेज जे साखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक बिलॉंग करता हांगाचो स्थानीक आमदार PWD मिनिस्टरूय आहा गोंयचो मुख्यमंत्री आहा इतलें आसून आमकां लास्ट 8 दीस जाले उदकाचे सिच्युएशन्स फेस करचे पडटा. विर्डी ह्या गांवान गेले 8 दीस उदक ना. टँकरीन उदक सप्लाय करता पण ते कितके पर्यंत लोकांक पावता हे एक प्रश्नचिन्ह आहा. दुसरो प्रश्नचिन्ह आहा की हें उदक कितले पर्यंत सेफ तेजी सर्टिफिकेट कोण दितलो हो प्रश्न आसा. सांगपाचें म्हणजे जे लेबर्स PWDचे स्टाफ हांगा काम करता म्हाका दिसता विड्डे गांवांत लास्ट तेंच्यांनी 8 दिसांक 10 ते 12 जाग्यार फोडलेलें आसा पण तांकां सोल्युशन कांयच मेळना. वेगवेगळ्यो अफवास हांगा उडयल्ल्यो वयता की खंय बाटल्यो शिरताल्या कोणी आनी कितें केलां म्हणून पण एक्चुअल सिच्युएशन आयज जेन्ना आमी लायव्ह हांगा पळयलें तेन्ना आमच्या समोर पायप कट केले तेंच्यांनी चॅक करपाक जाल्यार आमकां दिसून येयलें की हेतून प्युअरली एअर बबल्स भायर सरल्या न की आनी कितेंच मेळूंक ना. प्लस आमी तेंच्या कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेतलेली लास्ट 8 दिसांक जितले कडेन तेंच्यांनी फोडलेल्या तांकां खंयच बाटली मेळिल्ली ना किंवा कितेंच मेळिल्लें ना ब्लॉकेज. म्हाका गोव्हर्मेंटाक विचारपाचें आसा की आपालकायी जी वस्तू जीवनदायिनी म्हणून आसा जी गरजेची वस्तू आहा तेका लागून सरकारा कडेन पयशे ना. हो सरकार फक्त इव्हेंटाचो आसा काय खरेंच लोकांचे सिच्युएशन फेस करपाक लागून हे उबे आसा? तशें जर आसा म्हणटा जाल्यार हे सिच्युएशन आयज अशें कित्याक? 8 दीस जाले हेजेर सोल्युशन ना आनी आज सुद्दां खंयचोच टेक्निकल पर्सन फ्रॉम द डिपार्टमेंट इज नॉट रेडी टू एक्सप्लेन. फाटल्या शेनवारच्यान विट्टे गांवाक उदक ना. हांवें एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून इंजिनियराक कॉल केलो ऑन संडे आनी ताका सांगलें की हांगासर उदक ना म्हणून. मंडे वचून हांवें ताका मेमोरंडम हो सबमीट केलो की विड्डे गांवाक आमचें उदक ना तेन्ना तुमी मातशें लक्ष दिवचें. तेजी कॉपी हांवें मुख्यमंत्र्याकूय ऑफिशियल एड्रेसार धाडलेली आसा. एक्सपेक्टेड आसलें की 1-2 दिसांनी प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून पूण आयज तब्बल 8 दीस जाल्लेले आसा अजून पर्यंत उदकाचो प्रॉब्लेम जो आहा पळय तो सॉल्व जाल्लो ना किंवा तेजें सोल्युशन केन्ना आमकां मेळटलें हें बीन आमकां खबर ना. आमकां एश्युरन्स कांयच ना की उदकाचो आमकां विड्डे गांवाक परत आहा तशें उदक केन्ना रेज्यूम जातलें. सद्या आमकां वॉटर टँकरांतल्यान उदक सप्लाय केल्लें वयता पूण तें बीन गॅरंटी ना की बाबा तेजें कोणी सर्टिफाय केला तेजें टेस्टींग केलां काय ना तें. सो होपफुली आमकां हें उदक रेज्यूम जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्री एज अ PWD मिनिस्टरूय आसा आनी ताका लागून आमी तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन जो उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा पळय तेणीन स्वता लक्ष घालून मातशें सॉल्व करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. उद्देगीक वस्तुकेतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदूषणाच्या विशयावेल्यान सांज उजेदी आर्यलची ग्रामसभा तापली. कारखान्यांतलो कोयर शेतात वचून प्रदूषण वाडिल्ल्यान ग्रामसभेत लोकांनी तिडक उक्तायली. ह्या कारखान्याक लागून प्रदूषण जावन लेगीत कांय पंच वांगडी ह्याच कारखान्यांत वचून खेळां आनी कार्यावळीं खातीर देणग्यो घेतात म्हणून लोकांनी ग्रामसभेत नदरेक हाडले. देखून ह्यो देणग्यो घेवप बंद करचे आनी ह्या कारखान्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी लोकांनी ग्रामसभेत केली. पंचायत हे आम्ही फांसीत आहे
बट हो पॉयंट रेज जालो की आमचे पंचायत मेंबर्स जावन ज्यो कंपनी आमी ओपोज करताय तांचे कडेन डोनेशन मागताय. सो हो एक बरो व्हडलो इश्यू जाला आमगेलो आनी एश करप न्ही आमी ओपोज करताय आनी थिंगासून डोनेशन हाडप म्हळ्यार सारकें न्ही. सो हो एक आमगे टॉपीक जालो. प्लस आमचो गार्बेजीचो अजून आमी पंचायत पयशांचे आमी सगळे गार्बेज कलेक्शन करताय पण अजून फी लायली ना. सो हेज्या मुखार आमी ती एक फीज लावपा हांवें एज अ युजर चार्जीस म्हणून आसा. जायते इलिगलिटीज जाता. आमची पोल्युशन चड आहा आनी पोल्युशन आमकां खंयचो डिपार्टमेंट सपोर्ट करना. लायक आमची सिहात कंपनी आसा ती आमची हिंगा इतलो वास येता. आमचो सगळो पंचायत डिस्टर्ब प्लस आमची इरगोच आमकां लागीं आसा आनी आमची इस्कुलांय लागीं आसा. इतलेच आमचो वास येता आनी पोल्युशन बोर्ड आमकां कांयच ना म्हणून सांगता. सो हेजे आमी आमची डिपार्टमेंटान मातशी लक्ष घालपाक जाय. ग्रामसभाचे जाय डिस्कशन जालें जे म्हणजे प्रपोजल आसलें ते पास जालें कितें जालां तें. दुसरें जायते सर्वे नंबर 9 सर्वे नंबरान इलिगल एक्टिविटी स्टार्ट आहाय. आतां आमी पंचायता सांगितलं तेजेर एक पंचायता कडेन एक नोटीस बोर्ड घाल आनी तितून कित कित इलिगलिटी आहाय सो लोकांक कळटा तितून प्लॉट घेत जाल्यार बाबा आपण त्रासान पडो नाका म्हूण. सो हे सगळे डिस्प्ले करूंक लागले 9 सर्वे नंबर. एक सर्वे नंबर असो आहा ZB फंडाचे रस्तो जाला आनी पंचायतांनी तेका रस्तो जाला म्हणून NOC दिलो आहा आनी थिंग ड्रेनेज आहलो प्लॅनाचे दाखयला. आतां थिंगा स्पेक्शन चोवपाक गेले जाल्यार ड्रेनेज ना. सर्वे नंबर 36/1 आनी एडविन कारवालो हिंगा पयलो हें आहलो कोण म्हणटा सेक्रेटरी आहलो. सो तेगेले 3 फ्रॉड असो मेळ्ळो आहाय आमकां जे फ्रॉड एज पर TCP अप्रुवल बट TCP अप्रुवलू ना त्या कडेन पयलोसून. जे आमी विलेजर ऑब्जेक्शन घाताय आतां गोवा कार्बन पोल्युशन कोता आमकां मागीर नुस्त्या फॅक्टरी स्क्रॅप यार्डां हिंगा पोल्युशन जाता. आतां पंचायत काप जाला रिसंटली पंचायता कापाक पंचायतान 1 लाख तांकां फंड दिला. आतां पंचायत मेंबर हे कोण आमी गांवचे ऑब्जेक्शन काडाय तांकां वचोन फंड हाडाय पंचायत काप म्हणून सांगून आनी हे बाट दिता कित्याक पंचायतान चल दिया म्हणून. आनी येश कोन हे वालें फेर्नांदीस म्हणटा तो डेप्युटी सरपंच एक्स डेप्युटी सरपंच तेणी काम केलो न्हय तो येयलो न्हू पंचायता मेंबर नाम दिल रे एश म्हूण. सो आमी आतां डिमांड केला पंचायत कापू नाकाय म्हळ्यार पंचायत कापू नाकाय फंड तुमी स्पोर्ट्स क्लबा दियाय आम प्रॉब्लेम ना बट पंचायत कापूंक नाकाय कित्याक पंचायत कापू तेतून एक चान्स पडा वचोन हाडूंक. दुसरें आतां आमगे गोवा कार्बन हितू पोल्युशन स्टार्ट जालां आमगे हांव एक अपील करता तुमच्यान. आतां क्रिसमसा आमगे स्वीट्स कोतले कोण खायनाका स्वीट्स कित्याक तितून कार्बन पडो आसतलो. घरपट्टी आणि व्यावसायिक कर वाडोवपाच्या विशया वेल्यान आयतारा जाल्ली मळकणीची ग्रामसभा बरीच तापली. थळाव्या लोकांक विश्वासात घेनासतना घरपट्टी वाडयल्या म्हणून थळाव्या लोकांचो आरोप. पंचायतीन घरपट्टेत केल्ली वाड उणी करची म्हणून थळाव्या लोकांनी मागणी केल्या. मलकर्णे पंचायतीन लोकांक विश्वासात घेनासतना घरपट्टी आणि व्यवसाय कर सपटीन वाडयला. या विशया वयल्यान आयतारा मलकर्णे पंचायतीची ग्रामसभा बरीच तापली. थळाव्या लोकांक विश्वासात घेनासतना पंचायतीन घरपट्टी 100 वयल्यान 700 रुपयाचेर व्हेल्या. दुसरे वटेन वेवसायीक करूय वाडयिल्ल्यान वेवसायिकूय चाळावले. घरपट्टेत वाड आमकां कशीच मान्य ना म्हूण थळाव्या लोकांनी सांगले. तेन्ना ही घरपट्टेत केल्ली वाड उणी करची म्हूण थळाव्या लोकांनी मागला. सगळ्यांची लायसन फीस आसा सगळ्यो फीस घेता गव्हर्मेंट आमचे कडेन म्हण आमकां खंय प्रोटेक्शन दिता गव्हर्मेंट. फाल्यां म्हाजो धंदो बंद पडलो जाल्यार म्हाका सरकार कितें दितलो. आनी तेतूर जर हो हावस ट्रेड टॅक्स कमर्शियल टॅक्स इतलो वाडलो आनी ट्रेड टॅक्स जाल्यार आमी करपाचें कितें हें इल्लेशें. तुवें कितें सजेस्ट केलां पंचायतीक? हांवें सजेस्ट केलें कितें म्हाकाय बी दिसता पंचायती इन्कम जाय ना न्ही गरीब पंचायत आमची 3000 लोकसंख्येची पंचायत तेणें एक 500 रुपया ट्रेड टॅक्स करचो दिसता न्ही आमकां म्हयन्याक न्ही वर्साचो 500 रुपया ट्रेड टॅक्स आनी तो जे 50 रुपया. आतां कितलो आशिल्लो पयलीं म्हाका आसलो 15 रुपया ट्रेड वर्सा आनी 140 रुपया हावस टॅक्स आसलो कमर्शियल हावस. तो एकदम 7-8 हजाराचेर 500 रुपया कर तोय 500 रुपया दोनी मेळून 1000 कर न्ही. आनी तेन्ना चलताले तितले सुद्दां धंद्याक चलना.
आनी सरकार आमकां खंय प्रोटेक्शन आता हेजेर कितें सांगलें पंचायती कितें पंचायतीन आतां 25 रुपया स्क्वेअर मिटर केला आणि ते दुकाना शॉपा प्रमाणे तो टॅक्स हे करता म्हटलं टॅक्स हाऊस टॅक्स आणि हो चडांत चड तेणी पंचायतीन डिसिजन करून म्हणजे लोक उबे येयल्ले ग्रामसभेक एक 4 ग्रामसभा जाल्यो. ते ग्रामसभेक तेणी मांडलो की 100 रुपया आणि 100 रुपया आणि 4 रुपया हेजे भितर तेणी ठरयल्लें. पण काही लोक ते गांवचे येयले ना ते ग्रामसभेक 4 ग्रामसभेक. ज्या दिसा टॅक्स तांकां चड जालो म्हणजे भरपा गेले त्या टायमार तांकां कळ्ळें की टॅक्स खूब वाडलो कडेन आसा म्हणजे 100 रुपया आसलो तो मनीस 500-600 रुपया भरपा लागलो. पयलीं कितलो टॅक्स आशिल्लो? पयलीं तो असो आसलो की एक घरा समज चिऱ्या घर आसा ताका एक 100 रुपया आसलो असो आसलो. आज तो कमी करून 700-800 रुपया जालो. म्हणून लोकांक मातशी एक चळवळ स्टार्ट जाली लोकांच्या भितर आनी आयज ग्रामसभेक म्हाका दिसता फर्स्ट टायम इतलो लोक येयलो लोक चाळवून आनी ग्रामसभेक लोकांनीच बोवाळ केलो आनी तितून भितर तेणी मागीर टॅक्स दिवपाचें हें केलें. घरपट्टी आणि व्यावसायिक कराक थळाव्या लोकांनी विरोध केल्ल्यान निमणे पंचायतींनी लोकांचे मागणे फुडें नमळायेची भूमिका घेत घरपट्टी आणि व्यावसायिक कर कांय प्रमाणात उणो केलो. टॅक्स वाडोवप हो काळाची गरज आसा आनी वाडयल्लो बी. लोक मातशे संभ्रमान उरले कारण फाटले 1 न्ही तर 5 ग्रामसभा जाल्यो. त्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न केलो पूण त्या वेळाचेर कोणाकच पावले ना लोक आनी लोकांक मदीं तो संभ्रम निर्माण जालो. आनी एज पर रेट जी आयज आमची रेट आसा म्हाका दिसता की गोंयभर सगळ्यांच्यान कमी रेट आसा. फाटली 10-15 वर्सां टॅक्स वाडयलो ना कारणान लोकांक ती अकस्मात चड दिसली. अदरवायज आयज जी आमची रेट ठरले कडेन आसा ती पर स्क्वेअर मिटर 80 रुपया मड आसतले 3 रुपया आनी RCC 5 रुपया. ते आमकां सांगपाक सुद्दां बरें दिसना. पयली रेट जी आमी ठरयल्ली ती 100 रुपया RCC आनी 4 रुपया मडार दवरली. ती आयज खंय तरी रिड्यूस करून 1-1 रुपया तेजे वयल्यान देंवयल्ले कडेन आसा आनी आयज सगळ्या सहमत्यान ते मानून घेतले कडेन आसा. पूण तरी आसतना हो टॅक्स जो आसा तो खूब कमीसो आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मलकर्णेच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकार. सांताक्रूज पंचायतीचे ग्रामसभेत आयतारा वेगळेच राजकारण पळोवपाक मेळ्ळें. कसल्या तरी भलत्याच विशयावेल्यान माफी मागूंक ना म्हणून ही ग्रामसभा ऐन वेळार रद्द केली. ग्रामसभा रद्द जावचे पयलीं बाजार संकुल पंचायत घर आनी हेर विशयांचेर चर्चा जाली. फाटले ग्रामसभेत सांताक्रूज ग्रामपंचायत वाठारांतल्या 2 जाणां मदीं वाद जाल्लो. ह्या वेळार एकल्यान दुसऱ्याक वायट उतरां वापरिल्ली. हे ग्रामसभेत ह्याच मुद्द्या वयल्यान लोक चाळवले. तशेंच त्या दोगांनी ग्रामसभेची माफी मागची म्हूण लोकांनी मागणी केली. ह्याच बोवाळांत ही ग्रामसभा रद्द जाली. क्वेश्चन घेतलेले न्हू क्वेश्चन घेतले भायर क्वेश्चन मारीत ना न्हू तेका आमी सांगना ना मानला म्हणजे ते आयकत ना न्हू ते आयकून हे आयकना कितें लोकांचो हेका लागून आतां बोबाव जालो झगडी जातले त्या खातीर आमी ती क्लोज केला म्हणजे आमी बंद केला. फुडें आमकां स्टॉप दवर हें नाका झगडी जाली हें जालें आयकोपाक तेका लागून आमी ओवर केला ती. तो तरी पॉयंट घालता जाल्यार तो आमी फुडले ग्रामसभेक कितें आतां डिसिजन घेतले आतां सांगूंक शकना कितें घेवन सायड कितें घेतले. फुडली ग्रामसभा तो घडी तो घालिना आतां तेणी सॉरी हाडना दुसऱ्या ग्रामसभेक कितें पॉयंट घालतले ते घेतले. आमी एजेंडार घेतलेले तेजे आतांय घेतलेले आमी तिचो भायर उडोवंक ना. दुसरे वटेन थळावी नागरीक एल्सा फर्नांडीस सांगता सांताक्रूज ग्रामसभेत सर्वसामान्य लोकांक उलोवपाक दिनात खंय. तिका खंय 3 खेपे उलोवपाकूच दिले ना. आयकात तिचे म्हणणे. थर्ड Gram Sabha in which my questions have not been taken. गेल्याय फावटी कितें तरी एक्सक्यूज केलोलो ग्राम सभा ओवर म्हटलेले. त्याय पयले फावटी कितें एक्सक्यूज केलोलो ग्राम सभा ओवर म्हटलेले. तिसऱ्या फावटी जाला क्वेश्चन घेवंक ना. क्वेश्चन इतलो इम्पॉर्टंट आसलो क्वेश्चन आसलो प्रोवाइड द डिटेल्स ऑफ हाव वॉट प्रोसिजर हॅज बीन फॉलोड टू इनक्रीज द हाऊस टॅक्स आनी हो गेल्याय ग्राम सभाक तो सेम क्वेश्चन आसलो घेवंक ना. सो आतां म्हाजोच क्वेश्चन जर आख्या गांवांक फायदो जाता हो गांवांक मातसो सुसेग जाता तोच क्वेश्चन जर ग्रामसभाक घेवपाचो ना आनी ना घेवपाक निमित्त करपाचें आहा. They are making an unreasonable, unjustified, undemocratic, unconstitutional, illegal decision. Because हांव सरपंचाक विचारतालें तुजें डिसिजन कितें पळय तें तूं म्हाका कंडिशनल क्वेश्चन विचारूंक दितलो ओ तूं म्हाका कंडिशन घालून सॉरी म्हणना जाल्यार तुजो क्वेश्चन घेवचो ना हें डिसिजन दितलो. पूण सरपंचान डिसिजन क्लॅरिफाय करचे पयलींच ग्रामसभा ओवर.
काँग्रेस पार्टीची पॉलिसी टू ट्रबल द विलेजर्स विथ टॅक्स 25,000 ट्रान्सफर ऑफ हाऊस टॅक्स आसा आणि सरपंच आमची सांताक्रुजाची इज पार्टी मेंबर ऑफ काँग्रेस. आता क्वेश्चन इज हे 25,000 हायेस्ट ट्रान्सफर ऑफ टॅक्स काँग्रेस पार्टीची पॉलिसी लोकांक त्रास करपाची. सेकंड क्वेश्चन, हिंगासोर प्रोसिजर फॉलो करिनासतना टॅक्स वाडयला सांताक्रुजाचो. इज इट द काँग्रेस पार्टी पॉलिसी दॅट प्रोसिजर ना, कायदो ना, ग्रामसभा ना, पंचायत राज ऍक्ट ना आणि आमकां जाय तेन्ना हाऊस टॅक्स वाडयतली आणि लोकांनी तो फारीक करूंक जाय कित्याक आमकां डेव्हलपमेंट जाय. तुका डायरेक्ट विचारूंक जायना तुमच्या डायरेक्ट हांवें लेटर बरयलां. आय हॅव पर्सनली रिटन लेटर वेन द ZP ऑफ Congress party has complained against me in the police station. I have written letter to the national president of Congress as well as the Goa state president. I have written. Reply yellow? Reply I personally met him. No reply. Because see, politics is a different game. We are not in part of politics. We are part of simple Gram Sabha. We are part of simple villagers. We are part of our simple sansar of tax, questions, development. आता पार्टी पॉलिटिक्स तर थिंगसर पळय सगळीं पेपरां केन्ना पळय करूंक जाय तितलीं केल्या पूण हांव तितून मॅड जावन तितून म्हाका खूब कामां आहा गांवची विच आर प्रायोरिटी. तुमकां जाय जाल्यार तुमी विचारा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आयज आदिनायक भगवान बिरसा मुंडांच्या रॅलीचो तिसरो दीस. गोंयांत बिरसा मुंडांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी तरणाटो राहुल गांवकर हांणी बिरसा मुंडाची वेशभूषा करून सरकारा कडेन केली. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचे जयंती निमतान राज्य सरकाराचे वतीन 5 दीस गोंयभर विशेष गौरव यात्रेचे आयोजन केला. आयज हे यात्रेचो तिसरो दीस. आयजूय हे गौरव यात्रेंत हजारांनी गोंयकारांनी वांटो घेतिल्लो. पळयात. गोंयांत बिरसा मुंडा हांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडा हांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी बिरसा मुंडा हांची वेशभूषा करून यात्रेंत वांटेकार जावपी राहुल गांवकर हाणें सरकारा कडेन मागणी केल्या. जाय युवकांनी आज कशें आसा थोडे युवक जे आसा ते कितें म्हणटा की आपल्याक कितें मेळटलें असो स्वार्थीपणां थोड्यांचे मनान जमलेले आसा की म्हाका कितें मेळटलें. बट त्या टायमार बिरसा मुंडान म्हाका कितें मेळटलें हेचो विचार करूना. तेणें समाजा खातीर समाजाचो तेणें विचार केलो आणि म्हणून तो लढलो, म्हणून तो मुखार पावलो. जर आज युवक अशेंच जर म्हाका कितें मेळटलें म्हाजे फायद्या खातीर जर कितें करपाक लागले जाल्यार आमी खंयच मुखार पावपाना. सगळ्यांनी एक जावपाक जाय आणि जे आमचे इश्यूज आसा जे कितें आसा ताचे खातीर सगळ्यांनी मेळून लढपाक जाय. म्हणून हो एक संदेश हांव ह्या माध्यमांतल्यान दिवपाक सोदतां. सरकारा कडेन एकूच म्हाजी मागणी की सरकारान गोंयांत बिरसा मुंडा एक आमचो मोठो वीर किंवा एक भगवान बिरसा मुंडा आमी म्हणटा ताका भगवान. आणि बाकीच्या स्टेटींनी सुद्धा मोठे मोठे भगवान बिरसा मुंडाचे स्टॅच्यू बांदलेले आसा आणि वेगळे वेगळे लायब्ररीज आसा तांकां भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिल्लें आसा. तशेंच म्हाका एक सरकाराक सांगपाक जाय, या भाजप सरकाराक सांगपाक जाय, डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगपाक जाय, भगवान बिरसा मुंडाचो एक स्टॅच्यू गोंयांत जावचो असो म्हाकाय दिसता. आणि भगवान बिरसा मुंडा हें नांव किंवा हो क्रांतिकारी 150 वर्सां फाटीं जाल्लें पूण आतांच हालींच ह्या एक 10 वर्सांत भगवान बिरसा मुंडाचें खंय तरी नांव येता. हे भाजप सरकारानूच केल्लें आसा. मोदीचो हें आसा की भगवान बिरसा मुंडा हो एक हिरो करचो. हे मोदीचेच स्वप्न आसा किंवा डॉक्टर प्रमोद सावंताचें. सो तशेंच ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां, मागपाक सोदतां की गोंयांतूय आमच्या भगवान बिरसा मुंडा चो एक स्टॅच्यू जावचो असो मागचो. तशेंच आमचे ST समाजा खातीर वेगळे वेगळे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम सेंटर्स हेंय जावचे आणि ताका नांव भगवान बिरसा मुंडाचें दिवचें किंवा वेगळे वेगळे कितें प्रकल्प जे जाता ताका भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिवचें अशें मागणी करता. म्हणजे हो पुतळो जो आसा खंयसर म्हणजे खंयच्या भागांत जावचो किंवा कितें आसा तशें कितें बीन म्हाजें स्वप्न आसा की प्रत्येक तालुक्यान जावचें. पण प्रत्येक तालुक्यान जावपाक खूब वेळ वयतलो. पूण प्रत्येक तालुक्यान पयलीं सुरवात
जर जातली जाल्यार पणजेच्यान सुरवात जावची अशी माझी एक इच्छा आसा किंवा मागणी आसा सरकाराक. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशन टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. हे घातली जाल्यार हें काडपाचें, तेल घालपाचें, वत घालपाचें. ही गाठ आसा पळय त्या गाठी लागून तेल रावता. जाल्यार पास जाता. ओके. खंय आसता गाठ ती? ही बी कडेन आसा. ही गाठ आसता न्ही? हाचे सगळं तेल सगळं जावन तेल हांगा दवरता. हें आपलो बुराक मारला पळय. ओके. अशीच निवड नाडप.
दिश्ट पडटा पळय सारकी हय गार्ड सारकी दिश्ट पडटा. बरोबर. आनी एक अशें मेळटा न्हू सगळें.
तुमचे नाव सांगा. माझे नाव केशव पाटील. हां पैंगीण हां कामणे गोवा. ओके. आणि आयज तुमच्या हांगा जी दिवजां जाता न्ही तेची कितें अशी खासियत आनी कित्याक ती फामाद आसा अशी? फामाद म्हणल्यार आमकां सारकें तेगे कांय खबर ना. जवळ जवळ म्हाका दिसता 400 वर्सां तरी जातली हें सगळें चालू आसा. जशें तेगे आमगेले जाणटेले करताले तशें ती पुरवण आमी तेगेली आमी आतां करता. एक हाजे फुडें आमचे भुरगे बी तशें करता आनी आतां जी तुमी दिवजां लायला ती पळयला कशें आसा भुरग्यांचे लायला लग्न जाता तांचे तेन्ना मागीर आकवार भुरग्याची नंतर मागीर ते सवाशिणी हे सगळे तीन तुगे खेर मारला विसर्जन हे जवळ जवळ तुगेले चालू आसता म्हाका दिसता 400 वर्स तरी जातले अंदाज आमचो. 400 वर्साची परंपरा आसपास जी तुमकां खबर आसा? खबर आसा म्हणल्यार कितें आमकां आज सांगतालो बायलो बापूय सांगतालो. जाल्यार त्या वेळाचेर ती कितले वर्स आशिल्ले ते आमी ती सारकें सांगपाक शकना. ओके. आनीक दुसरी गजाल म्हणल्यार ही तुगेली हांगा देव स्थापन जावपाक अशें आमकां जाणटेले सांगताले की हांगच्यान लोक आमगेले हांगा केप्यां गेले. केप्यां कुडतरी. ओके. जाल्यार ते आमचे हांगा देवाचे लोक आशिल्ले पळय त्या देवाक टच आशिल्ले आनी अजून आमी कुलदेव म्हणून तो मानता. तेन्ना आमगेले आज जी जात्रा थंय जाता पळय तशेंच आमचे लोक हांगाच्यान थंय गेले. कितें जालें
आमी वचचे पयले ताणें खंय पुजा केली म्हणजे आमगे लोकांक कितें जालें की कितें तरी केलें मात तशें आमी कमी पडलें काय कितें खंय तरी कमी पडलें काय आमकां थंय सोडलो अशें तरेची कितें वादावाद कितें तरी जावंक शकता आनी थंयच्यान ते येत ना ह्या गांव तुगेली ते नुवेली हें घातलें पळय ते तुगे तातूंत पेटून घेवन तुगे वात पेटून आयले आनी ताजे नंतर ते खंय तुगेले हांगा पावता पावता तुगेले उजवाड ते वात तुमी हांगाच दवरली आनी तेन्ना सावन तुगेले तो देव आमी तुगेलो आज तुगे स्थापन करता आज तुगे पारंपारीक ते चालू आसा आज आतां हाजे फुडें एक आमची जात्रा जाता ती शिगम्याची जात्रा शिगम्याची जात्रा म्हणल्यार तुगेले थंय दिसा ती तुगेले दिवजां माथ्या वयली आसता म्हणजे बाकी कडेन आसता पळय तशी आसता पळय आज जी जाता पळय ती दिवजां हांगा म्हाका दिसता गोंयांत खंय तरी ना खंयच ना अशें काय दिसता अशें एक हें आसा म्हणजे तुमचो हो पागी समाज न्ही समाज म्हणल्यार सगळे समाज पागी न्ही समाजा भितर कितें वेगळो करता म्हणजे थोडेच घराबे कशे म्हणजे एक सादारण 60-65 सुमार घरां आसा ह्या देवाची ओके बाकी समाज आसता बाकी देवाचे आसता सो मागीर कितली अशी जोडवी हांगा पेट्टा आयच्या दिसा आयच्या दिसा जवळ जवळ 30-33 अशी लागीं लागीं 40 आसतली आमचे यादीक म्हाजी यादीक तेन्ना हांव तुगे ल्हान शिकवलें म्हाका तुगे 17 दिवस पेटयली खबर 17 दिवजां 17 आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता मेंबर 63 मेंबर आसा आतां वाडल्या आनी म्हणल्यार 63 तुगे तुजी आसतली आनीक वाडटली सो तुमची ही अशे तरेची गोंयान म्हाका दिसता एकमेव तुमचे हांगा जाता आनी खंय जायना ओके आनी कितें अशें कार्यक्रम बी आयचे अशें दिसा आसता काय फक्त दिवजां आनी पुजा जाली हिशोब आतां हिशोब आनी पावले आसता च्या पाणी जशें शिवमान सांगलें पळय न्ही थंयच्यान दासरे दिसान येताले वात घेवन येयली देवाक पडयली ते आमकां ती ताणी सांगलां आनी जाणटेले तेका खंय म्हणटा आनी ते तशें आसतलें तें आनी अशें म्हणटा की फुडें की खंय आमी प्रसाद लायलो प्रसाद म्हणटात ती कॉल म्हणटात आमी प्रसाद म्हणटात तेजें म्हणलें की देवजां म्हण तेच करची पडटलें तुमकां म्हणून अशें सांगलें म्हणटा म्हणजे आयज तशें कित्याची सर ती आमी इंग्लिशीन कॅक्टस म्हणटात निवेलकांनी म्हणटात आनी ती युनीक नाच ती अशें जाल्यार खूब वर्सां जालीं न्ही हें वेगळें म्हणून आमकांच खबर नाशिल्लें अशें जालें न्ही सो आतां तुमकां कळ्ळें की हें कितें युनीक आहा म्हणून आनीक न्ही आमचें मूळ आमी थंय विसरून म्हणजे खूब आमकां खबर सुद्दां नाशिल्लें आमगे देवूळ थंय आहा म्हणून आज खूब लक्षांत आयलें आमी पयल्यो थंय आसा खंय सर तें केंप्यां कडेन गुडी पारोड्या मूळ आमी कुडतरचे थंयच्यान तें ब्रिटिशांच्या काळार भाटापाटीच्या काळार ते थंय आयले आनी आमगे कितें कुसांव घेवन ते मागीर हांगा पावले म्हणजे आमी मागीर ते थंय गेले आतां केन्ना आमी वर्सा एक पाटी पुजा खंय ती गुडी पारोड्या पावस पण बुट्टे पळय बट ते कुडतरी म्हणटा थंय अजून तुमचो देव आसा मूळ थंयच न्ही ल्हान आसा आतां पयलींच्या हितून ना पयलीं भव्य अशी म्हणटात पण ते तळी बी सगळें आसात आमचे लोक ती वचून येतात केन्नाय येस सो अशे तरेन हो तुमचो वार्षिक हें जाता म्हणजे खंयचेच जी एक धागोलो आहा पळय ते सोडले ना म्हणून नाल्ल सोडली ना खंयचे अशें ना कळ्ळें आमचीच ते या म्हणून पण आतां लोक वचपाक लागतात ओके ते आमकां खूब रेस्पेक्ट दितात थंय खंयतरी बी कमी आसता अशें म्हणजे देव सोडत आयला एक वेगळ्या सो हांगा जे आतां जाता न्ही दिवजां तेतून गोंयचेच लोक वांटेकार जाता काय तुमचे आनी खंय आमचीच खंय पावसान म्हणजे खंय खंय भाटापाटी वेळाचेर ते पावसान गेल्ले पळय ते त्या वटेन चुरले आमकांच खबर ना देव खंय आतां कळटा सोलत आयला न्हू अशें जालां तें आनी आमी कशें आसता आमी कितें आयले न्ही अशें आनी देवाक विचारतात आनी येतात आनी सगळें आयल्यार देव व्हडला तरी एक घरावो ही व्हडलो तो आमकां मेळटा वर्सां 2 फावटी मेळटा एक व्हडलें आमकां पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर।
पारुल युनिव्हर्सिटी वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे उपकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब स्किमांत पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप न्ही योग्य कारणांची जावपाक जाय आशिल्ली खोलायेन चवकशी, सांगता आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार. एस्कॉर्ट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चलपी शिनळकी वेवसायाचो पुलिसांनी केलो पर्दाफाश. उत्तर प्रदेशांतल्यान एकल्याक केली अटक. आठ दीस जाले वेडी साखळेचे लोक उदकाविणे. अधिकारी खणून खणून फॉल्ट सोदता, मात फॉल्ट मेळना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हणून वापरप थळावे उदास. उद्देगीक वसणुकेतल्या प्रदूषणाच्या विशयावेल्यान तापली सांज उजे आरियलची ग्रामसभा. तर घरपट्टी आणि व्यापार वेवसायीक कर वाडोवपाच्या विशयावेल्यान मळकणे जालो बोवाळ. मजगती सांताक्रूज ग्रामसभेत रंगले माफीनाम्याचे राजकारण. भगवान बिरसा मुंडा विशेष गौरव यात्रेक तिसरे दिसा उपाट प्रतिसाद. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडांचो गोंयांत एकूय पुतळो ना, तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर पुतळो उबारचो, तरणाट्यांची सरकारा कडेन मागणी. आणि बिरसान लांब पल्ल्याच्या हायपरसोनिक मिसायलची केली यशस्वी चाचणी. वेगवेगळे पेलट व्हरपा खातीर डिझायन केला मिसायल. 1,500 किलोमिटरा परस चड आसा रेंज. आता खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप योग्य न्ही. ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें आदले मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेघाट फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकार सांगता. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात आतां मेरेन अटक केल्ल्या दुबावितांचो राजकीय संबंध नाशिल्ल्याचे काल पुलिशेन सांगिल्ले. हेच फाटभुंयेर विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान सांगले, पुलिशेन कोणाकूच प्रमाणपत्र दिवचें न्हू. खरें म्हटल्यार ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशेंय ताचें म्हणणें. म्हाका दिसता पुलिसांनी असा एकदम सर्टिफिकेशन दिवपाक इतक्या लेवलीक वचूंक जायना आसलें, इतलें हांव म्हणी. अरे इन्व्हेस्टिगेट करा न्ही. तुम्ही सीएम आशिल्ले तेन्ना सर ते चलताले म्हटलें तेणी 2016तल्यान चलताले म्हटलें. काप आसतात ना कोणाची सांगपाक. हांव पॉलिटिकल लायफांतसून हांव हे घेता, निवृत्ती घेईन अशें कोणें दाखयलें आनी कोणें सांगलें जाल्यार प्रूफूय नाका. फक्त कॅन्डिडेटान येवन सांगचे येस यू हॅव डन दीस म्हणून. अटक केल्ल्या बायलांनी ह्या आदी कोणाक तरी सरकारी नोकऱ्यो दिल्याच आसतल्यो, नाजाल्यार इतले लोक तांचे म्हऱ्यान वचपाकूच शकनात अशें पार्सेकार सांगता. ह्या बायलांचे राजकीय संबंध असल्या शिवाय तांचेर कोण कसो विश्वास दवरपाक शकता अशें पार्सेकार विचारता. फोंडे तालुक्यांत ह्यो गजाली सगळ्यांत चड घडिल्ल्याचे पार्सेकाराचें म्हणणें. म्हाका सांग, येथे जे महिलांक धरली, ज्या महिलांचेर कंप्लेनी आयल्यो आणि धरली, ती कितें दुकानां घालून धरूंक बसूंक नासली. तांच्याकडे लोक वताले कारण त्या गांवांत तांच्यांनी आदी दिल्ल्यो कोणाक सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां जाल्ली म्हणून जावं शकताले न्ही रे. रासरोस जे जाले, एखाद्या महिले कडेन वचून लाखांनी दितात आणि कोटी जमतात. हाचो जो अर्थ तेणी सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां इन द पास्ट केल्यान. ते काय दुकान घालून बसूंक नासले न्ही, LIC एजंट बसतात तशे. म्हणजे ताणी ह्या मार्केटांत आपली विश्वासार्हता तयार केल्ली असो ताचो अर्थ जाता. ह्या माध्यमांतसून हाच्या पयलीं ह्या मार्केटांत ती स्थिर जाता आसतना ताणें आदी कोणाची केल्यान, खंय केल्यान ही काडणे आवश्यक आसा. आणि हे ज्यो महिला हिरोईनी ज्यो फुडें सरतात त्यो लागे मंत्र्याकडे लागीं असल्या शिवाय, सरकारा कडेन लागीं असल्या शिवाय कोण तांचेर विश्वास दवरचो ना. आणि खंय जाला, फोंडे ह्यो गोश्टी खूब जाल्यात. कारण फोंडे 4य मंत्री. आता कोणेय आरोप करचो ते काय हे ना. पूण म्हज्या वेळार केन्ना असलो आवाज जाल्लो, जास्तीत जास्त कशें एका मंत्र्यान आपले केले किंवा आमदाराचे केले काम अशें लेफ्टान. सर हेजेर जे खरे भुरगे असतात, शिकून आपले एग्जाम दिवपी भुरगे असतात तेंचेर अन्याय जाता रे. PDAचेर अन्याय जालो मरे. PDAचेर कितें सांगतलो समजले. अक्षम्य गुन्हो हो. सरकारचो खंयचोय गुन्हो हो सोशीन, पूण हो दी तरुणाचेर हो अन्याय जो जाला
आणि कोण रे ही बाई खंयच्यो ह्यो तांकां घेऊन जाला. दिस इज व्हेरी बॅड. कोणाच्या हातान पडले हे रिक्रुटमेंट कोणाच्या हातान पडले. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कॅश फॉर जॉब प्रकरणां दिसान दीस वाडत आसा. येल्ले दिसा नवी प्रकरणां सामकार येतात. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाच्या हायस ताकून लोकांची फटवणूक करपाच्या प्रकरणात आतां मेरेन 29 FIR दाखल जाल्यात, जाल्यार 33 जाणांक आतां मेरेन अटक केल्यात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात उत्तर गोंयांत आतां मेरेन 13 दुबावितांक अटक केल्या. दिवचल, आक्षे, पर्वरे, पोरणे गोंय, म्हापसा आणि कोलवाळ ह्या पुलीस स्टेशनांचेर आतां मेरेन 17 कागाळी नोंद जाल्यात. दुसरे वटेन दक्षिण गोंयांत आतां मेरेन 20 दुबावितांक अटक केल्या. अटक केल्ल्या मदीं 6 बायलो आणि 14 दादल्यांचो आस्पाव आसा. दक्षिणेत आतां मेरेन 12 कागाळी नोंद जाल्यात. अटक केल्ल्या दुबावितां कडल्यान 2 मिनी बशी, 12 4 चाकी तशेंच 4 स्कुटरी जप्त केल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आतां मेरेन अटक जाल्ल्या दुबावितांची नांवां अशीं: पुजा पुरुषोत्तम नायक, दीपश्री सावंत गावस, पुजा उर्फ प्रिया यादव, श्रुती प्रभुगांवकर, उमा पाटील, शिवम पाटील, रामेश्वर मांद्रेकार, मिथिल च्यारी, योगेश शेणवी कुंकळीकार, मोहम्मद सादिक शेख, प्रकाश राणे, पराग रायकार, गोविंद मांजरेकार, सूरज नाईक, सोनिया आचारी, विषया गावडे, संदीप परब, माणिकराव राणे, अजित सतरकार, सागर नाईक आणि प्रितेश च्यारी. आतां मेरेन नोंद जाल्ल्यो कागाळी: उत्तर गोंयांत दिवचले 5, आक्षे 4, पर्वरे 2, पोरणे गोंय 1, म्हापशें 1, कोलवाळ 1. दक्षिण गोंयांत वास्को 4, फोंडे 3, म्हाड्डोळ 2, काणकोणा 2, मडगांव 1. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चिनळकी वेवसाय चलोवपी टोळयेचो पर्दाफाश केला. हे प्रकरणात गोंयांत पुलिशेच्या गुन्यांव फाट्यान योगेश कुमार ह्या तिसऱ्या दुबाविताक उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केली. दुबावित दीपिका वर्मा .com ह्या नांवान वेबसायट चलयतालो. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान इलेक्ट्रॉनिक वस्तूय जप्त केल्यात. गोंयांत बेकायदेशीर शिनळकी वेवसाय चलतात हे आरोप जाताले आनी ह्याच फाटभुंयेचेर आयज क्रायम ब्रांचेन एक एस्कॉर्ट सर्वीस जी आसा ती बस्ट केल्ली आसा. आनीक हो जो एस्कॉर्ट सर्वीस आपली वेबसायट चलोवपी आसा तो गाजियाबाद UP हांगा रावपी. आनीक हेका जे गोंयचे क्रायम ब्रांच आसा त्या क्रायम ब्रांचान गाजियाबाद पुलिसांची मदत घेवन तेका अरेस्ट केल्लो आसा. आनीक तेका आतां गोंयान हाडून तेका कस्टडीन दवरलेलो आसा. जाल्यार हो जो अरेस्ट जावपी आसा तो योगेश कुमार तेजें नांव, वय 41 वर्सां. आनीक तेका आतां गोवा पुलिसाच्या कस्टडीन हाडून तेका दवरलेलो आसा. आनी त्याच बरोबर तेजे जे कॉम्प्युटर म्हणात, CPU म्हणात, जी तेजे इलेक्ट्रॉनिक गॅजेट्स जी आशिल्ली ती सगळी त्या बरोबर सीज केल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेसून गौरेश गांवकर. 8 दीस जाले आमच्या नळांक उदक ना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हणून वापरप? वेर्डी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस जाले उदकाच्या समस्येक तोंड दिवचें पडटा. अधिकारी खणून फॉल्ट सोदतात, मात फॉल्ट मेळना. थळावे उदास जाल्यात. वेर्डी साखळेच्या लोकांक फाटले 8 दीस उदकाची पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान लोकां मुखार व्हड समस्या निर्माण जाल्या. सध्या ह्या गांवांतल्यान घरांक टँकरांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी फॉल्ट सोदतात. जायत्या सुवातींनी खड्डे मारून पायपलायन तपासली, मात फॉल्ट मेळना. फॉल्ट मेळना जाल्यार ही उदकाची समस्या कशी सुट्टली असो प्रश्न लोकांक पडला. आदलो नगराध्यक्ष राजेश सावळ तशेंच समाज वावुरपी मिलिंद नायक हांणी ह्या विशयाचेर उजवाड घाला आनी बेगिनात बेगीन उदका पुरवण सुटसुटीत करची अशी मागणी केल्या. काही विषय विर्डी विलेज जे साखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक बिलोंग करता, हांगाचो स्थानीक आमदार PWD मिनिस्टरूय आहा, गोंयचो मुख्यमंत्री आहा. इतलें आसून आमकां लास्ट 8 दीस जाले उदकाचे सिच्युएशन्स फेस करचे पडटा. विर्डी ह्या गांवान गेले 8 दीस उदक ना. टँकरीन उदक सप्लाय करता, पण ते कितके पर्यंत लोकांक पावता हे एक प्रश्नचिन्ह आहा. दुसरो प्रश्नचिन्ह आहा की हें उदक कितले पर्यंत सेफ, तेजी सर्टिफिकेट कोण दितलो हो प्रश्न आसा. सांगपाचें म्हणजे जे लेबर्स PWDचे स्टाफ हांगा काम करता, म्हाका दिसता विड्डे गांवांत लास्ट तेंच्यांनी 8 दिसांक 10 ते 12 जाग्यार फोडलेलें आसा, पण तांकां सोल्युशन कांयच मेळना. वेगवेगळ्यो अफवास हांगा उडयल्ल्यो वयता की खंय बाटल्यो शिरताल्या कोणी आनी कितें केलां म्हणून, पण एक्चुअल सिच्युएशनान आयज जेन्ना आमी लायव्ह हांगा पळयलें तेन्ना आमच्या समोर पायप कट केले तेंच्यांनी चॅक करपाक, जाल्यार आमकां दिसून येयलें की हेतून प्युअरली
एअर बबल्स भायर सरल्या न की आनी कितेंच मेळूंक ना. प्लस आमी तेंच्या कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेतलेली लास्ट 8 दिसांक जितले कडेन तेंच्यांनी फोडलेले तांकां खंयच बाटली मेळिल्ली ना किंवा कितेंच मेळिल्लें ना ब्लॉकेज. म्हाका गव्हर्मेंटाक विचारपाचें आसा की आपालकायी जी वस्तू जीवनदायिनी म्हणून आसा, जी गरजेची वस्तू आहा तेका लागून सरकारा कडेन पयशे ना. हो सरकार फक्त इव्हेंटाचो आसा काय खरेंच लोकांचें सिच्युएशन फेस करपाक लागून हे उबे आसा? तशें जर आसा म्हणटा जाल्यार हे सिच्युएशन आयज अशें कित्याक? 8 दीस जाले हेजेर सोल्युशन ना आनी आज सुद्दां खंयचोच टेक्निकल पर्सन फ्रॉम द डिपार्टमेंट इज नॉट रेडी टू एक्सप्लेन. फाटल्या शेनवारच्यान विट्टे गांवाक उदक ना. हांवें एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून इंजिनियराक कॉल केलो ऑन संडे आनी ताका सांगलें की हांगासर उदक ना म्हणून. मंडे वचून हांवें ताका मेमोरंडम हो सबमीट केलो की विड्डे गांवाक आमचें उदक ना तेन्ना तुमी मातशें लक्ष दिवचें. तेजी कॉपी हांवें मुख्यमंत्र्याकू ऑफिशियल एड्रेसार धाडलेली आसा. एक्सपेक्टेड आसलें की 1-2 दिसांनी प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून, पूण आयज तब्बल 8 दीस जाल्लेले आसा. अजून पर्यंत उदकाचो प्रॉब्लेम जो आहा पळय तो सॉल्व जाल्लो ना किंवा तेजें सॉल्युशन केन्ना आमकां मेळटलें हें बीन आमकां खबर ना. आमकां एश्युरन्स कांयच ना की उदकाचो आमकां विड्डे गांवाक परत आहा तशें उदक केन्ना रेज्यूम जातलें. सद्या आमकां वॉटर टँकरांतल्यान उदक सप्लाय केल्लें वयता पूण तें बीन गॅरंटी ना की बाबा तेजें कोणी सर्टिफाय केला, तेजें टेस्टींग केला काय ना तें. सो होपफुली आमकां हें उदक रेज्यूम जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्री एज अ PWD मिनिस्टरूय आसा आनी ताका लागून आमी तेचे कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन जो उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा पळय तेणीन स्वता लक्ष घालून मातशें सॉल्व करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. उद्देगीक वस्तुकेतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदूषणाच्या विशयावेल्यान सांज उजेदी आर्यलची ग्रामसभा तापली. कारखान्यांतलो कोयर शेतात वचून प्रदूषण वाडिल्ल्यान ग्रामसभेत लोकांनी तिडक उक्तायली. ह्या कारखान्याक लागून प्रदूषण जावन लेगीत कांय पंच वांगडी ह्याच कारखान्यांत वचून खेळां आनी कार्यावळीं खातीर देणग्यो घेतात म्हणून लोकांनी ग्रामसभेत नदरेक हाडले. देखून ह्यो देणग्यो घेवप बंद करचे आनी ह्या कारखान्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी लोकांनी ग्रामसभेत केली. पंचायत हे आमी फांसीत आहे बट हो पॉयंट रेज जालो की आमचे पंचायत मेंबर जावन ज्यो कंपनी आमी ओपोज करताय तेंचे कडेन डोनेशन मागताय. सो हो एक बरो व्हडलो इश्यू जाला आमगेलो आनी एश करप न्ही. आमी ओपोज करताय आनी थिंगासून डोनेशन हाडप म्हणल्यार सारकें न्ही. सो हो एक आमगे टॉपीक जालो. प्लस आमचो गार्बेजीचो अजून आमी पंचायत पयशांचे आमी सगळे गार्बेज कलेक्शन करताय पण अजून फी लायली ना. सो हेज्या मुखार आमी ती एक फीज लावपाक एज अ युजर चार्जीस म्हणून आसा. जायते इलिगलिटीज जाता. आमची पोल्युशन चड आहा आनी पोल्युशन आमकां खंयचो डिपार्टमेंट सपोर्ट करना. लायक आमची सिहात कंपनी आसा ती आमची हिंगा इतलो वास येता. आमचो सगळो पंचायत डिस्टर्ब प्लस आमची इर्गोज आमकां लागीं आसा आनी आमची इस्कुलांय लागीं आसा. इतलेच आमचो वास येता आनी पोल्युशन बोर्ड आमकां कांयच ना म्हणून सांगता. सो हेजे आमी आमची डिपार्टमेंटान मातशी लक्ष घालपाक जाय. ग्रामसभाचें जाय डिस्कशन जालें जे म्हणजे प्रपोजल आसलें ते पास जालें कितें जालां तें. दुसरें जायते सर्वे नंबर 9 सर्वे नंबरान इलिगल एक्टिविटी स्टार्ट आहाय. आतां आमी पंचायता सांगितलं तेजेर एक पंचायता कडेन एक नोटीस बोर्ड घाल आनी तितून कित इलिगलिटी आहाय सो लोकांक कळटा तितून प्लॉट घेत जाल्यार बाबा आपण त्रासान पडो नाका म्हूण. सो हे सगळे डिस्प्ले करूंक लागले 9 सर्वे नंबर. एक सर्वे नंबर असो आहा ZP फंडाचेर रस्तो जाला आनी पंचायतांनी तेका रस्तो जाला म्हूण NOC दिलो आहा आनी थिंग ड्रेनेज आहलो म्हणून प्लॅनाचेर दाखयला. आतां थिंगा इन्स्पेक्शन चोवपाक गेले जाल्यार ड्रेनेज ना. सर्वे नंबर 36/1 आनी एडविन कारवालो हिंगा पयलो हें आहलो कोण म्हणटा तो सेक्रेटरी आहलो. सो तेगेले 3 फ्रॉड असो मेळ्ळो आहाय आमकां जे फ्रॉड एज पर TCP अप्रुवल बट TCP अप्रुवलू ना ते कडेन पयलोसून. जे आमी विलेजर ऑब्जेक्शन घाताय आतां गोवा कार्बन पोल्युशन कोता आमकां मागीर नुस्त्या फॅक्टरी स्क्रॅप यार्डां हिंगा पोल्युशन जाता. आतां पंचायत काप जाला रिसंटली. पंचायता कापाक पंचायतान 1 लाख तांकां फंड दिला. आतां पंचायत मेंबर हे कोण आमी गांवचे ऑब्जेक्शन काडाय तेंको वचोन फंड हाडाय पंचायत काप म्हणून सांगून आनी हे बाट दिता कित्याक पंचायतान चल दिया म्हणून. आनी एश कोन्न हें वालें फेर्नांदीस म्हणटा तो डेप्युटी सरपंच एक्स डेप्युटी सरपंच तेणी काम केलो न्हय तो येयलो न्हू पंचायता मेंबर नाम दिल रे एश म्हूण. सो आमी आतां डिमांड केला पंचायत कापू नाकाय म्हळ्यार पंचायत कापू नाकाय. फांड तुमी स्पोर्ट्स क्लबा दियाय आम प्रॉब्लेम ना बट पंचायत कापूंक नाकाय कित्याक पंचायत कापूक तेतून एक चान्स पडा वचोन हाडूंक
दुसरें आतां आमगे गोवा कारबार हितू पोल्युशन स्टार्ट जालां आमगे हांव एक अपील करता तुमच्यान आतां क्रिसमसाक आमगे स्वीट्स कोतले कोण खायनाका स्वीट्स त्या तितून कार्बन पडो आसतलो. घरपट्टी आनी वेवसायीक कर वाडोवपाच्या विशया वेल्यान आयतारा जाल्ली मळकणेची ग्रामसभा बरीच तापली. थळाव्या लोकांक विश्वासात घेनासतना घरपट्टी वाडयल्या म्हणून थळाव्या लोकांचो आरोप. पंचायतीन घरपट्टेत केल्ली वाड उणी करची म्हणून थळाव्या लोकांनी मागणी केल्या. मलकर्णे पंचायतीन लोकांक विश्वासात घेनासतना घरपट्टी आणि वेवसाय कर सपटीन वाडयला. ह्या विशया वयल्यान आयतारा मलकर्णे पंचायतीची ग्रामसभा बरीच तापली. थळाव्या लोकांक विश्वासात घेनासतना पंचायतीन घरपट्टी 100 वयल्यान 700 रुपयाचेर व्हेल्या. दुसरे वटेन वेवसायीक करूय वाडयिल्ल्यान वेवसायिकूय चाळावले. घरपट्टेत वाड आमकां कशीच मान्य ना म्हूण थळाव्या लोकांनी सांगले. तेन्ना ही घरपट्टेत केल्ली वाड उणी करची म्हूण थळाव्या लोकांनी मागला. सगळ्यांची लायसन्स फीस आसा सगळ्यो फीस घेता गव्हर्मेंट आमचे कडेन म्हण आमकां खंय प्रोटेक्शन दिता गव्हर्मेंट. फाल्यां म्हाजो धंदो बंद पडलो जाल्यार म्हाका सरकार कितें दितलो आनी तेतूर जर हो हावस ट्रेड टॅक्स कमर्शियल टॅक्स इतलो वाडलो आनी ट्रेड टॅक्स जाल्यार आमी करपाचें कितें हें इल्लेशें. तुम्ही किती सजेस्ट केला पंचायतीक? हांवें सजेस्ट केलें कितें म्हाकाय बी दिसता पंचायती इन्कम जाय ना न्ही गरीब पंचायत आमची 3000 लोकसंख्येची पंचायत तेणें एक 500 रुपया ट्रेड टॅक्स करचो दिसता न्ही आमकां म्हयन्याक न्ही वर्साचो 500 रुपया ट्रेड टॅक्स आनी तो जे 50 रुपया आता कितलो आशिल्लो पयलीं म्हाका आसलो 15 रुपया ट्रेड वर्सा आनी 140 रुपया हावस टॅक्स आसलो कमर्शियल हावस. तो एकदम 7-8 हजाराचेर 500 रुपया कर तोय 500 रुपया दोनी मेळून 1000 कर न्ही आनी तेन्ना चलताले तितले सुद्दां धंद्याक चलना आनी सरकार आमकां खंय प्रोटेक्शन. आता हेजेर कितें सांगलें पंचायती कितें पंचायतीन आतां 25 रुपया स्क्वेअर मिटर केला आनी ते दुकानां शॉपा प्रमाणे तो टॅक्स हें करता म्हटल्यार टॅक्स हावस टॅक्स आनी हो चडांत चड तेणी पंचायतीन डिसिजन कर म्हणजे लोक बी येयल्ले ग्रामसभेक एक 4 ग्रामसभा जाल्यो. ते ग्रामसभेक तेणी मांडलो की 100 रुपया आनी 100 रुपया आनी 4 रुपया हेजे भितर तेणी ठरयल्लें. पण काही लोक ते गांवचे येयले ना ते ग्रामसभेक 4 ग्रामसभेक. ज्या दिसा टॅक्स तांकां चड जालो म्हणजे भरपाक गेले त्या टायमार तांकां कळ्ळें की टॅक्स खूब वाडलो कडेन आसलो म्हणजे 100 रुपया आसलो तो मनीस 500-600 रुपया भरपाक लागलो. पयलीं कितलो टॅक्स आशिल्लो? पयलीं तो असो आसलो की एक घरा समज चिऱ्या घर आसा ताका एक 100 रुपया आसलो असो आसलो. आज तो कमीत कमी 700-800 रुपया जालो. म्हणून लोकांक मातशी एक चळवळ स्टार्ट जाली लोकांच्या भितर आनी आयज ग्रामसभेक म्हाका दिसता फर्स्ट टायम इतलो लोक येयलो लोक चाळवून आनी ग्रामसभेक लोकांनीच बोवाळ केलो आनी तितून भितर तेणें मागीर टॅक्स दिवपाचें हें केलें. घरपट्टी आणि व्यावसायिक कराक थळाव्या लोकांनी विरोध केल्ल्यान निमणे पंचायतीनूय लोकांचे मागणे फुडें नमळायेची भूमिका घेत घरपट्टी आणि व्यावसायिक कर कांय प्रमाणात उणो केलो. टॅक्स वाडोवप हो काळाची गरज आसा आनी वाडयल्लो बी. लोक मातशे संभ्रमान उरले कारण फाटले 1 न्ही तर 5 ग्रामसभा जाल्यो. त्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न केलो पूण त्या वेळाचेर कोणाकच पावले ना लोक आनी लोकांक मदीं तो संभ्रम निर्माण जालो. आनी एज पर रेट जी आयज आमची रेट आसा म्हाका दिसता की गोंयभर सगळ्यांच्यान कमी रेट आसा. फाटली 10-15 वर्सां टॅक्स वाडयलो ना कारणान लोकांक ती अकस्मात चड दिसली. अदरवायज आयज जी आमची रेट ठरले कडेन आसा ती पर स्क्वेअर मिटर 80 रुपया मड आसतले 3 रुपया आनी RCC 5 रुपया. ते आमकां सांगपाक सुद्दां बरें दिसना. पयली रेट जी आमी ठरयल्ली ती 6 रुपया RCC आनी 4 रुपया मडार दवरली. ती आयज खंय तरी रेड्यूस करून 1-1 रुपया तेजे वयल्यान दवरले कडेन आसा आनी आयज सगळ्या सहमत्यान ते मानून घेतले कडेन आसा. पूण तरी आसतना हो टॅक्स जो आसा तो खूब कमीसो आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मलकर्णेच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकार. सांताक्रूज पंचायतीचे ग्रामसभेत आयतारा वेगळेच राजकारण पळोवपाक मेळ्ळें. कसल्या तरी भलत्याच विशयावेल्यान माफी मागूंक ना म्हणून ही ग्रामसभा ऐन वेळार रद्द केली. ग्रामसभा रद्द जावचे पयलीं बाजार संकुल पंचायत घर आनी हेर विशयांचेर चर्चा जाली. फाटले ग्रामसभेत सांताक्रूज ग्रामपंचायत वाठारांतल्या 2 जाणां मदीं वाद जाल्लो. ह्या वेळार एकल्यान दुसऱ्याक वायट उतरां वापरिल्ली. हे ग्रामसभेत ह्याच मुद्द्या वयल्यान लोक चाळावले. तशेंच त्या दोगांनी ग्रामसभेची माफी मागची म्हूण लोकांनी मागणी केली. ह्याच बोवाळांत ही ग्रामसभा रद्द जाली.
आम्ही लोकांचं जीवन करून रेस केला क्वेश्चन घेतलेले न्हू क्वेश्चन घेतले एक्झिक्युटिव्ह तो भायर क्वेश्चन मारीत ना न्हू तेका आमी सांगला ना मारला म्हणजे ते आयकत ना न्हू ते आयकून हे आयकना कितें पळय लोकांचो हेका लागून आतां बोबाव जालो झगडी जातले त्या खातीर आमी ती क्लोज केला म्हणजे आमी बंद केला तेका फुडें आमकां स्टॉप करूं येनाका झगडी जाली हें जालें आयकोपाक तेका लागून आमी ओवर केला ती तो तरी पॉयंट घालता जाल्यार तो आमी फुडले विधानसभेक कितें आतां डिसिजन घेतले आतां सांगूंक शकना कितें घेवन कितें घेतले फुडली ते तो गुडी तो घालिना आता त्यांनी सॉरी ग्रामसभा पॉईंट आमी एजेंडार घेतलेले तेजे आतांय घेतलेले आमी तिचं भायर उडोवंक ना लोकांचे दुसरे वटेन थळावी नागरीक एल्सा फर्नांडीस सांगता सांताक्रूज ग्रामसभेत सर्वसामान्य लोकांक उलोवपाक दिनात खंय तिका खंय 3 खेपे उलोवपाकूच दिले ना ऐकात तिचे म्हणणे Third Gram Sabha in which my questions have not been taken. गेल्याय फावटी कितें तरी एक्सक्यूज केलेलो ग्राम सभा ओवर म्हटलेले त्याय पयले फावटी कितें एक्सक्यूज केलेलो ग्राम सभा ओवर म्हटलेले आनी तिसऱ्या फावटी जाला क्वेश्चन घेवंक ना क्वेश्चन इतलो इम्पॉर्टंट आसलो क्वेश्चन आसलो प्रोवायड द डिटेल्स ऑफ हाव वॉट प्रोसिजर हॅज बीन फॉलोड टू इनक्रीज द हाऊस टॅक्स आनी हो गेल्याय ग्राम सभाक तो सेम क्वेश्चन आसलो घेवंक ना सो आतां म्हाजोच क्वेश्चन जर आख्या गांवांक फायदो जाता हो गांवांक मातसो सुसेग जाता तोच क्वेश्चन जर ग्रामसभाक घेवपाचो ना आनी ना घेवपाक निमित्त करपाचें आहा दे आर मेकिंग अ अनरिजनेबल अनजस्टिफायड अनडेमोक्रेटीक अनकॉन्स्टिट्युशनल इल्लिगल डिसिजन बिकॉज हांव सरपंचाक विचारतालें तुजें डिसिजन कितें पळय तें तूं म्हाका कंडिशनल क्वेश्चन विचारूंक दितलो ओ तूं म्हाका कंडिशन घालून सॉरी म्हणना जाल्यार तुजो क्वेश्चन घेवचो ना हें डिसिजन दितलो पूण सरपंचान डिसिजन क्लॅरिफाय करच्या पयलींच ग्रामसभा ओवर काँग्रेस पार्टीची पॉलिसी टू ट्रबल द विलेजर्स विथ टॅक्स 25,000 ट्रान्सफर ऑफ हाऊस टॅक्स आसा आणि सरपंच आमची सांताक्रुजाची इज पार्टी मेंबर ऑफ काँग्रेस आता क्वेश्चन इज हे 25,000 हायेस्ट ट्रान्सफर ऑफ टॅक्स काँग्रेस पार्टीची पॉलिसी लोकांक त्रास करपाची सेकंड क्वेश्चन हिंगासर प्रोसिजर फॉलो करिनासतना टॅक्स वाडयला सांताक्रुजाचो इज इट द काँग्रेस पार्टी पॉलिसी दॅट प्रोसिजर ना कायदो ना ग्रामसभा ना पंचायत राज एक्ट ना आनी आमी आमकां जाय तेन्ना हाऊस टॅक्स वाडयतली आनी लोकांनी तो फारीक करूंक जाय कित्याक आमकां डेव्हलपमेंट जाय तुका डायरेक्ट विचारूंक जायना तुमच्या डायरेक्ट हांवें लेटर बरयलां आय हॅव पर्सनली रिटन लेटर वेन द ZP ऑफ Congress party has complained against me in the police station. I have written letter to the national president of Congress as well as the Goa state president. I have written. Reply no, I personally met him. No reply. Because see, politics is a different game. We are not in part of politics. We are part of simple Gram Sabha. We are part of simple villagers. We are part of our simple sansar of tax, questions, development. आता पार्टी पॉलिटिक्स तर थिंगसर पळय सगळीं पेपरां केन्ना पळय करूंक जाय तितलीं केल्या पूण हांव तितून मॅड जावन तितून म्हाका खूब कामां आहा गांवची विच आर प्रायोरिटी तुमकां जाय जाल्यार तुमी विचारा ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही आयज आदिनायक भगवान बिरसा मुंडांच्या रॅलीचो तिसरो दीस गोंयांत बिरसा मुंडांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी तरणाटो राहुल गांवकर हांणी बिरसा मुंडाची वेशभूषा करून सरकारा कडेन केली आदिनायक भगवान बिरसा मुंडा हांचे जयंती निमतान राज्य सरकाराचे वतीन 5 दीस गोंयभर विशेष गौरव यात्रेचे आयोजन केला आयज हे यात्रेचो तिसरो दीस आयजू हे गौरव यात्रेंत हजारांनी गोंयकारांनी वांटो घेतिल्लो पळयात
बिरसा मुंडा हांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडा हांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी बिरसा मुंडा हांची वेशभूषा करून यात्रेत वांटेकार जावपी राहुल गांवकर हाणें सरकारा कडेन मागणी केल्या. जाय युवकांनी आज कशें आसा थोडे युवक जे आसा ते कितें म्हणटा की आपल्याक कितें मेळटलें असो स्वार्थीपणा थोड्यांचे मनान जमलेले आसा की म्हाका कितें मेळटलें. बट त्या टायमार बिरसा मुंडान म्हाका कितें मेळटलें हेचो विचार करूं ना. तेणें समाजा खातीर समाजाचो तेणेन विचार केलो आनी म्हणून तो लढलो, म्हणून तो मुखार पावलो. जर आज युवक अशेंच जर म्हाका कितें मेळटलें म्हाजे फायद्या खातीर जर कितें करपाक लागले जाल्यार आमी खंयच मुखार पावपाना. सगळ्यांनी एक जावपाक जाय आनी जे आमचे इश्यूज आसा जे कितें आसा ताचे खातीर सगळ्यांनी मेळून लढपाक जाय. म्हणून हो एक संदेश हांव ह्या माध्यमांतल्यान दिवपाक सोदतां. सरकारा कडेन एकूच म्हाजी मागणी की सरकारान गोंयांत बिरसा मुंडा एक आमचो मोठो वीर किंवा एक भगवान बिरसा मुंडा आमी म्हणटा ताका भगवान. आनी बाकीच्या स्टेटींनी सुद्दां मोठे मोठे भगवान बिरसा मुंडाचे स्टॅच्यू बांदलेले आसा आनी वेगळे वेगळे लायब्ररीज आसा तांकां भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिल्लें आसा. तशेंच म्हाका एक सरकाराक सांगपाक जाय, ह्या भाजप सरकाराक सांगपाक जाय, डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगपाक जाय, भगवान बिरसा मुंडाचो एक स्टॅच्यू गोंयांत जावचो असो म्हाकाय दिसता. आनी भगवान बिरसा मुंडा हें नांव किंवा हो क्रांतिकारी 150 वर्सां फाटीं जाल्लें पूण आतांच हालींच ह्या एक 10 वर्सांक भगवान बिरसा मुंडाचें खंय तरी नांव येता. हें भाजप सरकारानूच केल्लें आसा. मोदीचो हें आसा की भगवान बिरसा मुंडा हो एक हिरो करचो हें मोदीचेंच स्वप्न आसा किंवा डॉक्टर प्रमोद सावंताचें. सो तशेंच ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां, मागपाक सोदतां की गोंयांतूय आमच्या भगवान बिरसा मुंडा चो एक स्टॅच्यू जावचो असो मागचो. तशेंच आमचे ST समाजा खातीर वेगळे वेगळे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम सेंटर्स हेंय जावचे आनी ताका नांव भगवान बिरसा मुंडाचें दिवचें किंवा वेगळे वेगळे कितें प्रकल्प जे जाता ताका भगवान बिरसा मुंडाचें नांव दिवचें अशें मागणी करता. म्हणजे हो पुतळो जो आसा खंयसर म्हणजे खंयच्या भागांत जावचो किंवा कितें आसा तशें कितें बीन म्हाजें स्वप्न आसा की प्रत्येक तालुक्यान जावचें. पण प्रत्येक तालुक्यान जावपाक खूब वेळ वयतलो. पूण प्रत्येक तालुक्यान पयलीं सुरवात जर जातली जाल्यार पणजेच्यान सुरवात जावची अशी माझी एक इच्छा आसा किंवा मागणी आसा सरकाराक. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस. आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप योग्य न्ही. ह्या प्रकरणांची खोलायेन चौकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें आदले मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेगाठ फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकार सांगता. कॅश फॉर जॉब प्रकरणां दिसान दीस वाडत आसात. आयिल्ले दिसा नवी नवी नांवां सामकार येतात. सरकारी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन लोकांची फटवणूक करपाच्या प्रकरणात आतां मेरेन 29 FIR दाखल जाल्यार 33 जाणांक आतां मेरेन अटक जाल्ली आसा. एस्कॉट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चिनळकी वेवसाय चलोवपी टोळयेचो पर्दाफाश केलो. हे प्रकरणात गोंय पुलिशेच्या गुन्यांव फाटल्यान योगेश कुमार ह्या तिसऱ्या दुबाविताक उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केली. दुबावीत दीपिकावर्मा.com ह्या नांवान वेबसायट चलयतालो. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान इलेक्ट्रॉनिक वस्तूय जप्त केल्यात. पिर्डी साखळेच्या लोकांक फाटल्या 8 दीस उदकाची पुरवण जावंक नाशिल्ल्यान लोकां मुखार व्हड समस्या निर्माण जाल्या. सध्या ह्या गांवांतल्या घरांक टँकरांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी फॉल्ट सोदतात. जायत्या सुवातींनी खड्डे मारून पायपलायन तपासली मात फॉल्ट मेळून मेळना. फॉल्ट मेळना जाल्यार ही उदकाची समस्या कशी सुट्टली असो प्रश्न लोकांक पडला. आदलो नगराध्यक्ष राजेश सावळ तशेंच समाज वावुरपी मिलिंद नायक हांणी ह्या विशयाचेर उजवाड घाला आनी बेगिनात बेगीन उदका पुरवण सुटसुटीत करची अशी मागणी केल्या. उद्देगीक वसणुकेंतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदुशणाच्या विशयावेल्यान सांज उजेदी आर्यलची ग्रामसभा तापली. कारखान्यांतलो कोयर शेतांत वचून प्रदूषण वाढिल्ल्यान ग्रामसभेत लोकांनी तिडक उक्तायली.
या कारखान्याक लागून प्रदूषण जावन लेगीत कांय पंचवांगडी ह्याच कारखान्यात वचून खेळ आणि कार्यावळीं खातीर देणग्यो घेतात म्हणून लोकांनी ग्रामसभेत नदरेक हाडले. देखून हे देणग्यो घेवप बंद करचे आणि कारखान्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी लोकांनी ग्रामसभेत केली. घरपट्टी आणि व्यावसायिक कर वाडोवपाच्या विशयावेल्यान आयतारा जाल्ली मळकणीची ग्रामसभा बरीच तापली. थळाव्या लोकांक विश्वासात घेनासतना घरपट्टी वाडयल्या म्हणून थळाव्या लोकांचो आरोप. पंचायतीन घरपट्टेत केल्ली वाड उणी करची म्हणून थळाव्या लोकांनी मागणी केल्या. सांताक्रूज पंचायतीचे ग्रामसभेत आयतारा वेगळेच राजकारण पळोवपाक मेळ्ळें. कसल्या तरी भलत्याच विशयावेल्यान माफी मागूंक ना म्हणून ही ग्रामसभा ऐन वेळार रद्द केली. ग्रामसभा रद्द जावचे पयलीं बाजार संकूल, पंचायत घर आनी हेर विशयांचेर चर्चा जाल्ली. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडांचे रॅलीचे तिसरे दिसाक उपरांत प्रतिसाद मेळ्ळो. गोंयांत बिरसा मुंडांचो एकूय पुतळो ना तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर बिरसा मुंडांचो पुतळो उबारचो अशी मागणी तरणाटो राहुल गांवकार हांणी बिरसा मुंडाची वेशभूषा करून सरकारा कडेन केली. तळगांवां केटीएम दुचाकीन पार्क केल्ल्या मोटारीक धपको दिलो. ह्या अपघातांत नेपाळचो क्लूम दर लामी हाका मरण आयलें जाल्यार तांच्या फाटल्यान बशिल्लो बिशाल भरती हाचेर जीएमसीत उपचार सुरू आसात. अपघात जाल्ले दोगूय जाण नात्यान मामा भाचो आशिल्ले आनी ते ताळगांवच्या सी क्लास बार अँड रेस्टॉरंटात कामाक आशिल्ले.
ओडिशाच्या दर्यादेगेर भारतान पयल्या लांब पल्ल्याच्या हायपरसॉनिक मिसायलाची यशस्वी चाचणी केली. हे हायपरसॉनिक मिसायल वेगवेगळे पेलोड व्हरपा खातीर डिझायन केला. ह्या मिसायलाची रेंज 1,500 किलोमिटरां परस चड आसा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. भारता खातीर हो एक इतिहासीक खीण आशिल्ल्याचें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी ट्वीट करीत म्हणलें. ह्या क्षेत्रांतूय तंत्रगिन्यानाची प्रगतशील वाटचाल करपा खातीर अशा तरेचे प्रयोग म्हत्वाचे आसात अशेंय तांणी आपल्या ट्विटांत म्हणलां. महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेक आतां कांय दीस उरिल्ल्यान प्रचार निमण्या पावण्यार पावला. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, प्रदेश भाजप अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे तशेंच गोंयचे हेर मंत्री महाराष्ट्रांत नेटान प्रचार करतना दिसतात. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी शेनवारा आनी आयतारा लातूर तशेंच पुण्याच्या विधानसभा मतदारसंघात प्रचार केलो. मुख्यमंत्री सावंत हे स्टार प्रचारक आशिल्ल्यान विविध वाठारांत म्हत्वाच्या घटकां कडेन संवाद सादपा सयत ते प्रचार सभा घेतात. संभाजीनगर, पुण्यात आनी उद्देजकां कडेन संवाद साधलो तशेंच वेरूळच्या ज्योतिर्लिंग श्री गणेश्वराचें दर्शन घेतलें.
गोंयभर कॅश फॉर जॉब प्रकरणात गाजतात. भाजप सरकार पयशे घेवन नोकरी दितात तेन्ना शिकिल्ल्या तरणाट्यांचें भवितव्य धोक्यांत आसा. तेन्ना ह्या प्रकरणाची उच्चस्तरीय समिती वरवीं चवकशी करची अशी मागणी उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन केल्या. पाच जून 2024 ह्या दिसाक संवसारीक पर्यावरण दिसा निमतान सुरवात केल्ल्या एक पेड माँ के नाम ह्या उपक्रमा अंतर्गत आयज मेरेन 1 अब्ज झाडां लावपाचो विक्रम पुराय जाला. वाडट्या ग्लोबल वॉर्मिंग तशेंच पर्यावरणाचेर जावपी हेर दुश्परिणामांक तोंड दिवपा खातीर झाडां लावपाची खूब गरज आसा. तेन्ना परत एक फावट 5 वर्सार भारत करपा खातीर सुरवात केल्ले हे मोहिमेक वांटेकार जावन दर एकल्यान हातभार लावचो असो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारला. फातर्पा पंचायत वाठारांतल्या वंटे गांवच्या 1/14 उतार्यांत बदल करून कोणे तरी ह्यो जमनी विकपाक काडल्यो. ह्यो जमनी तांच्या नांवार आसा तशें सांगून लेगीत तांकां काळखात दवरून हे जमनीच्या सर्वे नंबरांत केल्लो बदल तांकां कसोच मान्य ना. केंद्र सरकारान टोल कर संबंधी महत्वाचो निर्णय घेतला. ह्या निर्णयाचो फायदो लोकांक जातलो. केंद्रीय रस्तो आनी येरादारी मंत्रालयान टोल कर संबंधी नवे नेम जारी केल्यात. ते प्रमाण 20 किलोमीटर मेरेन टोल रस्ते वापरपी गाड्यांकारांक टोल भरचो पडचो ना. ते खातीर तांकां तांच्या गाडयेर ग्लोबल नॅव्हिगेशन सॅटेलायट सिस्टम जाय पडटली. हो नेम पुराय देशांत चालीक लायला. GNSS आशिल्ल्या गाडयांक ही सूट मेळटली. हॉटेल धनी विश्वजीत सिंग खून प्रकरणात उमेश लामाणी आणि दयाशंकर साहू या दोगा आरोप्यांक जल्मठेपेची ख्यास्त सुनायल्या. म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयान हो निवाडो दिला.
कोलवा मैदानाच्या सरभोवतणी घाल्ले फेन्सिंग फाटल्या पावसा सावन कोसळपाच्या मार्गार आसा. 3 म्हयने जाले मैदानाची फेन्सिंग मोडल्या. हे फेन्सिंग कोसळून कोणाक जिवीतहानी जावची न्हय म्हणून हे फेन्सिंग काडचे तशेंच मैदानाची सारकी देखरेख करची म्हणून खेळा प्राधिकरणाक आनी जिल्लोधिकाऱ्याक पत्र बरयिल्लेचे थळावी सरपंच सुजी फर्नांडीस हांणी सांगले. फिल्म निर्माता आशुतोष गोवारीकर यांची 2024 वर्षाच्या आंतरराष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया खातीर आंतरराष्ट्रीय ज्युरीचे अध्यक्ष म्हणून नेमणूक जाल्या. 20 ते 28 नोव्हेंबर मेरेन गोंयांत जावपी प्रतिश्ठीत चित्रपट महोत्सवा कडेन संबंदीत आशिल्ल्याचो भोवमान आपल्याक आसा अशें फिल्म निर्माते गोवारीकर हांणी सांगलें. सिनेमाचो काळा वांगडा सतत विकसीत जायत आसा आनी ही उत्क्रांती पळोवपाक फिल्म फेस्टिवला परस बरी सुवात ना अशें गोवारीकरान म्हणलां. 14 अकबर, लगान, स्वदेश ह्या चित्रपटांक लागून तांकां नामना मेळ्ळ्या. गोंयचो सोरो सवाय आनी सहज उपलब्ध आशिल्ल्यान आतां सोऱ्याची तस्करी लेगीत व्हड प्रमाणात जावपाक लागल्या. कर्नाटकाच्या मंगळूरू दक्षिण कन्नड भागातल्या वायट मार्गान सोऱ्याची तस्करी आनी सांठोवपाचें प्रकरण उक्ताडार आयलां. अबकारी विभागान मंगळूरच्या दक्षिण कन्नड भागातल्या कंबाला क्रॉस कोडियाबैल हांगा अबकारी खात्यान छापो घाल्लो. ह्या वेळार अधिकाऱ्यांनी 19.5 लिटर मिलिटरी स्टँडर्ड सोरो, 52.5 लिटराचो गोंयचो सोरो, 3 लिटर कर्नाटकात तयार जाल्लो सोरो तशेंच सुमार 3 लिटर फॉरेन ड्युटी फ्री सोरो, 21.5 लिटर गोंयांत तयार केल्ल्यो बियरी, 3 लिटर कर्नाटकाच्यो बियरी, 1.3 लिटर मिलिटरी स्टँडर्ड बियरी असो सोऱ्याचो सांठो जप्त केला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे ह्या म्हालाची किंमत सुमार 1.64 लाख रुपये इतली आसा. भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या कस्टमर केअर सेवेक फटीची बॉम्ब दवरिल्ल्याची धमकी आयली. बॉम्बाची धमकी दिवप्यान आपूण लष्कर ए तय्यब ह्या आतंकवादी गटाचो CEO आशिल्ल्याचें सांगलें. ह्या धमकेची म्हायती रोखडीच मुंबय पुलिसांक मेळटकीच तांणी RBIचे हे कार्यालय हाय अलर्टाचेर दवरले आनी तपासात ही फटीची धमकी आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयले. मुंबय पुलिसांनी कागाळ नोंद करून तपास चालू दवरला. आयुष्मान वाय वंदना कार्ड येवजण सुरू जाल्ल्याच्या 3 सप्तकां भितर 10 लाखां परस चड ज्येष्ठ नागरिकांनी नोंदणी केल्या. हातूंतल्या नोंदणी केल्ल्या ज्येष्ठ नागरिकांक मदीं वट्ट 4 लाख बायलांचो आस्पाव आसा. ह्या नोंदणी प्रक्रिये उपरांत 9 कोटी रुपयां परस चड मोलाचे उपचार सध्या सुरू जाल्यात. जाका लागून 70 वर्सां पिराय आनी वयले 1400 वयर बायलांसयत सुमार 4800 परस चड ज्येष्ठ नागरिकांक लाव जाला.
फाटल्या एका वर्सान सावार डेंग्यूचे दुयेंती सापडल्यात. आता ह्या सगळ्या फाटले कारण एका अभ्यासांतल्यान मुखार आयला. भारतातूय सावार डेंग्यू केशींची नोंद जाल्ली. ह्या वाडट्या डेंग्यू केसींचे मूळ कारण बदलते हवामान आशिल्ल्याच्या हार्वर्ड युनिव्हर्सिटीच्या संशोधनांतल्यान उक्ताडार आयला. काळजाचे दुयेंस आशिल्ली व्यक्ती खासा करून हवेच्या प्रदूषणाक तशेंच उण्या दर्जाच्या हवेक लागून जावपी परिणामाक बळी पडू शकता अशें अभ्यासांतल्यान मुखार आयला. हवेच्या प्रदूषणाक लागून काळजाचें दुयेंस, दमो तशेंच हेर श्वासोश्वासाची दुयेंसां आशिल्ल्यांक भरपूर प्रमाणात त्रास जावपाची शक्यताय आसा. तेन्ना शक्य त्यो अशा परिस्थितीत ह्या दुयेंतींनी स्वताची काळजी घेवपाची खर गरज आसा. नागरिकांचो आधार आणि पॅन कार्डांची माहिती लीक करपी वेबसायटी सरकारान ब्लॉक केल्यात. इलेक्ट्रॉनिक्स आणि माहिती तंत्रज्ञान मंत्रालयान ही संकेतथळां ब्लॉक केल्यात. आधार कायदो 2016च्या कलम 29 खाला आधार कार्डाची माहिती भौशीक प्रदर्शना खातीर उपलब्ध करून प्रतिबंधांचे उल्लंघन करपी संकेतथळां आड भारतीय युनिक आयडेंटिफिकेशन ऑथॉरिटीन कागाळ दाखल केल्या. संबंधित वेबसायटीच्या मालकांक गरजेचे बदल करून कृती करपाक सांगल्या. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक
लोक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब स्किमांत पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप न्ही योग्य कारणांची जावपाक जाय आशिल्ली खोलायेन चवकशी, सांगता आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार. एस्कॉर्ट वेबसायटी वरवीं गोंयांत चलपी शिनळकी वेवसायाचो पुलिसांनी केलो पर्दाफाश. उत्तर प्रदेशांतल्यान एकल्याक केली अटक. आठ दीस जाले वेडी साखळेचे लोक उदकाविणे. अधिकारी खणून खणून फॉल्ट सोदता, मात फॉल्ट मेळना. टँकरांतले उदक कितले दीस म्हणून वापरप थळावे उदास. उद्देगीक वसणुकेतल्या प्रदूषणाच्या विशयावेल्यान तापली सांज उजे आरियलची ग्रामसभा. तर घरपट्टी आणि व्यापार वेवसायिक कर वाडोवपाच्या विशयावेल्यान मळकणे जालो बोवाळ. मजगती सांताक्रूज ग्रामसभेत रंगले माफीनाम्याचे राजकारण. भगवान बिरसा मुंडा विशेष गौरव यात्रेक तिसरे दिसा उपाट प्रतिसाद. आदिनायक भगवान बिरसा मुंडांचो गोंयांत एकूय पुतळो ना, तेन्ना सरकारान एका वर्सा भितर पुतळो उबारचो, तरणाट्यांची सरकारा कडेन मागणी. आणि बिरसान लांब पल्ल्याच्या हायपरसोनिक मिसायलची केली यशस्वी चाचणी. वेगवेगळे पेलट व्हरपा खातीर डिझायन केला मिसायल. 1,500 किलोमिटरा परस चड आसा रेंज. आता खबर विस्तारान. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पुलिशेन प्रमाणपत्र दिवप योग्य न्ही. ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशें आदले मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेघाट फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकार सांगता. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात आतां मेरेन अटक केल्ल्या दुबावितांचो राजकीय संबंध नाशिल्ल्याचे काल पुलिशेन सांगिल्ले. हेच फाटभुंयेर विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान सांगले, पुलिशेन कोणाकूच प्रमाणपत्र दिवचें न्हू. खरें म्हटल्यार ह्या प्रकरणांची खोलायेन चवकशी जावपाक जाय आशिल्ली अशेंय ताचें म्हणणें. म्हाका दिसता पुलिसांनी असं एकदम सर्टिफिकेशन दिवपाक इतक्या लेवलीक वचूंक जायना आसलें, इतलें हांव म्हणी. अरे इन्व्हेस्टिगेट करा न्ही. तुम्ही सीएम आशिल्ले तेन्ना सर ते चलताले म्हटले तेणी 2016तल्यान चलताले म्हटलं. काप आसतात ना कोणाची सांगपाक. हांव पॉलिटिकल लायफांतसून हांव हे घेता, निवृत्ती घेईन अशें कोणें दाखयलें आनी कोणें सांगलें जाल्यार प्रूफूय नाका. फक्त कॅन्डिडेटान येवन सांगचे येस यू हॅव डन दीस म्हणून. अटक केल्ल्या बायलांनी ह्या आदी कोणाक तरी सरकारी नोकऱ्यो दिल्याच आसतल्यो, नाजाल्यार इतले लोक तांचे म्हऱ्यान वचपाकूच शकनात अशें पार्सेकार सांगता. ह्या बायलांचे राजकीय संबंध असल्या शिवाय तांचेर कोण कसो विश्वास दवरपाक शकता अशें पार्सेकार विचारता. फोंडे तालुक्यांत ह्यो गजाली सगळ्यांत चड घडिल्ल्याचे पार्सेकाराचें म्हणणें. म्हाका सांग, येथे जे महिलांक धरली, ज्या महिलांचेर कंप्लेनी आयल्यो आनी धरली, ती कितें दुकानां घालून धरूंक बसूंक नासली. तांच्या कडेन लोक वताले कारण त्या गांवांत तांच्यांनी आदी दिल्ल्यो कोणाक सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां जाल्ली म्हणून जावं शकताले रे. रासरोस जे जाले, एखाद्या महिले कडेन वचून लाखांनी दितात आणि कोटी जमतात. हाचो जो अर्थ तेणी सक्सेसफुली ही ऑपरेशनां इन द पास्ट केल्यान ते काय दुकान घालून बसूंक नासले न्ही, LIC एजंट बसतात तशे. म्हणजे ताणी ह्या मार्केटांत आपली विश्वासार्हता तयार केल्ली असो ताचो अर्थ जाता. ह्या माध्यमांतसून हाच्या पयलीं ह्या मार्केटांत ती स्थिर जाता आसतना ताणें आदी कोणाची केल्यान खंय केल्यान ही काडणे आवश्यक आसा. आणि हे ज्यो महिला हिरोईनी ज्यो फुडें सरतात त्यो लागे म्हणजे मंत्र्याकडे लागी असल्या शिवाय, सरकाराकडे लागी असल्या शिवाय कोण तांचेर विश्वास दवरचो ना. आणि खंय जाला, फोंडे ह्यो गोष्टी खूब जाल्यात. कारण फोंडे 4 मंत्री. आता कोणें आरोप करचो ते काय हे ना. पूण म्हज्या वेळार केन्ना असलो आवाज जाल्लो
जास्तीत जास्त कशें एका मंत्र्यान आपले केले किंवा आमदाराचे केले काम अशें लेफ्टान सर हेजेर जे खरे भुरगे असतात शिकून आपले एग्जाम दिवपी भुरगे असतात तेंचेर अन्याय न्हू जाता रे पीडीएचेर अन्याय जालो मरे पीडीएचेर कितें सांगतलो सर समजलें अक्षम्य गुन्हो हो सरकार